माननीय सभापती, Last minute. Yes. Speaker sir, जे calling attention, जे move केल्ले. आता आणि कोणाचा बोले कोण? बेंजी वेगस, बेंजी बाब. स्पेसिफिक काम अच्छे खूप वेळ ना करतो. स्पीकर सर, मंत्र्यान एक डिटेल्ड आन्सर दिल्ले हा. मंत्र्यान अशें म्हणलां की दिस इज अ कॉन्करंट लेजिस्लेशन. कॉन्करंट लेजिस्लेशन म्हणल्यार स्टेट आनी सेंट्रल लॉज बोथ हॅव इंटरेस्ट इन टू मेक लॉज, बिकॉज दिस इज अ इशू that pertains to people's social, religious, trade. आज अशें आहा की म्युजिका खातीर लोक आयले, एक रेस्टॉरंटान बसले, चड पयशे मोडले जाल्यार GST वाडटा, रेव्हेन्यू स्टेटीचो वाडटा आनी GDP वाडटा इकॉनॉमीची. म्युजीक जर रेस्ट्रिक्ट केलें जाल्यार केन्ना केन्ना पयशे कमी मोडूंक लागूंक शकता आनी ताजे खातीर GDPचेरूय इफेक्ट येवंक जाता. सो इट्स अ इकॉनॉमीक एस्पेक्ट ऑल्सो दॅट हॅज टू बी कन्सिडर्ड. स्पीकर सर, अशें जाल्लें आहा की ह्या मॅटरान हायकोर्ट इंटरव्हीन जाला बिकॉज ऑफ फ्यू वायलेटर्स हू आर हँड इन ग्लव विथ द ऑथॉरिटीज. थोड्या खातीर सगळ्यांक फटको बसला आनी फटको बसला तो असो की ह्या फेस्टीव सिजनान गोंयांत येवपाचे जे ट्युरिस्ट हे कमी जाले आनीक लोकांची लग्नां काजरां जीं आशिल्लीं काजरां बंद उडयलीं, काजरांक हॅरेसमेंट जालो. जे कोण काजरांचेर पोट भरतात, म्युजीक बँड तांचेर इफेक्ट जाले. सो म्हाका दिसता मंत्र्यान आपले रिप्लायान सगळे इश्यूज स्पेल आउट केल्ले आहा. आतां एकूच प्रॉब्लेम असो आहा, तुमी परते परते सांगतात की डिटेल्ड वचूं नाका म्हणून. सो हांव डिटेल्ड वचनासतना टू द पॉयंट विचारता. मंत्री फोनार उलयता, आयक आतां हो कॉन्करंट लिस्टान सेंट्रल आनी स्टेट सब्जेक्ट तुमी उलयतात डबल इंजीन सरकार. सो रिस्पॉन्सिबिलिटी जस्ट लायक म्हादय टू गेट युअर सेंट्रल गव्हर्मेंट टू कॉन्कर विथ युअर व्यूज हॅज टू बी ऑन द स्टेट गव्हर्मेंट बिकॉज यू ऑल हॅव क्लेम डबल इंजीन. सो सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमकां सिंपथेटिकली बेगीन कन्सिडर करूंक जाय आनी हें करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमचेरूच येता. स्पीकर सर, सरकाराक इज गव्हर्मेंट अवेर that occupancy of hotels has been affected because of a psychosis or media publicity that there is going to be no music post 10 o'clock. So sound ban म्हणून मिडियान जालो, ताजे खातीर हे एफेक्ट जाला म्हणून सरकाराक खबर आहा काय म्हणून. आनीक म्हजो आनी एक इशू आहा which I have spoken to the minister in private before, that there may be certain venues which have noise cancellation infrastructure. थंय बी तांकां हॅरेस जाता. So after erecting a venue which sees to it that there is no noise being created as a result of organizing of a party or a program in the venue, still they are harassed by the authorities. अशें बी सरकाराक is the government aware of this. स्पीकर सर, म्हाका एक हांगा सांगूंक जाय, हांव जेन्ना NDAचो पार्टनर आशिल्लो तेन्ना एकूच NDA मिटिंगेन हांव प्रेजेंट आहलो तेन्ना होच इशू हांवें थंय काडिल्लो आनी आमकां एक एक्झॅम्पशन दितात म्हळ्यार बिटवीन 10 to 12 जें आतां आसा 15 दिसांचें एक्झॅम्पशन आहा. हांवें थंय डिमांड केल्लो तें वाडोवपाचें आनी प्रधानमंत्र्याक हांवें सांगिल्लें की आमचें आतां वेडिंग डेस्टिनेशन जाल्लें आहा जें मंत्र्यान आपल्या रिप्लायान सायट केल्लें आहा. सो एक मनीस एक 4-5 कोटी रुपया मोडटा लग्नाक
आनी तो येवन स्टार्ट जावचे पयलीं 10 वरांचेर ताचें लग्न काजार बंद जाता. सो आय थिंक देर हॅज टू बी अ कॉम्प्रिहेन्सीव सोल्युशन and a coordination between different government departments to solve this issue. Different government departments, कित्याक नॉयज पोल्युशन म्हणटे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन येता, पुलीस म्हणटे सेपरेट जाता, कोण कंप्लेन दिता बंद उडयता. आनी एक ओवरऑल सोल्युशन म्हणटे अशें आसूंक शकता की हातून जर कांय आमकां झोन्स is not an answer. Suppose all these things are not going to be, the center is not going to be convinced by this, then we will have to go for arenas. जे नॉयज कॅन्सलेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर घालपा खातीर सरकारान तांकां परमिशनां दिवची पडटली, म्हळ्यार इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान दिवची पडटली ती, कित्याक नाजाल्यार ताका झोनिंगाचो परतो इश्यू येतलो. कित्याक मोस्ट ऑफ दीस वेडिंग हॉल्स डोंट कम अंडर दे आर अंडर ऑर्चर्ड झोनिंग इन द रिजनल प्लॅन. सो म्हाका दिसता दीस इज एज मच अ मॅटर ऑफ टुरिजम एज अ मॅटर ऑफ द स्टेट्स इकॉनॉमी, एज अ मॅटर ऑफ नॉयज. And I think this is a concern of the entire House. It is not only a concern by the opposition, but we fear that Goa as a destination, brand Goa, will get a beating. But at the same time, we are also concerned, Speaker sir, paper आयिल्ले आहा, outdoor parties continue unabated in Anjuna. म्हळ्यार हफ्ते घेवन आउटडोर पार्टी चालू आहा हे सरकाराच्यो. सो एक सायडीन जेन्ना आमी सांगतात हांगा की सावंड बॅना खातीर एक बरे भशेन काजरां कल्चरल फेस्टिविटीज जावपाक आमकां चान्स दिवचो म्हणून, वी आर ऑल्सो कन्सर्न दॅट पीपल इन द कोस्टल एरिया ऑफ नॉर्थ गोवा हॅव हॅड टू फेस रेव पार्टीज डे इन डे आउट पुलीस स्टेशनाचे ऑपोजीट. स्पीकर सर हांगा एक हें दिल्लें आहा पळय हेराल्ड न्यूजपेपर. Even when the loud music is banned after 10, loud music was full on Friday, Saturday and Sunday night, which continued till next morning till 9 a.m. Very loud trance parties opposite Anjuna police station, well full on, including other places. The police and the organizers of the parties are mocking the High Court orders. Even the Goa State Pollution Control Board and others assigned for monitoring are not there. This is total mockery, a local said. Speaker sir, आज अशें आहा ताका दोनूय एस्पेक्ट्स आहात. आमी म्हणनात की म्युजीक अशें कर की सगळे बरे लोक आहा तांकां हड्ड्यान जावन मरू म्हणून, अशें जावंक जायना तें. सो वील हॅव टू स्ट्रायक अ बॅलन्स एंड इट इज द गव्हर्नमेंट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी टू स्ट्रायक अ बॅलन्स इवन इफ द इश्यू इज इन द कॉन्करंट लिस्ट. इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. डबल इंजीन सरकार म्हणटा जाल्यार ते पयले इंजिनाक वचून कन्विन्स करा, जायना जाल्यार कदेल सोडा. स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टरान जें सांगलां ताका याद करपाक सोदतां की 2017 ताणें सांगलेलें, हेचोय प्रूफ आहा, हींच उतरां 2017 सांगलेलीं ताणें. आनी हे सेड दॅट वेडिंग पार्टीज स्टार्ट ओनली 9 PM and 10 PM. Organizers has Cabral added that he has placed his proposal before the tourism department which has to draft a bill. आणि त्यांना परत the state government should forward the new regulations to the central government seeking rectification. 2017 2012 स्पीकर सर, हेचोय 2012 स्पीकर सर, 2012 after a meeting with Manmohan Singh, late Parekar had said that there was a need to work around the current sound pollution norms which were even creating a problem for Catholic weddings in Goa. That traditional stretched till late night into the 2012 चे. तेन्ना मनमोहन सिंग आसलो, ताजे फाटल्यान 2017 सेम मिनिस्टर तेगेले इंजिनाक सांगतालो. आज 2023 ऑलरेडी म्युजीक बंद जाल्ल्या, तो परत आमकां आज हे पेपर दिवन सांगता साऊंड नॉर्म्स आनी हे सगळे सांगता. सो हे ट्रेंड जाल्ल्या हे सरकाराचें. सो हे फोटोवपाच्यो खबरो बऱ्या करा, तुमगे सरकार करा, तुमी सगळें करा. मनोहर पर्रेकरान सांगलेलें की स्पेशल टुरिजम झोन्स कॅन बी क्रिएटेड इन एरियाज वेर देर इज नो पोल्युशन, नो पॉप्युलेशन, रिलॅक्सेशन इन प्लेइंग म्युजीक कॅन बी गिवन इन दीज एरियाज. सो ह्यो गोश्ट्यो आतां सगळे सेम उलयता, पूण हेमकडे 2012 कांय जालें ना. म्हाका जाण जावपा जाय स्पीकर सर, फालसोन मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळीं वेडिंग्स मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी लागताय. फालसोन नोटिफिकेशन काडपा जाय. मुखायल मागीर गजाल तुगे दुसरें इंजीन व्हडलें इंजीन आहा तें कितें करता मागीर. ह्या वर्साक 52 फ्रायडेज आहाय, 52 सॅटर्डेज आहाय आनी संडे 53 आहाय. तो आयकना, तो फोनार आहा, सांग ताका आयक, आय एम एड्रेसिंग. सो एक नोटिफिकेशन काडपाक गरज आहा दॅट 157 days इन एडिशन, कित्याक ऑलरेडी आमदारांनी सांगल्या हिंगा मुगे कलिगान, म्युजीक इज बींग प्लेड इन अंजुना.
So that means laws are violated. So why to allow it to be violated? Make sure a notification comes now. Till the time you talk to your central, 157 days jata, Friday, Saturday, Sunday. Weddings, jatras, आणि religious की जी function आहा, त्यांक include करा with the approval of the appropriate authority, जाऊ तो collector. आणि हे notification काढा. So we are at least okay, no? आत carnival येवपा आहा, फेस्ता येवपा आहाय. So this I think the Goa state government can do and put this all these weekend under this banner till midnight at least we get a relaxation. Yes. Yeah. Elton Di Costa. Elton, तू बोलतो. Yes. Speaker sir, हो issue जो हा एक म्हाका दिसता it is a very serious issue. Our members have spoken. I would only like to add a few things, Speaker sir. This, apart from having जो एक disastrous effect आसता आमगेले tourismaचेर, आनी कित्याक हें जावपाक कारण हायकोर्टान कित्याक गोंय सरकाराक हें करपाक लायलें, कित्याक हे व्हडले प्लेयर पळय आहाय, सनबर्न जावं दुसरे जाय जे इव्हेंट जाताय, हांकां म्हाका दिसता हे सरकाराक एक संवय जाल्या. सनबर्न जायना मागीर सनबर्न जाता आनी बारीक लोकांक एक त्रास. जो मंत्री आहा, म्हाका दिसता आय हॅड सीन अ व्हिडिओ ऑफ हिम सेईंग दॅट CZMPचें म्हाका दिसता परमिशन आसूंक ना ड्युरींग दॅट इव्हेंट, ओ CRZचे. नाव स्पीकर सर, वी डोंट वॉन्ट टू पॉलिटिसायज दीस इश्यू. हो इश्यू बारीक लोकांक लागता, कित्याक काजार जेन्ना जाताय तेन्ना म्हाका दिसता अक्कल न्हवरो तरी हुशाल आसपा जाय. सारकें स्पीकर सर. आतां जात कितें, पयर हांव एक साऊथ करपाक गेल्लो. साऊथ करता आसतना न्हवरो कितें म्हणटा, अरे बाबा आपणा जेवपा जाय, भिवपाक गरज ना, आपणा जेवपा जाय. जो अक्कल आहा ती म्हणटा ना आपणा नाचपा जाय. मुखेलमंत्री म्हणटा भिवपाक गरज ना. आनी जेन्ना हांव मुखेलमंत्री भिवपाक गरज ना म्हणटा तितलो वेळ लोक आनी भिता. हेजेर सरकारान चिंतपाची गरज आसा. आज this issue pertains, jokes apart, this issue, Speaker sir, pertains to every one of us. आमी सगळे आमदार हिंगा आहाय. कोण कोणा राती फोन येता आसतले, मातशे पुलिसीन सांग रे, मातशे वाडोवपाक आनी कितें. When this government boasts of having double engine, to certain extent triple engine, why is this engines being derailed? If what Venzi has said, a minister said long ago that I was in another party. I went with the people's request. Jenna Manohar Parrikar allo, to Manmohan Singha bari कित्याक गेलो स्पीकर सर, कितें रिक्वेस्ट घेवन आतां कितें बरें जाता लोकांचें तेजेर आमी पॉलिटिक्स करपा न्हू. पूण एक हांव सांगपाक सोदतां, एंड I would ask the honorable minister, this solution has to come fast. Because जे तुगेले दुसरे एजन्सी आहे, एन्फोर्समेंट जे यो एजन्सी आहे, their hands have been greased. And Speaker sir, you need to find out, and the honorable minister needs to give us a deadline, because this is a very serious issue. Yes, so हेजेर सरकारान चिंतपाची गरज आसा. Yes. कन्करंट लिस्ट आनी हांवें म्हजे हेचे बरयल्लें. आतां जे शब्द बरयलेलो 1986, तेन्ना हांगा डबल इंजिनाचो सरकार आशिल्लो, पूण तो BJPचो डबल इंजिनाचो सरकार नाशिल्लो. आनी तेन्ना ताका कन्करंट लिस्टाचे जे असेंब्लीन बिलां जाल्लीं, कन्करंट म्हणल्यार दे हॅड पास्ड इन 1986 एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट एंड इट वॉज अलाउड. दॅट इज वाय इट्स कॉल्ड अ कन्करंट लिस्ट. नंबर 2, जो आमचो वेंजी बाब, ताका सदांच एलिगेशन करपाची संवय आहा. हांव जेन्ना 2017 जे हांवें स्टेटमेंट केल्लो तेन्ना हांव आमदार आशिल्लो, मंत्री नाशिल्लो. तें ताका सांगपा जाय. हांव मंत्री जालो 25/8/2018 आनी ते कंटेन्शन जो आमदार म्हूण तो आतां सांगता पळय, ते म्हजें कंटेन्शन आशिल्लें जेन्ना हांव आमदार आशिल्लो. ताका मातशें स्टडी मातशें डीप करपा जाय बिफोर मेकिंग एलिगेशन्स. तिसरें सर, स्पीकर सर, जे आमी म्हणटा पळय, आमचो कलीग असेंब्लीन आसा, ऑपोजिशन बेंचान आसा, आमचो सिनियर एडवोकेट कालूस बाब, ही इज अवेअर ऑफ द एंटायर इशू बिकॉज ही इज रिप्रेझेंटिंग those parties in the High Court, and every matter he is understanding what I am trying to say and put. And I am very sure that what I have put here in the statement on the Assembly's House
he must have gone through it. That is why he is not going to speak. Where it is very defined. आणि हे करपाक जाय आणि हे न्ही हांव करपाक सोदनासलो जेन्ना जावडेकर आशिल्लो पळय तेजो लेटर हांवें एक्चुअली घालूं ना तेन्ना हांवें पत्र बरयल्लें अनफॉर्च्युनेटली मागीर कोवीड येयलें आनी एंटायर एक्सरसायज वॉज डिस्ट्रप्टेड देन आमी इलेक्शन मोडाक गेले सो म्हाका वेंजीन सांगपाची गरज ना हांव कसो काम करपाक जाय तें म्हाका काम करपाची पद्दत म्हजी आसा आनी हांव काम करतलो ऑनरेबल CM आसा आमी ऑनरेबल CMचे खाली काम करून ते घेवपाचें कितें आसा आमी ऑलरेडी चालू केल्लें आसा आय हॅव अटॅच नोट्स ऑफ इन माय रिप्लाय ऑल्सो टू शो अ प्रूफ अँड आय विल सी दॅट वी विल फायंड सोल्युशन आतां दॅट इज वाय आय हॅव मेड अ रिक्वेस्ट टू द अनर्स गॅदरींग हियर म्हणजे आमचे असेंब्लीन आसा सगळे आमदार आसा तेंचे हॉलांनी तेंचे मतदारसंघान हॉलां आसा सो वी हॅव टू प्रूव दॅट वॉट वी आर सेईंग इज रायट ऑर रॉंग दॅट्स वाय आय हॅव मेड अ रिक्वेस्ट to them to tell the hall owners, open air venue, to install this, and we have put in the non-monitoring, High Court, and we have already placed this. So now there are two parts. One is the indoor hall. When it is an indoor hall, we are not monitoring. But there are sometimes in the indoor hall, on the pretext of indoor hall, there is music played outside, which we have to monitor. But indoor, the act is very defined. You can play music not 2, 3, 4, 5, 6 in the morning. There is nothing wrong in playing indoor. So somebody who is telling you that you have to stop music after such a time, which is indoor, is wrong. What we have given in High Court is saying that people where they are claiming indoor hall are playing outside, will monitoring. That is what the contention is. Next, what I am saying is, as a holistic view, tourism, we have regular beach weddings happening on the beaches of Goa, which is a government land. So we have already, myself and my counterpart Rohan Bab, along with Honorable CM Ami Vastale, wherever these CRZ lands are there, because they are all in CRZ area, and we will take special permissions where continuous weddings are happening on those things. As you have said, we will require places where we will have a structure, in the sense approved by the CRZ, if can be approved, where we will have permissions continuously, where you don't have to ask permission again and again. So we will look at that aspect and we will find some solution in government properties. Whereas some places where you have said, you have already spoken to Honorable CM, we will see how we can work out that, and Honorable CM will look into it. But चितपाची गरज आसा माझ्या लिडरला ऑपरेशन एक स्टेटमेंट केला भिवपाची गरज ना पण चितपाची गरज आसा सी आमी चितपाची गरज आसा ते आमकांय खबर आसा आमी गोंयकार आमची काजरां जाता आमची लग्न जाता आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीनी सगळे चालू आसता सो तुमचेच कॉन्स्टिट्युन्सी त्रास जाता अशें न्ही सगळ्याच्या मतदारसंघात त्रास जाता. And when it is being monitored by High Court, there are agencies which have been told directly they have to monitor it, and that is why it is being monitored. So that is why I am requesting you again on the floor of the House that tell all these open air venues which are there to put the sound meters along with the pollution control board people. They will tell you where to put exactly. Based on those parameters, we will go and we will get all this relaxed. Is what I can assure on behalf of Honorable Chief Minister and on behalf of this government that double engine circle will really work this time when it did not work in 1986 and when in 2000 also when the rules were framed there was a Sarkar which never went into the aspect of understanding what the rules were for the Goa, how it was serious, and subsequently from 2000 to 2022 things have gone bad to worse because of various other reasons where illegal sound is being played without permission and High Court is monitoring and gosti jata. So on behalf of Honorable CM and this government I can assure you that we are seriously looking into this issue and whatever best we can do we will do it, and I am sure that it will be done with the Honorable CM's guidance and guidance of the Honorable Minister for Environment, who is coming on 3rd and 4th to Goa for an international event organized by Goa Pollution Control Board. We have the Ramsar site chairman's visit of the entire country in Goa. So anybody is welcome to have, we can always meet Honorable Minister and guide it. There are no issues. Thank you. स्पीकर सर मंत्र्याक ओपोज करून उबो रावूं ना ताणें जेन्ना उलयलां ताणें CMाक ताणें रिफर केलां दोन भशेन सोल्युशन आसूंक जाय आनी हातूंत CM ऑल्सो नीड्स टू बी पार्ट ऑफ दीस सोल्युशन. एक म्हणल्यार की इफ यू आर गोइंग टू हॅव अ फॅसिलिटी बीच वेडिंगा खातीर ओ जी रिसॉर्ट्स चड करून आमी सावथ गोवाचे चिंततात कित्याक आतां मोपा जालां सावथ गोवा जर इफेक्ट जावपाक लागलें जाल्यार ती हॉटेलां बंद पडटलीं फाल्यां.
which is having a joint facility, not on government land. एक प्रायव्हेट मनीस फुडें सरता. आतां मिनिस्टरान सांगलें कितें की क्लोज डोरान आमकां पडूंक ना म्हूण. तशें ना तें. क्लोज डोरान पसून तुका सावंड जर भायर येता तूं तशें बंद उडयतलोच. Let us not be misinterpreted. The point is, what I am saying, tomorrow somebody wants to put up a facility. It may so happen that if the High Court doesn't listen to you, it's not in your hands. High Court जर आयकना मागीर कितें करतलो? So at least somebody should come forward, and the Chief Minister, who is the chairman of the Investment Promotion Board, should give an assurance की बाबा आपण करूंक दिता म्हणून. कित्याक ताजो झोनाचो इश्यू येतलो. Nobody is going to buy prime land and make it into a hall. आज फक्त तालिगांव कम्युनिटी सेंटरान लोक वतात. कित्याक वतात? कित्याक इट्स अ फॅसिलिटी दॅट इज एक्झिस्टिंग and others cannot afford to put such a facility because real estate prices have gone very high. So मनशांची काजरां आज स्पीकर सर कितें जालां, जे हॉल ओनर आहा पळय तेय इनवॉल्ड आहा पुलिसे बरोबर. ते कितें करतात, 10 वरांचेर बंद उडयता ते. तांकांय जाय हें बेगीन केल्लें. बँड आहा तेय खूश आहा की 4 वरां काम करपाचें आहा ते 2 वरांत तांकां पयशे मेळटा. But the couple which the honorable opposition leader is talking about, the couple curses the government, curses the hall owner, curses the band on the first day of their wedding. ते म्हणटा अरे हें कितें, आमी इतले पयशांक 2 वरां खातीर इतले काय म्हणून. सो म्हाका दिसता हाका एक सोल्युशन काडपाक चीफ मिनिस्टर ऑल्सो हॅज टू बी ऑन रिकॉर्ड विथ रिगार्ड टू परमिटींग infrastructure in the event you are not able to pass through the High Court and all these things. Speaker sir, विजयान जो इश्यू रेज केला तो इट इज नॉट ओनली फक्त म्हणजे गोंयकारांचीच लग्न अशें न्ही. बींग अ टुरिस्टीक डेस्टिनेशन वेडिंग्स जी गोंयांत जाता तांचो इश्यू जाला आनी ताका लागून थोडी डेस्टिनेशन वेडिंग्स जी आसा ती शिफ्टूय जावपाक लागल्या. शेवटी गोंयच्या इकॉनॉमीचो इश्यू आसा, गोंयच्या टुरिजमाचो इश्यू आसा आनी विशेश करून नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा अशें म्हणून न्ही तर जेंकां अशा पद्दतीचे जर हाच्या खातीर स्पेशल जर वेन्यू क्रिएट करपाक जाय आसत जाल्यार इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डाच्यान परमिशन दिवपाकूय काय हरकत ना. इन द इंट्रस्ट ऑफ द गोवा, इन द इंट्रस्ट ऑफ द टुरिजम, डेस्टिनेशन वेडिंग आजुनूय वाडपाक जाय. म्हाका दिसता खूब लोक प्रिफर करतात गोंयांत येवन. हांव 2 दिसां पयलीं हांव वेडिंगा खातीर गेल्लो. पयला धांक सगळें बंद करूनच ऑलरेडी एका हॉटेलांत गेल्लो. धांकूच तेंच्यांनी सगळें बंद केलां. तेंच्यांनी म्हाजे कडेन खंतय व्यक्त केली. नाल्यार धांकूच बंद जाल्यार आमकां लग्न कशेंय दिसना. लोक पयलीं 12-1 पर्यंत चलताले ते. लोकांनी शेवटी लोक इतके पयशे स्पेंड करता तेन्ना तांकां त्या पद्दतीत एन्जॉय करपाकूय मेळना. म्हणून म्हाका दिसता डेफिनेटली कोणाक जर विचार आसत जाल्यार आमी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डाच्यान अशा पद्दतीत वेन्यू रेडी करपा खातीर कंबायन येवन जर कोण करता आसत जाल्यार इवन दो द कन्वर्जन आमी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डाच्यान कन्सिडर करपाक जाता. We are talking about long-term solution, immediate solution. हे फ्रायडे सॅटर्डे जोरी तरी म्युझिक चालू जावपा जाय. स्पीकर जाल्यार नोटिफिकेशन काडपा जाय न्ही की रिलॅक्सेशन दिवपाक. लिगली सोल्युशन कितें काडपाक जाय तेजेर म्हाका दिसता मिनिस्टर एनवायरमेंट आमचो इन डिटेलान उलयला. वॉट एवर पॉसिबल तेवटेंतल्यान एडवोकेट काल्लूस बाबाक डिटेलान ही केसूय खबर आसा. I think that is long-term solution. What we are saying, आता फ्रायडे जर तर म्युझिका रिलॅक्सेशन दिवपा जाय, you come up with a notification की 157 days are been exempted till midnight. एक that is within your government, state government. State government. 157 days नी speaker sir. It is only 15 days or. So that is what I'm telling you. You bring in an amendment to that. 15 days in a year. It's not 157 days. Yes. 15 days every year आम्ही जानेवारीन काढतात ते आता असेंब्ली जाऊन काढताले स्पीकर सर. Yes. खंयचे दीस आसा ते. प्रवीण शेठ. कित्याक जरा ते मातशें ताका विचारल्यार तुका सारकें कळटलें आसलें. दोतोराक. तें जालें तें आतां लॉंग टर्म सोल्युशन जालें ना. कित्याक जालें तें बरें आहा. सी this is we are not here to एंड जालें तें जालें. पूण सगळीं काजारां 10 वरांचेर बंद. जोरी तर एक रिलॅक्सेशन दिलें काजारांक आनी हेका देन वी कॅन स्टील गो अहेड. ते मागीर पळया कोर्टांतले सद्या नोटिफिकेशन काडून वीकेंड जरी तरी टिल मिडनाईट नोटिफिकेशन दिलें. पयली विषय क्लियर जालो म्हणजे वदळच्यान उलयता आसतना बी विषय कितें जाला निलेशान सारकें सांगूंक ना म्हाका दिसता ते. कोणी बंद उडयलें पळय न्ही हें पयलीं सारकें जावपाक जाय. 10 पर्यंत बंद आमी उडोवंक ना. कोण कोर्टांत गेलो, कोण एडवोकेट आशिल्लो हे सारकें लोकांक कळोनी मरे एकदां ते सांग मरे.
कोणी पण उडयले ते जावन Speaker, एक sir, कळोनी. Speaker, sir, that is part of his legal duty. I am not saying that. Speaker, अरे sir, he is खूप जाण वता. Chief Minister. No, please, Speaker, sir. Speaker, sir, That is part he is of not, his he legal is not duty. Speaker, sir. He is not saying. I never said that. What Honorable CM What said. I said, he whoever is saying gone is his Honorable, legal what duty. Honorable CM says that the issue is not everybody feels that it's the government who has closed this. No, but and we have not taken Speaker, anybody's name. Speaker, sir, We he have not has taken done anybody's that name. to his, about with his client. has not taken That anybody's is name, his Speaker, legal sir. duty. You cannot raise Opposition that. leader. Yuribab, आता काळमध्ये आहे. Yuribab, पहिली विचार Yuribab बसून घे, Where is the question of that? बसून घे, बसून घे. No, Speaker, sir, he wants to. माझे त्यागेले yes. clarification. One small clarification. The law is a central law. Yeah, very good. And that central law has been enforced by the High Court. Yes, correct. That is what it is. Government. It is not Kon Gyala and Kon. This is central law made in 2000. Yes. So that is being enforced. Speaker, sir, no, Speaker, sir, clarify clarify See, करूया. what honorable colleague is saying, Amsa Kalus Babu, is absolutely correct. This law is there from 2000. And unfortunately, things were going on and on for all this period. After 22 Unfortunately, now the High Court is monitoring, and that is why it is being monitored in such a way that the government is not closing. It is being monitored, and we are finding a solution. Immediate solution cannot be found by the state. Then आम्ही केन्ना काढपाचे, Speaker, sir. हेणे सांगपाची गरज नासली आमकां. पण issue आसा, we are discussing, we will find a solution. 22 years कोण येऊंक ना. Praveen Jet. सांगलं मरे government करून ना. Yes. of devotees, people, wherein most of the Hindu religious temples, Devasthan, consists of bodies of members called Mahajans, crop up dispute internally, thereby dictating their rights on the ancient traditional deities, resulting the traditional celebration of festival, Utsav, being interrupted and administrator acting within the power under Article 70 of Devasthan Regulation Act are not able to resolve or celebrate this annual deities festival, Utsav, of Devasthan, resulting in communal disharmony, resentiment and hurting of religious sentiments of the devotees for not getting darshan or blessings, and disappointment and frustration prevails in the villages. The steps government will take to empower the administrator to act in this matter. Revenue Minister. Speaker, sir. Devasthan regulation was enacted in 1933, regulating the affairs of Mahajans and the Devasthans. The administrators, Mamladars of talukas exercise control and superintendence over registered Devasthans within its jurisdictions. The Mamladar has to watch over the execution of the regulation, bylaws, and strict discharge of duties by the subordinates. There are instances of infight among the Mahajans over the administration of Devasthan, more particularly financial matters. Instances have also come to notice of the government that there are litigations between Mahajans and other community members in respect of claiming rights as Mahajans in respect of temple Devasthan, which creates disturbance of peace resulting in law and order situation during celebration of religious festivals such as Jatra and others. In North Goa district, especially Sri Maya Kelbai Panchayatan Devasthan Mayam Bicholin, Goa, and Sri Ravalnath Devasthan, Velos, and Sri Ajoba Devasthan in Satari Taluka are the instances where ongoing disputes among the Mahajan has created disturbance for celebration of religious activities. Due to these kind of disturbance, the sentiments of the devotees who have faith and devotion towards their deities have been hurt. Though time and again, the administrators instruct the managing committee of the Devalaya to be cautious and diligent in ensuring celebration of religious activities in peaceful manners. However, due to lack of cooperation from the Mahajan, administrators become helpless and are left with no option than to take police assistance to maintain law and order situation and safety of the devotees. Sometimes religious activities are also stopped considering safety of temple property, devotees, and law and order. The disputes which are raised are civil in nature and are required to be decided by
competent civil courts. However, government will examine and explore the possibilities of instructing district magistrate Mamladar to appoint receivers to conduct religious festivities, wherever there is dispute raised by concerned Mahajan over celebration of religious festivities until the same are decided by civil court. Government will further explore if any amendments are required in this regards to Devastan regulations. Speaker sir, दोन ग्रुप जे महाजनांचे असता ते त्याच वेळाचेर जेन्ना फेस्टिवल जावपाचे असता त्याच वेळाचेर तेंच्यांनी ते कॉरल्स उद्भवता आनी एडमिनिस्ट्रेटर जो असता तो फक्त लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपाचें तो तितलें काम करता. वेरेज जे सगळे भावीक भक्त असता त्यांचो हेतू कितें असता की हे फंक्शन बरे भशेन जावपाक जाय, पण ते महाजनांक ते पडलेले नासता. हे लोकांची धार्मीक जे भावना घेवन येतात लोक तेंचे थंयसर खच्चीकरण जाता. म्हणून कायद्यान असो एक तरतूद जावपाक जाय की एडमिनिस्ट्रेटराक इतलो पावर दिवपाक जाय की कशाच पद्दतीन तो उत्सव थंयसर बंद जावपाक जायना. अशें एक सरकारान एक ठोस कायदो किंवा इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय जेणे करून खंयचोच उत्सव झगड्या लोकांची जर आसा जाल्यार ते तेंच्यांनी इन द कोर्ट ऑफ लॉ झगडो न्ही, पण उत्सव खंय तरी थांबोंक जायना ही काळजी घेवन सरकारान एक नवो अमेंडमेंट हाडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर. Speaker, sir, there is a recent judgment as far as the administrative tribunal is concerned, where they said that Mamladar has no power in relation to religious duties. Now, looking at this, I think there needs to be some amendments to this act, and we are looking forward to get amendment to the act in the next assembly session. Okay. Yes. स्पीकर सर, हे अशे वेगवेगळ्या जाग्यांचेर अशें घडत आसता आनी आमच्या हिंदू रिलिजियस टेंपल जी आसा गोंयान खुबश्यो अशे घटना घडटा ज्या जाग्यार लास्ट लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपाक लागून खूब भागदौड जाता आनी एडमिनिस्ट्रेटर आपलो पावर यूज करून ते फक्त उत्सव बंद करपाचें काम करता. वेरेज हे उत्सव चालू दवरपाक जाय म्हणून सरकारा कडेन हांव विनंती करता, सभाघरा कडेन विनंती करता की असो ह्या कायद्यान अमेंडमेंट हाडचें आनी हे उत्सव चालू दवरचे. Speaker, sir, I assure the honourable member that we will get amendment to the act as far as the activities to be continued. Yes. Okay. 2022-23 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्याचे सादरीकरण पासाभास आणि मतदान दुसरी बॅच. 2022-23 वर्साच्यो अनुदानित मागण्यो पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मुख्यमंत्री CM. Sir, on the recommendation of the Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 2022-23 second batch. आता आम्ही 2022-23 वर्षाचे अनुदान Speaker sir, I know it is a custom for you all to give this supplementary grants booklet at the last minute, but Speaker sir, I feel that this has to change. I know it is a custom, but Speaker sir, आमकां हिंग शिंकोन कितें मांडपाक जाय. A last minute आमकां हें दिता. I know over the years you all have done it and this needs to change. Speaker sir, this system needs to change. आमी हिंगा शिंकोन कितें उलोवपा येले. Last minute a supply question you kindly act. Yes. Yes, a custom Speaker sir. Place करता तेन्ना it has to be given. जैसे bill जो normally तुम्ही देता. You place it a little before, no? Last, just you can do it. Why, if you can curtail the assembly session and do all these things, why not this? No, that issue is not about that. See, issue is when the supplementary demands are placed before the House, that is the time the booklet is placed. Yes. आता आम्ही 2022-23 वर्षांच्या अनुदानित पुरवणी मागण्यो घेऊया. वाचपाक दी म्हणटा तो. म्हणटा वाचपाक आपल्याक चान्स दिवचो. सो इन अ वे ही इज नॉट रॉंग. प्रॅक्टीस जर आसा जाल्यार प्रॅक्टीस चेंज कर. You are good at suspending laws. What he is saying is right. Suspend the law and give it. Speaker sir, it is a suspension of rules, not laws. I want to tell him. Because sir, this is a matter of procedure. It is a procedure which can be adopted by the House through a resolution which is unanimous. He didn't say that. Okay. No, it can. Yes.
Minister. Yes, I request to move for leave to introduce the bill number 1 of 2023, the Goa Appropriation Bill 2021. Sorry. Yes. Ajir uloche. Presentation. Present. Presentation. मुख्यमंत्र्यांनी जाब दिवचे हाचेर. Present केले न्ही. आता येस आता हांव 2022-23 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच सभागृहाच्या मतदानात खाती घालता. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणच्यो, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणच्यो. प्रश्न असो आसा, सभागृहांत सादर केल्ल्यो 2022-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मंजूर जाल्यो. मंजूर करच्यो. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. 2022-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो दुसऱ्यो बॅच मान्य जाल्या. येस, मान्य जाल्या. 2022-23 फुडलें खंय न्ही. Now introducing. Introduce करतात. आता introduce करतात. आता उलय. स्पीकर सर, एक मिनिट. आता मुख्यमंत्री गोंय विनियोग विधेयक क्रमांक 5 2023 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce the bill number 1 of 2023, the Goa Appropriation Bill 2021. Yes. स्पीकर सर, एक मिनिट. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. सर, हय सर. येस, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. चीफ मिनिस्टर. Sir, I request to introduce the bill. गोंय विनियोग विधेयक 2023 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 1 of 2023, the Goa Appropriation Bill 2021, can be taken into consideration. स्पीकर सर, एक मिनिट. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. येस. Speaker sir, on one side the government is asking for the appropriation of grants. In reality, Speaker sir, you don't have money. The liability on each Goan, Speaker sir, is almost 1.75 lakhs. What are you doing, Speaker sir? Just asking for grants. You issued a circular, Speaker sir, 22 तारखे डिसेंबराचे, instructing all the departments to restrict the expenditure to 20% of the budgetary estimates, and also to cut the budgetary revenue expenditure by 25%, excluding interest payments, repayment of debts, payment of salaries and pensions. Speaker sir, I want to know what is the overall percentage of amount utilized by the department from the funds allotted to the department. Dusra, Speaker sir, I don't have much hope from this government. I just want to make a strong demand to the Honorable Chief Minister. I request the Honorable Chief Minister, who is also holding the finance portfolio, to take the grants for official language department of to rupees 10 crores. This amount should be utilized as new premises for Konkani Academy before commencement of monsoons. Secondly, Speaker sir, grant of 2 crores to Konkani Academy from this year onwards. And tisre, grants of 50 lakhs each to Konkani Bhasha Mandal, All India Konkani Parishad and Dalgado Konkani Academy. Yeah. Speaker sir, मुखेलमंत्र्यान जे अप्रोप्रिएशन बिल घाला ताजे पयलीं ओपोजिशन लिडरान म्हणला ते भशेन तांणी एक नोटिफिकेशन काडून ऑस्टेरिटी मेजर्स हाडल्या. म्हळ्यार 20% बजेटान दवरात, उरिल्ले क्वॉर्टरान म्हळ्यार मार्च मेरेन गाडयो नव्यो घेवं नाकात आनी कितें करूं नाकात, हें एक नोटिफिकेशन आयिल्लें आहा. आतां
म्हजे इन्फॉर्मेशना प्रमाणे आनी RTIs घातल्या ताजे प्रमाणे तुमचे टोटल कन्झम्पशन 60%चेर आहा, 55 to 60%. आनी मुखेलमंत्री सांगता की फुडले 3 म्हयन्यांनी 20% मोडप म्हणून. अर्थ कितलो जालो? 60 + 20 80 म्हळ्यार 20% बजेट इज नॉट गोइंग टू बी युटिलायज्ड. स्पीकर सर, हें एक. तेन्ना हांवें पयले दिसा ताका म्हणिल्लें की तो म्हणटा तुवें घालचे पयलींच तुका कशें कळ्ळें? ताका खबर ना की ताजे RTI डिपार्टमेंट आन्सर करता आनी त्यो आमकां मेळटा म्हणून. तातूंतल्यान म्हाका कळटा की इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट आनी 22 कोटी रुपया मागता हे 3 म्हयन्यांक. आतां कसलें इन्फॉर्मेशन आनी कितें? सगळेंच तुमचें इन्फॉर्मेशन मरे, सगळेच इव्हेंट. सो इव्हेंट मॅनेज्ड सरकार हें आमी तुमकां नांव घालां. स्पीकर सर, ह्या बोवाळान आज जेन्ना एक क्वेश्चन आवरान फिलिबस्टर म्हणून करतात, म्हळ्यार कितें टायम पास करप आनी कसो तरी तो क्वेश्चन ना येवपाक दिवप, तो फाटल्यान बसता तो बरो आहा तातूंत, ताणें तें सारकें केलें. आनी नंबर 2 पेमेंट शेटाचो क्वेश्चन आसलो ऑन मायनींग ब्लॉक्स. आमी तो येवपाक जाय म्हणटा. आतां उलयता मरे हांव, आतां उलयता हांव. स्पीकर सर, मायनींग सुरवात जालें म्हणून मुखेलमंत्र्यान आपलो सत्कार करून घेतलो. ते सायडीन तो गोवा मिनरल फंड आहा तो सांगता की मायनींग पयलीं सुरवात कर आनी मागीर सत्कार करून घे म्हणून. ब्लॉक टेंडर केलो म्हणून सत्कार करूं नाका. बरें, ब्लॉक टेंडर कितें केलो तुवें? आतां पळोवया. स्पीकर सर, जे ब्लॉक टेंडर केले ताचो लास्ट डेट ऑफ परचेज ऑफ टेंडर डॉक्युमेंट. ब्लॉक टेंडर जाला म्हणून वायट दिसला. वायट दिसा आयकून घेना मरे. आता उलयता तो एप्रोप्रिएशन स्पीकर सर, अप्रोप्रिएशनाक कितलें उलोवप तें ताणें म्हाका शिकोवपाची गरज ना. हांव हांगा एप्रोप्रिएशनचे 10 वर्सां उलयता. तो आनी हांव वांगडाच येयला मागीर केन्ना तुवें पळोवंक ना हांव उलयलो? तूं सांगूंक सोदता की हेच वर्सा हांव उलोवंक लागलो? ते म्हणना स्पीकर स्पीकर सर, पयलीं ताच्यान इंटरप्ट करूंक जायना. तुमी ताका सांगूंक जाय. मदीं उलयतना कशें डिस्टर्ब करूं ताच्यान? हांव उलोवचे पयलीं कितें उलयतलो तें उलयता म्हळ्यार कितें? दोतोर जालो म्हणून असो सामको ज्योतिशी जायना. ज्योतिशी बी काय म्हणून. स्पीकर सर, टेंडर जो डॉक्युमेंट आहा तो लास्ट डेट ऑफ परचेज ऑफ टेंडर आशिल्लो 15 नोव्हेंबर 2022 ऑफ द ब्लॉक्स. तेन्ना 50% ड्युटी आशिल्ली सरकाराची, सेंट्रल गव्हर्मेंटान घाल्ली ऑन लो ग्रेड आयर्न ओर. नोटिफिकेशन हांणी हाडलें, हे सगळे गेले होम मिनिस्टराक मेळ्ळे आनी नोटिफिकेशन हाडलें टू डू अवे विथ दीस 50% एक्सपोर्ट ड्युटी ऑन 18/11. म्हळ्यार कितें? टेंडराचो डॉक्युमेंट घेतल्या नंतर 3 दिसांनी एक्सपोर्ट ड्युटी गेली आनी सबमिशन ऑफ टेंडर केन्ना जालो? 21 तारखेक. स्पीकर सर, हाजे मदीं दर्या फॉरेन कंपनीज आशिल्ल्यो ज्यो येवंक सोदताल्यो टेंडरान पार्टिसिपेट जावपाक, तांणी कितें पळयलें? अरे पाड पडूं, ह्या 50% ड्युटी आहा, हो लो ग्रेड आयर्न ओर हो बसत ना आमच्या गणितान म्हणून, आनी ते टेंडराक आयले ना. सो आतां जर सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमकां एक फॅसिलिटी दिली म्हणल्यार 50% तुमकां फायदो केलो बाय वन डिसिजन टू डू अवे विथ एक्सपोर्ट ड्युटी, टेंडर शूड हॅव बीन रिटेंडर्ड. कित्याक करूंक ना? ताजे पयलीं मिनरल कॉर्पोरेशन म्हणटा तें मेलें. मिनरल कॉर्पोरेशन म्हणून सगळ्यांनी ताका जय जयकार केलो. 1 वर्सान मिनरल कॉर्पोरेशन खवसलें. हें मिनरल कॉर्पोरेशन न्ही. प्रश्न घाल्यार वी हॅव डन दीस, वी हॅव डन दॅट, वी हॅव डन दॅट. आतां मिनरल कॉर्पोरेशन ते खंय आहा? जिते आहा काय ICUन आहा? गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या खंय आहा? सांगपाक कोणाक उत्तर ना. आनी मायनींग जालें म्हणून तूं सत्कार करून घेतात, जय जयकार करून घेतात. स्पीकर सर, टेंडरान जे कोण पार्टिसिपेट जाल्या आनी तांणी कोट केला, तांणी प्रिमियम कसो दिला? वेदांतान दिला 63.55%. प्रिमियम अबव द फिक्स्ड रेट. साळगांवकारान दिला 99%. बांदेकारान दिला 111% आनी फोमेंतोन दिला 86%. स्पीकर सर, इतले वयर ते प्रिमियमाचे वयर वचून दर मायन घेतात आनी तातूंत तांकां 50% फायदो जाता. म्हळ्यार तुका आनी 50% फायदो जावपाचो मरे रिटेंडर केल्यार. सो इन अदर वर्ड्स, आय एम नॉट ओपोज टू द ऑक्शन. आय एम सेईंग दॅट गेट द मॅक्झिमम रेव्हेन्यू फॉर द स्टेट. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री जेन्ना प्रधानमंत्री जालो तेन्ना एक स्लोगनाचेर प्रधानमंत्री जालो की नॅचरल रिसोर्सिसाक ऑप्टिमम व्हॅल्यू मेळूंक जाय म्हणून, वेदर इट इज ओर, वेदर इट इज कोल ऑर वेदर इट इज स्पेक्ट्रम. येस और नो? मोविन गुदीन ह्या दिसांनी वता स्पोक्समॅनाच्या हाका. कितें सांगता तो?
अशीच काढून मायन दी म्हणून कोणाक ना. ही सेज central reason of him getting elected was that you have to get optimum value for your resources. ऑक्शन करून 50% फायदो केलो आणि बरे पार्टिसिपेट जावंक दिले ना. कर रिटेंडर. सांग म्हाका जाल्यार अंडर वीच कायदो, अंडर वीच लॉजीक आय एम रॉंग स्पीकर सर. आनी ताजेच खातीर ताणें टायम वेस्ट केलो सकाळी. तें म्हाका कळटा पूण हांव राविल्लो आतां उलोवपाक. आतां राव मरे उलयता मरे 2 मिनटां. पयलीं आतां स्प्रिंग कोणाक लागल्या. तो नाका थंय व्हरता विशय म्हणून सांगलें हांवें. कितें तू नाका थंय व्हरता विशय. मायनिंगेच्या ऑप्शनाचेर जाय जाल्यार मायनिंगेच्या ऑप्शनाचेर उलयता. एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता आसतना मायनिंग ऑप्शनाचेर जर डिटेलान ताका उलोवपाक जाय आसत हांव उलयता. आमी खंयसरूच त्या प्रश्नाचेर म्हाकाय उलोवपाक जाय आशिल्लें स्पीकर सर. उलय मरे. रिप्लाय आहा न्ही तुका. स्पीकर सर तुमी म्हणलें की सगळ्यांक फ्री सिलिंडर मेळटले म्हणून. आता तुम्ही मॉडिफाय केले. कितें म्हणून की आता ते फक्त BPLाक म्हणून सर्वसामान्य मनशाच्या कानान घाले इलेक्शनाक मतां घेवन. मतां जाली आतां कॅट कितें म्हणटा सुदीन ओग्गी आहा थंय वचून ओगी जाला. स्पीकर सर कॉन्ट्रॅक्ट सॅलरीज ज्यो आहा अक्रॉस डिपार्टमेंट्स तांकां पडत ना टायमार. पॅरा टिचर्स धर, लेक्चर बेस्ड टिचर्स धर, एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटा आपल्या कडेन पयशे ना पूण फेस्तां करपाक पयशे आहा इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटा कडेन. हेंच तें अप्रोप्रिएशन हांगाच उलोवप तें. स्पीकर सर हे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे मिड डे मील चलयतात तांकां पयशे दिवपाक तांचे कडेन पयशे ना पूण फेस्तां करपाक पयशे आहा. स्पीकर सर फायनान्स डिपार्टमेंट फायल्स परत्यो येतात. खंयच्याय मंत्र्यान सांगचें की आपल्यो फायली परत्यो येवंक ना म्हणून. पयशे ना म्हणून. कितले मंत्री चीफ मिनिस्टराक सपोर्ट करते पळोवया. तर सगळें बरें आहा इफ एवरीथींग इज रोजी एंड एवरीथींग इज गूड एंड युअर इंडिया शायनींग जर गोवा शायनींग जर आहा जाल्यार सांगचें म्हण तुमी की बाबा आमच्यो फायली परत्यो रिटर्न येना म्हणून पयशे ना म्हणून. स्पीकर सर हेंच तें एप्रोप्रिएशन. एप्रोप्रिएशन म्हळ्यार कितें. दिस इज द मनी ऑफ द एक्सचेकर ऑफ द कॉमन मॅन. तो टॅक्स फारीक करता ताजे पयशे कशे मोडप खंय मोडप हें डिसायड करपाक आमी हावजान बसतात. सो स्पीकर सर हांव जें कितें उलयतां तें जर मातशें कोडू लागता जाल्यार परती स्प्रिंग लावप ना. आयकून घेवप आनी ताजें पॉयंट बाय पॉयंट रिबटल करप आनी करात. तेन्ना आमी ओग्गी रावन आयकून घेतले. स्पीकर सर उलय मरे. आयच्या There is one thing, you are making provision in supplementary demands for grants, but about the 3 gas cylinders which was promised, nothing seems to be coming. In fact, under the RTI information there is file notings which says department in the first instance clarify whether above mentioned schemes will be in operation or discontinue in view of the proposed new scheme. Magi last aila that considering the submissions submitted in view of the prevailing situation, ki te loka dusri scheme etat mon, government may not consider introduction of the scheme at the moment. Instead, DRD and civil supplies may keep close watch on the inflation trend of all the essentials and may take a call suitably at a later date in case there's any substantial rise in price of LPG. This is 9th December 2022. So I think that some provision has to be made or the clarity has to be made of the government on this point. स्पीकर सर एप्रोप्रिएशन बिलाचेर विजयान उलयता आसतना खास करून त्यांनी मायनिंग हेजो ऑप्शनाचो वेंदीक खबर ना तर तू कित्याक सांगता वेंदी उलोवपा जाय म्हणून काय याद करता दिसता तूं. सर ओपोजिशन लिडर तो ही इज स्पीकिंग फॉर हिज कलीग एंड इट इज राइट. तुका याद इट इज राइट. इट इज राइट सर मुखेलमंत्री तो बटन केला बटन मारला. स्पीकर सर तो ऑपोजिशन लिडराक याद करता का ना ताका याद होना म्हाका आपुणूच समजता. अरे बाबा स्पीकर आपुणूच समजता ऑपोजिशन लिडर बटन मारलो आल्लो मग ताणें. बरें स्पीकर सर म्हाका दिसता हे मिस एप्रोप्रिएशन बिल प्रेजेंट केलां ताका लागून म्हाका आडयताय. एप्रोप्रिएशन बिल न्ही उलोवपाक कितें मिस एप्रोप्रिएशन केलो जाल्यार आडोवपा जाता. बरें स्पीकर सर पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट 21 डिमांडाचेर सुमार 40 कोट्यो घाल्ल्यो आहा. म्हाका दिसता प्रिवियस कामां कितलीं उरलीं आहा जॉब्स धाडली ना पेंडींग आहा पूण हे डिपार्टमेंटांतल्यान म्हाका दिसता आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पायपलायन चेंज करपाची आमी डिमांड घातलेली आहा. आय वूड रिक्वेस्ट टू गिव अस पार्ट ऑफ दीस
40 crores शेअर आहा बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन पायपलायन चेंज करपाचो डिमांड आहा. हो डिमांड म्हाका हितूंतल्यान घेवचो अशें म्हूण हांव ह्या बिलांतल्यान हांव मागणी करता. दुसरें हेल्थ सर्विसीस 48 अरावंड 10 crores घातलेलो. ऑनरेबल मिनिस्टर हांव सांगूंक सोदता आमकां एक डॉटर PHC आमी घातलेली आहा 4 ते 5 कोट्यांची. हे फंडांतल्यान आतां जरी तरी आमकां रिलीज जाता जाल्यार this would be appropriate to add this fund. Same way VP House, Seraulim, Kolwa आणि ओर्लिम 3 विलायत पंचायताची घरां आसा आणि एक कार्मोना ग्राउंड आहा. हो GSIDC चे बजेटाचे घालपाचो डिमांड ऑलरेडी घातलेलो आहा, ऑलरेडी उलयल्लो हांव. सो ह्यो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता हे फंडा वयल्यान आमकां एकोमोडेट करचो. आणि व्हेरी इम्पॉर्टंट इज breakwater where the Arabian Sea and the River Sal meets. ती breakwateraचे एक EC क्लियरन्सा लागून उरलो आहा. तो बजेट ऑलरेडी अप्रूव केल्लो आहा. तो बजेट एप्रोक्सिमेटली म्हाका दिसता 100 कोटी कितें आहा तो आतां करून घेवचो आनी पास करचो म्हणून हो म्हगेलो डिमांड आहा. येस मुख्यमंत्री. आतां म्हणला स्पीकर सर ऑनरेबल कलिगान मिस एप्रोप्रिएशन बील हांव एप्रोप्रिएशन बिलाचे उलयतां. कित्याक वेन ही सेड मिस एप्रोप्रिएशन तेन्ना आपणाक एक कामूय कर म्हणला. ताका लागून हांव स्पीकर सर आय एम ऑल्सो रिमायंडींग द चीफ मिनिस्टर की आमचेंय काम आहा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी थोडीशीं कामां 2-3 कामां लिस्ट आउट करता. एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर करतरी जावं आमचें पुलीस स्टेशन. देर आर फ्यू थिंग्स वीच आर रिक्वायर्ड. प्लस आमगेलें तें लँड आहा इलेक्शन लेप्रोसी लँड आहा तेजें मातशें यू हॅव टू क्लॅरिफाय, यू हॅव टू give totally that land back to some other institution other than IRB. Speaker sir, when we talk of appropriation, आता उरलो काम असता थोडी up to budget. So these are part works which are to be taken up to budget, and I think the government needs the money to do this additional work. Thank you, Speaker sir. Yes. कळ्ळें स्पीकर सर तुका हे मिस एप्रोप्रिएशन बील ताका लागून तोय उठवलो सांगपाक मिस एप्रोप्रिएट केलो आहा ते एप्रोप्रिएट करपाक तेगेली काम गायलें नाही म्हणून. ना एप्रोप्रिएशन बील आहा तें मिस एप्रोप्रिएशन जायना आणि मिस एप्रोप्रिएशन जाल्यार तेणे आनी काम सांगपा जायना इतलें स्पीकर सर. स्पीकर सर ना एकूच मिनिट ना आता जेन्ना गव्हर्मेंट दाखयता आय जस्ट टेल यू अ फिगर अबाउट GSDP. तूं जेन्ना म्हणटा की स्टेट बरी चलता तेन्ना रेव्हेन्यू कलेक्शनूय बरें वाडटा. हाजें नेगेटीव रेव्हेन्यू कलेक्शन आहा म्हणल्यार कितें taxes are not being collected. You are a debt-ridden state. You are taking loans to pay loans which you have asked before. So, Speaker sir, kide? And still you want to celebrate event. So, सगळ्याच इव्हेंटाक आहा एकलोय उलयना इव्हेंटाचेर. रुलिंग पार्टीचे आमदार आहा ते बाब रेजिनाल्ड बी इव्हेंट करूंक लागला काय म्हणून सारके सगळे इव्हेंट आहा. खंय गेलो तो? गेलो. सारको बरो आयला किंग मोमो कसो. स्पीकर सर कर ताका एवडसा रोहन ताकाच कर. स्पीकर सर ही डेट रिटर्न इकॉनॉमीची आमकां सामकें हें कळटा. 50 कोटी रुपया आतां मागता हे ऐन वेळार बजेटान विचार करूंक नाशिल्लो मुखेलमंत्र्यान की हे 50 कोटी रुपया मोडचे पडटले म्हणून. जेन्ना अप्रोप्रिएशन आनी लास्ट क्वॉर्टराचे आमी उलयतात तेन्ना हे आमी फिगर्स वील हॅव टू से. आनी जाल्यार तो उलयतकर हांव आनी थोडी फिगर सांगता तुका. येस मुख्यमंत्री. स्पीकर सर जशें बाकीच्यांनी सांगलें आयज खूब कडेन अशेंच सेम जाला की प्रोजेक्ट आसा मात हितून मेन्शन करिना. लास्ट मुमेंटाक जसो युरी बाबान सांगलें की लास्ट मुमेंटाक हाडून आमकां तेगेत आहा. आमकां हेजेर उलोवपाक बसून मॅक्सिमम पॉयंट्स आमचे घालपाक मेळना. आमचे मतदारसंघात बसून कितलेशे प्रोजेक्ट पेंडींग उरलेले आसा आनी खुबशे कारणाक लागून फंड्स ना म्हणटा. हांव नको आतां हितून मेन्शन केला म्हणून कित्याक म्हाका क्लियरिटी येवंक ना. सो मागता की सरकारान सगळ्यांक पळोवपाचें सगळ्यांचे कितें प्लॅन्स आसा प्रोजेक्ट आसा प्रोपोजल्स आसा ते हितून घालचे. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर सगळ्यांनी आनी एकलो उला आनी दोग जाय ते मातशें चोयनाय तुमी उठलोलो. स्पीकर सर बिल्डींग कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायते प्रोजेक्ट लॉंग टायम जाले जायते तेम जालो पेंडींग आहात. सो आमचे ते प्रोजेक्ट आतां घेवचे म्हणून हांव मागता. पयलीं सुवातेर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी तांकां रिसंटली क्वॉलिटी सर्टिफिकेशन अंडर NQAS by the Union Ministry of Health and Family Welfare. हांकां एवॉर्ड गोंयचे फकत 2 प्रायमरी हेल्थ सेंटर जाले
आनी ही प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा ती सारकी लिमिटेड स्पेसां आहा, ताका एक्सपांड करपाक ना. फुडल्या पयलीं बांदली ती स्लोपिंग घातला, वयर वर्टिकली वचपाक ना, हॉरिझॉन्टली वचपाक जायना. हांव मागता आमचे हे हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटर अपग्रेडेशन जावचें, थिंगा एटलीस्ट 40 to 50 बेडांचें एक हॉस्पिटल जावचें म्हणून. हो लोकांचो जायतो पयलो वचून पेंडींग आहा. तेच भाशेन स्पीकर सर आमचो चिंचिणी पंचायत कॉम्प्लेक्स आहा, ही फाटलीं 15 वर्सां जालीं. आमच्या लागून फाटल्या पॉलिटिशियनाक लागून कोण MLA एक्स तेमची कितें पॉलिटिक्स केलां आनी ताका लागून बंद उरला. सो ते पॉलिटिक्स बंद करून आमी आतां तो प्रोजेक्ट स्टार्ट करचो म्हणून मागता. ती पंचायत आहा ती धाकटीशी 50 स्क्वेअर मिटरां पासून ना, ती आतां केन्ना पडटली ती खबर ना. आनी चिंचिली विलेज आहा ती व्हडली विलेज, ही जाता बेगीन हो प्रोजेक्ट घेवचो म्हणून. स्पीकर सर तेज भाशेन आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक कॉन्ग्रेच्युलेट करता, कित्याक लास्ट 10 वर्सां आमचो ग्रावंड वेल्डिंग स्कूल ग्रावंड आसा ताजें इनॉग्रेशन गेलां, ताची सेकंड फेज जी आसा, प्लस ताचो फकत स्ट्रक्चर जालें, पयलीं भितरली पीच आसा तें अजून जालें ना. प्लस आमच्या विलेजान पंचायतान लोकांनी जायते डिमांड केला, तेय मातशें कन्सिडर करचें. स्पीकर सर स्टेज भाशेन एक आसलो ना, विलेज पंचायत आहा ताचो प्रोसेस कोविडा पयलो जाल्लो, सगळे प्लॅन पास जाल्लो, पूण कोविडा टायमार तो पेंडींग दवरला. हो प्रोसेस परतो स्टार्ट करचो आनी काम कंप्लीट करचें मागता. येस, अटेंड करता. स्पीकर सर, जेन्ना बिलाचे उलयताय, आय वॉन्ट टू बी व्हेरी स्पेसिफीक. एक 4 वस्त हांव सांगूंक सोदतां, आनी हें तुकाय भरपूर खबर आहा. वावुर्ला जो आमगे रोड आहा, सिंगल टेंडर जालो आहा, आतां ओला कित्याक फंड्स ना म्हण, आनी इट इज नीड ऑफ द आवर. म्हाका दिसता स्पीकर हें मानतलो म्हगेलें दॅट वावुर्ला रोड टेंडर बीन जालो, बट फंड ना म्हणून. दुसरो म्हणल्यार डिया ग्रावंड, हांवें हॉनरेबल मिनिस्टराक वयला, मिनिस्टरान इन्स्पेक्शन केल्यार म्हाका 2 म्हयने जाले, ती फायलूय आहा ती पावना. कॉन्ट्रॅक्टर 10 पुसा तरी येवन गेलो, तो ग्रावंडूय जायना. मोर दॅन 4 years जाली ग्रावंड स्टार्ट केल्या, फंड्सा लागून वला. तीच म्हणल्यार पाड्डी मोरपिला स्कूल. आनी मेन म्हणटा आमगे हांव जेन्ना राजकारण येयला पयलीं पंचायती पंचान जावन येयलो, ती फातोरपा पंचायत फंड ना म्हणून 8 by 8 स्क्वेअर मिटराची फातोरपा पंचायत आहा, फंड ना. आनी म्हाका दिसता आमगेलो हॉनरेबल मेंबर सांगता बाकीचे सगळे करपा फंड्स आहा, बट हे सारके गरजेचे. आनी म्हाका स्पिकरान म्हाका सपोर्ट करपा जाय. वावुर्ला रोड आहा तेका केसे टेंडर जालो, फंड ना म्हणून. कॉन्ट्रॅक्टर इज रेडी टू डू द जॉब, बट देर इज नो फंड. मातशें मिनिस्टरान मातशें नोंद घेवची. येस, चीफ मिनिस्टर. स्पीकर सर, एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता आसतना वेगवेगळे विशय उलयलो. विशेश करून सगळे जाण विरोधातले आमदार 7 जाण उलयले. त्यांनी GSDPचेर सांगितलं, स्टेट GSDP. द कॅग रिपोर्ट इटसेल्फ मेन्शन दॅट स्टेट GSDP ग्रोथ रेट हॅज बीन 1.13%, हॅज अ हायर दॅन द नॅशनल ग्रोथ रेट ऑफ -2.97%. It is evident that when the national economy was contracting, the economy of the state of the Goa was growing at a positive rate. That is one. Tani चारूय मायनिंग ब्लॉक जे ऑक्शन केले आमी आनी कितल्या पर्सेंटेजीन गेल्या तेजेर उलयले. सेंटर हॅज रिड्यूस द टॅक्स ऑन 18th November and auction is on 14th December. रिड्यूस जाले आनी आयक म्हाका कंप्लीट करून येता. सेंटरान जो एक्सपोर्ट ड्युटी जी आशिल्ली ही 18 नोव्हेंबराक रिड्यूस केली आनी 18 नोव्हेंबराक रिड्यूस केल्या उपरांतूच सगळ्या जेंका मायनिंगेक ऑक्शनाक जे कंपनीज येवपाक जाय आसल्यो तांकां खबर आसा की बिलो 58 ग्रेड जो ओर जो आसा हेजी एक्सपोर्ट ड्युटी आतां 0 जाली आनी 0 जाली म्हणूनच तांकां 18 नोव्हेंबराक कळ्ळें. टेंडर कितलो आहलो स्पीकर सर, ना एक मिनिट, हांव जर टेंडरान येतलो ना स्पीकर सर, क्लियर करपाचें. लास्ट फिगर रॉंग सांगता तो. लास्ट डेट ऑफ परचेज वॉज 15th November आनी नोटिफिकेशन विड्रॉईंग इज कम ऑन 18th. म्हणजे लोकांन पयलीं टेंडर घेतना हांव भिला, मागीर 50% ड्युटी देवयल्या. स्पीकर सर, ओपनली सगळ्यांनी घेतलेले कितें आनी उरलेले तुका स्वप्न पडलें आसतली 50% काडटले म्हणून. स्पेसिफीक एक दुसऱ्या कंपनीक कशी कळटली? स्पीकर सर, एक प्रोसेस जो आसलो हो ट्रान्सपरंट आसलो. अजून कोणी घेऊन स्पीकर सर तुम्ही ऐकून घ्या. स्पीकर सर एक मिनिट, मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगूं येता की आपल्या हातान ना सेंट्रल गव्हर्नमेंट केन्ना विड्रॉ करतले ते मुख्यमंत्र्याच्या हातान ना. हांव मानता, पूण हांव कितें मानता की टेंडर रिटेंडर करून
स्टेटीक चड जोडपाक चान्स मुखेलमंत्र्याच्या हातान आशिल्लो तो ताणें केलो ना. स्पीकर सर हितूर क्लॉज आशिल्लो परत हितूर ज्यो ड्युटी एक्सपोर्ट ड्युटी स्टॅम्प ड्युटी जे कितें आसा एज पर दॅट डेट म्हणजे जी क्लोजिंग डेट आसा त्या प्रमाणे इम्प्लिमेंट जातले. त्या खातीर हांवें फॉर्मूच घेतलो ना. तुजे 50% हाडिल्लो. अरे हाडिल्लो ना घेवपाक तुका तुवें घेवपाचो तुवें एक ब्लॉक घेवपाचो. स्पीकर सर जेन्ना तुका घेवपाक ना हाडिल्लो. क्रॉस नाका तूं आतां प्रॉपर्टी घेता तू आतां प्रॉपर्टी घेता मायनिंग ब्लॉक घेवपाचो आसलो कोणी हाडूंक नासलो. एक क्रॉस घेवंक जाय आसलो. क्रॉस नाकात क्रॉस करना. हांव म्हणटा आतां मुखेलमंत्री एक प्रॉपर्टी घेता तुका सांगपाक जाय तेका मायनिंग जर ब्लॉक घेवपाचो आसलो तेणी घेवंक जाय आसलो टेंडर. आमी 18 नोव्हेंबराक एक्सपोर्ट ड्युटी कमी जावची म्हणून आमी कंटिन्युअसली प्रयत्न करताले. स्टेटींतलो 58 बिलो ग्रेडचो ओर जो आसा वो वचपाक जाय हाजे आमी मायनिंग सुरू जावचें म्हणून प्रयत्न करताले. स्पीकर सर आमचो प्रयत्न तो आशिल्लो. आमी जाय म्हणटात आमी युनॅनिमस रिझोल्युशन पास केला. आमी युनॅनिमस रिझोल्युशन पास केल्या द होल हाऊस जवळपास 14 ते 15 स्पीकर सर पयले फावटी आमी मायनिंग ब्लॉक ऑक्शन जावचे म्हणून कंटिन्युअसली प्रयत्न करताले. 14 ते 15 लोकांनी ऑक्शन घेतलेलो आणि वयल्यान लोक सरप्रायज जाले की पयलो ब्लॉक जो आसा बिचोली मिनरलचो वो 63.55% गेलो. सेकंड ब्लॉक शिरगांव 99.25% गेलो. ब्लॉक 3 जो शिरगांव परत ओके विच इज एन 111 राजाराम बांदेकर मॅच पयले 111.28% गेलो आणि ब्लॉक 4 काले मिनरल ओर्स 86% गेलो पयले फावटी. स्पीकर सर कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव फक्त म्हणजे हितून टोटल जो प्रिमियम आहा विच इज एप्रॉक्सिमेटली 215 कोटी रुपया हितूंतल्यान डायरेक्ट पयली येतले. ताज्या भायर रेव्हेन्यू कितें येतलो तोय सांगता. इट इज अ 43 crores ऑफ इट इज ऑलरेडी आयलो. 20% जो आमी प्रिमियम ऑक्शनाचो LOI दिवच्या पयलीं घेवपाक जाय आसलो तो आयलो. 173 crores ऑफ रुपीज 80% ऑफ द हे तांच्या कडेन ऑलरेडी सायनींग ऑफ द लीज एग्रीमेंट जेन्ना जातलो तेन्ना 173 crores ऑफ रुपीज येतले. इट इज एन एक्सपेंडिचर रेव्हेन्यू ऑन द ऑक्शन ऑफ द प्रिमियम. टोटल प्रिमियम कंपनी कडल्यान जो आहा 850 crores एप्रॉक्सिमेटली पर इयर येतलो. रॉयल्टी 15%, DMF 10% ऑफ द रॉयल्टी, Goa Iron Ore Permanent Mineral Fund 10% of the average sale of the IBM. Okay, आणि ताज्या भायर नॅशनल मिनरल एक्सप्लोर ट्रस्ट ताका 2% ऑफ द रॉयल्टी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक वयतली. हाज्या व्यतिरिक्त स्टॅम्प ड्युटी एज पर द स्टॅम्प ड्युटी ऍक्ट विच इज एन एस्टिमेटेड ऑफ 950 crores. परत ताका सगळं सांगता हांव हे टोटल जे आसा हे मायनिंगेंतल्यान सरकाराक रेव्हेन्यू येवपाचो आसा. स्पीकर सर हांव मुखेलमंत्र्याचे एक फिगर पसून डिस्प्यूट करना हातून. हांव फकत डिस्प्यूट करता ते एक की जेन्ना टेंडर एक डिक्लेअर केला आनी लास्ट डेट ऑफ बायींग ऑफ टेंडर फॉर्म इज ओवर आनी ताजे मागीर जेन्ना कंडिशन्स ऑफ द टेंडर चेंज तो म्हणटा 63% एकलो 111% केलो तातून आनी 50% वाडपाचो तें हांव सांगूंक सोदतां. तें तूं कित्याक जोडूंक सोदना स्टेटीक? दॅट इज माय क्वेश्चन. ही इज आन्सरींग द मदर थिंग ओनली. स्पीकर सर तो चका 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 करून वाचत आहा. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता कोणीच आडोवंक नासलो. कोणीच आडोवंक 12 जाणांनी घेतले मरे. अरे बाबा स्पीकर सर एक अशी धरया की रोहन खवट्याचे टुरिझमाची एक प्रॉपर्टी ऑक्शनाक काडली धरया एक एक्झाम्पल. ती ऑक्शनाक ताजेर एक ड्युटी आहा 50% ड्युटी आशिल्ली लोकल टॅक्सीस म्हणून. आज 10 जाण उबे रावले प्रॉपर्टी घेवपाक. तो रावलो हांव रावलो आनी कोण रावलो आनी मागीर ती ड्युटी चेंज केली. तो म्हणटा कितें आपूण आयलो ना कित्याक ती ड्युटी आहा सो आय डिडंट अप्लाय फॉर द टेंडर. सिंपल एज दॅट. स्पीकर सर माय क्वेश्चन इज अ लेमन्स क्वेश्चन. पयलीं थोडे लोक आमचेर आरोप करताले जिंदाल हेका घेवपाक रावला म्हणून अदानी भायले घेवपाक रावल्या म्हणून. आतां बाबडे गोंयच्या ओनरांक मेळ्ळे पळय. आमी गोंयच्यांकूच चड फायदो करपाचो. हांव म्हणटा गोंयचे दिले ते टेंडराक उबे रावन दिल्या तुवें दिवं ना तांकां. स्पीकर आमी खंय दिला म्हणटा तूं म्हणटा भायले भितरले म्हणना. मुखेलमंत्री आन्सर दिता खबरार बाब कित्याक ट्युशन दिता हाडल्या. स्पीकर सर म्हाका ट्युशनाची गरज ना तेका ट्युशनाची गरज आसा. स्पीकर सर म्हाका ट्युशनाची गरज ना. ट्युशनाक कदाचित युरीक गरज आसा ट्युशनाची. ओके हय ते विजय केन्ना केन्ना दिता तेका. हय स्पीकर सर तेका लागून सांगलें हांवें मायनिंगेंतल्यान जो आमकां रेव्हेन्यू येवपाचो आसा हांवें डेटूय क्लियर केल्यो आनी मायनिंगेंतल्यान येतले तेय क्लियर केलें. सो डेफिनेटली आमकां जो
रेव्हेन्यू टोटल येवपाचो आसा पळय न्ही तो आमकां वेवस्थीत रित्या फुडल्या 2-3 वर्सां भितर रेव्हेन्यू येतलो. स्पीकर सर, आत्तां आमी जो एप्रोप्रिएशन बील जे घातलां तातूंतल्यान जवळपास आमी 1200 कोटी आमी एडिशनल एक्सपेंडिचर आनी खास करून स्पीकर सर आमी हो दोनूय डिवायड करता आसतना तेजें क्लियर बील मांडलां. म्हणजे रेव्हेन्यूवाक आमकां खंय खंय जाय, कॅपिटलाक खंय खंय जाय तेंय मांडलां. हितूर खास करून गोवा मेडिकल कॉलेज, हेल्थ सर्विसीस, इन्स्टिट्यूशन ऑफ द सायकेट्रीक आनी इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी ह्या तिगाय खातीर आमी रेव्हेन्यूवांतल्यान मागला. थोडे कडेन आमी हो कॅपिटल एक्सपेंडिचर मागला. ज्यांच्यांनी आपली वेरियस वर्क्सा खातीरूय जे मागल्या पळय न्हू ते जातले. त्यांनी कोंकणी भवना खातीर हेच्या खातीर जे वेगळे प्रोविजन मागला ते फुडल्या बजेटान जातले. आत्ताच्या घडीक जावंक शकचे ना, बट डेफिनेटली फुडल्या आमी कोंकणी भवना खातीर जे सर, मुखेलमंत्री, इफ यू आर सिरियस अबाउट युअर मदर यू शूड डू दिस इज इम्पॉर्टंट. ऑफकोर्स सांगलें हांवें कोंकणी भवना खातीर जे करपा हांव ओगीच नाका जाल्ली फट सांगूं शकना. म्हणून आमचे कडेन आत्ताचे प्रोविजन जे आशिल्ले आमचे एडिशनल जीएसटी कॉम्पेन्सेशन 119 कोटी रुपया येता आमकां. 2 एडिशनल शेअर फ्रॉम द डिवोल्युशन स्कीम 440 crores रुपीज मेळटा आमकां. स्पेशल ग्रांट्स आमकां 150 रुपीज मेळ्ळा. जीएसटी प्लस वॅट कलेक्शन आमचे जीएसटी कलेक्शन 450 crores आयल्या आनी एक्सायज ड्युटींतल्यान एडिशनल 100 crores रुपीज आयल्या. त्या ती वीच इज एप्रॉक्सिमेटली अगेन 1200 crores आसा. त्या खातीर ह्या बिलांतल्यान आमी इतकेच पयशे, ताका लागून म्हाका दिसता आमी सॅलरीज पेन्शन हेजेर 201 कोटी रुपया जे आसा पळय न्ही सॅलरी पेन्शन आनी वेजीस ओके वेलफेअर स्किमी खातीर 168.29 crores आसा. पॉवर परचेस 365 crores आनी कॅपिटल वर्क्स जी सगळ्यांची करपाक जाय त्याच्या खातीर जवळपास 256.75 crores मागलेली आसा आनी कॉन्टिजन्सी खातीर 58 आसा. इज टोटल 1050 crores ऑफ रुपीज मागला. म्हणून म्हाका दिसता की एकंदर जे सगळे कॅपिटल वर्क्सा खातीरूय जे कोणी मांडला तेजी प्रोविजनय जी आसा ती त्या PWD आसतले किंवा WID आसतले हेंच्या हेडाचेर ती केल्ली आसा. आनी ताकाच लागून म्हणजे म्हाका दिसता की एकंदर म्हणजे हे मांडटा आसतना बाकीचे सगळे आनी परत परत इव्हेंट म्हणपाची ऑफकोर्स स्पीकर सर इव्हेंट कोण करता, जो काम करता तोच इव्हेंट करतलो. ज्या सरकारात वेगवेगळे जर कार्यक्रम म्हाका सांगा येदो व्हडलो जुवारी ब्रीज जो जुवारी ब्रीज जावपाक जाय 20 वर्सांची डिमांड आसा. 20 वर्सांची डिमांड आसतना आमी तो जुवारी ब्रीज केलो तेजो इव्हेंट करूंकूच जाय. स्पीकर सर सेल्फी काडपाच्यो आनी सगळ्यांक डिस्टर्ब करपाचें. स्पीकर सर कोणी आयडिया दिली सेल्फी काडपाच्यो म्हणून. सेल्फी काडल्यान सगळे साऊथ गोवा पॅरलायज लोकांच्यो तिकेट्यो तुकल्यो हे साठी सेल्फी काडटा. आता टुरिस्ट मधून सेल्फी काडटा. स्पीकर सर मुखेलमंत्रीच काडूंक लागलो सेल्फी. स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टर नितीन गडकरीन जर आमकां टायम दिल्लो कितली तारीख रे 27 तारीख कितें केलो 28 तारखेक कितें तरी आमी प्रोग्राम केलो. एक दीस मदीं उरलेलो गोंयभरच्या लोकांक दिसले एखादी सेल्फी काडची म्हणून जाल्यार खंय चुकलें. आमी डेट तारीख ठरोवच्या पयलीं आमी सदां साश्टी वतात अजून मेरेन टुरिस्ट येता आनी फोटो काडटात. ताका कित्याक दुखताय स्पीकर सर सीएम करताय. आतां आमी सेल्फी काडून गाडोय घातलो आनी आतां आमी कोणाकूच सेल्फी सांगूंक ना. स्पीकर सर गाडोय घातलो. स्पीकर सर आतां म्हाका उलोवनी. स्पीकर सर त्या खातीर हांव सांगता म्हणजे ह्या सरकारान 21 वर्सां कामां केल्या आनी कामां करपा खातीर क्रोर्स ऑफ रुपीज स्पेंड केल्या. तेजो 0.1% सुद्दां आमी इव्हेंटा खातीर 0.1% मोडटा आसतले. म्हणजे फॉर 0.1% बीन मोडटा. स्पीकर सर ये इव्हेंट डोंट इव्हेंट माय स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट. स्पीकर सर आता तू उलयतना काय हांव उठोंक नासलो मरे. कितें लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर मरे. लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर ऑपोजिशन लीडर काडटलो. स्पीकर सर मुख्यमंत्री. स्पीकर सर त्या खातीरच स्पीकर सर आमी केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात आनी गोंय सरकाराच्या भितर इतके व्हडले म्हणजे आतां पर्यंत प्रोजेक्ट कंप्लीट केल्या आनी तेच्या खातीर बारीकसो जर खंयसर इव्हेंट केलो आसत जाल्यार त्या लोकांच्या पोटान दुखता. ते बसून घे. बसून घे. पोटान दुखले कशें म्हणप ताणें. तुजे पोटान दुखू ना. तुजें नांव घेवना न्ही. वर्ड वापरता. तुजें नांव घेवना न्ही. हांव ऑब्जेक्शन काडटा. आय फील इट इज अ वेस्ट. वेस्ट ऑफ मनी. सरकारी पैसे ताजे पैसे न्ही ते. स्पीकर सर पैसे सगळे सक्सेना म्हणटा तो गव्हर्नर आहा दिल्ली ताणे पैसे गव्हर्नमेंटा कडच्यान रिकवर केले तशें हाजे कडच्यान रिकवर करचे. इव्हेंट जाय जाल्यार
स्पीकर सर, त्या खातीर म्हाका दिसता म्हणजे हेजे इतके सगळे प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट केले, उरलेलेय बी येता त्या 4 वर्सान आमकां कंप्लीट करपाचे आसा. ओके, त्या खातीर ह्या एका एप्रोप्रिएशन बिलाक म्हणजे आमी कन्सिडरिंग द सॅलरीज, पेन्शन, वेलफेअर स्कीम, पॉवर परचेज आनी कॅपिटल डेव्हलपमेंट ऑफ द वर्क हाज्या खातीर हे सप्लिमेंटरी एप्रोप्रिएशन बील घातलां. म्हाका दिसता तांच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. तुमची जर कॅपिटल वर्क आनी बाकीची कामां कंप्लीट जावपाक जाय आसत जाल्यार ह्या बिलाक तरी अपोज करूं नाका. बाकीच्या बिलांक अपोज करता ते करता, निदान हे बील विलिंगली पास जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर ह्या सभागृहान हे बील पास करचें. हय, प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारून घेवचें, जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकांक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, परिशिश्ट कलम 1, विधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, परिशिश्ट कलम 1, अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. प्रस्ताव घे. Sir, I request to pass here. Sir, I request to move that the bill number 1, 2023, the Goa Appropriation Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2023 मान्य जालात. सरकारी विधेयक मांडपाक आतां मुख्यमंत्र्यांनी गोंय मोपा विमानतळ विकास प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request you to move the motion to introduce the bill number 12 of 2023, the Goa Mopa Airport Development Authority Amendment Bill 2023. Yes. प्रश्न असो आसा, गोंय मोपा विमानतळ विकास प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 मांडपाक अनुमती दिवपाची काय कितें, जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. गोंय मोपा विमानतळ विकास प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहांत मांडलात. गोंय सरकारी विद्यापीठां दुरुस्ती विधेयक 2023 मुख्यमंत्री विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मुख्यमंत्री. Sir, I request to move that the bill number 6 of 2023, the Goa Private University Amended Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. स्पीकर सर, आमकां मातशें उलोवपाक जाय. Yes. Speaker sir, consideration उलयतो. As per the original provision in this particular bill, as per the original provision under section 3B, it is mentioned that the sponsoring body for the purpose of establishing university under this act shall fulfill the condition. The original was own a land, building and infrastructure facilities for required establishing universities. Now, the amendment which you have moved, it states that the land, building, infrastructure can be possessed on a long-term lease. You've changed it to a long-term lease. I want to ask the Honorable Chief Minister that this lease, has land to lease it out? Number one, I'm being very specific. Number two, any proposals have come to you from any university? Point B, as per the original Provision Act under section 3E, the sponsor of the university is required to purchase the books and periodicals worth rupees 2 crores in library and also undertake to invest 10 crores in books, periodicals, computer library networking and other libraries in the first 3 years after establishing the university. What you have changed it to is that the amendment proposes that to 2 crores.
are brought down to 50,000 and 10 crores are brought down to 5 crores. I would like to ask I'll be very pointed to the Honorable Chief Minister, why such huge relaxation? Number two, have you checked the norms of other universities on this? Speaker sir, on one side we talk about the NEP, the new education policy, and on the other side, are you trying to belittle the standards of these universities? एक बारीकसो बोवाड चलता बायलां एक पारोल युनिवर्सिटी येवपाक एक शक्यता आहे म्हणून येता काय कितें हेजेर म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आन्सर दिचें. सेंटिमेंट जो आमी हांगा एक्सप्रेस करता इज नॉट टू ओपोज गुड युनिवर्सिटीज कमिंग टू गोवा. नो, आयव्ही लीग कॉलेजीस म्हणून आहा, येल, स्टॅनफर्ड, वॉर्टन आनी कितें जॉर्ज टावन, ह्यो कॅम्ब्रिज, ऑक्सफर्ड असल्यो युनिवर्सिटीचे जर साऊथ ईस्ट पॅसिफीक, एशिया पॅसिफीक रिजनाचे हे येतात, कॅम्पसीस येतात, जाल्यार अवश्य तांकां येवचेच. पूण जो हांगा क्लॉज एमेंड करतात बाय वीच यू कॅन लीज आउट, भंय कितें आहा की फ्लाय बाय नायट ऑपरेटर कोण येतलो, छापतलो डिग्र्यो आनी दिवन वतलो. नॉर्थ इंडियेन खूब असल्यो युनिवर्सिटी आहा जांकां इंटरनॅशनल हें ना, ह्यो डिग्री घेवन येता ते कोणूय खंयच्यो डिग्री हाडटा म्हणून, छापून डिग्री दिता म्हणून. सो एक म्हाका दिसता अवर कन्सर्न when you are relaxing from 2 crores to this, from 10 crores to 5 crores, library devalue करता, लीज ओके म्हणटा, हें सगळें अशें दिसता की युनिवर्सिटी येता त्यो खंयच्यो. मुखेलमंत्र्यान मातश्यो दर इफ somebody has shown, because if somebody wants to come and invest in education, certainly they will come and meet the chief minister to understand what the rules are. So म्हाका दिसता he has to tell the house which of these universities are wanting to come, whom have they tied up, because they are talking about lease. लीज म्हणटकर कोण तरी मायन ओनर, कोण व्हडलेच जमीन आशिल्ले नाल्यार तागेल्यो बी जमनी आसतल्यो, थंय बी टाय अप बी केले आसतल्यो. सो मातश्यो आमकां सांगच्यो कोणा कडेन टाय अप जाल्या, खंयच्यो युनिवर्सिटी, आनी हें जें रिलॅक्सेशन दिता तें कित्या खातीर दिता. येस वेंजू. या लॉंग टर्म लीज बेजीस पयले सुवातेर स्पीकर सर जमीन तर हिंग ना आतां दिवपाची गव्हर्मेंटाची, सो हें लीज कित्याकू. So specifically, why can't we attach any such universities who would like to come and invest in Goa on long term? We should attach it to the Goa University rather than giving them the land on lease. You attach it to the Goa University. Speaker sir, विषय खंयसरूय व्हरता, मागीर तो विषय समजून घे आनी मागीर उलय. ते दोगूय उलयले सारके, थोडे तरी खंय तरी सांगा सारके उलयले. तूं गोवा युनिवर्सिटीक लिंक केले, परत मागीर त्या खातीर स्पीकर सर परत तुवें हें गोवा युनिवर्सिटीक व्हरोन ते कळटा कित्याक तूं. आमी प्रायवेट युनिवर्सिटीच्या विशयाचेर उलयता. स्पीकर सर बी स्पेसिफीक हांव ताका सांगता म्हणजे कळपाक जाय म्हणून, हितून आमी 3 अमेंडमेंट जे आत्तां हाडटा, इंटेंशन क्लियर आहा सरकाराचें. ओके, एक आमी जी लँड म्हटल्या पळय न्ही स्पीकर सर, ओन लँड फॉर द ओन लँड बिल्डिंग्स इन्फ्रास्ट्रक्चर which is the facilities required for the establishment of the university. It is the own possess or the long-term leases based land for the building. ओके, जेंका कोणाक सपोज ही लॉंग टर्म लीज जर घेवपाची आसात तेंकां कदाचित 30 वर्सां 60 वर्सां लिजीसाचेर घेवनूय बी युनिवर्सिटी चलोवपाक शकता. जे कोणाक लँड, आनी दिस इज टोटली प्रायवेट, गव्हर्मेंट नो. आमी परत सांगता खंयसरूच गव्हर्मेंट कोणा कडेन लीज करून युनिवर्सिटी खंयची चलोवपाचोच ना, हो क्लियर विशय आहा. ओके, त्या खातीरच म्हणजे जेंका कोणाक लीज घेवन जर येवपाचें आसात बरी युनिवर्सिटी. दुसरी गजाल, हितूंतल्यान ई बुक्स आतां एवेलेबल आसात, त्या खातीर ज्यो एक्झिस्टींग आमी फक्त आतां पर्यंत 3 युनिवर्सिटीक एप्रुवल दिला प्रायवेट युनिवर्सिटीच्या हितूर. एक MIT युनिवर्सिटी फ्रॉम पुना, दुसरी जी आसा ती डिझायन युनिवर्सिटी ऑफ सुनाप्रांत विच इज अगेन गोवन बेज, आनी तिसरी युनिवर्सिटी म्हाका याद जायना आत्तां नांव तिचें, जाय जाल्यार दिता. आतां पर्यंत 3ूच दिला. तिसरी गजाल, हितूर तेंच्यांनी सेम वे इट इज 10 crores आशिल्ले, म्हणजे ह्या 3 युनिवर्सिटी जे ऑलरेडी आमी तांकां परमिशनूय दिलां, तेंच्यांनी इन फ्युचर म्हणजे तांची डिमांड आशिल्ली की 10 crores वयल्यान 5 crores व्हरचें म्हणून. हितूर क्लियर कट आनी परमिशन स्पीकर सर हांव एकटो दिना. देर इज अ पॅनल, एड्युकेशनलिस्ट त्या पॅनलाचेर आसात, 5 ते 6 जाणांची बॉडी आसा, ते पूर्णता प्रेजेंटेशन घेता आनी तेज्या उपरांतूच जी युनिवर्सिटीक एप्रूव दिवपाचें आसा, जे कोर्सीस नवीन आसा अशाच पद्दतीचे आनी जिका
ऑल इंडिया लेवलाचेर मेरीट आसा अशाच युनिव्हर्सिटीक जे आसा हे परमिशन दिलें वता. कोणूय येवप आनी यो बेश्टी एस्टाब्लीश कर हे आयज पर्यंत सरकारान करूंक ना आनी हाज्याय फुडें करचें ना इतकें सांगता. 3 जाणांक परमिशन दिला. म्हाका दिसता आनीक बाकीच्या जाणांनी एप्लिकेशन घातल्या केन्ना तरी मिटींग जातली त्या कमिटीची आनी तेज्या उपरांत ती कमिटी डिसायड करतली. आत्ताच्या घडीक आमी फक्त हेतूर 3 अमेंडमेंट हाडलेले आसा. एक जो लँडा खातीर जाका लीज बेसिसचेर वचोंक कोणाक जर तयारी आसा जाल्यार तेणी वयचो म्हणून, पण जाता दोनूय आसा. दुसरें फक्त रुपीज हितूर 2 crores आशिल्ले आतां ई बूक ऑनलायन सगळी कडेन अवेलेबल आसा म्हणून तेंचो डिमांड आशिल्लो. तेजेर 50,000 केल्या आनी विच इज 10 crores आशिल्ले ते 5 crores केल्या. बाकीचे सगळे इक्विपमेंट आनी हे कन्सिडर करून हाज्या व्यतिरिक्त कितेंच रिलॅक्स करूंक ना. येस फुडें वता. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियमन सूत्र प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I requested to move that Bill number 6 of 2023, the Goa Private University Amended Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय खाजगी विद्यापीठ दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जाला. गोंय विनियोग अधिनियम फाटीं घेतिल्लो विधेयक 2023 कायदो मंत्र्यांनी विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मिनिस्टर. Sir, I request to move the Bill number 2 of 2023, the Goa Appropriation Acts Repeal Bill 2023 be taken into consideration. Our reasons is object आता सांगू मागीर सांगू सर. आता सांगता कन्सिडरेशन सगळ्यांनी बिलांनी रिजन्स एंड एक प्रथा जावन गेल्ली आसा ते हांव सांगता स्पीकर सर. स्पीकर सर, बिल जर तुम्ही पळयता this bill is repealing acts from 1964. The financial year 1920 up to from 1964 to 1920 in reality has lost their significance but are still shown in the statute book. The repealing of appropriation acts whose terms have ended will in no way cause any negative impact on actions that were validly taken under those acts. However, it will serve the purpose of cleaning the statute book and reducing the burden to help in progress of the state. These laws have become either irrelevant or dysfunctional, and importantly have served their purpose and outlived their utility. The bills therefore seeks to repeal 250 appropriation acts enacted from the year 1964 till the financial year 1920. The bill seeks to achieve this object. 1920. Yes. 1920. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. मंत्री, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावपाचो काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. कायदो मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मिनिस्टर. Sir, I request to move the Bill number 2 of 2023, the Goa Appropriation Acts Repeal Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग अधिनियम घेतिल्लो विधेयक 2023 मान्य जाला. गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2023 शार आनी उदरगत मंत्र्यांनी विधेयक घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. The bill number 5 of 2023, the Goa Municipalities Amendment Bill 2023 to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक. Speaker, sir. Yes. Yes. Objection.
Speaker, sir, we have brought in an amendment, ordinance that was already issued, brought in an amendment for show of hands for the election of the chairperson and vice chairperson of the municipalities through this amendment, Speaker. Speaker, sir, another 1 minute, Speaker, sir. We understood. We want, like his colleague Nilesh Kabral explained the reasons. We understood that you are hand over काढपाक जाय म्हणून आमकां खबर आहा आमकां कित्याक काडटा तूं बाय सर आम्ही जो ऑर्डिनन्स हाडलेले आसा आता वाय म्हणजे ते वाय म्हणल्यार वाय ना ना तूं बिल हाडला मरे एक मिनिट एक विजय बाब रिप्लाय करता न्ही बस मरे बसून घे मरे हांव वाचता स्टेटमेंट ऑब्जेक्ट्स एंड reasons as requisition of special meeting for the removal of chairperson or vice chairperson shall be signed with the majority of the total number of councillors, and further removal of chairperson and vice chairperson requires passing of resolution by majority of the councillors. The requirement of a secret ballot becomes a futile exercise and leaves a tremendous scope for discrepancies and undue influence of the councillors by vested interests. While casting their vote, hence the bill seeks to insert second proviso to subsection 3 of the section 52 of the Goa Municipalities Act 1968, Act 7 of 1969, so that the election of the chairperson or vice chairperson is held by show of hands. Bill also seeks to repeal the Goa Municipalities Amendment Ordinance 2022, Ordinance number 3 of 2022, promulgated by the Honorable Governor of Goa 6/10/22. Bill seeks to achieve the above objects. Yes. Speaker, sir. Municipality chairpersonaक काडपाक आणि chairpersonaक निवडून दिवपाक हात वयर काडप ना काय हात वयर काडप सॉरी हात वयर काडप हे ताणें आतां हाडलां कित्याक हाडलां कित्याक लास्ट बॅच जी डिफेक्टेड जाली डिफेक्ट जावचे पयलीं मडगांव म्युनिसिपालिटीन मुखेलमंत्री जेवणाक गेलो कावन्सिलरां बरोबर फोटो काडलो 15 जाणां बरोबर रातचो आनी एनावन्स केलें जालें म्हणून आमचें फाल्यां आनी थंय 15 जाण आशिल्ले मतां पडलीं 10 जो मनीस नवो आयलो तो एक सिनियर लेजिस्लेटर तो हांगा ना आतां सो तो ना म्हणटकीर ताका क्रिटिसायज करप सारकें जायना पूण बील हाडला म्हणटकीर क्रिटिसायज करचेच पडटा मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतां ताजे हे साखळे आमी पयर केले ताजो चेअरपर्सन ताणें आमकां मिटींग करूंक दिली म्हादय खातीर अशें दिसता की तो चेअरपर्सन ताजे बरोबर ना दिसता म्हळ्यार इज नॉट ऑफ द सेम पार्टी आतां वयर काडून ताका उडोवपाक केन्ना कायदो हाडूंक ना मुखेलमंत्र्यान 3 वर्सां जालीं मुखेलमंत्री आहा तो हो एक दिसान आयलो आनी तुमकां कायदोच बदलूंक लायलो आनी हो आतां उबो रावन तो कायदो बदलपाक आयला हें कितें स्पिकर सर थंय एक 2 हे आहा लिगल पॉयंट करून हांव सांगता आनी हें बील आमी कशेंच अलाव करना एक मनशाक लज जाली ताज्यान कावन्सिलर 10 कावन्सिलर 15 कावन्सिलर राखूंक जायना आनी ताका तुमी रातचो घेतला म्हाळ म्हयन्यान ते सुनील ढवळीकाराक विचारूंक जाय आसलें केन्ना घेवप केन्ना तोडप बरो प्रसाद बी घेया मरे काय ना खंयच्याय म्हयन्यान घेतात मागीर जाता तें असले रॉंग बॅड सिजनान घेतकर असले हे येताच पनवत स्पिकर सर एका मनशाच्या इगो खातीर तुम्ही एक कायदो बदलतात डेमोक्रेसीचो मर्डर करतात एट द लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट लेवल विच इज व्हेरी बॅड स्पिकर सर जेन्ना आमी मिटींग करतात ते म्हणटात की नाही सगळें सिक्रेट बॅलट जावंक जाय सिक्रेट बॅलट जेन्ना तूं जेन्ना मिटींग प्रोसेस मागता ना स्पिकर सर एक हांव मागता मुखेलमंत्री 3 वर्सां चीफ मिनिस्टर म्हणून आहा कितले वर्सां साखळेचो म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन मुखेलमंत्र्या बरोबर आसा इफ यू डोंट मायंड स्पिकर सर मातशें उबे रावन सांगचें कितले वर्सां हे 3 वर्सां तो चेअरपर्सन तुजे बरोबर आहा तुज्या पक्षान केन्ना आहा हांव उलयतां यू कांट डिस्टर्ब हे काबराल तुकाय तुज्यानूय मॅनेज जायना कावन्सिलर आय थॉट यू कूड मॅनेज युअर कावन्सिलमॅन दोज पीपल हू कांट मॅनेज द कावन्सिल आर ब्रिंगींग सच टायप ऑफ बिल्स इन द हाऊस स्पिकर सर ही लज आनी म्हाका दिसता हें जर आमी पास केलें जाल्यार आमी क्लियर कट मॅसेज घालता तुमकां एक सांगता ते सिमित्रीचेर बरयल्लें आसता आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणून तुमी सदां चिंतच्या तुमी रुलिंगान आसतले म्हणून एक दीस तुमी हांगा रावन बॉब मारूंक लागतले ना आमकां भितर घ्या बॉब म्हणल्यार हें कर म्हणटलो एक्सपंज ते म्हणूंक ना मागीर मारतलेच तुमी ना हें लोकशाहीचो हत्या म्हणून स्पिकर सर एक क्लियर कट हांव सांगूंक सोदतां मुखेलमंत्र्यान सांगचें
3 वर्सान ही ताका आयडिया कित्याक येवंक ना? आतांच कित्याक आयली मडगांवां मार खातकर, शेण खातकर हे पार्टीन की 15 जाण उबे रावले फोटोक, 10 मतां पडलीं, दुसरे दिसा कायदो बदल. पंच कर कितें कितें पंच कर. तू आता शेण घाल्ले कितें म्हटलं? आता शब्द कितें म्हटलं तुवें? स्पीकर सर 15 जाण उबे रावले फोटो. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता, म्हाका तें लागूंक ना, तुजी हांव स्टोरी आयकूंक बसूंक ना. शेण खावपी शब्द म्हणप बरोबर न्ही. बरं ओके पंच कर. हल्ले हल्ले स्पीकर सर परत एकदा रावलो आणि पडलो. स्पीकर सर बरोबर नाही, बरोबर नाही. उलवले काढ एक्सपेंड शब्द काढून उडयता. बिलाचेर उलय कितें तें? शेण घालणे शब्द काढून उडयता. तुका नाका जाल्ले उलोवपाची जाल्यार संवय. स्पीकर सर 15 जाण उबे रावले मुखेलमंत्र्या बरोबर, मतां पडटना 10 पडली. आतां तांचो जय जयकार करुया 15 जाणांचो. तो तुज्यान जालो ना हँडल तांकां म्हणटकर ते तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. एक मिनिट. अंडर रूल 16 आय एक्सटेंड द हाऊस बाय 10 minutes. 10 minutes दी हे बरें दोन मागीर करुया न्ही, मागीर करुया. आवड त्या सांगले एक्सपांड करा म्हणजे काढा म्हणजे एक्सपेंड करा मागीर करुया. हे बेगीन सोंपना. स्पीकर सर हे मागीर करुया पडते. जस्ट विषय सोंपता. विषय सोंपना स्पीकर सर. हे मेजर बिल हो विषय सोंपना. हे असले बिल पास करूंक मेळना. स्पीकर सर तुझी कितें सांगपाचें सांग न्ही. बरें स्पीकर सर हांव हे मागता की जेन्ना एक मनीस चेअरपर्सनाक काडूंक सोदता तेन्ना 2 स्टेप आसतात. एक म्हणल्यार कितें, तो बरोवन लेटर घालता नो कॉन्फिडन्स मोशन, आनी मागीर ते मिटिंगेक तो ताका वोट मारून भायर उडयता. आतां हे कितें म्हणटात आनी रिजन कितें दिलां? बाब विश्वजीत राणेन हे घेवन आयला. The requirement of a secret ballot becomes a futile exercise and leaves a tremendous scope for discrepancies and undue influence. अरे तू इलेक्शन कसो जिंकला? ओपन बॅलेट मारून जिंकला? स्पीकर सर मंत्र्यान सांगचें, विश्वजीत राणेन सांगचें 10,000 मतां जिंकता तो, ओपन हाडून मारून जिंकता. विजय सरदेसाय जर इलेक्शन जिंकलो मागीर ऑपोज करपाचो. अरे विजय सरदेसाय केन्ना असो इलेक्शन जिंकना रडी खेळून. आमी इतल्या वर्सां म्युनिसिपालिटी थंय कंट्रोल करता आपले पॉलिटिक्स करून. स्पीकर सर हांगा तुमच्यान मेजॉरिटी करूंक जायना म्हणून असेंब्लीन हाडून मेजॉरिटी म्युनिसिपालिटीन करतात. ही तुमकां लज. आनी तूं स्पीकर सर तुज्या आंगार हें घेवं नाका पास करपाचें. हें सिलेक्ट कमिटीक धाड. हें जर धाडना दिस इज गोइंग टू हॅव इरिपेरेबल डॅमेज टू द डेमोक्रेसी इन गोवा. हें सगळ्याक फॉलो जातलें. फाल्यां मोविन गुदीन पंचायती काडटलो. सेम करुया म्हणटलो. पंचायती कशें जातलें? सगळे कुट्याचे माकड तुमी व्हरून थंय बसयतले. हें करूं नाकात. दिस इज गोइंग टू बी अ बॅड ट्रेंड. तुमी दिगंबर कामतीक सांगा कावन्सिलर मॅनेज करा. पंचायतीक शो ऑफ येना. स्पीकर सर ना शो ऑफ येना. शो ऑफ येना. अरे बाबा पळय आयक, हांव कितें कालचो न्ही. हे ओके कोणाक कितें आमकां कानान घालूंक आयल्या. स्पीकर सर देवा कडेन उलोवपी जो मनीस आहा पळय ताका इजी मरे. हे बिला कितें जाय सांग मरे. देवा कडेन उलय आनी कर पूण काबार. स्पीकर सर देवा कडेन उलोवपी मनशा खातीर तुमी हें करता. देव इजिली करतलो हें काम. म्हाका समजना तुमचें स्पीकर सर. अरे आशिल्लेच तुमी माळ म्हयन्यान ताका व्हेलो म्हणून जालें. सुदीन सांग मातशें उबें रावन कसोच चलना. परत पोटान दुखता कित्याक तें कळ्ळें आतां. स्पीकर सर जालें न्ही तुमचें. दिगंबर कामत बीजेपीन गेलो म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. म्हाका प्रॉब्लेम आहा अशें बील हाडून हाजो चेअरपर्सन जो पडलो ताका पडिल्ल्या चेअरपर्सनाक उबो केलो म्हण तुमी. अरे बरे भशेन आमचे म्हणजे आमी दिवपाचें तुका. अनओपोज लोक इलेक्ट जायना. अनओपोज जालो अर्थ कितें सगळे ताचे बरोबर विकते घेतात तुमी तांकां ना. ते म्हणटा बरें आमच्यान जायना हें चल सोडया ताका दिवया चान्स. दिवया आशिल्लें पूण सरकाराचो दुरुपयोग करून लेजिस्लेट टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी हाजी हत्या हांगा आमी उबे रावन बसून हांगा मत मारून हत्या करतात. आनी विश्वजीत राणे जो 10,000 मतांनी जिंकता ताका हें हाडचें पडटा. तूं नाक कापलें तुजें बापायचें बसून हें हाडून असलें बील. स्पीकर सर म्हाका कळना हें कशें बील हाडटा तो. खंयचे तोंडान हाडटा तो. कित्या खातीर तें म्हाका कळना स्पीकर सर. आनी कित्याक इतली गरज पडटा? फायनल तुजे कडेन देव काय उलयना मरे. उलयता काय सांग मरे तें जातलें कोतकाबार. सर I agree with the sentiments. Earlier this bill, Speaker sir, जे municipal councillor आमगेले सगळे elect स्पीकर सर म्हाका दिसता सीएमाक पसून हें बील हाडून दिसना आसतलें. नाजाल्यार तो 3 वर्सांक हाडपाचो.
ताणें आपली म्युनिसिपालिटी आपल्या हातान घेवपा खातीर असलें बिल केन्ना हाडलें ना. ताजे खातीर हांव ताचें अभिनंदन करतां. पूण अभिनंदन करतना चड फुलोय पापड नाका. हें बिल मातशें सिलेक्ट कमिटीक धाड, अभ्यास करया हाजेर. वोगीच करनाका. हें तुजे कडेन देव उलयना. जे कोण देव उलयता तांकां पळोवनी ती म्युनिसिपालिटी. हांव तुका उतर दितां, हें जर तूं बिल फाटल्यान घेतलें, हांव तुजी म्युनिसिपालिटी मडगांवची उडयना. हांव उतर दितां. चल, म्हजे कडेन 10 कावन्सिलर आहा, हांव तुमकां फुकट दितां. आमी उडयना बिल. एक मडगांव म्युनिसिपालिटी खातीर. स्पीकर सर, एकूच मिनिट. पयलीं जेन्ना देवयला पळय न्ही तेजी, तेन्ना उलयली. तुवें सांगला म्हाका ते शो ऑफ ना, तेन्ना देवयला. हाका जर इतली गरज आशिल्ली मडगांव म्युनिसिपालिटीची, तुका सांगपाचें म्हाका एक सांग मरे. आमी मातशें मडगांवचे शायनींग मडगांव करता, मातसो सोड तें म्हणून आमकां. स्पीकर सर, देवयला न्ही आमी, बसयताना मागीर ते बदलला. स्पीकर सर देवयताना तेणी हें करपाचें तें. तुवें सगळे कित्याक यूज केलें? आज मेरेन सगळे कित्याक यूज केलें ना? ना स्पीकर सर, ना जावं ना. आयक स्पीकर सर, हें आमी आमच्या आंगार घेवचें न्ही. हांव तुजे कडेन कळकळीची विनंती करतां तुमचे कडेन, तुमी तांकां सांगा हें रिकन्सिडर करपाक. हें एक म्युनिसिपालिटी खातीर सगळ्यो स्थानीय संस्था ज्यो आहा, लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडीक हें तुमी दुयेंस कॅन्सल लायतात. बोगीच एक मनशाच्या. स्पीकर सर, आमी खूब वेळ जाले पुराण आयकता. जाला कितें खबर आहा, स्थानीक स्वराज्य संस्थेच्या सांगता बरेचशे फावटी म्हणजे सायन मारप आणि मागीर परत आसा तशें आनी कितें तरी करप आणि परत सेक्रेट बॅलेट घालप आणि आपल्याक जाय तें करप. हें स्पीकर सर चल्लेलें आसा. एकदां जर उडयलो, ओके, एकदां सायनी मारून जर कोण कोणाक उडयता आसत जाल्यार तो परत तेच सायडींतल्यान रावंक जाय. हेवटेन तेवटेन करीत. स्पीकर सर, अमेंडमेंट ऑलरेडी म्युनिसिपल एक्टान आहा. अमेंडमेंट ऑलरेडी आसा. 6 म्हयन्यां इज नॉट अवेअर ऑफ इट. देर इज अ अमेंडमेंट. यू कॅन्ट पुट अ नो कॉन्फिडन्स इन 6 months. सर, कशाच पद्दतीत डेव्हलपमेंट जावची ना. स्पीकर सर, अमेंडमेंट म्युनिसिपल एक्टान आसा. तो सोन सडावयलो कचरो पळय, सोन सडावयलो आतां कमी केला. तुम्ही देवयलो कितें उलयता? व्हडलो तो ढीग जाल्लो तो आतां कमी केलो. काबरा लावलो मरे मंत्री. विचार ताका कोण देवयलो आतां विचार. अरे तुजे बाईक घेवन हांवें तें हें घेतलें. तो कितें सडावयलो कचरो. सोसायटीचे कचरो बंद करात. सर, अर्लियर जे हें सिक्रेट बॅलेट आहलें आनी म्हाका दिसता हें म्युनिसिपल इलेक्शनाचेर पार्टी लायनाचेर हें जातालें. आनी म्हाका दिसता एवरी इलेक्टेड कावन्सिलराक ही रायट टू सिक्रेसी म्हणटा ती आसपा जाय. आनी एक क्लॉज म्हाका दिसता यू हॅव एडीड, द ऑनरेबल मिनिस्टर हॅज एडीड, एज ऑब्जेक्ट्स एंड रिजन्स यू से that councillors can be influenced by vested interest. So I would like to ask the Honourable Minister, are you trying to do character assassination of councillors or insult the people who voted them? That is one. He's not doing anything. This bill, Speaker Sir, is going to turn into a virus. This will spread and multiply and it will kill the democracy not only in municipalities all over. It was our Congress government, Speaker Sir, at the center, the then leadership Prime Minister Rajiv Gandhi did with the 73rd and the 74th Amendment. He had bought this, given powers to these self-governing bodies. So, Speaker Sir, if you pass this bill, and to kai sangta Speaker Sir, select committee call, Speaker Sir. Select committee that day. Let us study it. If you pass this bill, you will remain in the history as murderers of democracy. Yes. Freedom of speech and freedom of choice. I demand that this bill should be withdrawn. And जितनी बिला पास करतात, बिला सगळी फ्रॉड जातली. आपल्या आंगार घेतात. अरे तुझ्या एक 5 काउन्सिलर हाडून जायन आसले. बसून घ्या. रिप्लाय दितात. Speaker Sir, Honourable Member Shri Vijay Sardesai has expressed his views on the bill. Ultimately, in a democratic process, select committee. The bill. It's the decision of the government and the ordinance that we have already brought out, and we have brought this to the House. This is to have it passed. Honourable Leader of Opposition also has expressed his views, but we as a government have taken a decision, and everything what the Congress has done is not the gospel truth or something good for this country. Where I don't want to take the name of the deceased leader, but also Bofors was something which was very excellent that was brought by the Congress party.
So that also we should. What remember about that there are your what certain about your good MLA things- who speaks to God? Whatever What about good him? things were done are not only done by the Congress party, but there are a lot of good things that have been done by our Speaker government. sir, also that is in देवाची मी power. आम्ही फकाणां करची न्ही, आमकांय बरें लागना. Irrespective, Speaker sir, it's my Speaker sir, appeal to you to put Speaker it for sir, vote, because this is the Mantri is decision going of the out of government, and context. Speaker we sir, are they unanimous expunge करचे. in This we were taking this speaking on the forward, Municipal and Act. You it's my please expunge and that. we have no Speaker interest sir, in having please this forwarded expunge to the select what the committee. minister has said. This was pertaining to the bill. I was very specific. Please expunge that. त्या बोफर्सान कितें म्हणटा एक्सपांज कराय कित्याक करपाक जाय म्हणजे इट इज नॉट अबाउट Because अबाउट द काँग्रेस आय डिडंट टेक द नेम ऑफ योर पार्टी तुम्ही बीजेपी मु एक्सपांज केलं मरे पार्टी राजीव म्हणून गांधीचं काय रोल ना आता राजीव गांधीचो कांयच रोल ना या हाऊसात तेजे नाव बी ते काय घेवपाची गरज ना आम्ही म्हणून हांवें घेवंक ना नाव ते. स्पीकर सर ही इज टेकन द नेम ऑफ द काँग्रेस पार्टी यू प्लीज एक्सपांज इट You cannot add the Congress party into it. Sir, please select- expunge एक- it. select committee एक मिनिट हांव. सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटांनी वाडायचं. च्या पुढे घेत. Yes. Yes. No, you can't. It is not. प्रस्ताव असा तुमचो? टाइम झालो. Yes, sir, it मंत्री is over. Can't take मंत्री it, pass it तुमचा now. प्रस्ताव असा न्ही हय असा न्ही Ah? असा न्ही प्रश्न असो आसा विधेयक स्पीकर सर वो सुदीन ढवळीकर इमर्जन्सीचे उलयता. बिल पयलीं पास कर परत सांगता तो नाका जालें बिल पास कर प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जांकां ना, ते ना, मान्य ना. आसा ताणें हय ना, म्हणचें स्पीकर सर. हय तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला मान्य ना. हुश. हांव आतां Sir, I विधेयक request, कलमार सभागृहांत सादर करपाचे विधेयकाचे नियम जालात. बरें तुवें आतां हे बिलाचे डिव्हिजन ऑफ वोट घालचे आणि आमी चिंतनाय ते घालचे डिव्हिजन ऑफ 2023 वोट Municipalities Bill. Sir, we would like for division of votes on this bill. ताका मान्य आसा ताणें Division of votes on bill number 5 and that has to be put on record. Legislature secretary. म्हणणें मान्य जालें म्हणटाचें म्हणणें Sir, मान्य जालें. division of votes घालपाक जाय हे बिलाचेर कलम आणि put on record. Division जाय, division. तांकां जाय तें घालचें कित्याक विधेयकाचो भाग म्युनिसिपालिटी जाल्या. इलेक्शन जावची हा put a चार division of उदरगत votes. म्हणटा विधेयक Speaker, मारून sir, घेवपाचो division प्रस्ताव man. मांडचो. Because we demand a division of votes. डिव्हिजन घेऊ We कुठे? demand Sir, a I division request of to move votes. the bill number 5 of 2023, the Goa Municipalities Amendment But we Bill want a division of 2023 be votes. passed. Yes, sir, division. We are demanding for a division of votes. Division. How many people? डिव्हिजन दे Division क्या? डिव्हिजन दे You will come back. Y'all are opposing or y'all are? You will come back. कितें कितले जाण opposing पाच जातात? division दे. So many Come back. people are opposing. डिव्हिजन दे चल उभे रावपाचें मरा ना रे. राव रे ताणे अजून So you are supporting or opposing? पोटींग We are opposing. Opposing आहे तर पहिले उभं राहाय. उभं राहिले. Opposing आहे तर उभं राहाय. मनान उभं रावलो, Opposing आहे तर उभं राहाय. Those who are opposing ना stand ताणे up. हय Division of म्हणटात. votes. We are opposing. मान्य ना ताणे हय We म्हणचे. stand. Oppose करता उभं राहाय तुम्ही. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. हय नगरपालिका दुरुस्ती Division of विधेयक vote. 2023 Asking division of मान्य votes. जाला. आता ते उभे आले. सभागृहाचे कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगित करता. डिव्हिजन दे आमकां डिव्हिजन
Honorable Speaker. कितें म्हणलें तुमी स्पंज करपाक जाय स्पीकर सर. नाही ओशे शब्द बी आसा न्ही ते काडून जाय बरोबर न्ही. गोंय पंचायत राज दुरुस्ती विधेयक 2023 पंचायत मंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I move that Bill number 7 of Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. आं उलयता तुवें? हय तर आं येस उलय उलय बाल उलय सांग. बिल बिल येस येस पयलीं उठनाका रे. स्पीकर सर, ये हे बिला बरोबर मागीर हांवें हावजान स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स एंड रिजन सर्क्युलेट केला. सो सारकी समजणी सगळे आमचे मान्य मेंबरांनी घेवचे म्हूण. सो टू मेक इट व्हेरी क्लियर बिकॉज ओरिजिनल प्रिंट केला तेजे ते असं मीन्स व्हेरी क्लियरली इट वॉज नॉट डिफायन्ड दो एवरीथींग वॉज डिफायन्ड. अंडरस्टूड न्ही? येस. जाय जाल्यार वाचता. क्लॉज नंबर 1 ऑफ सेक्शन 47 of the Goa Panchayati Raj Act 1994, Goa Act number 14 deals with the executive powers and functions of the Secretary of Village Panchayat in connection with the issue of license for construction and occupancy. Section 68, 69, 70 and 71 of the Goa Panchayati Raj Act 1994 provides for obtaining of license permission to carry out any trade, business or any other commercial activity within the jurisdiction of the VP. Generally, all licenses, permissions are issued by VP Secretary in pursuance of the resolution passed by the Panchayat. However, the existing subclause 1 of section 47 is ambiguous and it has not been specified as to who is the competent authority to issue license permission in respect of any trade, business, commercial activity. In the absence of clarity in subclause 1 of section 47, the said powers are at times exercised by Sarpanch in terms of subclause 2 of section 47A. By the proposed amendment to section 47, the authority is specified in respect of provisions of issuance of license permission covered under the ambit of section 68, 69, 70 and 71 to a single authority, that is Village Panchayat Secretary, in pursuance of the resolution of the Panchayat or pursuant to the order issued by the BDO or under deeming provision accrued by the applicant under section 66, 68, 69, 70 and 71 of the Act. The existing provisions under 66(2) of the Goa Panchayati Raj Act 1994 makes it necessary for the applicant to file an appeal to the Deputy Director, which was the normal procedure, if the Panchayat does not within 30 days from the date of receipt of application determine whether such permission should be given or not and communicates its decision to the applicant. By the proposed amendment, the burden of filing an appeal to the Deputy Director is done away with. After 30 days of application, if the same has not been decided by the Panchayat, the power of the Panchayat to decide the same thereafter closes and the application shall be moved to the BDO by the Village Panchayat Secretary. The BDO shall thereafter assume the powers of the Panchayat and decide the application accordingly. The deeming provision in section 66(2) is ambiguous. There is no clarity on how to proceed with the work on accrual of the deeming rights by the applicant. It also does not mention about payment of the construction license fee. There is also no mention of how to obtain the completion certificate and occupancy certificate. The existing provisions do not clarify the procedure for obtaining occupancy certificate on completion of the construction of the building.
The proposed amendments provides for the same. The amendments proposed to section 66(2) attempt to redress all these issues and are aimed at creating transparent and efficient machinery to streamline grant of construction licenses, occupancy certificates in pursuance of resolution of Panchayat or pursuant to the order issued by the BDO or under deeming provision accrued by the applicant under section 66 of the Act. Further, subsection 2 of section 68 of the Goa Panchayati Raj Act 1994 provides that the provisions of subsections 2, 3, 4, 5 and 6 and explanation to section 66 of the Act shall apply mutandis to section 68(1), which deals with the permissions to construct or establish any factory, workshop or workplace. As the amendments proposed in this bill to section 66(2) would bear relevance to subsection 2 of section 68, the same is proposed to be amended to give effect to the provisions of the proposed amendments. Section 72(2) of the Goa Panchayati Raj Act 1994 makes it mandatory for the applicant to file an appeal to the director if a panchayat fails to grant a license under section 69, 70 and 71 within 30 days from the date of communication of such order to the applicant. By the proposed amendment, it is proposed to ease the burden of the applicant, which is the common people, of filing an appeal before the director if the same has not been decided by the panchayat. By the proposed amendments, the application will be moved to the block development officer by the village panchayat secretary on completion of 30 days, and the block development officer shall thereafter assume the powers of the panchayat and decide the application accordingly. The amendments proposed to section 72 attempt to redress all these issues and are aimed at creating transparent and efficient machinery to streamline the process of grant of permissions, licenses under section 69, 70 and 71 in pursuance of resolution of Panchayat or pursuant to the order issued by the BDO or under deeming provisions accrued by the applicant under section 68, 69, 70 and 71 of the Act. The bill seeks to achieve the above objective. हे मुद्दम आहे स्टेटमेंट अँड ऑब्जेक्ट वाचला आणि डिटेल सांगला दाखोवपाक कशें आमी ट्रान्सपरन्सी हाडपा सोदता ते. आतां प्रोसिजर कितें आसलें, एकदा कोण पंचायती वयता कसलेंय काम आसूं दी, एक एप्लिकेशन करता, थोडे ते मिटींग हाडनासले, रेजोल्युशन घेनासले आनी देर वॉज नो रेमेडी. Remedy was there to go before deputy director, hearing date after date, पडोन deputy director instead of grappling with the other work before them, ह्यो केसीस घेताले आनी ह्यो केसीस घेवन म्हजो जो रिलीफ एक एप्लिकंटा जाय, तुजो एक पंचायत मेंबर एगेन्स्ट आसले वा कोणा नाका जाल्यार जायना आसले. मीन्स देर वॉज नो ट्रान्सपेरन्सी इन द फंक्शनिंग. बाय ब्रिंगींग अबाउट द एमेंडमेंट आमी सिंपल थिंग केला. जे डेप्युटी डायरेक्टर वयताले 30 दिसान तरी डिसायड जायना, सेक्रेटरी डिसायड जायना, पंचायत डिसायड, बॉडी डिसायड करना जाल्यार सेक्रेटरी BDO धाडटलो. BDO will see the merit. Within 30 days, BDO will decide and send it, and he will assume the powers and he will give the decision. जे deputy director करतालो ते BDO करता. So it is at a much lower level. It is devolution of power rather at a lower level. We are giving away the powers what higher authority was trying to exercise. And आमी काय बदल हाडूना. If you look at the Goa Panchayati Raj Act 1994, it is the same thing is there under 66(2). The same thing is there that it goes before the deputy director. If the panchayat does not within 30 days receipt of application determine whether such permission should be given or not and communicate the decision to the applicant may file an appeal before 30 days from the date of expiry of aforesaid period to the deputy director, who shall dispose of the same within 30 days of filing such an appeal. If the deputy director fails to dispose of the appeal within 30 days, such permission shall be deemed to have been given and the applicant may proceed to execute the work, but not so as to contravene any provisions of this Act or any rules, bylaws made under this Act. आता हे प्रोविजन हांव कित्याक हे मुद्दम वाचून दाखयला, हे ऑलरेडी आसलें पूण इम्प्लिमेंट जायनासलें. डीम प्रोविजन आसलें, कशें इम्प्लिमेंट करपाचें, प्रॅक्टिकली कशें फोलपाचें, देर वॉज सम एम्बिग्युटी. वी हॅव सिम्प्लिफायड द होल थिंग
so that the common man, जो पंचायत वयता, कितें application दिता, permission जाता, simplify जालें. इतलेंच आमी केल्लें आसा by this amendment. We will see how this thing works, and in due course of time, it is expected to work even better. This particular provision or amendments which we are bringing were very much necessary. Ultimately, we are going to go digital in the entire process of functioning. खंयचे application पंचायती येता आमच्या डॅशबोर्डार इवन वी डायरेक्टर ऑफ पंचायत येवपा जाय की खंयचे दिसा खंयचे एप्लिकेशन येयला, कितले दीस उरले, कितें डिसिजन घेयला, आमकां ट्रान्सपेरंटली कळटलें. तें करतले जाल्यार हे एमेंडमेंट हाडपाची सारकी गरज आसा, म्हणून हो एमेंडमेंट हाडलेलो आसा. आनी तुमच्या आनी तेज्यावन भायर सूचना सजेशन येयले, ऑफकोर्स you will not move an amendment, but in due course of time I will make the correction, because ultimately I want to bring transparency, Speaker Sir, in the functioning of the Panchayat and see that things move faster in terms of development, in terms of permission, in terms of the functioning of the Panchayat itself. Speaker Sir, the purpose of getting this amendment, the Minister has explained, the focus is on transparency and efficiency. He wants to create a transparent and efficient mechanism to streamline the process of grant of permissions, licenses and occupancy certificates. Speaker Sir, it appears the Minister is trying to infer that the Panchayats delay in making decisions on applications, which is why this amendment is sought to be brought. If so, there is a time-bound Delivery Services Act. Why that act is unable to address this issue? Why we have to have a separate act to ensure that services like construction licenses are provided on time? Has the government done any study to identify the reason for the delay? Are the applications not being put up in the meeting? Does it take time to inspect? Are files kept on hold for seeking bribes? If they are, how does the government know that the BDO will process the application in 30 days? BDOs are also overloaded with work. The act could be useful if there are hundreds of cases where applications are delayed. Common man, as the Minister tried to say. But to tackle these hundreds of cases, can the BDO have time? Does the government have time to appoint additional BDOs? Or will the BDO give licenses sitting in the office without a site visit? Speaker Sir, it must be noted that TCP only looks into building regulations within the plot. Panchayat is responsible for checking whether water paths are not blocked. Public utilities are available. Constructions like mega projects do not become a burden on the village. This is why village panchayats have a say in granting and rejecting applications. Speaker Sir, for certain projects like lodging, restaurants, hotels, deliberation in the village becomes and site visits become important. Speaker Sir, it is better that all these issues with the project are addressed in the Panchayat and Gram Sabha rather than license be granted, work starts, money invested, and then Panchayat revokes the license. It would cause a loss to the investor. Issue of transparency, I think, is related to the manner in which the government fights corruption. If villages are not transparent, if they take bribes, then is the government saying that BDOs are transparent and they won't take bribes? Speaker Sir, if there is corruption and you want transparency, the bill, according to me, makes the process more opaque, not transparent. At least in Panchayat, people will know which punch member is doing what is he seeking. And once file goes to the BDO, the Gram Sabha members will know what is going on. The issue is very clear that the government does not want to fight corruption in local bodies. On the contrary, the government wants to centralize corruption and make a single window for corruption through the BDO. Speaker Sir, I think the way to handle this is that every 3 months, the Secretary needs to send a report to the Vigilance Department on how many applications are pending, why they are pending. If files are pending and there is no justification, you take action against the punch members, including order a probe, impose fines of thousands of rupees on the Panchayat, and money is given to the applicants who are suffering. Once punch members face action, automatically files will be approved on time. This is what we feel is the recourse to action available within available laws, within the existing laws. There is no need of this amendment. This amendment will kill
governance at the local self-government body, which I agree with the honorable opposition leader. It was a historic amendment, the constitutional amendment, 73rd constitutional amendment, which is sought to be murdered by bringing this type of amendments here in the House. Speaker, sir. Wait, let me reply to him. So that you have something beyond that, you can ask. Why don't you reply to all at one time? No, I would prefer, because he has covered almost everything. Because you have other speakers waiting. No, he has asked so many questions. No, listen, I will answer you. I will answer you. Okay. Speaker, sir, the first thing is the honorable member, Shri Vijay Sardesai, has not tried to understand. I have purposely, on purpose, given a very detailed statement of objects and reason. And I have also read what was previously there. What was the previous procedure? 66(2). If permission is not granted or application is not considered, the simple thing that the remedy that was available, this is already existing. We go before the deputy director. It becomes like a process. Hearing takes place. Months and months go. And then most cases, 90% of the cases, they used to give direction to issue the particular permission. So it was I would say, he had to hire a lawyer, the common applicant. He had to waste his time going 100 times. This same procedure is being followed. We are not altering or taking away anybody's powers. We are not empowering the BDOs per se. What was there before deputy director, we are giving it at a lower level. It will be much easier for the Panchayat afterwards to access and work alongside the BDO. So rather we are simplifying the thing. Where is the question of government trying to usurp the powers? Already the provision was very much there, operating in the same manner. Only the authority was the deputy director. Deputy director has other responsibilities. And I have said, I have gone a step further. I said, later on we are going to see that everything is going to go digital in the shortest possible time. I am trying my best. And everything will be on the dashboard. So there is no question of usurping powers. And what he is trying to tell is that we are trying to take. Nothing is altered whatsoever. We are absolutely within the Panchayati Raj Act, absolutely within the parameters what we were already functioning. Under the Panchayati sections, whatever are there, nothing is being altered. Please go through it carefully. That is what I want to mention to him. Sir, I am standing to oppose the government's bill number 7 of 2023, bill to amend the Panchayat Raj Act to empower the secretary further. This bill proposes to further empower the Panchayat secretary and the BDO to take decisions. The bill is unlawful because the Panchayat Raj Act embodies the 73rd constitutional amendment and the Panchayat is a unit of self-government. The executive cannot be granted powers by usurping the powers of the government. The proposal under the bill to give powers to the secretary and the BDO to decide matters related to village development are unconstitutional. For example, the amendment of section 66 to allow BDO to decide whether construction permissions can be granted or not is grossly unlawful and untenable. Since the BDO is in no position to decide on this matter, which involves village development, unsustainability, local issues, and other rights of local communities, including access, grazing, cultivation, water resources, and environment. My second point is the past amendments of the law diluting the powers of the panchayats are all unconstitutional, and the bill should be restoring the powers of the panchayat rather than further diluting them. All construction proposals must be first reviewed by the panchayats for sustainability and feasibility, not the TCP, which is only a technical body. Similarly, past amendments empowering the executive, like the secretary or BDO, at the cost of local government and democracy, must be dropped through suitable amendments. I would like to produce this in the floor of the House, and as I oppose this bill, I would like to request you, let us go for a vote. Let us go for a vote of division, for a division of votes on this particular bill. Thanks, Speaker. Speaker, sir, I don't find a single point which is something new from what Honorable Shri Vijay Sardesai has said. Answer once and for all at the end, no? No, that's why I'm saying no. I purposely want to see who is making some new point.
Simple thing it is. The same thing now from let us deputy listen to our director is honorable moving advocate. to this, to the BDO. And Advocate. where there is question of usurping of power or removing the power, which act change केला किती बदल आडला दाखवय मरे. Advocate Carlos, please start. जे सरपंच Honorable आसला ते Speaker. आम्ही काढला. You want me आणि to काढून- reply? I'm going to reply. If you're questioning me, oppose then I've this already amendment. given. Because Honorable- village matters honorable- BDO is a very honorable lower level Honorable bureaucrat. member, there is a member on his feet already. Please. I oppose this amendment because though it may seem very good, but what is happening is it is actually robbing the panchayats of the constitutional rights conferred by Part 9 of the Constitution. And I will point out why. The earlier provision provided, as the Honourable Minister correctly said, that if an application under Section 66 was not decided within 30 days, an appeal would lie to the Deputy Director. Now, you are not only providing that same forum of appeal, but the forum is made a BDO, the right of appeal is given, but here you are taking out the file. Please see this, what is happening. The secretary shall forward the application to the block development officer. That means he will physically take this file out from the panchayat and put it to the BDO. That means you are now depriving the panchayat of taking any action once that file goes out. This danger is because no panchayat can take decisions immediately. They have to call for inspection, they may have to consider objections, it may have to go to Gram Sabha. So you are taking the file away and the panchayat will have to say, we have nothing before it, file has gone to the BDO now. Has any study been done as to the number of cases which are pending before the deputy director? How many years they're pending and the reasons for the pendency? Has this study been made so as to justify that the deputy director is overburdened? Because simply passing the buck from Peter to Paul does not serve any purpose. You're only passing it from one forum to another. The Honourable Minister also said, we are reducing the burden of the common man to avoid an appeal. The BDO sits in the same building where the Deputy Director sits. There's nothing different. Now, have you removed the provision of appeal? The answer is no. The Secretary shall forward the application to the Block Development Officer on expiry of such period of 30 days, and the applicant may also file an appeal within a period of 30 days. So you're giving both the options. So which will happen? It will confuse. And then finally, if the BDO does not decide within 30 days, it is deemed to be granted. Now what would happen is, there can be manner in which you can get the BDO to take a decision or to refrain from taking a decision, which means you have actually taken away the panchayat powers. If the deputy director is overburdened, then I can't see why the BDOs are also not equally overburdened. They also have got many other functions under the statute. There is one point which I want to make very clearly. Under Section 66, end of Section 66, there is an explanation. The Section 66(2), which as it stood, required the panchayat to take a decision within 30 days. If not, an appeal was available. Now, why I told about 66(2), please listen to these words. Explanation. For the purpose of this section, failure to communicate the decision by the panchayat under subsection 2, that's the same one, 30 days, and failure to demolish the building, we are not concerned, shall be deemed to be remiss in the performance of the duties by the panchayat. That means you can take the panchayat to task and dismiss the body for remiss if it fails to take a decision. You are not providing a solace here, you're providing additional burden and taking away. It's like by giving us a sweet laced with poison, you're killing the panchayat. So I'm opposing this amendment. Because, sir, I'm surprised my learned friend, who otherwise understands law clearly, is trying to sort of explain it in altogether different way. We have not transgressed from the main policy and the main remedy which was available to any applicant. What was the remedy, as I am again repeating? Go before the Deputy Director in appeal. Your case like goes on. Poor man is burdened or the applicant is burdened for months or years together to get the decision. Afterwards again it goes and practically something else only happens in the panchayats. We have simplified that and taken it to the BDO. And if a government is empowered to get an amendment towards this, we will see how it works. If it does not work, if there are, as you say, there will be problems, we can again come to the house with even a better remedy and a better amendment. Nothing is permanent.
We are only trying to streamline something which is already there, available under 66(2), and trying to make it even better for the common man. Please try to understand that. Speaker, sir, the minister is very strongly advocating his case. And he is talking about efficiency and trying to make it clean, no corruption. I remember that when the Panchayat elections were held, there was a pendal put outside Honorable Chief Minister's house. And all the Panchis who won were brought there and they photographed themselves with the Chief Minister and the local MLA. And I presume these Panchis belong to the ruling party, the BJP. Is the minister trying to tell the House that Panchas of the BJP are corrupt and that they are seeking bribes for licenses, occupancy and other permissions? Does he have to bring this amendment, especially because his local bodies are infested with corrupt karyakartas? What is the problem? Please explain. I think you have already covered this point when you spoke. Because, sir, Again, Minister, let us move Mr. ahead. Vijay Sardesai is using the word corruption. He is alleging there is corruption and trying to let us take some of my move ahead. surpluses. I have not said a word on that. I am not even No, suggesting. in your I am only objects, suggesting in your objects you are that talking of I am trying to transparency and improve a efficiency. system which is already existing by getting a good amendment. That's all. Suggest let us move Why are you ahead. attributing motives to the Sarpanchis also? I'm putting it to the vote of the House. I'm putting it No, before the Speaker, House. sir, division. We request for a division. अरे ताणे वोटिंगाक घालता म्हणल्यार Okay. We'll put. म्हणलें मरे ताणें आय एम पुटिंग इट टू द वोट ऑफ द हाऊस म्हणून आनी केन्ना रावन जातकर मागीर याद करता Those in favors, तुवें तें please stand up. In favor of the bill, please stand up. बीजेपी पंच करप्ट म्हणून उबे रावल्या तुमी तूच म्हणटा मरे. हांव पंच करप्ट म्हणपा आहा. We'll move on. Those against? The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. I shall now submit the bill to the House clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is that clauses 2 to 5, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say aye and those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. Clauses 2 to 5, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. The Minister for Panchayats may now move the bill for passing of the bill. May now move the motion, sorry. Speaker, sir, I move that Bill number 7, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2023 be passed. The question is that the bill be passed. Those in favor may say aye and those against may say no. Ayes have it. Ayes have it. The Goa Panchayat Raj Amendment Bill 2023 has been passed. Minister for Revenue may move the motion for consideration of the bill, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2023. Speaker, sir, I request to move that Bill number 9 of 2023, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2023, to be taken into consideration. The question is that the bill may be taken into consideration. Speaker, sir, what is that? Yeah. Speaker, sir, considering the importance of stone crushers towards development of infrastructure in the state of Goa, in the past had issued an order number 14/11/2008 RD, dated 2/3/2009, thereby exempting the stone crushers retrospectively from obtaining conversion sanad. However, the above order was challenged before the Honorable High Court of Bombay in Goa in writ petition number 613/2009. The High Court, via order and judgment dated 17/11/2021, set aside the said
order stating that under Section 32, which is exempted in a class of land and not an activity. By the present amendment, considering the importance and useful contribution in infrastructure development of the state government wants to protect the stone crushers unit which are operating with all valid permission registration obtained from the Directorate of Mines and Geology, Director of Industries, Trade and Commerce as on 31/12/2007 and exempt them from provisions of Section 30 of the Land Revenue Code. Further, the state government will receive adequate revenue from the above activity. The Revenue Department will charge rupees 100 per square meter of such land per annum for a period of 10 years from the date of issuance of such registration, permission by the Director of Mines and Geology, Director of Industries, Trade and Commerce, and thereafter at the rate increased by 50% of the rate of land revenue last payable after every 10 years. Yes, you know. Good. Speaker sir, Yes, sir. the minister has said that there is a need to exempt crushers and basalt quarries for conversion fees. Now, how many quarry and crusher licenses does the government want to issue? What is the area that will be covered? What will be the finance implications on the state by waiving the conversion fees? I think the bill says that the finance implications are involved and they cannot be quantified. Why they can't be quantified? That is the question. Because the government must have received complaints or has some record of quarries and crushers without sanad. Someone must have come to the government asking to waive the sanad conversion fees for basalt crusher. Does the calculation of sanad conversion fees of these existing sites exist? If the government has no record, that means this is not a real issue, which means there is no need to bring the bill to the House. Speaker sir, my question is, how will the government know if the part of the land is agriculture or no development zone, or if there is encroachment on some neighboring land? The benefit of sanad conversion is that all these issues are brought on record. So if there is any illegality, the affected person can apply under RTI and check whether permissions have been taken. This bill is going to spell disaster for eco-sensitive areas, especially hills and plateaus. कोणूय खंय वता थंय खणपाक लागतलो in remote areas. Speaker sir, if people want to complain against any suspected illegal quarry or crusher, the Panchayat and the collector are the first two departments which people approach. अशें धरया एक सांग्या quarry आहा, illegality करता, जाल्यार ते मायन्स डिपार्टमेंटा कडेन पणजे येवचे नात. ते वतले पंचायती कडेन नाल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. डेप्युटी कलेक्टरान स्टॉप वर्क ऑर्डर करूंक जाता इल्लीगल लँड कन्वर्जनाक. गव्हर्नमेंट हे ऑप्शन कित्याक सिटिझना कडच्यान काडून घेवंक सोदता ते म्हाका दिसता मंत्र्यान मातशें एक्सप्लेन करूंक जाय. फक्त हांव एकूच ऍड करता ताका, मागीर लेट रेव्हेन्यू मिनिस्टर स्पीक्स. 146 क्रशर युनिट्स आर प्रेझेंटली वर्किंग आनी ते बी 2007च्या पयलीं जे रजिस्टर्ड आसा 2007च्या पयलीं तांकां क्वॉरी मार्क करून दिल्ली आसा पळय न्ही, तांच्या खातीर मागता हे आनी 146 हे गोंयकार ना जाल्यार जातलें कितें. परत तुमीच म्हणटाले तेंचे क्रशर बंद उडयले आनी आतां भायल्यान खोडी हाडपाक लागले. फायनान्स इम्प्लिकेशन बिलान म्हणलां ऑब्जेक्शन की फायनान्स इम्प्लिकेशन आसात बट द सेम कॉन्ट बी क्वॉन्टिफायड म्हणून. तूं जर नंबर जाणा जाल्यार तुका फायनान्स इम्प्लिकेशनूय खबर आसतलें. स्पीकर सर जे देव तुवें आतां उल्लेख केल्लो की तितून 140 गोंयकार आहाय जे क्रशर युनिटाचे, तितून 140 तुला एकलोय मनीस आहा जो क्रशर हें चलोयता गव्हर्मेंट लँडाचे ग्रॅब करून लँड ग्रॅबिंग. तुका खबर आहा तें. सो स्पीकर सर हांव क्लॅरिफाय करता हो मुद्दो पयलीं क्लॅरिफाय करता. स्पीकर सर 2007 पयलीं ही लिजां दिल्ली गव्हर्मेंट लँडाचेर सुद्दां जर दिल्ली आसत जाल्यार 2007 पयलीं ताका दिलां ग्रॅब करून आनी ग्रॅब करून आमी कोणाक दिना आनी तेजी एरियाय बी ताका. Speaker sir, this issue had come up last time as well in the last assembly. I just want to tell the Honorable Chief Minister, I will give it to you in person, the name. 3,510 square meters of government land has been grabbed. Anyway, Speaker sir, while speaking on this bill, I would request the Honorable Minister that he should suggest that the area
there's no mention of the area of such regularized cases must be specified as on date. As per the leads. I have got a list. I have got a list of areas basically in different talukas. No, Honorable Minister, in the object has said Areas that we don't have he can't areas of the quantify the list. finance implications. Because sir, finance implication कशें येता? जमनीची एरिया आणि सनद फीज. आता जमनीची एरिया जर तुका खबर आहा जाल्यार सनद फी कॅल्क्युलेट कर मरे इतले ऑफिसर बसल्या तुजे. मेळ्ळें तुका फायनान्स इम्प्लिकेशन. हय तो प्रॉब्लेम हो जाता. फाल्यां आमचो इश्यू आसा की एक प्रायव्हेट जमनीचेर तूं खणपाक गेलो. हांव क्रशर ओनर पूण सर नवीन आम्ही अलाव करिना हेतूर म्हटलेले आसा एक्झिस्टिंग इश्यूज आहा रे ताणें सांगलें तुका एक. नाही पण तेय सांगले तुका हांवें 2007च्या पयली जी लिजीस दिल्ली त्यांचोच विषय आसा हो. 2007ची सगळ्यो लिगल आहा. 2007 पयली ज्यो मायन्स डिपार्टमेंटान लिगल दिल्ल्यो त्यो आसा ह्यो. तशें म्हणटा हांव तातूंत भितर डिस्प्यूट ना. एरिया एनमार्क्ड आसा. ना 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 Because sir, I एरियन will डिस्प्यूट ना. specifically say there are गव्हर्नमेंटाची जमनीचेर तिसरो करता अशें ना. that is on working on water resources department land. बसून घे. ना स्पीकर सर जो सांगता पळय ते there is a particular land 3,510 square meters of water resources department. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जांकां ते मान्य आसा. आं बस सांगा न्ही उलया मरे. तुम्ही उलया मरे तुम्ही उलयच सर ते पण लिस्टाचे नाव आहे ते मातशे 4-5 नाव आहे. हांव उलय हांव उलय म्हणटी. I'll just finish. Just a small this thing. While this amendment is said to be in respect of those quarries which are operating before 2007 or as on 2007, can you see the section 30, the first amendment, proviso? It says, provided further that nothing in this section shall apply to the activity undertaken in pursuance of the permission license granted under this MMRD Act and rules made thereunder. Now please see this, and then on the next page, 30A, that speaks of 31st December 2007. I'm showing you this for the contrast. Now please see how 30 looks. The words are like this. Nothing in this section shall apply to the activity undertaken. Where is the word undertaken? Previously. That means you can even undertake it now. Your intention I can understand, but the wordings which I will tell you, if I am to argue this matter and I'll tell you this undertaken previously is not there. If I put the word previously, the whole effect meaning change jata. Utar na zalyar, undertaking has an effect means, undertaken means you get the permission, you undertake it. New permissions also can be given. Previously it is. This is previously. Where is the word previously? That is where it is. But even the minister thinks it can be taken now. Minister who sangta. It is till 2007, 31st of December 2007. That is different. That is condoning those. 30A is condoning, but this one is allowing new. Please look at 30. Operating functioning is on the 31st day of December 2007. No. Please look at 30. Section 2 amendment. Provided further that nothing in this section shall apply to the activity undertaken. Undertaken can be now undertaken also. Where is the word previously? You can add the word and do it. I have no problem. Otherwise, open jata. Not a data fix. Date na. Operating functioning as on 31st of December asa. No. That explanation is only for 30A. Experience. Boleh. Uno? Cruz asa boleh. Silva. Section 30A is a standalone section. It's not subsection. Section 30A is standalone. Standalone section. So the explanation is to the standalone.
स्पीकर सर, हेजे लागून म्हाका दिसता ही बिल मातशें बेगीन दिवपाक जाय आमकां. 48 hours होऊन तरी दिवपाक जाय आसली. लास्ट एक We are helping the government. We are not opposing. Only the thing is, if the government is not aware, Speaker sir, this is a chance how घेवन our- सोगले कोतले मागीर. कोणाकूय चान्स पडटलो. हे सिलेक्ट कमिटी धाडचे ना जाल्यार स्पीकर सर, माहिती ना जाल्यार. स्पीकर सर, उलय मरे. स्पीकर सर, गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड एमेंडमेंट हांवें बरे भशेन वाचलां. आतां सांगलां ते भशेन मिस्टेक हे पास जालें जाल्यार आमकां खूब माल पडटलें. आनी हे 1968 जाल्लें. तेच फाटल्यान जायते चीफ मिनिस्टर जाल्ले, मिनिस्टराक कोणेंच एमेंडमेंट केलो ना. ताचो कॉन्सिक्वन्सीस कितें जावपा ते सगळे जाणात. आनी भोव करून हांव सांगता, आमचे सांजे DRL मोर दॅन 100 क्रशर्स आहाय. आतां हांव नका 140 दिला ते, मोर दॅन 100 क्रशर्स आहाय. आनी सालजारा आनी सांजे DRL जरी तर आनीकय परमिशनां मेळ्ळी जाल्यार सांजे DRL आनी सालजारा गांव काबार जातलो. सो हांव मागता हें बील सेलेक्ट कमिटी घालचें आनी हे आमचेर घेश न्हू. आनी हे फुडले कितें चेंजीस करून फुडले असेंब्ली सेशनां आमी घेवचें म्हणून. जशे आयज सगळे MLAंनी ओपोज केल्लो आसा हे जो कायदो आसा, आनी मिनिस्टरांनी सांगलेलें आसा की न्यू जी आसा तीय घेवपाक शकता. सो मिनिस्टरान मेन्शन केला. सो अशें जे डेंजरस बील आसा, आयज तुमी पळयता आसतले एग्रीकल्चर लँड जावं खंय दोंगर आसा खंय खणपाक लागतले. फाल्यां परमिशन फक्त मायन डिपार्टमेंट कोण कंट्रोल करतलो. कारण पयलू कशें आसलें, पयलू कलेक्टर कडेन पळोवपाक शकताले. सो आतां समज हें बील कायदो हाडलो जाल्यार सगळी एग्रीकल्चर जमीन आसा, कोणाक समज दिसते प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी ते प्रायवेट प्रॉपर्टी आपल्याक खण करपाक जाय, चिऱ्यांची खण करपाक जाय जावं आनी कितें खणपाक जाय, मायनींग स्टार्ट करपाक जाय. सो तो जाय तशी करूं शकतलो. फक्त मायनींग डिपार्टमेंटाची परमिशन आसा. हांगा कलेक्टर लँड यूज सगळो चेंज जातलो. समज एग्रीकल्चर लँड आसा, दोनूय सायडीन दोंगर आसा, त्या दोंगरा मदीं एक दोंगर हाडलो आनी तो कट केलो नाल्यार सगळे सायडीचे जे दोंगर आसा तांकां सगळ्यांक प्रॉब्लेम जातली. सो मागता आनी आमी ओपोज करता, हेजो ऑपोजिशन सगळे ओपोज करता की हो बील फाटीं घेवचो म्हणून. हे दाखयता आसतना म्हणजे खूब मोठें कितें दाखयता. परत एकदां सांगता, म्हणजे पयलें बील हे जें आहा पळय न्ही तें क्रशरा खातीर आसा, क्रशराचो लँड युजा खातीर आसा. ओके, वीच इज क्लियर. म्हणजे तितूर जें हय, आनी इवन दो एक क्रशरा खातीर आसा. सो दॅट एंड सेकंड जो यूज म्हटला पळय न्ही तेणी, ओके, इट इज टील 31 डिसेंबर 2007 हेच्या पयलींच्या युजांतलो आसा. विशय तितको क्लियर आसा स्पीकर सर. नेक्स्ट वेंजी. आनी इवन दो अकॉर्डिंग टू द MMDR Act 2015 आतांय बी तशें पळोवंक वचत जाल्यार कन्वर्जन चार्जीस जे आसा MMDR एक्टाच्या नुसार घेयना स्पीकर सर इन लीज एरिया. वेंजी वेगस. Okay, Speaker sir, I stand to oppose the government bill number 23, bill to make exemptions to conversion requirements under LRC. The bill proposes to make exemptions to the requirement to obtain conversion sanats for mining activities and for basalt stone crushers. The bill is unlawful because what we have brought in an amendment is 30A, an independent section under Amendment 30. The requirements of Section 30 are applicable to all activities and the exemption made for mining activities cannot be sustained. This will lead to unrestricted mining activities across the state, devastating the environment and the scarce of water resources of Goa. Second, the government has earlier tried to use Section 35 of LRC to allow stone crusher units to operate without conversion sanats, which was struck down by the High Court. The stone crusher units operating without conversion sanats across the state were to be stopped and demolished according to the High Court's orders. But government has protected the illegalities by not acting till date. The proposed amendment to allow stone crusher unit to operate without conversion sanats is completely illegal and is a blatant attempt to overcome High Court orders and the law to aid illegal operators of crusher units who are destroying the environment. And my third point, the obvious inequality of the proposed exemptions for mining and crusher units is that poor, ordinary citizens, schools, hospitals and other socially important activities will be required to obtain conversion sanats even for their small requirements, while profit-making corporates will be given an exemption for the most destructive and unsustainable activity in the state. I would like to put this on the floor of the House. I would demand for a select committee
and for a division of votes on this bill number 9, sir. Speaker sir, 30A जो आहा पळय न्ही, land use in relation with the certain basalt stone crusher unit, हो म्हाका दिसता क्लियर कट वाचचो. तो क्लियर कट वाचीत जाल्यार ते बिल क्लियर जाता. स्पीकर सर, हातूंत क्लियर एक्सप्लेन केल्लें आसा. बिफोर 2007 चोय विशय क्लियर केला आनी ताज्या उपरांतचोय जो विशय आहा पळय न्ही, तितूनय क्लियर केला. एप्रॉक्सिमेटली स्पीकर सर, हातूंत जाय जाल्यार इट इज notwithstanding any constraining the code or any other law or the time being in force or any in contract judgment, decree or the order of any court of the law in any instrument and having the force of law, not by the section 30 shall be applied and to the land use for the operational functioning to the basalt stone crusher unit and which was operating functioning on 31st day of December 2007 in pursuance of the valid permissions registration obtained from Director of Mines and Geology, Directorate of Industries, Trade and Commerce, and such basalt stone crushers unit shall be deemed to have been lawfully using such land for carrying on the operation on the basalt stone crushing, subject to the condition of such basalt stone crushers unit pay to the government land revenue at the rate of rupees 100 per square meter of such land per annum for the period of 10 years from the date of the issuance and of such registration permission by the Director of Mines and Geology, Director of Industries, Trade of Commerce, and thereafter at the rate of increase by 50% of the rate of the land revenue last payable after every 10 years. Clear as a speaker, sir. I just want to help the government because I'm telling you what will happen is there will be applications which will ask you now for this and they will use this clause. I'm going to show you why. Please look at your own bill. When you see clause 3, clause 2, insertion of new section 30A. Can you see that? Insertion of new section. After section 30A, the principle, the following section shall be inserted. Now please look down. Explanation. For the purpose of this section, that means these words which you have explained, 31st December 2007, applies only for this section which is 30A. It does not apply for the above one, proviso. That proviso will be opening the floodgates for anybody to get the benefit. That is what it is. So now that is it. You're saying yes, you're saying no. Which? Soglan Yupache? That's now the Honorable Chief Minister said no, it's 2007. Section 30 is applicable for everyone and you're introducing 30A. 30 Soglan select committee घालया आणि परत रिवाइज करूया जे चर्चा करूया select committee घालून सध्या होल्डार दवरया and if there is a majority it is bad in law. एक मिनिट ऐकून घ्या. Law Minister, Speaker sir, the bill has been written by the Law Ministry, and I will explain to you what it is a law subject. I will explain to you what it is, Speaker sir. Speaker sir, हे जे 330A जो आमचो advocate Carlos Bab सांगता it is specific for exemption for that particular period which is mentioned and explanation has been given. By itself, all mining under MMDR Act, even major minerals which are there, this is minor minerals. Under MMDR Act, everybody is exempted from surface right conversion, which is already, let me explain. This is what is being brought in this. This is already there. With great respect, don't confuse surface rights under MMDR Act. Not surface right, for conversion. If it's already covered, then you don't require this. That is what is brought. No, it is under this Act, which is Act, MMDR Act, which is there. You read it, sir. Speaker, sir, provided a further noting that in section shall be provided to activity undertaken in pursuance. The major Act of 30 allows you to do it. So clarification of 30A is to bring it into existence for those people. No mining, major or minor can be undertaken without license under MMRD Act. Yeah, so MMDR after license only it is given. Then you require conversion, Sanad. No, Speaker, sir. So you are removing this. Issue how, Speaker, understand. Sir. Amendment to Section 30. In Section 30 of the Goa Land Revenue Code 1968, Act number 9 of the 1960, hereby referred to as the Principal Act. After existing provision, the following provision shall be inserted, namely, in the major act itself, we are bringing the provision in 30. Provided further that nothing in this section shall apply to the activities undertaken in pursuance of the permission/license granted under the Mines and Mineral Development and Regulation Act 1957, Central Act of 1967 or 1950 under rules on adjournment, therefore. So we are in this section, we are bringing the main section itself that everybody is exempted.
In 30A, we are bringing this provision because there was an issue on the High Court where they are also covered, Speaker, sir. See, what is Very happening? clear. What is happening is for those of 2007, you're punishing them by giving them this such amount. And for those of now who will undertake, where is that 10 years and all that to be paid? This is only for those who have done before. 30A is to legalize those which were functioning illegally. Now, what about this 30? What will they pay? You're exempting them and they'll pay nothing. Speaker, sir, because there was no clarity, that is why 30A is being brought. And 30A, the proviso is being made, which is very clear. As far as 30A, what he says is that exemption which is made is for those people who have met in the High Court. And that is why this provision has been made for 30A. Yes, he is added to that, Speaker, sir. What you are saying is correct. There's no objection to that one. No objection to 30A. But my question is 30, the proviso will go across the board and give them a free run. Speaker, sir, this is the act. And if what he is saying, then the rules will be brought afterwards. Whatever he is saying, we will bring the rules for them. Yes. No, there's no reason for select committee. Next Very audience. clear, Speaker. Pass करून rules हाडपाक Speaker, sir. Speaker, sir, we'll आमी bring the rules rules. पळयता. We'll see in the rules. Yes. He is only saying it is going to be brought up, so bring it under select committee. Why is the hurry to pass it out now? Yes. You are going to put complications. Whatever rules This is have going been to make framed, people suffer. the rules will be You need framed. to amend section 30 rather than introducing 30A. We 30 amend करवा जाशील आणि तितू add करवा जालो paragraph. विचारान घेवचे To No, the that act. 30 would have been a separate. मान्य आसा ताणें हय म्हणचें Speaker, sir, I request to मान्य move ना that. ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें But मान्य जालें ये totally wrong. एक विचारान Because हे घेवपाचो तुकाय प्रस्ताव सारक न्ही. मान्य जाला गोंयकारा पासून ते तुकाय सारक हांव न्ही. सिलेक्ट आतां कमिटी विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रस्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला कलम 2 कलम 1 नियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात महसूल मंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that Bill number 9, 2023, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें We had asked for a division of vote. अजून तुम्ही division of vote गेल ना. We had asked for a demanded for a division of vote. Yes. Why do we have to repeat? हय म्हणटलें हय म्हणटा उबी रावत स्टँड अप Those are in favor. असं नाही पुराव. असं नाही पुराव. जालें मेज तू कितले जाता 27 अच्छा ना म्हणटलें उबी रावत स्टँड अप 1 2 3 4 5 6 7 7 हय म्हणटाचे 27 ना म्हणटाचे 7 येस हय म्हण मिनिस्टर हय म्हणटाचे म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचे म्हणणें मान्य जाला गोंय विधिनियम वसूल कायदो विधेयक 2023 मान्य जाला भारतीय स्टॅम्प गोवा दुरुस्ती विधेयक 2023 रेव्हेन्यू मिनिस्टर Speaker, sir, I request to move that Bill number 10 of 2023, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2023, be taken into consideration. येस प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें Speaker, sir. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला Speaker, sir. Yes, okay. This bill seeks to amend clause A of Article 32 of Schedule 1A to the Indian Stamp Act 1899, in bracket 2 of 1898, as in force in the state of Goa, so as to give benefit to of reduction in stamp duty leviable on instrument of gift executed in favor of brother-in-law or sister-in-law as well, and to encourage registration of more such instrument. This bill seeks to achieve this above objective. Yes, Ulay. Current Stamp Duty Act allows a person to gift
to father, mother, brother, sister, wife, husband, daughter, son, grandson and granddaughter. Pairing the wife, which is a legal relation to the gift, rest are all blood relations. This amendment that the minister wants to bring is adding brother-in-law and sister-in-law, very specific. Now, which brother-in-law and sister-in-law has approached the government to bring this specific amendment? Because, sir, no, 1 minute, don't disturb me. I'm on my feet. Because, sir, अशी बिलां जी हाडटात ताजेर एक डावट येता की बाबा हे इतलें कितें ब्रदर इन लॉ म्हणटकर आतां आय एम जस्ट एक्सप्लेनिंग नाव. Speaker sir, brother-in-law is not a blood relation. Brother-in-law can mean wife's brother or sister's husband. Which one is the bill referring to? Both. Okay. Now, if it is sister's husband, then there is no use of making a gift deed. Because if you gift your sister, her husband will get her half share automatically. If you gift to your sister's husband, your sister will get the half share. So why bring the bill? One minute. Problem with gifting to your spouse's brother or sister is what will happen if you divorce your spouse. Gift deal on my divorce kelly. My kide kartu. No, 1 minute. Sangta mar tuka. What will she remain your sister-in-law or will he remain your brother-in-law? Will the gift remain valid? No, will the gift still remain valid? Speaker sir, these are matters of law. One should be able to gift assets to their daughters-in-law and sons-in-laws also. Why only brother-in-law and sister-in-law? Give to daughter-in-law and son-in-law also. And if brother-in-law and sister-in-law are added, why not nieces and nephews? I'll give you an example. An unmarried individual treats his nephew or niece as their own children. So why this relation should not be added? I'm unmarried. Majo baso to majo cholo ata. Ashi jata if I am unmarried. Speaker sir, ani ek practical issue जावंक शकता. अशें धरुया की there is a couple without children and they are living in the husband's house as joint family. Speaker sir, हे आयकुचें हा मातशें. Seriously, मुखेलमंत्र्यान आयकुचें. असली बिलां हाडटा म्हूण. एक couple हा living in the husband's house as joint family. Husband dies and wife, who is a housewife with no income, has to stay with the mother-in-law and brother-in-law. There is no law protecting the right of the wife since husband's share goes back to the husband's family. This is the case in point today in the law. The in-laws can easily put her out of the house. Ti vidwa zali, ti ulli ata. I'm just telling you, listen man, don't talk first and I'm putting to you a case. You are a law minister, then give your judgment. Eventually you will say division and you will pass it. I know that. But I'm just giving you so that you are aware of the implications. Speaker sir, the in-laws can easily put this widow out of the house instead of supporting the wife. The only protection of the wife is what? If the wife dies. Because if she dies, then what happens? Her share will go to her family. So the wife at least has some leverage over her husband's family. Now with this law, the in-laws can force the wife to sign a gift deed, to give up a share. Police will not get involved because they'll say it is a civil matter. The widow can be mentally tortured to sign the gift deed and give up her rights. She can be forced to sign a will, but at least she retains her share of the house assets till she dies and can revoke the will if she is treated badly. So is there a limit to the amount of assets you can gift under this amendment? I think the bill has to be thought through and needs to be sent to a select committee because you all don't have any answers to all these questions that I've put. I've twisted it this way, that way. Brother-in-law, sister-in-law, पळय विचार करा हाजेर. तुमी हाडटा कोणचो तुका brother-in-law and sister-in-law तुमकां मेळ्ळा आनी कोणालो ते मातशें सांगात. येदे व्हडलो कायदो बदलूंक फुडें सरले ते. You'll give a chance for your brother-in-law, sister-in-law also to No. See, in future. Whatever I have said, you please consider this. I am not trying to make fun of you. I am putting to you an hypothetical situation. And I think you need to think this through. Law Minister has not even heard 1% of what I have said. Yes.
हांव फक्त एकूच सांगूंक सोदता, विजय बाबान जी काणी सांगल्या ती काणी तेकाच बरी आहा. स्पीकर सर हांव सांगता, स्पीकर सर तेणे पळय, स्पीकर सर ब्रदर इन लॉ जे पळय सांगला पळय तेजे निसाक आनी नेफ्यूआक आपण म्हणतो आंकवार, आनी म्हाका म्हज्या नीस आनी नेफ्यू खंयच्या एक तरी भयणीची येता नाजाल्यार तेज्या भावाची येता, सो तेका कायद्या भितर तेका दिवपाक मेळटा. एक जालें. दुसरें ते सांगता पळय स्पीकर सर की आपण एक खंय विधवा जाली बायल जाल्यार फोर्स करतले फॅन मारपाक, त्या सिट्युएशनाक लागून तो बिल फाटीं घे म्हणटा स्पीकर सर. म्हाका स्पीकर सर लॉ जर कोण हातीन घेता, लॉ कोण हातीन घेता तो सांगता ते सारखे क्रिमिनल सिव्हिल मॅटर म्हणून सांगता, ते सिव्हिल आसा. शी स्टील हॅज अ रायट स्पीकर सर, आनी कम्युनियन ऑफ लॉ शी स्टील हॅज अ रायट ऑन द हजबंड प्रॉपर्टी. तो कितें सांगतालो स्पीकर सर? आणि कोण आसा? स्पीकर सर म्हाका दिसता हे बिल क्लियर आसा. पण कित्याक काडटा? जस्ट टेल अस द रिजन. न्ही खंयचो ब्रदर इन लॉ आनी कोण सिस्टर इन लॉ ही तुमकां मेळ्ळा? तुजो ब्रदर इन लॉ, तुजो सिस्टर इन लॉ मेळलो. सांग मरे, गिव दिस नेम, गिव से दॅट म्हजो ब्रदर इन लॉ. बिल खंयचे स्पेसिफीक कोणा खातीर हाडिना. ओके, स्पेसिफीक कोणाच खातीर हाडिना. इतले बिलां हाडपाक लागले तुमी? स्पीकर सर आमी पळयता की गोंयच्या कायद्या प्रमाणे प्रॉपर्टी जी आसा पळय न्ही, लग्न जाल्या उपरांत म्हणजे मिसेसीक हाफ प्रॉपर्टी ऑटोमॅटिकली वता. ओके, आनी तिका रायट आसा. ओके, त्या खातीर म्हणजे ब्रदर इन लॉ. स्पीकर सर एकूच सांगता, बेनामी ट्रान्झॅक्शन म्हणून आसता पळय, ऐकून घ्या. कशी जाता? अशी कशी जाता ती सांगता तुका. बसून ना स्पीकर सर, हाजेर मुख्यमंत्र्यान विचार करचो. कोण कोणाच्या नांवार घेता, कशें ट्रान्सफर जाता आनी ताका गिफ्ट म्हणून दिता आनी ते सगळें लिगल जाता. स्पीकर सर हाजेर तुमी विचार करा. तुमकां फाल्यां ओगीच कोण कितें कितें बरयतलो आनी तुमची फकाणां करतलो. काबरालान जर कोणा तरी हाडला, काबरालाक कोण मेळ्ळा जाल्यार डिफरंट. हांव म्हणून विचारता, कोण तुमकां मेळ्ळा तो सांगचो. स्पीकर सर कोण कोणाकूच मेळूंक ना. ओके, गोंयच्या कायद्यानुसार परत ना जाल्यार कितें जालां, आमी म्हणटा त्या अनुसार ना जाल्यार परत हे जे हर्डल्स क्रिएट जाता पळय न्हू, हेका लागूनच म्हणजे ब्रदर इन लॉ आनी सिस्टर इन लॉ ह्या खातीर एटीन ब्लड रिलेशन जरी नासले आसत जाल्यार ताजो रायट्स शेअर्स जो दिवपा खातीर तेका रायट आसा दिवपा खातीर, सो दॅट त्या खातीर बिल हाडटा. Speaker sir, I request to move that bill number 10, 2023, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2023 be passed. कन्सिडरेशन का हय मंडळाचे म्हणणे मान झाले, हय मंडळाचे म्हणणे झाले, विधेयक विचार डिव्हिजन मागला मरे, विजय मागला, डिव्हिजन मागला. डिव्हिजन मागले त्याने. विजय मागला. आम्ही उभं राहू सर. इन फेवर स्टँड अप. एल्मर. भाऊजी पार्टी, भाऊजी काय भाऊजी काबराल भाऊजी. भाऊजी तुझी काय फायला दितात पळय, तुझी डिव्हिजन माग आता उभे राहा अगेन्स्ट कोणा ते सांगता. मंडळाचे 27 भाऊजी अगेन्स्ट मीना असा 7 अगेन्स्ट 7. येस, एकटो ना जालो पळय. हांव आतां हें विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रतिमथ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां, हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2, कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रतिमथ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मनसूर मंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मिनिस्टर. Speaker sir, I request to move that bill number 10, 2023, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां, हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. भारतीय स्टॅम्प गोंय दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालां. गोंय अनधिकृत बांदकामाचो अधिनियमनकरण दुरुस्ती विधेयक 2023. Revenue Minister. Speaker sir, I request to move that bill number 11 of 2023, the Goa Regularization of Unauthorized Construction Amendment Bill 2023, be taken into consideration. Yes. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. स्पीकर सर. Speaker sir.
राहून उलयता मरे. सांग बाबूश. सांग. Speaker sir, Speaker sir, reason for extension of time limit for 90 days of Goa Regulation of Unauthorized Construction Act 2016, Goa Act 20 of 2016. Many persons who have carried out constructions which are coming under the purview of term unauthorized construction, as defined in Section 2H of the Goa Regulation of Unauthorized Construction Act 2016, Goa Act 20 of 2016, have approached the government with a request to extend the time limit for filing of applications for regularization of their unauthorized construction, as they could not file the application within the time limit as specified in the said Act, on account of being unaware of the provisions of regularization of such unauthorized construction contained in the said Act, or due to several other unavoidable circumstances. Many of them has filed application away expiry of such time limit, some of which are pending for final disposal in an inquiry under subsection 3 of section 3 before the authorized officer, while some are pending for final disposal in an appeal under section 7 against rejection of application being made beyond time limit before the government now. Therefore, it is seen that the purpose of the said Act stands defeated. It is the above cases, if the above cases are not given opportunity. However, as on date, total 2,445 applications has been rejected out of 8,320 applications for various reasons by the deputy collectors of the concerned talukas. Yes. Speaker sir, the title itself of this bill makes it clear that unauthorized must be made legal and authorized. I would only ask the Honourable Minister, a very specific thing to do is you need to add the incorporated domicile clause so that, Speaker sir, you protect Goans and there is no misuse of this Act. वो आमी एक्ट हाडिल्लो गेले खेपे जेन्ना LAQ आमी घालो तातूंत आन्सर मेळ्ळें की 5,291 एप्लिकेशन्स रिसीव जाली हय आनीक 1,000 रुपया तुवें घेतले पर एप्लिकेशन 10,000 सॉरी आनी आतां तुवें सांगलां की 2,445 तुवें भायर उडयली आउट ऑफ सम 8,300. स्पीकर सर म्हजो पॉयंटेड क्वेश्चन आहा, how many of these applications are pending, accepted and rejected? Sarke exact. Your LAQ gives a different answer. 1 minute. Of this, how many are in one's own land and how many are in Comunidad land? Will houses where temporary house number is given under recent Panchayati Raj Act be eligible for regularization? How will government guarantee that private property is not encroached and claimed under regularization in the future? Just give me answers to these questions. This has got nothing to do as far as communal land is concerned. This is only on private lands. But yeah, you will, now, for example, yeah, you will encroach on my land, yeah, and illegal construction, and you will give a number and regularize that. No. Speaker sir, हितूर clear असा own land. पयली Act जो आहा पळय न्ही 2014 पयली ज्याच्या स्वताच्या जाग्यान बांधलेले घर स्वतःची जागो म्हणल्यार कितें विकत घेतलेलो ओनरशिप बरें आनी हे आतां 2016चो एक्ट कितें जालो 2016च्या एक्टान 5,291 एप्लिकेशन घेतली ते विचारले बरोबर आसा 2016 पर्यंत एप्लिकेशन तुम्ही घेतलेली तांचे कितें जालें 5,000 अरे राव रे भाऊजी मातसो बस तुझो भाऊजी वतलो घरा गेले की कोळशा कसो करतालो भाऊजीन हाडला आसतले कोण भूमिपुत्र भरपाक हातून हे भूमिपुत्र न्ही मरे हे भाऊजीन हाडिल्ले ते भूमिपुत्र लास्ट टाइम. See, as far as the applications are concerned, total application received was 8,320. Disposed applications are 1,046. Rejected are 2,445. Now, some of these applications are rejected because of this delay. And pending application are 4,829. Yes. Only one this thing. The Honourable Minister may only clarify
that those accept which are rejected because they were not filed within time, what guarantees that they will not apply under this and now get reapply and then be considered again? No, that's the reason we have given them a chance now for another 90 days time. All those applications will be taken into consideration now. Even a new application also will be taken. Speaker sir, I stand to A oppose new application, that's the reason we said this whoever amendment. missed out the date. Speaker sir, I stand to oppose this amendment. तुम्ही पळयता आसतले लास्ट टायमूय तांकां एक्सटेंशन दिलें आनी 180 दीस दिले जे अनऑथोरायज इट सेल्फ सांगता की अनऑथोरायज म्हटल्यार इनलिगल स्ट्रक्चर्स जे आसा तांकां लिगल करपाक सोदता. आतां मिनिस्टर म्हणटालो की आमी जे गोंयकारांचेत आसा ते करूं सोदता. हांव म्हणटा की इनलिगलिटी सगळ्यांनी केल्या कोणानूय करूं त्यो आयज खंय ना खंय ते लिगल करपाक सोदता. आयज तुम्ही पळयता आसतले हांगा मेन्शन केला Speaker sir, Muddam 3 of C. Any unauthorized construction by application in undivided property jointly held by a unit of family तांकां ते लीगल करूं सोदता. म्हटल्यार एनी आतां तितून तो खंयचोय आसूं आतां ऑर्चर्ड लँडार समज करता आनी तितून डिविजन करूं ना तेवूय मेन्शन केला. समज खंयचोय इनलिगल स्ट्रक्चर लिगलायज करपाक सोदता आतां एक्सटेंशन परत वाडयता. आतां हितून प्रमोशन झोपडपट्ट्यांक दिता. सद्याक तुम्ही पळयता आसतले आख्खे गोंयभरान झोपडपट्टे चालूच आसा आनी हेजेर खंयच मेन्शन केल्लें ना की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन नाव नेटिव्ह गोवन जे नोटरायज एक्टा प्रमाणे पासून आसा नेटिव्ह गोवनाक दिवचो हेंय तेजेर मेन्शन केल्लें ना. म्हटल्यार कोणूय येतले आनी खंयूय बांदतले स्ट्रक्चर. स्पीकर सर, तो जे आत्तां एप्रेन्शन जे आसा पळय न्ही तेजे कोण आतां बांदपा खातीर न्हय परत एकदां हांव क्लियर करता. 2014 पयलींचें जेचें स्वताचें घर आसा स्वताच्या जागेन 114 ताज्या नांवार आसा. ओके, तेणी पार्टिशन केला म्युटेशन केला हे क्लियर आहा पयलींचें. आणि जॉईंट आसा जर जॉईंट प्रॉपर्टी आसतली तेजे कडेन बट तेणी पार्टिशन करून आपली क्लियर केल्ली आसा. ओके, तितून तेणी घर बांदलां. फक्त ते वयल्यान म्हणजे सरकाराक कसलोच रेव्हेन्यू दिनासतना बांदलेलें. ओके, तेद्या वेळार तो आतां सरकार ताका ऑथरायज्ड करता ताज्या कडल्यान फीज घेता. ओके, आनी भितर वयल्यान थोडेशे एकूच म्हणजे ताका रोड क्लियरन्स सेटबॅक हे ते सगळें वचून इन्स्पेक्शन करता सगळें करता. आतां कोणाक करपा खातीर न्ही. 2014 तेजी डेडलायन आशिल्ली. 2014 पयलींची ती थोडी एप्लिकेशन्स आजून थोडी कोणी करपाची उरलेली तांकां परत एकदां सरकार ऑपॉर्च्युनिटी दिता. 2014 आनी दुसरी गजाल आसा जस्ट म्हणजे अपोजिशन लिडरान जे उलयले म्हणून तेणी रेजिडेन्शियल क्लॉज जर कोणी येवन स्वताच्या जागो कोणा कडल्यान विकत घेतला आनी घर हांगा जर बांदलां जाल्यार तेजें घर रेग्युलरायज जातलेंच. जाल्यार तेणी विकत घेवन बांदलेलें आसा. पार्टिशन म्युटेशन सगळे प्रोसेस कंप्लीट केल्या. आमी ताका आडूंक शकना. स्पीकर सर, म्हाका सरकाराक एक विचारपाक दिसता. 2016 हाडलें आनी 2023 आतां आमगेल्या हॉनरेबल मिनिस्टरान मोविन गुदिनान गोवा पंचायत राज एक्टाक अमेंडमेंट हाडलें. तेज्या पडले आमगे TCP मिनिस्टर आशिल्ले तेगले आहा जाल्यार आमी सजमताय जाल्यार लोकां तरी हे तोकल्यान जाल्यार परसेप्शन आसतलें बाबा एवरी 5 months सरकार जे इलिगल आहा ते आनीक 5 वर्सां आनीक बील हाडलें आनी परतून लिगलायज करतलें जाल्यार म्हाका सरकार लोकांनी आनी ते लिगलिटीन चोवप ना. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग आनी घालप ना. पंचायती घालप ना. म्हणजे सरकार ना. स्पीकर सर, हांव कितें म्हणटा हेच कोण सी वी आर गिविंग अ चान्स टू द पीपल हू वॉन्ट टू डू इलिगॅलिटी. आनी 5 वर्सां आनी एक बील हाडपाचें आनी मागीर 5 वर्सां केलें तेंगे परतून मागीर लिगल कराय. हें करीत रावपाचें. मागीर लिगल एंड डिपार्टमेंट कितें आहा पंचायत कितें आहा. 5 वर्सां सरकार म्हणटलो आनी कोण सरकार येतलो आनी एक बील काडटलो आनी रेगुलायज करतलो. सो दीस वील कंटिन्यू. सो देर इज नो वी शुडंट हॅव एनी डिपार्टमेंट. वी शुडंट हॅव द पंचायत. Let after 5 years, let them put an application and again regularize this construction. Why we have to do that? स्पीकर सर, आमचें इंटेन्शन क्लियर आहा. आतां कोणाकूच इल्लिगल घर बांदपा खातीर कोणूच परमीट करिना. ओके, तेजेर डेमोलिशन म्हणजे डायरेक्टर ऑफ पंचायत, म्युनिसिपालिटीज, डेप्युटी कलेक्टर्स हे सगळे कोणी जर कंप्लेन दिली आसत जाल्यार तेजेर एक्टूय जाता. ही घरां जी सगळी आसा पळय न्हू ही 28/12/2014 हाज्या पयलीं म्हणजे जी घरां ती बी कशा पार्टिशन म्युटेशन हे सगळे कंप्लीट करून म्हणून सांगतात. दुसऱ्याच्या जागेन गव्हर्मेंटाच्या जागेन बांदलेली हे क्लियर करता परत. ओके, कोमुदातीच्या जागेंतलेंय न्हू. ओके, जी ओन स्वताच्या जागेत बांदलेली घरां त्या खातीर तेजें जें एप्रेन्शन आसा परत म्हणजे कोणूय येतलो खंयसरूय बांदतलो
कोण कोणाक बांदूंक दिना आनी कोण कोणाची अशी घरां सर म्हणजे कोमुदादीच्या हितूर स्पिकर सर परत गव्हर्मेंटाच्या बांदलेली आहा ती डेमोलिश जातली. परत सांगता म्हणजे तशें जर आसत म्हणजे गव्हर्मेंटाच्या जागेत बांदलेली आसत आनी इल्लिगली आसत आनी हेज्या फुडें कोण बांदता आसत जाल्यार डेमोलिश जातली. Speaker sir, what I just want to make a point is that लोक कितें जाता हे तकल्यान दोन आता त्याच्या मतदारसंघात जर गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन बीन कोणी बांदला जाल्यार दिवनी. आमगे केप्या लास्ट 20 वर्सां कितली इलिगल आहाय केप्या मोलो आहाय. आय कॅन शो यू द सर्वे नंबर्स. आय हॅव डिटेल विथ मी. नाव आय गेलो आय जस्ट वॉन्ट टू आस्क द हॉनरेबल टाउन अँड कंट्री प्लॅन लास्ट असेंब्ली घायला आज पासून त्याचे काही जालें ना. आय दिता हांव सर्वे नंबर. स्पीकर सर what I am saying is that हे तुम्ही इन्फ्लुएन्स कोताय for the people to do illegality because they know after 5 years they will again to do you will legalize it. 2014 पयलींची त्यांच्या ओन प्रॉपर्टीन घरां आसत जाल्यार ती डायरेक्टली रेग्युलरायज करपाक घालपाक लाय आनी जर नासत गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन बी आसत जाल्यार नांवां दी. सर स्पीकर सर what I am saying इतले ते लोकांनी लिगल केले ती बिस्ती घालपाची तें करपाक नाकाल्ले. why they had to run from pillar to post to do all this. परत एकदा सांगता ही बेस्टी करिना हेंची फायन घेतली वता. इट इज पयलीं तेंची सर्वे करपाक समथींग 10,000 रुपीज घेता आनी मागीर अकॉर्डिंग टू दॅट तेंची फायन एक 50 to 1 lakh रुपीज पर्यंत कितें तरी तांकां फायनूय पडटा आनी रेव्हेन्यू कलेक्ट एज पर द एरिया एज पर एरिया वी आर चार्जिंग देम. कोण बेस्टी डायरेक्ट ऑथरायज करिना. In fact this has to change. Discussion Crusilva. आणि नॉट मोर दॅन 250 बी इन्क्लुडिंग स्पीकर सर एक मिनिट क्रुसिल्वा. स्पीकर साहेब म्हाका मातशें जाण जावपाक जाय आसलें. हांगा रेग्युलरायज केला ती फाटली जे रोड वायडनींग एरियांक कोण एप्लिकेशन कितले रेग्युलरायज जाले रोड वायडनींग एरियांक. Road widening areas is not been considered. Secondly, orchard property. Orchard property also is not considered. So as per my information, Mapsa, Bardesang, Orchard Dilla, Salsed and Marmagua Dilla. They have got to Because sir, I would like to tell you, Speaker, sir, with a fine. that properties in Orchard Bardesang Dilla, Orchard and Dilla. Orchard property, Bardesang Dilla, Salsed, Marmagua Dilla. Sorry, orchard is considered, but they'll have to pay a fine after that. सर Yes. ही घरां जी आसा स्पीकर सर जेन्ना कायदो काडलेलो 2014 एका 250 स्क्वेअर मिटर तितली 200 स्क्वेअर मिटर घर आणि 50 स्क्वेअर मिटर कमर्शियल यूज तेज्या वयर घराची रेग्युलर जायना आतांय जायना सर स्पीकर सर. आणि हितू भितर नो डेव्हलपमेंट झोन CRZ एरिया बाकीचे एरिया ना इंटू जे TCPचे एक्टा अंडर क्लास 2 म्हणजे तितू भितर सेकंड हितू ती सगळी रेग्युलर जाता स्पीकर सर. स्पीकर सर आत्ता मंत्र्यान म्हणला आणि मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगला की अंडर दीस 2016 रेग्युलरायझेशन गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन एक्ट 2016 हातून कुमुंदाद लँडीचेर आमी करूंक ना म्हणून. बट एक क्वेश्चन आशिल्लो बाब दिगंबर कामतीचो 15/7/2022 म्हळ्यार गेल्या सेशनान LAQ नंबर 8A दिगंबर कामत टू बी आन्सर्ड ऑन 15/7/2022 हाजेर तुवें उत्तर दिलां रेव्हेन्यू मिनिस्टरान. नांव वाचून दाखयता तुका हांव. एक मिनिट हा. दिलीप रंगा जाधव रेजिडेंट ऑफ तेलियावाडो कोळवाळे 161 सेल डीड केला कुमुंदाद लँड आनी रेग्युलरायज केला. मागीर पळय आयक यलप्पा नगप्पा बुडगोली कोळवाळे 110/1 सर्वे नंबर 85 स्क्वेअर मिटर सेल डीड. आता कुमुंदादीन सेल डीड केली कशी आणि तुम्ही रेग्युलरायज केले कशें. स्पीकर सर हे आन्सर गिवन इन दीस हाऊस बाय द गॉड टू द गॉड मॅन दिला. आणि हे कोळवाळेचे इश्यू हे अशी कितलीच आहा. स्पीकर सर हाजे खातीर जे बाबा एल्टन म्हणते सारखे यू आर गिविंग अ सिग्नल सगळ्यांक की बाबा या बाना आणि खाओ पिओ मजा करो गोवा में चलता है सब. You just give me. स्पीकर सर भाऊजीचे मातशे हे करा तुम्ही. हो भाऊजी उलयता म्हणून उगी बिला पास करू नका. Sir, let the honorable member give me the details. I will inquire into the matter. हांवूय लिस्ट दिता. लास्ट टायम आमी दिल्ली आसा सीएमान म्हटला की लिस्ट दिया म्हणून. लास्ट टायम हांवें प्रोवायड केल्या मिनिस्टराक पावल्या आसतले काय खबर ना. नॉर्थ गोवा कलेक्टराक पावल्या. गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन स्ट्रक्चर बांदल्या जशें कोमुलदाद प्रॉपर्टीनी स्ट्रक्चर बांदल्या इनलिगली जावं तांकां रेग्युलायज करपाचो आमी लिस्ट दिता. एक्शन घेयत ना.
एवरी टाइम ते फुडें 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 व्हरता. हांव सीएमाक लिस्ट दिता हे फावट काडून. सीएमान आतां मेन्शन केला न्हू, लिस्ट काडून दिता. स्पीकर सर, ते म्हणटा तुझ्या पयलीं दी. खुबश्यो इनलिगलिटी आसा तेजेर लिस्ट आमी दिता. सीएमान एक्शन घेवची. Because as far as the Komunidad land is concerned, is a managing committee of the Komunidad. Basically, they must initiate the action against them. Government property. No, government already दिल्ली आसा. हांव सीएमाक दिता. कन्सिडरेशन घालपाचें. Already, I put it already for this thing. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाचे दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ पथ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ पथ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. महसूल म्हणजे आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that Bill number 11, 2023, the Goa Regulation of Unauthorized Construction, Amendment Bill 2023 be passed. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. डिव्हिजन माग. डिव्हिजन माग. येस. कोणा डिव्हिजन सांग उबें करपाक चल. डिव्हिजन चल. येस. तो गेलो भायर. तो ना तुज्या वांगडा तो पळय. येस. जालें. राव यो बेगीन राव. 20. येस. 27. येस. डिव्हिजन एक शब्द येयलो तो डिव्हिजन. चल. कोवपाक जाय पास केलो. 1, 2, 3, 4, 5, 6. तो ना आता तुमच्या वांगडा. 6. आता रे उलोवपाचें ना एल्टन. 6. 27. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय अनधिकृत बांदकामाचे अनियमितीकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जाला. गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2023. Sir, I request to move the bill number 3 of the 2023 Goa Town and Country Planning Amendment Bill to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाच्यो दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मंत्री. Sir, I request to move the bill number 3 of 2023, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill to be taken into consideration. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. Yes. Consideration. जालें. Statement, Speaker sir. Okay. Yes. The bill seeks to amend Section 17 of the Goa Town and Country Planning Act 1974, Act 21 of 1975, so as to provide for rectification of errors in the regional plan correction and consistent, coherent zoning proposals in the regional plan in accordance with the rules that may be made in this behalf. Speaker sir, the Honourable Minister has moved this amendment. It is proposed to Section 17. I would like to ask the Honourable Minister, Speaker sir, when you have brought this amendment, in 16B चेर जायत चर्चा जाली. What is the status? Stopped, kept in abeyance, मुखार under study, कितें आहा open आहा, close आहा, तेजेरूय माननीय मंत्रीन मातशें हावजा सांगचें. Hello, Speaker sir.
जेन्ना माननीय मंत्रीन हे न्यू अमेंडमेंट हाडा लास्ट टायम हांवें सांगिल्लें आनी इनफॅक्ट आय फॉलोड अप फॉर द लास्ट 4 months. जेन्ना आतां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगता म्हाका थोडे नंबर दे म्हणून हांवें सर्वे नंबर एक्चुअली म्हगे क्वेश्चन आहा ते सर्वे नंबर 23/1, 23/39, 29/1, 29/58, 30/1, 30/88, 31/1, 31/118, 32/1, 32/127. There are list of this survey numbers, and major survey number 130 just show you 130/7 village Shirvoi Kepe, village Odne, village Amona. You soglo itle I was asking the honorable minister 16B aha na ani open or close de. So last time झाले आता तू म्हाका आता 4 महिने झाले I am following up with the department also. There is no absolutely no clarity. कांयच ना आता ते पहिले 16 आहा or ना ते सांग मागी बिल पास करूया पहिले हे कितें so in that there is something else or what it is. You just clarify this. ना फाईल ती सुटकेस ओपन or close. I म्हणला ते स्पीकर सर हे जे बिल सेक्शन 17 अमेंड करपाक हाडला हे शॉर्टकट which was tried through earlier 16B हे न्ही म्हणून कित्या वयल्यान हे मंत्र्यान सांगचे पडटलें. हे नंबर 1 आयक 16B चे परते हांव सांगता 16B हाडपी हांव आयक रे कंप्लीट कर न्ही मरे 16B हाडले आनी 16B मागीर ओपन आनी तुमी अशें ओपन केलें की ते क्लोज वचून जायना ओपनूच आहा तो सांगता ते सारकें अजून तुमी चलयला येदो व्हडलो गल्लो हांवें केल्ले 32 केसी तुमी केल्ल्यो 6700 केसी आनी हांवें 32 केसींनी जर गल्लो केल्लो जाल्यार आज मेरेन हांव भितर आसपाचो तुमी म्हाका सोडपाचें न्ही. स्पीकर सर आतां हे नवें दुकान नवो गाडो हो ताजेर कसो न्ही हो मंत्र्यान सांगचो पडटलो. एक दुसरें म्हणल्यार सेक्शन 17 कितें म्हणटा इफ द गव्हर्मेंट एट एनी टायम आफ्टर अ रिजनल प्लॅन हॅज बीन पब्लिश्ड इन ऑफिशियल गॅझेट इज ऑफ द ओपिनियन दॅट अ रिव्हिजन ऑफ सच अ रिजनल प्लॅन इज नेसेसरी इट मे डायरेक्ट द चीफ टावन प्लॅनर टू अंडरटेक द रिव्हिजन. आतां हे अंडरटेक रिव्हिजन करपा खातीर आतां आमचो हॉरायझन पिरियड रिजनल प्लॅनाचो सोंपला सो नवो रिजनल प्लॅन कित्याक जायना. ऑलरेडी गव्हर्मेंटा कडेन प्रोविजन आहा झोनींग प्लॅन्स करपाचे. केरला अशी स्टेट आसा जी स्टेट बरोबर एक धपक्याक रिजनल प्लॅन करपाक घेना ते डिस्ट्रिक्ट वायज प्लॅनिंग करतात. हो डिस्ट्रिक्ट जालो तो डिस्ट्रिक्ट जालो हांगा मंत्र्यान हे तालुका वायज कित्याक करना. बट वाय डू अशें धरया भंय दिसता की सगळो रिजनल प्लॅन केलो जाल्यार तो जावचोच ना. बरें आहा तूं तालुका वायज कर पूण पॉयंट असो आहा स्पीकर सर इट शूड नॉट बी अ शॉर्टकट टू चेंजिंग झोन्स विच आर इको सेन्सिटीव. डिस्ट्रक्शन ऑफ इको सेन्सिटीव एरियाज म्हणटा ताजेर सारको दोळो आसूंक जाय गॅरंटी आसपाक जाय. एक हातून इनएडवर्ट एरर्स म्हणटा पळय रेक्टिफिकेशन हाका एक केस आसा कित्याक 4 crore square meters of land which was in the settlement zone in the regional plan of 2001 was made into orchard in 2021 and 8 crore square meters of land which was in orchard zone was converted into settlement. हो अन्याय त्या लोकांचेर जाला तो अन्याय तो तांकां जर न्याय दिवपा खातीर हें सेक्शन हाडटा. इट कॅनॉट बी रॉंग बट एट द सेम टायम इट शूड नॉट बी अ लायसन्स. It should not be a license, Speaker sir, to bring the same thing what was initially planned under 16B and how the minister will convince the house. That is the issue. ना जाल्यार कितें जातलें की आमी हाडिल्लें आतां हे पळय उबे रावले आनी सपोर्ट करतात म्हणून आमी तशें सपोर्ट करपाक हांगा येवंक ना. We have come to find out your true intentions. Speaker sir, I want to place on the table of the house the report from the department, town planning department जे आमगेले केप्यां आमोण्या आमगे श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ हेंगेले लोक ते देवासाक मानता आनी भिता तेंगेले जमीन हिल कटिंग केलोले मुको रिपोर्ट आहा फ्रॉम द डिपार्टमेंट. ऑनरेबल मिनिस्टराकूय सांगूं सोदता I have a report from your department where that hill cutting is been done and they have admitted it is of Sri Chandreswar Bhutnath amgele केप्यां
त्या देवळाचे प्रॉपर्टी, there is a issue. Report I want to place it on the table. Sir, I would like to oppose the bill number 3 of 2023 amendment to TCP Act. The bill proposes to amend the TCP Act to enable the government to instruct the CTP to amend RP for rectifying inadvertent errors and correction inconsistent to incoherent zoning policies. The bill is unlawful because it is a shortcut for illegal changing zones of lands, as was earlier tried through 16B, which has been widely opposed as it allows corrupt changes in zones to help profit-seeking speculators. Under Rule 16, the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. Mike. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Those who favor ayes. Aye. Those who favor no. Ayes have it. Ayes have it. The duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Okay, this amendment is contrary to Section 11 of TCP Act itself, which requires prior social, physical and economic studies before changing zones. It grants unfettered powers to change zones without any proper studies, thus allowing corruption and nepotism. Number 4, guidelines for change in zones under this provision must be included in the Act itself to prevent any corruption and destruction of eco-sensitive areas. As an example, the following guidelines could be given to prevent abuse of this provision. Changes from ecological sensitive zones to settlement, industrial, institutional zones are permitted only for existing legal structures and land uses, not for any further changes for construction. And the last point, changes from settlement, industrial, institutional zones to appropriate ecological sensitive zones must be carried out where settlement zones are wrongly shown in sloping lands, NDZs of CRZ, tenanted agricultural lands, common lands, water bodies and their buffer zones, forests including open forests as per Supreme Court orders, plateaus, irrigation command areas and other prime agricultural lands, wetlands and low-lying areas. Speaker sir, I would like to present it and put it in the House. Yes. Minister. शहर आणि नियोजन मंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. स्पीकर सर, आमचे थोडे क्वेश्चन जे आहा ते ताणे क्लॅरिफाय करचे न्ही. स्पीकर सर, जे आम्ही रिव्हिजन हाडलेले आसा, जे अमेंडमेंट हाडलेले आसा ह्या टाउन प्लॅनिंग एक्टान and section 17, I just want to make it very clear to Honorable Member Shri Vijay Sardesai, this is totally different from 16B. This is totally different, and mainly what has happened, as you are aware, you just mentioned about the figures in the regional plan that was prepared, and in a lot of irregularities that happened in 2000, after 2001 was already finalized, that a lot of properties, a lot of private properties, roads have been shown wherever they want, and also playgrounds, garbage treatment plants in private property, which needs to be rectified. You cannot wait for a regional plan to come to have it rectified. People have suffered for a long time, and these irregularities and these incoherent things that have been done need to be rectified. So in brief, I just want to make a mention that the amendments that we have proposed to the Town and Country Planning Act are primarily aimed at giving powers to the government to modify, revise the regional plan, to rectify errors which have crept into the plan, to correct the zoning proposals which are inconsistent or lack any kind of rationale which was there in the 2021 plan. Considering the pace of development of the state, these powers are very important because state is not impeded or slackened because of the long time gap in finalization of 2 regional plans, which is actually the fact. For example, there are large projects that are coming up like MOPA and other things. Honorable Chief Minister has also mentioned, and also whatever needs to be done around in terms of creating a right type of ecosystem. One cannot wait for the next regional plan in the event there are any modification required which fall within the purview of the proposed amendment. This power will also ensure that nobody suffers prejudice on account of inadvertent errors and zoning proposals. Power is not in any manner unfettered. Just like my friend Mr. Venzi mentioned, it is a regulated power intended to benefit for the state.
The said provision is conceptually and fundamentally different from 16B. 16B is a provision which relates to changing of zone on basis of individual application received by the government and operates for different purpose. The proposed amendment is a broader power to the government for correction, rectification and modification of the regional plan based on the prescribed rules. The process of effecting modification revision is fair and transparent. Necessary guidelines will be framed to ensure that ecologically sensitive zones, and especially ecologically sensitive zone 1, are protected and there is no breach of existing environment laws. As also there is a process in place, there is no question of any misuse and abuse of power. This is in a nutshell the whole thing. Rather than me, each one whoever is raised, as Mr. Elton also honourable member, talked about 16B. We have already taken decision on 16B. We have put it, it's already sub judice. No, what, see, Speaker sir, decision on 16B we heard, but we never heard the execution of that decision. Because we have heard last time also the decision was heard, but nothing has been 16B. आम्ही सगळे केसीस अभियन्सान दवरल्या कारण ते सबज्युडिस आहा त्याच बरोबर आम्ही ठरयल्लें आसा की ते केसीस जे कितें नॉट फिटिंग इन दोज गायडलायन्स टू बी टेकन ऑफ and as a result of them are related. So in board meeting and decision because board meeting abeyance case, how many of these cases are there which don't fit it with your guidelines? No, 16B. Speaker sir, J 16B J cases, you know that the whole thing started with about 60 cases, which were which according to the petitioner, whoever had filed a PIL, was not in confirming with the guidelines. So after that, what we decided is when we took a decision in the board is to take away all these cases and relook at it. As a result of which the Chief Town, Mr. James Matthew was appointed as the head of the committee to examine these cases and go through it in detail. But as far as at the moment, we have said it is totally non-operational 16B. As far we have not taken a single case. How many projects that have been approved under 16B finalized? How many projects have been completed? Speaker sir, वो आयज आमी अमेंडमेंटाचो विषय आमी मांडटा. तो जो विषय हा तो Speaker sir, this is rectification of the regional plan. Speaker sir, तो जो विषय आसा 16B चो जो विषय आसा तो आमी सध्या आमी अभ्यासान दवरल्या आनी मेन म्हणजे कितें आसा बोर्डान बी डिसिजन घेतलें आसा की 16B ची आमी खंयचीच केस घेवची ना कितें घेवन काय अर्थ ना आमी त्या केसी ज्युडिशरी कडेन फॉलो अप करीत आहा पूण त्याच बरोबर त्यो केसीस जे तांकां कमिटीक योग्य दिसतले पूण एट द मोमेंट आमी ठरयला की आमी बोर्डान जुने केसेस कुशीक दवरल्या. Speaker sir, 1,200 cases sub judice are in abeyance, but 6,000 cases you have the power to scrap it, say that is gone. 1,200 are in abeyance in sub judice. Baki 16,000 आहे तो कितें? That you have the power. That is not sub judice. Speaker sir, already जे 1,000 and odd cases, 1,000 and odd cases, those are the only cases which the committee is reviewing, which have got their final this thing. But तुझे पहिली that is what I am trying to say, sir. That 1,200 cases are sub judice, but 16,000 आहे the application. You say that is. बाकी सगळे board has already scrapped it. You are saying in kept in abeyance. You are not saying that it is kabar mun. Still there are 1,000 and odd cases which. So that is sub judice, no? So that let it be sub judice. But 6,000 cases. Your 6,000 and odd cases is as good as they have to reapply. As good as, but it is not. Operation. They have been scrapped by the board. So say that it is means. Because sir, एकूच आमचे भंय कितें आहा 16B केल्लो अशेंच नोबल इंटेंशन आशिल्लें. एक परिस्थिती हांव 16B मूव करपी मनीस हांगा येवन उबो रावन सांगूंक लागलो 16B स्क्रॅप कर म्हणून. कित्याक म्हणपाक लागलो? कित्याक 16Bचो दुरुपयोग जालो, सारको होलसेल दुरुपयोग जालो. आतां आमचो एकूच प्रश्न मंत्र्याक असो आहा, 16B नाशिल्ल्यो केसूच 17 येतल्यो. कित्याक एक मिनिट जस्ट आय एम टेलिंग यू, एक मिनिट मंत्र्यान आयकुचें. इंटेंशन इज द सेम. इफ injustice has been done to me from 2001 to 2021, I went to 16B. That is scrapped now, or it is sub judice. So what I do? I come under 17. Nothing wrong. Nothing wrong. I am not saying it is wrong, but the point is, ह्यो केसी होलसेल पडट्यो येवन त्योच केसी 17 भितर येवच्यो आमी कित्याक वयल्यान. स्पीकर सर, होलसेलान कितें जालें म्हाका खबर ना, कित्याक म्हाजे कडेन काय होलसेलान जायना. तुका सांगला ते भशेन आमदारान ओपन जाला, क्लोज जावंकूच ना. करपाक जाय ते आतां पळोवचें पडटलें. आतां होलसेल रिटेल बी आतां ते हाडपाक आतां शब्द वापरल्यार 16B चो विशय जो जालो, ते 16B चो जालो आनी ते कोर्टान आहा.
ते काही कोणाक फायदो ना त्याचो. ते 16B जे जाले ते सगळे शिरकाला ते कोर्टान, आनी कोर्टान आतां काही जजमेंट बी दिवंक ना. ते काहीच तुम्ही फुडें डिपार्टमेंट फुडें व्हरूंक शकना. तेजेर काही आमी फुडें आमी डिस्कशन बी करून काय करतना की सबज्युडिस. बेसिकली तुम्ही जे उल्लेख करता की 16B तू डायरेक्ट कोर्टान सांग मरे की आमी स्क्रॅप केला सगळी केसी भायर म्हणून. आणि सांगता स्पीकर सर कितें स्पीकर सर ते कंप्लीट करू तो आन्सर करता न्ही स्पीकर सर. जाप करून स्पीकर सर. स्पीकर सर बेसिकली वो विषय जो आहा आताच उल्लेख 2-3 बिलां जाली जे आमी स्पश्टीकरण मुख्यमंत्रीन बी दिल्ले जायत्यो गोष्टीचेर. पूण कितें आसा की राज्य आमी थारू शकना. आमकां जर फुडें वचून लोकांक न्याय दिवंक जाय आमकां वेगळे तरेन विचार करचो पडटलो. फाल्यां कोणी कायदेशीर सबज्युडीस म्हणून आमी दीस कितले काडटले. लोकांचे जमनीवन जर आमी प्लेग्रावंड दाखयले, लोकांचे जमनीवन आमी जर रस्ते दाखयले, जर आमकां कितें मॉडिफिकेशन करपाक सरकाराकूच पावर ना आनी सरकार तशेंच उरले. आतां आमी जेन्ना चर्चा करतले प्रत्येक गोष्टीक वाट काडपाची गरज आहा. प्रत्येक गोष्टीक संशयचेर पळोवपाक गरज ना. आयज कोणाचे संशय असल्यार तुमकां एज इट इज तुमकां सगळ्यो गोष्टी आतांच विजयान सांगल्या प्रमाणे RTIच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यो गोष्टी गावता. माझ्या डिपार्टमेंटान बी RTIच्या माध्यमांतल्यान तुका जाय तशी तुका म्हायती गावतली. जर तेजो दुरुपयोग जालो तेजो परिणाम कितें जावपाचें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. ते दुरुपयोग जाल्यार परिणाम जातलो, पूण दुरुपयोग जावना जाल्यार ते पयलींच आमी ते दुरुपयोग जातलो म्हणून कित्याक म्हणून तेजेर संशय काडपाचो. म्हाका तरी दिसता स्पीकर सर की पयलीं जें कितें घडलें सगळे आमी म्हणटा की एक्सपर्ट्स म्हणून, पूण सगळे एक्सपर्ट्स करता ते सारकें नासता. एक्सपर्ट्स केन्ना केन्ना सत्यानाश करून दवरता. हे रिजनल प्लॅन 2021 सगळे म्हणटाले इतलो बरो व्हडलो प्लॅन. ते व्हडलो प्लॅन कितें, ते व्हडलो प्लॅनान व्हडलो स्कीम ऑफ इव्हेंट्स आशिल्लो आनी आमकां तेन्ना कोणाकूच कळोंक ना कितें जालां तें. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, मुख्यमंत्री आसा, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा आमी केल्या. पूण त्याच बरोबर सामान्य मनशाची एक मनीस स्पीकर सर, हांव तुमकां उदाहरण दिता. सांताक्रूज तो रावता, एक ल्हान फॅमिली, तो आयुश्य काडलें तेणी ते रेक्टिफाय करपाक. ते जे कितें कर्मां केल्ल्यो 2021 तो एक्सपायर जावन गेली. तेजी आतां बायल फॉलोअप करता. सेटलमेंट आशिल्ली 2001 आनी 2021 जाले ते ऑर्चर्ड जाले परत. आनी ह्या तरेची जायत्यो गोश्टी आहा. कित्याक म्हणून न्याय दिवपाचे ना. आयज हावस आहा, प्रत्येकाक दिसता आपल्या मतदारसंघात. आतां एल्टनान प्रश्न विचारलेलो ते आयल्ले फाल्यां आसता दिसा म्हाका ते केप्यांचे कितें डेव्हलपमेंटाचो विशय. जायत्यो गोश्टी आसा जे खंय कोणाचे 2001 जो बेस प्लॅन आशिल्लो, 2021 आमी व्हडले म्हणटाले, व्हडले बरे जाल्ले प्लॅन, एक्सपर्ट्स इतले हाडले, पूण एक्सपर्ट्स हाडले म्हणून सदां योग्य तरेचे आमकां न्याय गावना. म्हणूनच हांव विनंती करता, प्रत्येक मेंबरा कडेन विशय आसता आपल्या मतदारसंघाचो. वेंजीक पयर हांवें सांगलें आमी बेश्टे खंय लॉबीन आमी मेळ्ळे. बेनावली आसा, बेनावलीन जर अशें कितें डिस्क्रिपन्सी असल्यार न्याय कोण दितलो मागीर. तुम्ही रावतले 5 वर्सां, रिजनल प्लॅन येतले. आतांच विजयान सांगले प्रमाणे केरला, तेंचे प्रत्येक राज्यान आमी आतां ऑलरेडी मुख्यमंत्रीचे ह्या सरकारान आमी ऑलरेडी झोनींग प्लॅन हाडलेले आसा. आमी जाय तसो आमी विशय फुडें व्हरूंक शकता. मॉडिफिकेशन आनी रिविजन आनी जे कितें रेक्टिफिकेशन जाय ते सामान्य मनशाच्या दृश्टिकोनान, फक्त श्रीमंत लोकांच्या दृश्टिकोनान न्हू, पूण सामान्य लोकांच्या दृश्टिकोनान कितेंय तरी करपाक आमकां सरकारान हे निर्णय घेतलेले आसा. हे म्हाका दिसता आमकां फुडें व्हरूंक जाय स्पीकर. शार आणि नगराच्या मंत्र्यांनी विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the Bill number 3, 2023 of the Town and Country Planning Amendment Bill 23 to be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालां. गोंय जमीन विकास आनी इमारत बांदकाम नियम दुरुस्ती विधेयक 2023 शार आनी नगर. Sir, I request to move the Bill number 4 of the 2023, the Goa Regulation of Land Development and Building Construction Amendment Bill 23 to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Statement and objection reason. The bill seeks to amend Section 8 of the Goa Regulation and Land Development Building Construction Act 2008, Goa Act 6 of 2008, so as to enable the government to relax any provision of regulation framed under the said Act to extend as be prescribed by rules for the purpose of implementation of the government policies, including land development for inclusive housing and affordable housing. Yes.
this particular bill, the Goa Regulation Land Development and Building Construction Amendment Bill 2023. Now, Speaker Sir, this amendment will bypass the Goa Regulation Land Development and Building Construction Regularization of 2010 for certain housing projects. Now, Speaker Sir, the Honorable Chief Minister is also here. The Honorable TCP Minister is also here. I would like to ask the Honorable Minister, Jay Magadista, I had raised this issue last time with a housing project. I think Sankar Pamonkar was also there on record that time. But he had raised it with regards to Mukhel Mantri with regards to this housing project coming up in Kankhanamudi, Paul Tinga. Ada Tuntesh Eta, Zaitpusa Eta, Amge constituency Eta, right on this Tipoda. There is a major destruction. And this destruction, Speaker Sir, I was given an assurance in this house that it would not go through. As to file municipality yellow hai. And there seems to be an housing project. Dongor Distipada. This is an aquifer. Such type of things, Speaker Sir, needs to stop. I request the Honorable Minister to first answer to this and the Honorable Chief Minister. Two things right. Kankhanamudi, Panjorkoni, right ahade. To ek aquifer hai. Tinga amge aaj aha tinga. Te zagya hoilo. Tumi संकल्पांत गेल ते पुसा म्हाका सपोर्ट केल्लो पूण हांव मागोता हें जें डिस्ट्रक्शन थिंगा जावपा आहा हें बंद जावपा जाय सो डिस्ट्रक्शन स्पीकर सर आतां ऑपोजिशन लिडरान सांगलें एक केस मिस्टर विश्वजीत राणे यू आर मूविंग अ बिल ही इज गिवन अ केस टू यू डज दिस फॉल इन द कैटेगरी ऑफ इन्क्लुसिव हावसिंग I don't know what is this inclusive housing. तुझे आता definition objection तुझे गाला inclusive housing and affordable housing. Affordable I understood. What he is saying, how is it not falling in inclusive housing? What is this inclusive? He has not said that whether it is falls in inclusive. I am asking you. I don't know the definition of inclusive housing. He has not asked whether. No, he is giving you an example. He has raised apprehensions of that project. He has to my knowledge also. I am examining it. I have called for the file today itself. No. What is your definition of inclusive housing? Definition of inclusive housing, which I have been, which we generally. What is happening is that initially, in any, which we have to still prescribe the rules and figure it out we have figured it out what we want to do. Earlier it used to be, if you go to the villages and all, or you have any kind of housing scheme, you need to have smaller areas of houses. People in the village cannot afford 200 square meters and leave a 3 meter setback. When you're planning, you need to plan from a particular perspective to at least see that the smaller houses and the poor people are able to also affordable housing is yes, because 75 square meters and 100 square meters with minimum. Yes. That's त्या तरेचे हावसिंग आतां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तुमी गेल्यार खंय इवन सीएमाच्या जर कॉन्स्टिट्युन्सी तुमी खेडेगांवांत भितर गेल्यार तो तुजे 200 स्क्वेअर मिटर 250 स्क्वेअर मिटर ताका परवडपाचें ना. That will be very expensive for him. So as a result of which, we have to see whether in a square meter, like in a 4,000 square meter plot, a certain amount of these type of structures with this type of a setback, which is minimum setback, which will benefit the common man, we are able to clear it. As a result of which this was introduced, because there is no clarity in the law. When you talk about inclusive housing, affordable housing, we only talk about, like Honorable CM was just mentioning, 20-point program, that has got a certain amount of relaxation. But generally, we need to see and figure it out, how do we provide relief to the common man? It is not only large projects. Every time we talk about a large project, every time in the assembly we discuss, but nobody ever talks about it. It is the Chief Minister who has supported this initiative of bringing this inclusive housing so that the small man is able to benefit. What Yuri, Honorable Leader of Opposition, is saying, he is talking to a specific project which has got a specific issue in that particular place, which I have assured him that I have already called for the file. Today I will have the file and I will be able to give him an outcome on that. The Honorable Minister in the last Assembly session had given us a word. I would like to tell the Honorable Home Minister, the Chief Minister, that if this project goes ahead, revolutionary, there will be a law and order situation there. तुवें थिंग जायत पुसा येता तुवें मातशें हेजेर लक्ष घालचें आनी हें स्क्रॅप करचो
Speaker, sir, I want to add to this. I don't want to go to the legality of this project, but हांवूय कोंकणीचो आमगेलो Honorable Chief Minister बोयणा थिंगा तिने सदां वयता because town planning minister गोळे पावलना थिंगा. But as far as my knowledge, because I am also close, that has something that तो जागो मातशे भरपूर देवायलो the आजागे जाग म्हणटाय. And we don't want anything bad to happen to anyone. Actually, this is one very important point. कित्याक थिंगा मातशे देवा भरपूर आहा. So it shouldn't be just, I don't know the technique, but this is the point what I know. Speaker sir, एक issue आहा. Inclusive affordable housing म्हणटा तें थोड्याक हातून ताणें आतां दिला ते भशेन setback issue असतात. Single family dwelling. आतां फाल्यां बाब मोविन गुरीन म्हणूंक शकता आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते सिंगल फॅमिली ड्वेलिंगान काम जायना. ग्राउंड प्लस ती म्हळ्यार SRA करुया म्हणून. अशें SRA जर गांवांनी करूंक गेले जाल्यार द एथोज ऑफ द गोवन विलेजीस विल ऑल्सो बी irreparably damaged in certain villages, because you see that certain villages which have maintained their architectural aesthetics and the ethos of Goa, I have got value today. The others where massive development has happened have got finished. Many North Goa villages where ODPs have come have now become not very sellable. The ones which are low density, high cost is a model which has to be propagated in Goa. How do you give us a guarantee that this type of SRA units won't come up in under these guise? No, we will, when we are prescribing the rules, we will make sure that this is specifically done in a particular manner. It has to be judiciously used. A law is brought in to make the provision to allow these things to happen. Like if you, in the villages today, if you go to see, my question is not only from the village point of view. If there is a large development that is taking place, in that large development also we can prescribe a certain section where a certain amount of plotting can be done for specific sizes and specific houses with specific setbacks. So when we talk about inclusive and affordable housing, that gives us only the flexibility to devise this type of a framework and policy. So as a result of which, I can assure you that this will be judiciously used and there will be no question of allowing these type of, because whatever if you say that there's a 0.80 FSI in a particular place or 0.16 in a particular place, that all those factors will be taken into consideration and maintained. The whole idea is to create this type of affordable housing and to create inclusive housing. Inclusive housing was a word, that terminology that we use, so that to give us a flexibility. It can differ from project to project, but then we have to see that particular area. You have just mentioned, you just clarified that certain areas have been overexploited and we don't want to do that. But then we must also see that every section of society is integrated in when we are talking about planning. Yes. No, only Speaker sir, rules jenna frame karta under the amendment. That time be careful about this. Because you are only passing the amendment and you are bypassing other rules. So whilst making the new rules, this has to be considered. We will consider. Yes. Because मंत्रीन ते answer माशे तेजे तिच्या. The Kunkuliche, I am file Magalia, and I will, I will give you, I have talked to CM has also said that I will take strict action in that matter. We will not proceed on that. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जाका मान्य आसा ताणें अजून उरला. So I stand to say that I do not agree to this bill number 4 of 2023. This bill proposes to empower the government to relax any provision of regulations framed under the said Act and allow implementation of government policies including inclusive housing and affordable housing. This bill is unlawful because the bill dilutes the existing provisions of law for protection of environment and hence violates the non-regression principle. Second, the government policies are general in nature and any change in land use or activity, even if destructive to nature, displacing local communities or unsustainable, can be included as required by the implementation of government policies. Therefore, this amendment will lead to large-scale corruption and nepotism. There is no need for this amendment as it is not clear how it was initiated and decided upon. This bill provides powers to the government to allow relaxation of any of the existing regulations, road access is necessary, setbacks, heights, FAR, etc., in the name of implementation of government policies. It is therefore completely not correct and purely for corruption
by amending this. So when the law is being put, we have to make sure that all these considerations are taken and it does not make the environment impact when you are applying this law for this amendment. Yes, I would like to place this in the floor of the House. Minister. Sir, I request to move that the Bill 4/2023, the Goa Regulation of Land and Development Building Construction Amendment Bill 23 be passed. Pass. हांव आतां विधेयक कलमगार सभाघरांत सादर करता. विधेयकात दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचे काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मिनिस्टर. I request that Bill number 4/2023, the Goa Regulation and Land Development and Building Construction Amendment Bill 23 be passed. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोंय जमीन विकास आनी इमारत बांदकाम नियमन दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालां. गोवा मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2023 मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सीएम. Sir, I request to move that the Bill number 8 of 2023, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. Sir, I requested to move that the Bill number 8 of 2023, Goa Value Added. एक मिनिट. हांव आतां विधेयक कलमगार सभाघरांत सादर करपाक विधेयकाची दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2, 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचे भाग जाला. चीफ मिनिस्टर नामो मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I requested to move that the Bill number 8 of 2023, Goa Value Added Tax Amendment Bill 2023 be passed. Sir, a bill as a step towards the ease of doing the business. It is a requirement for the renewal of the registration certificate under the VAT Act, removed since 10th April 2017, and which was a long pending demand of the taxpayer, and after introduction of the GST to making the registration under the VAT, it is valid till cancelled. Yearly requirement of the renewal of the registration is being a long away with, and this will be bring the VAT structure in par with the GST law, as also encourage an upfront of the registration under the VAT Act. In order to keep the check on the fraudulent dealers, and it is a proposal to make the declaration of the PAN number, mobile number and email address in the registration application compulsory. Considering the hardship faced by the taxpayer during the pandemic, and it is a proposal to insert the new provision enabling the government to grant the benefits of the taxpayer for the COVID period, and to the extent and various time limits under the VAT Act. And the bill seeks to allow the refund to excess ITC determination on the account of the order of the authorities and which cannot be carried forward with the introduction of the GST. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालां. येस. आभार प्रस्तावाचेर मुखावली चर्चा चालू दवरची. जे कंटिन्युएशन. एक जस्ट 1 मिनिट. विरेश बोरकर हाणें आपल्यो दुरुस्ती मांडच्यो. Speaker sir, I beg to move the following amendment to the motion of thanks to Governor's address as per list number 4. दुरुस्त्यो सभागृहा मुखार आसात. जांकां उलोवपाचें आसा तांणी उलोवपाक हरकत ना. काल जें उरलां पण एक टायम आमकां काल ऑपोजिशन सायडीक कोण उरला तर कोणाक उलोवपाचें आसा?
कोण उरला एक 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 एकटोच मुख्यमंत्री सीएम सत्ताधारी कितलो टायम जाय कोण कोण उलयतले कितलो टायम जाय तुमकां कितलो टायम जाय स्पीकर सर आमचे कोण उरला तेजे बटन मारतले आता एक वर तेवटेंच्यान कोण उरला बाब तुका ऑपोजिशन सायडीन आणि विरेश दोगूच जाण उरल्या 6:30 एक वर आमकां बाय 8:30 पर्यंत सोंपपाक जाता एक लागतले स्पीकर सर हांव काल उलोवपा आसलो तुवें सांगेल आज रावला वोटिंग आसा विरेश परत येवपा जाय विरेश बाब स्पीकर सर आमकां एक वर आमकां तुमकां एक वर कित्याक रे दोगूच जाण मरे काल उलोवपा आसलो काल उरले मरे आमी अर्द्या वर Can I speak yesterday? हाफ एन आवर I will speak. तांकां दोगांयकूय मेळून पावण वर हय 45 मिनिट 45 मिनिट एक हांव उलयता आसतना सुरू कर कोण स्पीकर सर विदाउट वेस्टिंग टायम आं पयलो चल विरेश बोरकर येस मूव करता ना उलय तू सुरू कर Speaker sir, I raised to support the amendment moved in list number 4. Speaker sir, गव्हर्नराच्या एड्रेसान पयलू म्हणजे घेवंक सोदता ते म्हणजे गव्हर्नराच्या एड्रेसान म्हादयचो जो विशय आसा तो म्हादयचो विशय घेतलोच ना. आमकां खूब दूख दिसता, आमकां ब्लॅक डे कसो दिसता, कारण येद्या व्हडल्या स्पिकरा गव्हर्नराचे स्पीच जी आसा ते गव्हर्नराचे स्पिचीन म्हादयचो विशय मांडलोच ना. मात कर्नाटकाच्या विधानसभेन जो कर्नाटकाचो गव्हर्नराची स्पीच आसा 2018ची त्या स्पिचीन तेंच्यांनी मेन्शन केला म्हादयचो जो विशय आसा तो तेंच्यांनी मांडला. आयज खरेंच गव्हर्नरान मेन्शन करपाक जाय आसलें कित्याक म्हादयचो इश्यू गोंयांत वाडत चल्लेलो आसा आनी चड जाल्लो आसा, मात सरकाराक तेजे पडलेलेच ना. हें ह्या अंदूच्या गव्हर्नराच्या स्पिचीन दिसता. तशेंच कर्नाटकाच्या सरकारान बजेट जो स्पीच आसा तितूनय 2022च्या तितूनय म्हादयचो इश्यू मेन्शन केल्लो. मात आमचो गोंय सरकार कितलो सिरियस आसा हें म्हाका खबर ना. फुडें पळोवंक गेल्यार गोंयची जी क्रायम रेट आसा आयज तुमी पळयता आसतले हांगा क्रायम डिटेक्शन रेट सांगलेली आसा 84%, पूण क्रायम प्रिव्हेन्शन रेट ही सरकारान कांयच सांगलेली ना, मेन्शनूच केल्ली ना. आयज तुमी पळयता सगळे कडेन न्यूज पेपरार एवरी डे क्रायम्स येता, पण क्रायम कसो प्रिव्हेंट करपाचो हें आजून पर्यंत सरकारान हेजेर मेन्शन केल्लें ना. गव्हर्नर स्पिचीर कांयच मेन्शन केल्लें ना. आयज तुमी पळयता आसतले स्लम्स वाडत चल्लेले आसा, इनलिगलिटीज वाडत चल्लेले आसा, स्क्रॅपी यार्ड्स वाडत चल्लेले आसा. आयज जाय तशे मशरूम जाय इनलिगलिटी मशरूम जायत आसा, मात सरकाराचो एक्शन प्लॅन जो समज मायग्रंट व्हेरिफिकेशन जे आसा तेंच्या नेटीव प्लेसीच्यान म्हटल्यार तेंच्या स्टेटींच्यान ते जावपाक जाय ते मेन्शन केल्लें ना. सो म्हाका खूब दूख दिसता, कारण सरकार हें सिरियसली घेयना. तशेंच इंटरस्टेट मायग्रंट वर्कमॅन एक्ट हो जो आसा तेजी डॉक्युमेंटेशन केल्या काय ना हें कांयच मेन्शन केल्लें ना ह्या गव्हर्नर स्पिचीन. जेन्ना आमी फुडें पळयता आमचे एक्सिडंट्स आयज गोंयभरान तुमी पळयता आसतले कितलेशे एक्सिडंट जायत आसा, मात तेजी प्रिव्हेन्शन आमच्या PWD डिपार्टमेंटान हेजेर कांयच मेन्शन केल्लें ना की प्रिव्हेंट करपा लागून एक्सिडंट प्रिव्हेंट करपा लागून कितें करता. इयरली ऑडिट एक्सिडंट जाल्या कितले इयरली ऑडिट केला काय ना हें कांयच मेन्शन केल्लें ना ह्या जे गव्हर्नर स्पिचीन. एक्सिडंट डिक्रीज करपाक आमी कितें स्टेप्स घेतले, अवेरनस कितें केल्या, जावं फुडें आमी कितें स्टेप्स घेतले हेजो एक्शन प्लॅन रिपोर्ट जावं हेजेर कांय मेन्शन केल्लो ना. रस्त्याची आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन रस्ते डेंजरस जाल्ले आसा, रोड इंजिनियरींग फेलियर जाल्लो आसा. आयज गोंयांत तुमी पळयता
जेन्ना आमी रस्ते वयता आयज मेन रोड आमचो जो हायवे आसा NH66 हो हायवे इतलो डेंजर जाल्लो आसा, खंयच्यान वचपाचें ना हें कांयच कळना. आमच्या हायवेचेर आयज ओव्हरब्रिज जावपाक जाय आसले, जो डिझायन जावपाक जाय ओव्हरब्रिज अंडरपास, खूब कडेन ओव्हरब्रिज अंडरपास सारके ना, उदकाचो जो फ्लो आसा तो फ्लो खंयच्यान वचपाचो ते सारके ना. आमी ऑलरेडी मिनिस्टरांकूय सांगला, पण आजून पर्यंत तेजो न्याय मेळोंक ना. खंयच्यान एक्शन प्लॅन कितें आसा, फुडलो एक्शन प्लॅन कितें आसा तो आजून पर्यंत सरकारान हेजेर मेन्शन केल्लोच ना. फुडें आमी जेन्ना पळयता फायर डिपार्टमेंट आयज खरेंच जेन्ना पिलेन इंडस्ट्रियल स्टेटीन उजो लागलो, फायर फायटर्स थंय धांवून येयले, पण सरकाराचो हेजेर प्लॅन कांय ना. कशें आमी फायर प्रोटेक्शन करतले जावं प्रिव्हेन्शन करतले, जेन्ना उजो लागता तो उजो कसो प्रिव्हेन्शन करतले, फुडें हेल्थाक प्रोविजन कितें आसा तें मेन्शन केल्लें ना. आयज तुमी पळयता खंयच्याच जे इंडस्ट्री आसा तो ऑडिट टायम टू टायम जाता काय ना हें ह्या स्पिचीन मेन्शन केल्लें ना. ऑडिट रिपोर्ट्स कांय ना. सो आमचो सरकार जो आसा तो अपयशी ठरलेलो आसा हें ऑडिट करपाक जावं ऑडिट मेन्शन्स करपाक. आमी पळयता उजो कंटिन्युअसली लागत आसा. आयज लास्ट टायम कोलवाळे येदो व्हडलो स्क्रॅप यार्ड तो इनलिगल स्क्रॅप यार्ड आसा. सरकार तांकां कशी प्रोविजन दिता, सरकार कित्याक एक्शन घेयना म्हाका खबर ना. कोणाची कितें सेटिंग्स आसा ती म्हाका खबर ना. मात एक्शन ही हेंचेर जायत ना. आमी कितल्योश्यो कंप्लेनी घातल्यो मात तेंचेर एक्शन जायना. तशेंच म्हापसाय असोच उजो लागलो, तेजें कितें फुडें जालें तें कांयच खबर ना. आयज पिल्यान उजो लागला, पिल्यानूय कितें जातलें तें कांय खबर ना. कॉम्पन्सेशन मेळटलें काय ना, रेक्टिफाय करतले काय ना हें कांय खबर ना. इंडस्ट्रीज ज्यो इंडस्ट्रीन आसा तांकां प्रॉपर ट्रेनिंग मेळटली, प्रॉपर ट्रेनिंग मेळटा हेंय कोणाक कांय खबर ना. हेजेर कांयच मेन्शन केल्लें ना. जेन्ना आमी पळयता आमचो आयज टॅक्स पेयराचो पयसो इनवॉल्व जाता, आमचे फायर फायटर थंय वयता, तांकां कितलेशे उदक यूज करचें पडटा, आमचे ग्रावंड वॉटर खंय ना खंय पोल्यूट जाता. हो जो ग्रावंड वॉटर पोल्यूट जाता हेजो हार्मफूल इफेक्ट सगळे लोकांक जाता. सो हेजेर सरकारान दखल घेतल्या काय ना हेजेर कांयच मेन्शन केल्लें ना की कितें एक्शन घेतलें, कितें जो आतांच इन्सिडंट जाला त्या इन्सिडंटाचेर कितें एक्शन घेतलें तें गव्हर्नर स्पिचीन कांयच मेन्शन केल्लें ना. आमी जेन्ना सेफ्टी आमची पळयता आयज प्रत्येक कडेन सेफ अशें आमकां दिसना. जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी सगळे कडेन क्रायम डिटेक्शन वाडयत डिटेक्ट करता, प्रिव्हेन्शन जायना, पण स्क्रॅप यार्डां जावं स्लम्स जे आसा आयज थंय ट्रॅकिंग जायना की बाबा हांगा एक्शन कितें जाला, हो पुलीस फोर्सान एक्शन घेवपाक जाय, होम डिपार्टमेंटान प्रॉपर एक्शन घेवपाक जाय, हें कांयच मेन्शन केल्लें ना. फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, जेन्ना एग्रीकल्चराचें आमी उलयता आयज आमी डिमांड केल्लो आसा की खाजन जी शेती आसा हेजेर कांयच मेन्शन केल्लें ना की रिवायवल ऑफ खाजन लँड जे आमी रिवायव करपाक सोदता. सरकार खरेंच सिरियस आसा काय कितें, काय बेश्टोच सांगता की आमी शेतकारांक वयर काडपाक सोदता, शेतकारांक ही स्कीम दिता ती स्कीम दिता. खरेंच आमी प्रोटेक्ट करूंक सोदता काय कितें शेतकारांक, काय ह्यो ज्यो आमच्यो जमनी आसा त्यो पडींग पडटा तांकां काबार करपाक सोदता, त्यो स्लम हाडपाक सोदता, जावं तेजेर इनलिगलिटी हाडपाक सोदता. सरकारान हेजेर कांयच प्लॅन केल्लो ना, कांयच सांगलेलें ना, हेजेर दाखोवनूच दिल्लें ना की एक्शन प्लॅन कितें आसा सरकाराचो. आमी मागलेली आसा 10,000 करोडाची पॅकेज खाजन रिवायवलाक लागून सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन, ती सरकारान घेवची, हितून घालची की आमी पॅकेज मागता म्हणून. कारण कितलेशा हजारांनी हेक्टर जमीन आसा खाजनाची आनी फक्त आमच्या मतदारांक न्हू प्रत्येक मतदारसंघात केदी व्हडली शेती आसा मात ती शेतीक रिवायवल करपाक लागून आजून पर्यंत एक मेजर स्टेप घेतलेलो ना. सो हांव मागता सरकारा कडेन की तुमी एक्शन प्लॅन करचो, रिवायवल ऑफ खाजन लँड ही पॅकेज हाडची, मागची, डिमांड करची. कारण जेन्ना पर्यंत ही पॅकेज घालिना आमचे जे बांद आसा, आमकां वॉटर फ्लोज आसा त्यो प्रोवायड सारक्यो करपाक जाय, आयज त्या बांदांची हायट वाडोवपाक जाय, हेजेर कांयच उलयल्लें ना, हेजेर कांय दखलूच घेतलेली ना. सो मागता सरकारा कडेन की तुमी हेजेर एक्शन प्लॅन घालचो आनी फुडल्या आतां तुमी एवरी टायम म्हणटा की आमी शेतकारांक बरें करता, शेतकारांक वयर काडटा, मात तुमी दाखोवन दिवपाक जाय. तशेंच सरकार म्हणटा की ऑर्गेनीक फार्मींग, आमी ऑर्गेनीक फार्मींग प्रमोट करता. लास्ट टायम सरकारान सांगलें, सीएमान सांगलें की आमी 500 क्लस्टर्स केल्या म्हणून ऑर्गेनीक क्लस्टर्स.
म्हाका तरी एकूय ऑर्गेनिक क्लस्टर दिसना आनी आयज हेतूनय आयज तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें ना की ऑर्गेनिक क्लस्टर जाल्या. आयज तुमी पळयता सरकारान सीएमान आनीक मेन्शन केल्लें तें म्हणजे 25,000 पर मंथ ऑफ शेतकार जोडटलो. म्हाका खबर ना खंयचो शेतकार 25,000 जोडटा तो. कित्याक सीएम सांगता एवरी टायम की आपूण हें करता म्हणून, मात तेजेर मेन्शनूच केल्लें ना आनी तेणें हांगा बरोवंकूच ना की कितले जाण शेतकारांनी 25,000 जोडटा म्हयन्याक. हें ह्या गव्हर्नर स्पिचीन मेन्शन केल्लें ना. तशेंच आतां फुडें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आतां स्टार्ट केला सरकारान की आपूण नॅचरल फार्मींग करता. सो नॅचरल फार्मींग करता म्हणून सीएमान स्टेटमेंट दिलो, पण नॅचरल फार्मिंगाचो कांयच उल्लेख हांगा केल्लो ना. नॅचरल फार्मिंग कशी करतली, कितें करतली, ताचो एक्शन प्लॅन कितें आसा हेजो कांयच उल्लेख हांगा केल्लो ना. जेन्ना आमी पळयता की आमचे एग्रीकल्चर लँडान आयज खुबशे इनलिगलिटीज चालू आसा, लँड यूज चेंज करपाक चालू आसा. मात हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता? कारण आमी पळयता आमचे दोंगर आसा, येदे व्हडले दोंगर आसा, त्या दोंगरांचेर इनलिगलिटीज चालू आसा. आमचो लँड यूज चेंज जाता कित्याक आमची कॅज्यू प्लांटेशन आसा, आमचे जॅकफ्रूट प्लांटेशन आसा, आमचे कोकोनट प्लांटेशन आसा. सो प्रत्येक डिफरंट वरायटी ऑफ प्लांटेशन आसा. हे प्लांटेशन लँड यूज चेंज जाता. शेत आमचे जी एग्रीकल्चर आसा ते एग्रीकल्चर देंवत आसा, सकयल देंवत आसा. मात सरकारान तें कांय मेन्शन करूना. सरकार म्हणटा आमी एक्सपोर्ट करतले. एक्सपोर्ट खंयच्यान करतले? जेन्ना हो जो लँड यूज आसा तो चेंज जाता, एक्सपोर्ट खंयच्यान करतले? खंयच्यान आमकां काजू पिकतल्यो? जेन्ना काजीचे जे दोंगर आसा ते कन्वर्ट करून खंय ना खंय इनलिगलिटी करून थंय स्ट्रक्चर बांदता, बिल्डिंगो बांदता. सो हें खंय ना खंय सरकारान दखल घेवपाक जाय की बाबा हे आमचे एग्रीकल्चर लँड आसा हो आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. हें खंयच दिसना ह्या जी गव्हर्नर स्पिचीन. आमी पळयता खुबशे शेतां पुरयता, दोंगर कट करता आनी थंय कितलेशी इनलिगल स्ट्रक्चर्स जाता, आमचे स्लम्स जाता. सो हेजेर सरकार स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. ही ह्या स्पिचीन कांयच दिसूंक ना की आमच्यांनी इतली एक्शन घेतल्या आनी इतलें काम केलां म्हणून. फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना मोपा, आयज मोपा एअरपोर्ट जाला. कितलेशे गोंयकारांची थंय जमीन गेल्ली आसा. आतां कालूय सेम विशय तापलोलो. मोपा एअरपोर्ट जाला पण तांकां कॉम्पन्सेशन मेळोंक ना. स्थानीक आमदार जे तुमच्याच वाटेन आसा ते आमदार सांगता की तांकां सारकें कॉम्पन्सेशन मेळोंक ना. आजून पर्यंत तांकां भरपाई मेळोंक ना. आजून पर्यंत तांकां सारकी घरां मेळोंक ना, जागे मेळोंक ना. सो आजून पर्यंत तांकां कामां मेळोंक ना. सो जो मोपाचो येदो व्हडलो विशय आसा आयज तेज्या बाबतींत कितल्या जाणांक कामां दिल्या. सरकार म्हणटा, काल सीएमान स्टेटमेंट केलो की 1,300 जाणांक कामां मेळल्या म्हणून. हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां, हांव सीएमाक सांगपाक सोदतां की 1,300 जाणांक जागा जी कामां मेळिल्लीं म्हणटा ती तांकां काडून उडयले. आयज थंय कोणूच ना भितूर. सरकार सांगता तांकां भितूर घेतल्या पण भायर सरल्या ते कोण सांगिना. तांकां भायर काडून उडयले ते कोण सांगिना. सो आजून आमच्यांनी जेन्ना एलक्यू घातली आनी एलक्यूचेर मागलें की बाबा कितले जाणांक कामां मेळल्या, ते म्हणटा तेंचे कडेन एक्झॅक्ट 500 जाणांची तेंच्यांनी नांवां दिलीं, 500 जाणांची डिटेल दिल्या. पण जे कितले जाणांक कसले कॉन्ट्रॅक्ट बेज गावल्या काय आनी कसले हितून फिक्स टर्म बेज गावल्या ते कांयच मेन्शन केल्ले ना. ते म्हणटा आमचे डिटेल ना. सो जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले, आमी आमच्या लोकलांक कामां मेळटलीं, पेडणेकारांक कामां मेळटलीं. सो सरकारा कडेन कांयच डेटा ना हेजो की बाबा कितले जाणांक कामां मेळल्या ती. हांव फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना एनवायरमेंटल डॅमेज मोपा एअरपोर्टाक लागून जाल्या. आयज कितलेशे दोंगर थंय कट जाल्या, कितलेशे आमचे जे इकोसिस्टम आसा तो कोलॅप्स जाल्लो आसा. सो तेजेर एक्शन प्लॅन कितें घेतला, तो एनवायरमेंट डॅमेज जाला तेजेर एक्शन प्लॅन कितें घेतला तेंय सरकारान मेन्शन केल्लें ना. जेन्ना आमी फुडें वयता आमी पळयता एड्युकेशन डिपार्टमेंट. एड्युकेशनान आतां कंटिन्युअसली व्हिडियोज येत आसा. कितलेशे व्हिडियोज येयले. प्रायमरी जे स्कुल्स आमचे आसा, प्रायमरी स्कुलान सारके इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. आयज इन्फ्रास्ट्रक्चर कोलॅप्स जाल्लो आसा. हांव स्पेसिफिकली आमच्याच स्कुलाचें सांगता. लास्ट टायम हांवें सांगलेलें, सीएमानी एश्युरन्स दिल्लें की तो आमचे जे प्रायमरी स्कूल आसा ते खंय ना खंय दुरुस्ती करतलो. मात आजून पर्यंत त्या प्रायमरी स्कुलाची दुरुस्ती जाल्ली ना. थंयचे वाशे कोलॅप्स जाता, वाशे पडले सकयल. आयज थंय PTA मेंबर आपणाचे पयशे काडटा, 1,000 काडटा आनी ते रिपेर करता.
इतली परिस्थिती जाल्ली आसा आनी एवरी टायम तेच रिपेर करता. आयज थंय पिटो पडटा, त्या प्रायमरी स्कुलान पिटो पडटा आनी अशें आमच्या स्कूल न्हू, आयज कितलीशीं स्कुलांचे व्हिडिओ येता ते दाखोवन दिता की बाबा जो एड्युकेशन सिस्टम आसा, ज्या एड्युकेशन सिस्टमान म्हणटा आमी प्रत्येक भुरग्याक रायट आसा शिकपाचो, तांकां फ्री एड्युकेशन मेळपाक जाय. जेन्ना फ्री एड्युकेशन मेळटा तो सिस्टम सारको प्रोवायड करपाक जाय. आमी जेन्ना म्हणटा की एड्युकेशनान कांयच आनीक कांयच पळोवपाक जायना, बजट सारको एलोकेट जावपाक जाय, म्हाका खबर ना सरकार हेजेर बजट कित्याक सारको एलोकेट करना जावं तें काम कित्याक सारकें करिना. हांव फक्त आमच्या सानंद रेन कॉन्स्टिट्युन्सीच्या प्रायमरी स्कुलांचे उलयना, हांव सगळे गोंयचे उलयता. कारण सगळेच जाण सांगता की प्रायमरी स्कुलान सारकी जी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा सारको ना म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी पळयता टिचर्स, आयज टिचरी टायम टू टायम टिचरी मेळना. आमकां सोदच्यो पडटा, आमकां सांगचें पडटा, परत परत रिक्वेस्ट करची पडटा की टिचर शॉर्टेज कित्याक जाल्या. म्हाका कांयच खबर ना कित्याक प्रायमरी स्कुलां मागीर म्हणटा प्रायमरी स्कुलां बंद करुया. आमची कितलीशीं स्कुलां बंद करपाक काडली, परत सांगलें की हे 2 स्कुलां मर्ज करुया. सो हें जावपाक जायना. कित्याक लागून शॉर्टेज कित्याक जाल्या. सरकारान तांकां प्रॉपर प्रोविजन दवरपाक जाय, तांकां सारकें टिचरींक घेवपाक जाय, रिक्रुटमेंट सारकें करपाक जाय. हें सरकाराचें पयलूच. आयज कितें जाता 2-2 म्हयने 3-3 म्हयने बॅकलॉग उरता. थंय भुरगे कितें शिकतले. एक स्कुलान एकटी टिचर शिकयता, प्रायमरी स्कुलान एकटी टिचर शिकयता ना, तांकां 2 जाण 3 जाण टिचरी जाय, नाल्यार ते कशें म्हणून शिकयतले. एक टिचर दोनूय क्लासीन रावपाक शकना, परत तांकां वांगडा बसोवचें पडटा, तांकां सिलेबस घेवचो पडटा. सो हें सरकारान आपणाच्या सायडीन करपाक जाय. तशेंच आमी पळयता आसतले की बालरथाचे आतां रिसंटली बालरथाचो इश्यू जाला. तेंचे भुरगे आसा ते कामाक वयता, ते इतलीं वर्सां काम करता, मात तेंचो आजून पर्यंत तेंच्यांनी निकाल कांय लायल्लो ना. तांकां कामां मेळटली सारकी, तांकां फिक्स मेळटली. आयज तांकां 10,000 पगार. खूब दूख दिसता म्हाका जो सरकारान जो गव्हर्नर स्पिचीन जे बालरथाचे जे कामाक वयता तांकां फक्त आजून पर्यंत 10,000 पगार मेळटा. म्हटल्यार 10,000 पगारान कितें जातलें. सो हें खंय ना खंय वाडोवपाक जाय. सरकारान तेंची दखल घेवपाक जाय, तांकां सांगपाक जाय. हे ड्रायव्हर आसा जावं आमचे कंडक्टर आसा तांकां खंय ना खंय प्रोविजन दिवं. कंडक्टराक 5,000 मेळटा. सो हें सरकाराकूच सीएमाकूच विचारपाक सोदता की बाबा ह्या 5,000 जावं 10,000 तेंचे जातले. हाफ डे म्हणटले मागीर, मात हाफ डे न्हू. हेंय सांगपाक सोदता की ते हाफ डे न्हू. तांकां सकाळच्या 5:30 संक वयचें पडटा, तांकां पिकअप करचें पडटा, मागीर सांजेचे 4 जाता, तांकां 4, 4:30 जाता. केन्ना केन्ना फंक्शन्स आसता, दुसरे कडेन ट्रेनींग प्रोग्राम्स आसता, दुसरे रवींद्र भवनान धाडटा, बाल भवनान धाडटा. सो खंय खंय धाडटा तांकां. सो तांकां खंय ना खंय प्रोविजन करपाक जाय सरकारान की बाबा तेंचो जो सॅलरी आसा स्ट्रक्चर तो वाडोवपाचो. मातसो राव हांव उलयतां. जालें न्हू मातशें. सो हें एड्युकेशनाचो खूब गरजेचो आसा. कारण जेन्ना आमचे जे एम्प्लॉईज आसा, आमचे जे कामाक आसा ते सॅटिस्फाय जातले तेन्ना आमच्या भुरग्यांकूय ते बरी सर्वीस दिवपाक पावतले. कारण ते आयज घेवन वयता सगल्यांक, स्कुलाक व्हरता, परत हाडटा, तेंचेर खूब स्ट्रेस आसता, फाल्यां तांकां घराचो स्ट्रेस येता. सो हेजी दखल सरकारान घेवपाक जाय, सीएमान घेवपाक जाय. फुडें आमी जेन्ना पळयता आयज चतुर्थी बाजार म्हणून मेन्शन केल्ले आसा. चतुर्थी बाजार आमी सेलिब्रेट करता हांगा एवरी चतुर्थी कडेन. हांव म्हणटा कित्याक चतुर्थी बाजारूच कित्याक सगळे जे बाजार आसा आमचे जे परमनंट बाजार आसा हे परमनंट बाजारान आमच्या बायलांक थंय जागे दिवपाक जाय. म्युनिसिपालिटी एक्टा अंडर प्रोविजन हाडपाक जाय की बाबा आमचे जी वुमन सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां म्युनिसिपालिटीन जे प्रोविजन करा, शॉप दिया तांकां, कंटिन्युअसली तांकां थंय विकपाक मेळपाक जाय. सो हें प्रोविजन सरकारान करपाक जाय. फक्त चतुर्थी बाजारूच न्हू, प्रत्येक कडेन आमचे कितलेशे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां प्रोविजन दवरपाचें सरकारान. जालें लास्ट तुजें उरलां. स्पीकर सर आमी जेन्ना उलयताले तेन्ना PWDचे आयज मिनिस्टरूय आहलो, PWDचो मिनिस्टरूय खूब कितें उलयलो, उदकाचें क्रायसीस कशें जाला. पण आमी तांकां डिटेल सांगली, तेंच्यांनी आमकां सांगलें की अशें अशें आसा म्हणून. पण तेजो निकाल कितें. गोंयभरान उदकाची स्कॅरसिटी वाडत चल्लेली आसा. आयज व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर येत आसा, पण इन्फ्रास्ट्रक्चर येता ताका खंय स्टॉपेज अशी ना. आयज व्हडले जो TCP क्लियरन्स, व्हडले प्रोजेक्टांक TCP क्लियरन्स मेळटा आनी ताका लागून आयज आमकां उदक मेळना. हांव
मेन्शन करपाक सोदता ओदो म्हाका चुकले ते म्हणजे आमकां उदक जे येता आयज खंय ना खंय ते डायवर्ट जाता व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शनाक आनी ते म्हणजे कदंबा प्लेटो सारके कन्स्ट्रक्शनाक आमचे उदक डायवर्ट जाता. Honorable member, Mrs. Divyarani. दोनूच मिनटां ती 18 minutes. जाले दोन पॉयंट उरल्या 2 मिनटां 18 minutes, you continue. 2 मिनटां उरल्या. Continue. आमकां ऑपोजिशनाक 1 hour दिला दोनूच मिनटां 20 minutes कर तेका मागीर उलोवनी हाफ एन आवर 20 minutes कर दोन मिनटां नाव घेतले 2 मिनटां नाव सो घेतले 2 मिनटां स्पीकर सर जे वॉटर क्रायसिस आसा काबराल मातसो राव उदकाचे स्पीकर सर जे उदकाचो इश्यू आसा हो प्रत्येक कडेन आयज चालूच आसा. आयज तुम्ही पळयता आसतले कितलेशे व्हिडिओ येता कोरगांव सारखे हितून सांग्यार डॅम आसा थंय सांग्यार लागीं थंय पासून इश्यू येता. सो हे PWD हेचेर मेन्शन केल्ले ना की उदक कशें मेळटले टायम टू टायम मेळटले काय ना हो जो रिपोर्ट कितें आसा एक्शन प्लॅन कितें आसा हो मेन्शन लास्ट स्पीकर सर लास्ट घेता ते म्हणजे ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट काबराल मातसो 2 मिनटां दी ऑपोजिशनाक आतां उलोवपाक दिवपाक जाय न्हू आमकां दिवपाक जाय 2 मिनटां दिवपाक जाले one second झालो टाइम झालो एकूच मिनिट स्पीकर सर ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट 1987 वो ह्या अंडर जे ऑफिशियल एक्ट आसा तितून जी नोटिफिकेशन आसा गॅजेट्स आसा it will not go on record. It will not go on record. Speaker sir, I rise to support the motion of thanks moved by Honorable MLA Shri Premin Shet, seconded by Honorable MLA Shri Kedar Naik and Shri Rajesh Desai. His Excellency Honorable Governor of Goa Shri P.S. Sridharan Pilleji in his Goa Sampurna Yatra travelled across the whole of Goa, interacted with every citizen at the grassroots level and understood their grievances and conducted outreach programs, helped a lot of kidney patients, cancer patients, and even gave a lot of aid to students. I would like to make a special mention of his speech in the August House that emphasized all-round development in the state of Goa under the double-engine Sarkar. The people of the state of Goa, after the assembly polls, once again have shown their unrelenting faith in the party by favouring deserving candidates at the Panchayat polls. The leaders at the local government level are the foundation of development at the Panchayat level. Our Honorable Chief Minister Dr. Sawant took a landmark decision of implementing Swayambhur Goa initiative in line with Prime Minister's flagship program Atmanirbhar Bharat. Development and excelling in the field of sports has been a priority area, and today a special emphasis has been laid on sports infrastructure in the state of Goa. We feel very proud that under the Khelo India State Centre of Excellence scheme, 46 budding medal prospects for the Olympics 2024, 28 and 2032 are being trained in table tennis, badminton and swimming in Goa. I would like to congratulate Honorable Chief Minister and Honorable Sports Minister for organizing FIFA Women's Under-17 World Cup first time in Goa in October 2022. To increase the milk production in the state of Goa, the government is making efforts under the Kamdenu scheme. But I would like to mention that in order to further increase the production of milk in the state, consultants can be hired to build mid-range dairy farms that will boost production so that we are self-sufficient and do not rely on other states. Right now, we have a requirement of 3 lakh liters of milk in Goa, but we in Goa produce only 60,000 right now. But if we increase such small mid-range dairy farms and give good subsidies to the farmers and give them the money on a timely basis, I think we can increase our production and become Atmanirbhar. Goa is the first state which launched coding and robotics education from the academic year 2021-22. The state will also be implementing the national education policy in a phased manner. Education is indeed the most powerful weapon, as mentioned by His Excellency. But I would like to reiterate my request for improvement of infrastructure in our government schools, as all the neglected government schools in villages should be upgraded on top priority. And especially in our area, the schools are in really dire straits,
and need to be upgraded on top priority. Not only the primary schools, even the higher secondary schools. So I'm hoping that the government will look into it and take up upgradation so that the infrastructure, the much needed infrastructure, will help our students to even excel better in studies. I would like to congratulate our government for the new Manohar Parrikar International Airport at Mopa. This airport will prove to be a game changer for the tourism sector and improve air connectivity significantly, because this airport will definitely help our villages, our areas, our talukas, which are really will benefit with hinterland tourism, and an airport which is close to our areas like this in north of Goa is going to help all these talukas, which will benefit with the new airport because of the hinterland tourism, and of course and the cargo too, because with cargo planes coming here, I think our agriculture output also will increase and we'll be able to export much more in different sectors. Road infrastructure in the state of Goa is also developed manifold with the newly inaugurated 4-lane RHS corridor of the new Zuari Bridge by Shri Nitin Gadkari ji, a dream envisioned by our former Chief Minister, late Shri Manohar Parrikar ji. And I really want to congratulate Honorable Shri Kabral ji for really taking up so much infrastructure in Goa and improving our road works and helping, I think, each one of us in improving our road infrastructure in our constituencies. Thank you, Honorable Minister. Health has been one sector which has made great strides in the state as well as the country. I would like to congratulate the Health Department for the newly opened All India Institute of Ayurveda at Pedne, which was virtually inaugurated by Honorable PM Shri Narendra Modi ji. This institute is going to be a model hub for promotion of the use of traditional medicine in the state of Goa. Our government has also given priority to improve power supply to consumers. I want to thank the Honorable CM Dr. Pramod Sawant and Honorable Minister for Power Shri Sudhin Davlikar ji for implementing the first phase of underground cabling in Poria constituency, which was much needed and long pending. And the first phase has started from Sakli to Morle. And I hope that the much required underground cabling in our villages gets completed soon, so that our people who have been suffering from low voltage fluctuations and erratic power supply all these years, all this stops and they benefit with the underground cabling, which is much needed in the villages as much as it has been started in the cities. Our government has been striving towards women empowerment, creating opportunities for women to be economically self-sufficient with the introduction of various schemes like Lagli Lakshmi, Grah Aadhar, Mamta, Swavlaman. Through the Poshan Ma initiative, children are provided with quality nutrition at the Anganwadi centers in order to eliminate acute malnutrition in the state of Goa. Requesting that the government releases the funds for our women on a regular and timely basis without any backlog, because this is going to help all our women from all our villages a lot. I would like to make a special mention of the recently held Purple Fest, a one-of-its-kind national inclusive event for the specially abled. It attracted more than 5,000 delegates from all over India and the world. It was an enthralling experience to witness an array of talent comprising of music, dance, art, stand-up comedy. There were heritage tours, blind navigator, car rally, para, table tennis championship, Miss, Mr. Deaf, beauty pageant competitions. I want to congratulate Honorable Minister Shri Faldesai ji and Honorable CM for getting this event first time in India and for conducting something like this for the specially abled people. Thank you very much, Honorable Minister, that I could be a part of such an event and I could witness the amazing facilities that were created through your department. And I hope that every year our government conducts this Purple Fest in Goa every year for the specially abled.
The state has also ensured promotion of medicinal and interland tourism through the recently held World Ayurveda Congress and Arogya Expo, where leading Ayurveda brands showcase their products in order to boost traditional systems of healing and well-being. Almost over. His Excellency also mentioned about a government's initiative to boost agriculture, wherein 1,44,000 hectares of land under cultivation and a subsidies provided to the tune of 18 crore. Just almost done. Honorable Member Rajesh Valdesai. Just almost done. I'm just one page. Almost done is frightening. Just 1 minute. The agriculture export policy will help Goa in promoting our agriculture industry, and this is going to help our farmers, and hopefully the government will do the payments for our farmers on a timely basis so that more people enter farming and we can really export thanks to the Mopa airport. Okay, thank you. Just 1 minute. Just 1 minute. I'm just finishing in 1 minute. Just 1 minute, please, Speaker, sir. You're the only lady, that's why it's bad. Just 1 minute. It's embarrassing. Our government efforts to resume mining have finally borne fruit with the permission of auctioning of the dumps. 4 iron blocks have already been auctioned. And I'm hoping that the government auctions the remaining blocks, so that's going to help our people from our villages. To empower the women, already Swayampur Chaturthi Bazaar was arranged, but I'm hoping that the government has this bazaar for the women throughout the year and creates a platform and a market for them. I think 2 minutes are up now. No, all done. This is my last. MLA Rajesh Valdesai, please. Atal Asra Yojana has provided financial assistance for our construction, reconstruction. I've called out his name, please. No, this is the last thing. So I'm just, this is my last thing. I hope that the government increases the budget for this scheme and makes the lengthy process easy for our common man. I take this opportunity to congratulate Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji for his prestigious G20 presidency. I'm confident that India will take great strides with this presidency and build a more inclusive, sustainable and resilient future. Because our government works on the principle of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas. Thank you, Speaker, sir. स्पीकर सर, माननीय आमदार प्रेमेश शेट यांनी मांडलेल्या राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर धन्यवाद प्रस्तावाचेर हांव स मुद्दे नमूद करपाक सोदतां स्पीकर सर, हे डायरेक्ट म्हाका रिलेटेड आसा. म्हाज्या मतदारसंघान 3 अशे मुद्दे आसा की डायरेक्ट म्हाका रिलेटेड आसा. कारण जे पळय मुद्दे आसा स्पीकर सर, एक आसा म्हणजे म्हाजे जे आयलंड, म्हाज्या मतदारसंघान 3 आयलंड आसा. सो जे आमच्या सरकारान, जे आमच्या गव्हर्मेंटान, मुख्यमंत्र्यान एक चड भर दिवन आमचे बांद रिपेर केल्ले आसा, ही खरोखरच तेंची एक म्हणजे मनांतल्यान एक म्हाका सारके अभिनंदन करूंक अशें दिसता. कारण खुबशे शेतकऱ्यांक हे त्रास जावपाचे ना जाल्यार म्हणून तेणी एक बरें काम करून आमकां सगळ्यांक दाखयलें आनी आजून थोडें काम आमचें चालू आसा. सो म्हाका खूब उमेद आसा, कारण आमचे बरे पैकी आमचे शेतकार थंय तयार जातले, तेका लागून म्हाका हांव तेंचें अभिनंदन करतां. दुसरो म्हाजो प्रश्न की गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर, स्पीकर सर, होय म्हाज्याच मतदारसंघान येयल्ली आसा. आनी हांव खरोखरच म्हणजे तुमकां खरें सांगूंक सोदतां, कारण जर आमची जर ह्या कॉलेज जर आमच्या जर गोंयांत येयला आनी स्पेशली म्हाज्या मतदारसंघान जी येयल्या, हेजेर म्हाका उलोवनशें दिसता. कारण आमचे खुबशे भुरगे हे भायर वयचे पडटाले, भायर शिकपाक वयचे पडटाले, तांकां ते शिक्षण भायर घेवचें पडटालें आनी थोड्या कडेन ते घडनासलेले. म्हणून खंय नाल्यार खंय तरी बरे शिकलेले भुरगे आमचे फाटीं उरताले. पण आयज आमच्या सरकारान इतलें बरें काम करून दाखयल्या, कारण हांगाच ते आज शिक्षण घेवन दुसऱ्या मनशाकूय तयार करूं शकता आनी आमचे सारके बरे पैकी भुरगे तयार जावन आमकां बरी शेतां जावं बरी बाकीचे आमकां कितें व्हेजिटेबल्स म्हणून हेजेर आमकां सगळो तेंच्यांनी एक पर्याय म्हणून आमकां एक हें करून दिल्लो आसा. स्पीकर सर, तिसरो म्हाजो जो प्रश्न, मनोहर मोपा एअरपोर्ट, जो एअरपोर्ट येवन जो कार्गो टर्मिनल आसा, हेका एक्सपोर्ट करपाक आमच्या गोंयकार भावांक किंवा आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक रिवेन्यू मेळपाक लागून हेका आमकां खूब मदत जातली.
आणि हांव त्यांचे धन्यवाद करता सेंट्रल म्हणजे आमच्या केंद्रीय सरकाराचे आणि आमच्या गोयच्या सरकाराचे, कारण आमकां एक सुंदर एअरपोर्ट हाडून 2 एअरपोर्ट आहा आमचे इंटरनॅशनल, पण हो सुंदर एअरपोर्ट हाडून जे आमकां पळय तेंच्यांनी करून दिलें, हे टर्मिनल जर आमचे जर कार्गो टर्मिनल जर सारकें ऑपरेट जर जालें जाल्यार आमकां एक्सपोर्ट करपाक भरपूरशे चान्सीस आसा आणि भरपूर आमचे गोंयकार भुरगे कितले तरी तितून बिझनस करू शकतले आणि प्रत्येक जणाक एक कामूय मेळटलें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हाजो चवथो जुवारी पूल म्हाका दिसता हांव केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतूंक शकनासलो. जेन्ना अटल सेतू येयलो तेन्ना आमकां एक विश्वास जालो की बाबा आमचो गोवा गव्हर्मेंट आणि सेंट्रल गव्हर्मेंट खूब कितें तरी करून दाखोवंक शकता. हांवें केन्नाच चिंतलें ना की असो केन्ना जुवारी ब्रिज येतलो म्हणून, कारण जो पळय जुवारी ब्रिज येयला म्हाका दिसलो थंय एक ब्रिज येतलो आनी आसा तसो त्याच टायपचो एक येतलो म्हणून, पण असो ब्रिज पळोवपाक जितले फावटी तूं वयता तितले फावटी कमी दिसता. एक सुंदर ब्रिज आमकां तेंच्यांनी बांदून दिल्या, तेजें हांव अभिनंदन करता भरपूर केंद्रीय मंत्री गडकरीजीचें, तशेंच आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाचें आनी सेंट्रलचें हांव अभिनंदन करता, कारण आमकां एक सुंदर सारको ब्रिज करून. नाजाल्यार तुमी पळयताले, तुमकां सुद्दां तुमी येवपी वचपी स्पीकर सर डेली त्या वाटेन 2 वरां 1.5 वरां कोणाक फ्लायट चुकताली. एक टायमाक म्हाज्या चलयेक सुद्दां फ्लायट चुकला कारण आमी ब्लॉकाक उरले, पूण आयज थंय एक सुद्दां सेकंड थंय ट्रॅफिक ब्लॉक जायना. कारण जेन्ना हेवी व्हेकल जर येताल्यो, ते म्हाका सुद्दां कित्याक हांव रिलेटेड म्हणटालो, हेवी व्हेकल जेन्ना येताली ती बोरयेच्यान फोंडेच्यान म्हाज्या मतदारसंघान खोर्ले ओल्ड गोवाच्यान वयताली, आमकां खोर्लेच्यान सुद्दां एक भरपूर त्रास जातालो. म्हण आयज जवळ जवळ 60 किलोमीटर, सुमार 40 ते 60 किलोमीटर हे हेवी व्हेकलांक लोकांक त्रास जावपाचे बंद जाला, ट्रॅफिक जाम जायना आनी तांकां डायरेक्ट हांगा एक 20-25 मिनटांनी खंयच्यानूय हांगा पावपाक तांकां एक बरो ऑप्शन आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान आनी सेंट्रलान केल्या बद्दल तेंचो एक खूब आभार मानता. नाल्यार आमकां त्या सायडीच्यान जे बोरयेच्यान पळय येताले ते हांगा पावसर नाका दिसताले, व्हडल्यो गाडयो, हेवी प्रॉब्लेम जाताले. म्हण ताका लागूनय सामकें आमकां एक चड उमेद आनी आमकां गोंयकार भावांक एक सारको ती अभिमानाची गोश्ट आहा की आमकां मोपा एअरपोर्ट तशेंच आमकां व्हडलो ब्रिज येता, व्हडलो जुवारीचो आमकां आतां लाभलेलो आसा फटाफट. स्पीकर सर, आनी एक मुख्यमंत्र्याचें देवदर्शन यात्रा. स्पीकर सर, देवदर्शन यात्रा म्हटले बरोबर आमकां खूब एक आवड येता जेन्ना थोड्या मनशां कडेन आपले 5,000 किंवा 10,000 मोडून खंय देवदर्शनाक शिर्डीक म्हण, वेलंकनी म्हण किंवा तिरुपती बालाजीक म्हण वचपाक भयंकर त्रास जाताले. थोड्यां कडेन गरिबां कडेन 5,000 2,000 सुद्दां आसनासलेले की तांकां आयज आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान आमच्या मुख्यमंत्र्यान अशी एक सुविधा तयार करून दिल्ली आसा की ते स्वताक तांकां व्हरप हाडप ट्रेनीन, तांकां रावपाक जेवपाक खावपाक हे गोर गरिबाची एक ताका इतली तुका सांगू इतली सोय मेळिल्ली आसा. लोकांनी ते अशें चिंतता आसतले सदांच की आमकां केन्ना तरी बाबा शिर्डीक वचोंक साईबाबाक पळोवंक मेळटलें काय, तिरुपती वचोंक मेळटलें काय, वेलंकनी सायबिणमांक पळोवपाक वचोंक मेळटलें. पण प्रत्येका इच्छा सारकी आयज पूर्ण जाल्ली आसा. प्रत्येक मनीस सगळे देवदर्शन घेवपाक गेला आनी ती फ्री ऑफ कॉस्ट आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या माध्यमांतल्यान आमकां ही मेळ्ळेल्या. तेज्या बद्दल हांव मुख्यमंत्र्याचें काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा, कारण अशी तेणी भरपूर सुविधा आमच्या गोंयकार भाव भयणांक तेणी दिल्ली आसा आनी स्पेशली सिनियर सिटीजनांक हे सारको तेजें हांव अनेकदां अभिनंदन करता. स्पीकर सर, म्हाजो लास्ट मुद्दो पर्पल फेस्टाचेर येता. स्पीकर सर, पर्पल फेस्ट आमच्या गोंयान पयले पावटी जाला. स्पीकर सर, ह्या पर्पल फेस्टाक जवळ जवळ कितले हजारांनी भुरगीं येवन गेली, पेरंट्स येवन गेले, टिचर्स येवन गेले तांकां शिकोवपाक. हांव खरेंच सांगता म्हणजे म्हाका अशें एक अभिमान जालो, कारण हांवूय ते पर्पल फेस्टाक हांवूय गेल्लो पळोवपाक, म्हाकाय मिनिस्टरान आपयलो, हांवूय आसलेलो. भुरगीं तुका सांगता आयज ती भुरगीं इतली टॅलेंटेड जाली आनी आतां तांकां एक सारको दिव्यांग भुरग्यांक आपल्याक एक सारको आनी आपूण फुडें कितें करून दाखयतलो हेज्या बद्दल तांकां एक मनान तेंच्या आनीक हें तयार जाल्लें आसा. कारण खूब आनंदाची गोश्ट आमच्या गोंयभर सारकें फेमस जाल्ल्या, आख्ख्या इंडियेभर गेल्लें आसा. हे सगळ्याक न्यूज पावलो की गोंयान पर्पल फेस्ट हे सारकें नंबर 1 जालें आनी हो इव्हेंट सारको हांव आमचो समाज कडल्यान म्हणटा तेजें हांव अभिनंदन करता. बरे भशेन तरी हो इव्हेंट सारको पार केल्लो आसा, बरे भशेन करून दाखयल्लो आसा. तेजे हांव काळजांतल्यान धन्यवाद. कारण हर भुरगो हांवें पळयला कसो भुरगो येतालो म्हज्या फुड्यानसून, हांव तेंचें खूब अभिनंदन करता. खूब कितें शिकोवंक मेळ्ळें आनी ह्यान फुडें ती भुरगीं भरपूर आनी कितें करून दाखोवपाचें आयज तेंच्या मनान एक सारकी तयारी जाल्ली आसा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर स्पीकर सर लास्ट हांव आमच्या
गव्हर्नराचे स्पीकर सर, गव्हर्नर म्हाजे तरी हांवें केन्नाच असो गव्हर्नर पळयलो ना जो आमचो गव्हर्नर आसा PS श्रीधरन पिल्लाई जी. हो गव्हर्नर प्रत्येक 40 मतदारसंघात दौरो करपी म्हाका दिसता पयलो गव्हर्नर. स्पीकर सर एकूच मिनट, हांव केन्ना टायम मागना. स्पीकर सर 1 मिनट दिया म्हाका. स्पीकर सर असो गव्हर्नर हांवें केन्ना पळयला. कित्याक लागून म्हणटा स्पीकर सर, प्रत्येक गोंयान 40 मतदारसंघान वचोन प्रत्येक पंचायतीन भोंवलो. पंचायतीन म्हाजे दिवाडे येयलो, चर्ची पयल्यो, देवळां पयलीं, ओल्ड गोवा येयलो, चर्ची पयली, आमी सगळे भोंवले. हांव तेज्या बरोबर स्वता घाल्लो. प्रत्येक गरीबाचो हो गव्हर्नर आसलेलो. स्पीकर सर, गव्हर्नरान कोण डायलिसीस करता तेका आपले कितें तें काडून दिवपाचें तेणी मदत केल्ली आसा. कोणाक कॅन्सर पेशंटाक मदत. स्पीकर सर, खरोखरच अशा गव्हर्नराचे हांव काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा. कारण प्रत्येक हो गव्हर्नर कसो आमकां दिसनासलो. आमचो गव्हर्नराचो पोस्ट तुमी जाणा आमचो गव्हर्नर कितलो येतो, पण तो प्रत्येक गरीबाच्या असो मेळोन तांकां असो तेंचेर हात धरून इतलो तेणी पळय जे पळय केलां. हांवें म्हाज्या स्वताच्या दोळ्यांनी हांव तेज्या बरोबर फिरला म्हाज्या मतदारसंघान, आनी म्हाज्या मतदारसंघान 2-2 पाटी येवन गेला. तेजें हांव काळजांतल्यान देव बरी करूं म्हणटा. आनी तेका देवान, आमच्या गोंयच्या साहेबान आनी आमच्या सगळ्या देवांनी तेजी बरें आयुश्य तेका बरें दिवचें अशें म्हणून सांगता. स्पीकर सर, थँक्यू. देव बरें करूं. Honorable Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the motion of thanks to address of the Honorable Governor Shri PS Sridharan Pillai, who has addressed this august house. Speaker sir, Honorable Governor has rightly spoken and congratulated this government on various fronts. He has shown that this government has delivered its promises which were made in the previous budget. Speaker sir, first of all, he has congratulated that this government has organized FIFA Women's Under-17 World Cup from 11 to 26 October 2022 successfully. Speaker sir, a lot of infrastructure was developed for sports, and Governor has pointed out that this infrastructure was rightly put to use, and especially for women's Under-17 World Cup football. And I think more needs to be done. And under the able leadership of Dr. Pramod Sawant, I think, especially for women, football, which is very dear to Goans, needs to improve more, needs a lot of commitments, needs a special ground in North and South Goa. And I'm 100% confident that Honorable Chief Minister and our Sports Minister, Mr. Gowde, will provide this. And Goa team will be the maximum players to represent India internationally. Speaker sir, Governor has also spoken and congratulated chess master Bhakti Kulkarni, who is from Goa, who got the prestigious Arjuna Award in chess. He has spoken about this is only because a platform which is given for women empowerment by this government, and rightly the chess champion who was honored and by Arjuna Award. Speaker sir, Governor has given address this house with more than 40 pages. I would not go in length because there is less time. He has spoken about this solid waste management facility, which we have successfully treated waste from North Goa coastal belt, even South Goa. Tons and tons of waste, which would have been sheltered here and there on the hills, rivers, nallas, somebody's fields,
But this government brought it together. Started solid waste management facility at Saligaon, Kalangut Plateau, the land which was given by Comunidad of Kalangut. And this facility, which is treating 250 tons of waste every day, is being run successfully by this government under Solid Waste Management Corporation. The work of setting up of 100 TPD solid waste management facility of Kakora is almost ready, and it is doing trial rounds, and it is also treating a lot of waste from South Goa. Speaker sir, government has spoken on various other issues of electricity, which a lot of people are facing in the state of Goa. That this government has spent a lot of money to start new substation at Kalangut and another 33 by 110 kVA substation which requires for the entire Bardes Taluka is underway. The entire consultation is complete. The entire tender process is in final stages. And this will definitely help the entire people of Bardes, where there is a lot of power fluctuations. Honorable Governor has mentioned in his address about this power station. Speaker sir, a lot of other things which the Honorable Governor has mentioned, whether it is education, whether it is health, under Atal Asra Yojana, yesterday we spoke, ST, SC, OBC, all the provisions which are made and the money which has to be rightly given to the marginalized, which we spoke yesterday. And Honorable Chief Minister has said that he will make further provisions to see that all these houses of these people, money will be dispersed to build them. Speaker sir, speaking about Purple Fest, a lot of members have spoken. I would really like to congratulate Honorable Chief Minister, Honorable Minister for Social Welfare, Subhash Phaldesai. This was the first very time that Purple Fest is organized in the state of Goa. And a platform is given for special children, a special for all the Divyangs from all over India, 5,000 participation, so many volunteers, so many hotels taking care of this, so many guest houses, so many, whether it was river cruises, whether it is something else on the beach. You know, this is the biggest platform given by this government to special children. And I think on this, including the opposition who are sitting over here in this August House, they should congratulate this government, because this has never happened. We have always supported the special children, the differently abled from within the state of Goa, but we have never invited all the other special children and others from other states of India. Once again, I would like to congratulate our Chief Minister and also our Social Welfare Minister. Speaker sir, a lot has been done by the government as far as connectivity is concerned, especially Mopa International Airport, and naming it after our ex-Chief Minister, ex-Defence Minister, who is from our village, Parra, Manohar International Airport. And we are very happy that the connectivity which will be very close to North Goa coastal belt, also the highway which will lead to South Goa. But at the same time, everybody's voice is there that Dabolim has to be there for
north and south as well, because with the connectivity of Zuari Bridge that this government has given, central government has funded, Honorable Prime Minister Narendra Ji Modi's vision for this state that we should be connected with the national highway with the new Zuari Bridge. And I am proud to say that this Zuari Bridge has been completed in a record time, the first phase. The second phase, I think, will take another 6, 7, 8 months. But definitely, it is going to give a lot of relief to the people of South Goa who are traveling this side, tourists who are coming from Dabolim Airport, or people from north going to south. The only connectivity which is remaining is from this August House that is in front up to the Giri Highway. And I think our government will do the required thing from the center, will definitely come up with the tender notice and will start this work. Speaker sir, before I conclude, I would like to mention about the various schemes that government has introduced for all these years. I am here in this August House for the last 11 years. A lot of people are getting help from there. But at the same time, I would request that the Honorable Government has mentioned that all this money is going straight in the accounts of these people, whether it is Dayanand Social Security Scheme for elders, for widows, for different people. But this money should always go in time because they wait for this money. And this is my special request that this provision should be made on every 30th of the month, that this money goes in their account so that they can use this money for different purpose. They buy medicines, they buy ration, they pay the electric bill, they pay the milk bill. Because there are people in our state of Goa who live, who are still living, and they get this money, 2,500. Some disabled young people are there, elders are there, who get 3,500 rupees, and they live on this money. Once again, I thank the Honorable Governor who has come and addressed this August House, and so many things on education which we cannot speak because there is less time, and so many other things what this government has proposed. And especially before I end, the opportunity which the people of Goa will get is the G20 summit, where the delegates from different countries, 20 countries are going to be here. So we will get benefit in the way of infrastructure, and also Goa, the name of Goa will be on the international map as far as G20 summit is concerned. Thank you, Speaker, sir. Thank you. Honorable Member Rudolph. Speaker, sir, I stand in support to the motion of thanks to the address of the Governor. Speaker, sir, पयले सुवातेर म्हाका गोवोरमेंटाक चडांत चड थँक्यू म्हणूंक जाय, कित्याक जेन्ना हो म्हादय रिवर आमचो हो जो इश्यू येयलो तेन्ना गोवोरमेंटान इमर्जन्सी मिटींग आपयली सगळ्या MLAची, आनीक ही म्हादय सेफगार्ड करपाक तेणी हो स्टँड घेतला म्हणून हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गोवोरमेंटाक. कित्याक म्हादय रिवर आमची जावन आसा आमची माय कशी, आमचें लायफ, आमचें जिवन, आमच्या जानवरांचे लायफ, झाडांचे ग्रीनरी, जमीन, आनी हे आमकां ध्यान दिलेली म्हादय रिवर आमी कशीय भाशेन सांबाळूंक जाय, आनी कोणाची अशी डायवर्ट करपाक आमी केन्नाच दिवंक कारो ना. तशेंच म्हाका उलोवपाचें आहा एअरपोर्टाचेर. आमचो गव्हर्नर, ऑनरेबल गव्हर्नर उलयलेलो आहा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर मोदीजी स्पेशली टायम काडून हिंगासर येयलो हो एअरपोर्ट इनॉग्रेट करपाक, आनीक चड करून नांव दिलेलें आहा आमचो लेट ऑनरेबल बाब पर्रीकर, मनोहर पर्रीकर, तेजें नांव दिलां म्हणून. तशेंच हो एअरपोर्ट आमकां खुबश्या लोकांक बऱ्याक पडटलो, कित्याक आदीं खूब त्रास जाताले आमच्या लोकांक, तशेंच ट्युरिजमाक, कित्याक आमी ह्या ट्युरिजम डेस्टिनेचेर
आमचे गोवा ट्युरिजमाचे जियेता आनी ह्या एअरपोर्टाची चड गरज आसली आनी ताका लागून हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा गोवमेंटाक. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा गोवमेंटाक एक बऱ्यांतलो बरो फ्लायओवर आमच्या चिमला गांवांत ऑलमोस्ट 20 लोक आमचे मेले. आमचे माय पाय भाव भयणां तेणी तेंचो जीव थिंगासर दिलोलो आहा. हो एक डेथ ट्रॅप कसो जाल्लो आसलो आनी ह्या फ्लायओवराक वर्क ऑर्डर दिली म्हणून हांव आमच्या CMाक तसोच मिनिस्टराक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तेच भाशेन हांव मागता जेन्नाय काम चलतलें ब्रिजाचें आनी सर्वीस रोडी जातलो तेन्ना तो लेंथ जी ब्रेथ जी आहा ती मायज वाडटली आनी क्रॉसिंगेक लोकांक त्रास जातले. ताका लागून थिंगासर एक सकलाची चडांत चड गरज आहा. तशेंच थिंगासर जे सिग्नल आहा हे सिग्नल हे पावना. हे हेवी लोडेड पळय गाडयो येता ह्यो गाडयो फास्ट येता आनी हे सिग्नलाचेर कशेंच तेंचे कंट्रोल जायना. आमी थिंगासर स्पीड ब्रेकर घाल्लेले आहा. ते स्पीड ब्रेकर आसतना पासून ते कंट्रोल जायना. ताका लागून एक गोवमेंटा कडेन आमच्या लोकांनी एक मागणें घाल्लेलें आहा की थिंगासर आनीक एक ते चोडटेचेर स्पीड ब्रेकर जावं. एटलीस्ट एक 30 to 40 मीटर एवे फ्रॉम दीस स्पीड ब्रेकर. कित्याक हेतून जे ट्रॅफिक येतले ते स्लो जातले आनी मागीर लोकांक आमच्या क्रॉसिंगेकूय चान्स पडटलो आनी मागीर तांकां दुसऱ्या सिग्नलाक मागीर लोकांक आमच्या फ्युचराक अशें एक्सिडेंट जायना तशें आमकां हें केलेलें जाय. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टर कित्याक तेणें म्हाका वर्ड दिलेले तेसपान सिग्नल घातले आमच्या मेर्से टू पोंडा पेंजीम रोड ब्रिजा कडेन आनी तेणें म्हाका सांगलेलें आपूण भायली सिस्टम करतलो म्हणून आनी फरीत तेणें थिंगा TV बा घालून बऱ्यांतले बरें तेणें सिग्नलां घाल्लेलीं आहा आनी हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच अशीच सिग्नलाची गरज आहा नॅक्सा शोरूमा कडेन. जे मेडिकला कडेन नॅक्सा शोरूम आहा थिंगासर अशेंच एक डेथ ट्रॅप आहा आनी थिंगा एक्स कशें ट्रॅफिक चलता. लेफ्टाकी येता रायटाकी येता वयल्यानी चडटा लेफ्टाक रायटाक कांयच समजना कितें करपाचें तें सारकें मॅस जाल्लेलें आहा. थिंगासरी मातसो इंट्रस्ट घेवन तेंय हे आमचे जाग्यार घालचे. दुसरें म्हटल्यार अशें थँक्यू म्हणटा की अंडरग्रावंड वायरींग केबलींग हे आमचें ऑलमोस्ट काबार जायत येयला. आनीक हांव मागता की जेन्ना असले अंडरग्रावंड केबलींग जे कोता तेन्ना रिइन्स्टेटमेंटाचोय टेंडर बाराबर जावंक जाय. कित्याक जेन्ना अंडरग्रावंड केबलींग करपाक ते रस्तो फोडटा तेन्ना आमच्या लोकांक भरपूर त्रास जाता. आमचे खुबशीं जाणटी जावं अशे मोटरसायकलीन कपल वयता ते खूब जाण पडलेले आहा आनी अशें जावंक कारण जेन्ना रिइन्स्टेटाचोय टेंडर बाराबर जावंक जाय आनी फाटाफाट जेन्ना हें काम जाता तेन्ना तेंय काम फाटाफाट जावन लोकांक त्रास जायना तशें हे गोवमेंटान करूंक जाय. आनी तितलेंच न्हू जेन्ना हे रस्ते फोडटा त्या रस्त्याक मार्कींग ना तेजें ड्रॉईंग ना उंच्यान पायपलायन गेल्या उंच्यान केबल गेल्या तें कांयच गमना. ताका लागून गोवमेंटा कडेन मागता की ड्रॉईंग आसचें. उंच्यान पायपलायन गेल्या उंच्यान केबल गेला ते आमकाडे गोवमेंटा कडेन एवरी विलेजीक एवरी वॉर्डाक हें मार्कींग आसूंक जाय. कित्याक नाजाल्यार गमना तूं जेन्ना पायपलायन फोडूंक वयता तेन्ना केबल तुणटा आनी केबल घालूंक वयता तेन्ना पायपलायन तुणटा आनी आमच्या लोकांक खूब त्रास जाता. अशें हें जावंक कारण ना. दुसरें आमचे सुएज प्रॉब्लम आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब आहा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ध्यान दिलेली 2 डॅम आहा आनी 3 तोंय आहा. कालाफ्रा एक आहा तोय आनी मेर्शे 2 तोंय आहा. तशेंच एक बोंडवा लेक आहा आनी चिमला लेक आहा. आनी हेज्या कारणान जाता कितें आमच्या थोड्या जाग्यांचेर जे लागीं आहा थिंगासर जेन्ना तूं जमीन फोंडत जाल्यार विदीन हाफ मिटर तुका उदीक लागता एके कडेन 1 मिटराक लागता. आनी ह्या रिजनाक लागून जेन्ना सेप्टीक टँक मारता तेन्ना ही सेप्टीक टँकीचे हे उदीक जिरो ना. तशेंच कॉलनीक त्रास जाता. आमच्या सांताक्रुजान व्हडल्यो व्हडल्यो कॉलनी आहा जेन्ना ते सेप्टीक टँक मारता सोपीट मारता त्या टायमार ते जिरो ना ह्या कारणाक लागून. ताका लागून आमकां चड गरज आहा हे सुएज प्लांटाची.
ॲटलिस्ट त्या जाग्यांचेर तरी घालूंक जाय. दुसरे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन दोंगरार घरां आहा. गेले पाटी असेंब्लीन सेम सांगलेले. आनी ह्या घरांक गाडी वचना, ती फकत फुटपाथ आहा. लोक चलोन फुटपाथीर वयता वयर. एक चिमलाय गांवान आहा इंद्रानगर म्हणून, तशेंच आमच्या बांद आराडी म्हणून तिगासरी लोक रावता. हे लोक जेन्ना ते सोपपीट मारता आपल्या फाटल्यान, आनी हे लोक सारके क्लीन आनी तांकां अशें बुरशेपणां नाका. जेन्ना ते सोपपीट मारतात तांकां सोपपीट भरली जाल्यार तांकां व्हरपाक तिगासो टँकर येना. आनी हे तेंचो फॉल्ट न्हू. आनी गोवोरमेंटाची चड गरज आहा की हिंगासर कितें तरी तांकां STP प्लांट बसोवन त्या जाग्यांचेर तरी हे प्रॉब्लम सॉल्व जावंकूच जाय. नाजाल्यार ते लोकांक सगल्यांक प्रॉब्लम जाता. तांकांच न्हू सकला रावता त्या घरांकी हे त्रास जाता. तशेंच आमचें एग्रीकल्चर आमच्या सांताक्रुजान खुबशे फार्मर आहा आनी तांकां उमेद आहा एग्रीकल्चर करपाक. मात जी स्ट्रे एनिमल्स आहा, हे स्ट्रे एनिमल्साक लागून हे तांकां रोवपाक मेळना. आनी तुमी जाणा आयज भाजी आनी फ्रूट कितले म्हारग जाल्या ते. आनी जेन्ना आमचे लोक शेतांनी भोंवतले, जे शेतांनी वयतले काम करपाक, ते आमचे एक्टीव उरता आनी स्ट्रॉंग आसता आनी ते दुयेंत पडना. कित्याक तुमी जाणा पॅन्डेमिकच्या टायमार आमचे कितले लोक मरण गेले आनी पॅन्डेमीक जालेल्याक आमचे लोक त्रासान पडलेले आहा. कोण पळय काम करताले ते कामाकी आतां वचना आनी ते एक्सरसायज करताले ते एक्सरसायज करूंक वचना. ताका लागून गोवोरमेंटान चड इंट्रस्ट घालपाचो, मॅश फेन्सिंग घालून दिवपाक. जे कम्युनिटी फार्मींग जे लोक करता तांकां एक मॅश फेन्सिंग घालपाचें, कित्याक स्ट्रे एनिमल तिका भितर वचना जावपाक. तशेंच आमचे लोकी हेल्थी उरतले आनी तशेंच आमचे पीक वाडटले आनी हे आख्ख्या गोंयांक बरें. आख्ख्या गोंयांत तर हें करीत जाल्यार म्हाज्या हिसपान म्हाका दिसता खंयचोच फार्मर शेत रोयन आसता रावचो ना. कितले तर फॅसिलिटी दिली, इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदलो आनी तर आमकां फेन्सिंग तर ना जाल्यार हे शेतकार आमचे कांयच करूंक शकचे ना. ताका लागून हांव मागतां गोवोरमेंटान तांकां फॅसिलिटी दिवची, कित्याक सबसिडी तांकां सारक्यो टायम टू टायम मेळना. हे म्हाज्या हिसपान हे तांकां फ्री फॅसिलिटी ह्यो करून गोवोरमेंटान दीत जाल्यार चडांत चड बऱ्याक पडटल्यो. तशेंच आमचे हेल्थ सेंटर आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आपणाची टीम धाडून इन्स्पेक्शन बा करून एस्टिमेट बा काडलेले आहा. ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक बेगीनच्या बेगीन ताणें आमचे सांताक्रूज जी हेल्थ सेंटर आहा सारकी डिलेपिडेटेड कंडिशनान आहा. तेजे स्कॉल आहा धाकट्या भुरग्यांक पळयत जाल्यार कोपशे पडटा सिलिंगाचे. तशेंच हॉस्पिटल सारके मॅस जाल्लेले आहा, ताका व्हेंटिलेशन सारकें ना आनी हे अपग्रेड करपाची चडांत चड गरज आहा. तशीच मेर्शेन चिंबला प्रोविजरीचे जागे आहा ते गोवोरमेंटान जर आमकां फॅसिलिटी दिल्यो जाल्यार चड बऱ्याक पडटल्यो. आनीक एक म्हाका सांगपाचें आहा, जेन्ना गोवोरमेंट केन्ना अशें कन्स्ट्रक्शन बांदता त्या टायमार जी रेंव यूज करता ही रेंव चॅक करूंक जाय. हे जे कॉन्ट्रॅक्टर रेंव यूज करता ही सॉल्टी रेंव, ही हारी रेंव, आनी हे आमी तर चॅक करिना गोवोरमेंट जाल्यार वणटींक मागीर क्रॅक येता, वणटीचे वयले कपशे पडटा आनी आमच्या गोंयांत व्हडल्यो खुबश्यो बिल्डिंगी क्रॅक केलेले आहा आनी इतले फास्ट पिड्यार जालेले आहा. ताका लागून चड गरज आहा गोवोरमेंटान ही रेंव चॅक करूंक जाय. कित्याक आमी असले रेंव चॅक करूंक वचना आनी ती हारी रेंव आसलेल्या कारणाक लागून हे कपशे पडटा आनी आमच्यो सगल्यो बिल्डिंग्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो पिड्यार जाता. हें अशें जावप कारणा. तशेंच आमचे उदकाच्यो टांकयो, आमच्या मामीन एक व्हडली उदकाची टांकी बांदलेली. ही टांकी येदी व्हडली बांदलेली की व्हडली विसरूच ना पळय ती. आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक, ताणें ही टांकी आमची चालू केली. थोडी कनेक्शनां उरल्या दिवपाची ती ताणें मातशी बेगी केल्यार पुरो. आनी ताका एक चार्ट मागलाय, म्हाका चार्ट दिवचें म्हणून हूंय वाल आहा. कोण उंच्या वालाचेर कोण मनीस थिंगासर कामाक आहा, कित्याक आमच्या लोकांक हे सगळें ओपन आनी इजी करपाक. तशेंच जे दोंगरांचेर आमची घरां आहा, जावं आल सांताक्रूज म्हणून एक गांव आहा, आल सांताक्रूज म्हणून, आनी थिंगासर ह्या लोकांक हायटीर आसलेल्या पाक हांकां खूब त्रास जाता. जस्ट 1 मिनीट. खूब त्रास जाता आमच्या लोकांक थिंगासर. आनी व्हॅली व्यू म्हणून एक कॉलनीन आमकां ओपन प्लेस दिलेली आहा टांक्यो बांदपाक. तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. आनी जाता तितले बेगी ह्या गोवोरमेंटान हे सिरियसली घेवंक जाय, कित्याक उदकाक तांकां खूब त्रास जाता, कित्याक उदीक तांकां चडना. आनी त्यो तर तिका टांक्यो बांदल्यो जाल्यार आमच्या सांताक्रूजच्या लोकांक की उदकाक प्रॉब्लम आसचे ना.
तशेंच एक इंदिरानगरांनी अशेंच हायटीक आहा म्हणून तेंकांय उदीक येयना, थिंगासर एक कॉलमाचेर थिंगाय टांक्यो बांदपाच्यो चडांत चड गरज आहा. आनीक अशेंच आमचो मिनिस्टर, आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, ताकाय म्हाका थँक्यू म्हणपाचें आहा की तेणें ही आमची यात्रा योजना स्कीम हाडलेली आहा CM आनी तेणें ताका हांव ऑनरेबल CMाक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ह्या जाणट्यांक आमच्या ही फॅसिलिटी दवरलेली आहा देयाक वचपाक. सदांच आमच्या लोकांची जे लोक हाडलेली तांकां आशा आसता म्हणजे देयाक वचपाक, मात तेंकां पयशे आसना कारणाक लागून ते वचोंक पावना आनी थोड्यांक सांगात आसना. आनी ही स्कीम करून हे चडांत चड बरें केलेलें आहा आमच्या लोकांक, थंय आख्या गोंयच्या लोकांक. आनी अशेंच आमच्या गोवोरमेंटान फुडें करचें आनी आमच्या गोंयांत सगल्यांक सांबाळून आनी सगल्यांक हॅप्पी दवरचें. थँक्यू. Leader of Opposition. Speaker sir, I rise to speak on the amendments to the motion of thanks of the Honorable Governor. Speaker sir, today is the birth anniversary of Bab Manohar Rai Sardesai. And Manohar Bab's poem was Goinkarano Zayat Zage Zayat Zage. Speaker sir, this needs to be sung by every Goan today. सगल्या गोंयकारान हें म्हाका दिसता आज म्हणूंक जाय, गोंयकारानो जायत जागे म्हणून. स्पीकर सर, द टायम हॅज कम टू रायज टू सेव आवर मदर मादय with this call गोंयकारानो जायत जागे. Speaker sir, the Honorable Governor has not mentioned a single word on our mother Madhai. During his speech, Speaker sir, the opposition MLAs were of the opinion that he should first speak about Madhai. But it is sad, Speaker sir, that there was not a single word, nor first nor last. Speaker sir, today as I speak on the Governor's address, I get reminded of this great Greek philosopher. This great Greek philosopher, Speaker sir, basically moved with a lantern in his hand in the street of Athens, trying to find for an honest man. And today, Speaker sir, as I look into these ministries, I really want to ask, Speaker sir, do these ministries really exist on the ground? The Honorable Governor, Speaker sir, has failed to mention the amount of crimes, murders, rapes, thefts, robberies, drugs, drug-related crimes that are on the increase in the state of Goa. Speaker sir, on one hand, we have the Honorable Home Minister who says that no permissions are given for dance bars. And on the other hand, Speaker sir, the Honorable Chief Minister makes a statement that if the people find dance bars, they should report it to the police. I would like to ask to the Honorable Chief Minister, if the people can find them, Honorable several MLAs from that constituency take a protest, are the police blind? Speaker sir, what is happening in our prisons today? Day in, day out, there are reports of narcotic substances, drugs, mobile phones being found, Speaker sir, in these jails. Currently, Speaker sir, the situation within our home department or the law and order situation, Speaker sir, there is a complete collapse in this law and order, Speaker sir, and the Governor fails to mention about it. What about the Sonali Fogart case, Speaker sir? What about the Siddhi Naik death case? What this shows, Speaker sir, basically is that Goa today is known to be the drug capital, Speaker sir, of our country. Speaker sir, the Honorable Governor fails to mention anything on the Vigilance Department. Now the Vigilance Department, Speaker sir, only seems to be having an inbox. There is no outbox. Why, Speaker sir, is there no
study, or why is there no report or no logical conclusion on these cases? There are several years, Speaker Sir, that these cases are there. Speaker Sir, if the Vigilance Department does not function, I think we need to rename this department as the Department of Harassment and Stalking of Political Opponents. Speaker Sir, the Honorable Governor fails to mention the failures within the Transport Department. I would like to, Speaker Sir, speak what is happening within the Transport Department. Now, Speaker Sir, the most important part within the Transport Department is the public transport module. Now, Speaker Sir, when we speak of the public transport module within our state, the situation is deteriorating year after year. We have practically no or inadequate public transport system. Now, Speaker Sir, inter-village public transport just does not exist. Most of our villages, Speaker Sir, are not linked to the nearest town. What we have, Speaker Sir, is inter-town and an intercity public transport to some extent. What we need, Speaker Sir, is an intra-city and an intra-town module. We all know and we must all agree, Speaker Sir, that our public transport module needs to be taken seriously. For this, Speaker Sir, we need to take private operators as well as the Kadamba buses into confidence. The Transport Ministry should go beyond Ola app, Uber, Goa Miles, Goa app. Speaker Sir, what is happening is because there is no proper public transport system, this is leading basically, Speaker Sir, to a lot of traffic congestion on the roads, leading to a lot of accidents, a lot of deaths. So, Speaker Sir, if our Transport Ministry needs to take this very seriously, because it is only when our public transport module is of a better substance, then, Speaker Sir, we feel that our senior citizens, the youth, working class will benefit. This is what we should look at, Speaker Sir. Speaker Sir, with regards to the mining department, the Honorable Governor he fails to mention. Now, there were auction of 4 mining blocks. I would like to congratulate the Chief Minister for taking this route. But Speaker Sir, auctioning and a corporation, these were the only 2 routes that were possible. This mining resource is the gold of the state. So, Speaker Sir, we need to maintain our intergenerational equity. It is all of our future generations. It is not only one particular generation. So, Speaker Sir, I would like the Honorable Chief Minister that I would raise 5 issues related to mining. First, the methodology of the auction. Second, the implications of the bids finally accepted. Third, the issue whether mining will really start after the auction. Fourth, the adherence of 20 million tons, the cap of that. Fifth, who made the revenue a reality to the government and the state? Now, Speaker Sir, I am avoiding making any allegations and I expect transparency, and I request the Honorable Chief Minister that he should put these papers in public domain. First, with the question on the methodology of the auction. I request him to put all the relevant documents relied upon to shortlist the bidder. Second, were the past antecedents of this bidder company verified? Third, was any company blacklisted for engaging into illegal mining in the past?
Fifth, what is the grade of the ore lying in the excavated dumps? Sixth, how much mining is possible in the next 50 years? Now I come to my second point, Speaker Sir, with the implications of the bid. Now, the bid is quite astonishing. We are told, Speaker Sir, that the first block is bagged by the bidder by sharing 63.55% of the average sales price, the second block by 88.40%, the third is 99.25%, and the fourth is 111.28%. Over this, there is royalty of 15% of the average sale price, there is NMET of 2% of royalty, there is DMF of 10% of the royalty, and there is GIOF 10% of the average sale price. I would like to ask the Honorable Chief Minister, he should possibly reply to this House about this intelligible performance or intelligible performance of this particular bid, Speaker Sir. Which brings me to my third question, Speaker Sir. Will mining really start with the bids that the way they are bidded? Will these mining companies really start mining? It is only when mining starts that the job generated within Goa and the economy will move, Speaker Sir. The fourth point, Speaker Sir, is the mechanism. Does the Honorable Chief Minister and the government, mining was stopped due to illegal mining. Do you have mechanism to adhere to the 20 million ton cap? Does this exist? You should possibly tell me about that, Speaker. And the last, which is important, who made the revenue a reality? Now, Speaker, it was who stood for public ownership of these mines. The Supreme Court, Speaker, the contention of the Goa government was the existing leaseholders should be given these mines. What would the state government get from that is basically licensing fees and, Speaker, some fees from the central government. But, Speaker, one person and one NGO who fought, Speaker, against these illegalities and who stood for public ownership was Goa Foundation. If anyone could boast of this windfall revenue to the state, it should be Claude Alvarez. Speaker, the state would get licensing fee and, as I said, a small share from the central government. Now, Speaker, my point is for the government and the House to recognize this contribution. This government might not move a resolution and thanks it and appreciation to Goa Foundation for making this revenue available to the state, or else what the state would get from the contention within the Supreme Court would be very little, Speaker, Speaker, I request the Honorable Chief Minister that since this revenue, he has said that it would be to about almost 36,000 crores in total. There has to be a fixed deposit made. This is not the revenue to be shared only for our generation. This is the revenue that has to be shared for all the future generations, Speaker, Speaker, with regards to finance, the Honorable Governor's address fails to mention, Speaker, of the financial crisis looming large over our state. If you look, Speaker, we have to accept the reality. What is the reality? The reality is that the state was receiving 100 to 150 crores as GST compensation, which stopped in the month of July. Now, Speaker, another alarming fact is that the GST collections are dropping. In December 2021, the GST revenue was 592 crores. In 2022 December, it has dropped by 22%. The Honorable Chief Minister might say that one particular pharmaceutical company didn't pay the revenue. What I'm trying to say, Speaker, is that the tax collection machinery is ineffective. I want the Honorable Chief Minister to answer on the GST revenue deficit. Now, you need to answer on two counts. One, the deficit. How are you going to make up for the deficit due to stoppage of compensation from the central government? Second,
the deficit due to drop of GST revenue collection. If you look, Speaker sir, it's really a paradox. On one side, you see that increased business activities, increased tourism activities. Why is the GST collections, Speaker sir, dropping? The financial state of the state of the finances in the state today is actually shocking, Speaker sir. Why otherwise, why are we hiding from reality? Why are cases or payments relating to DSS and other payments to this department, social welfare department, why are they pending for 4 to 6 months? Because why are files moving from one department or to the other departments? Speaker sir, the Honorable Chief Minister basically is borrowing time by opening the tap of public borrowing. Speaker sir, the government could tide over the situation for the year 22-23 due to fund available from the centrally sponsored schemes. Now, Speaker sir, we cannot give the alibi of mining being shut. This cannot be true. Speaker sir, mining being shut has created some positive impact in the ambient air conditions within these mining areas. It has allowed people to go to agriculture and agriculture-allied activities. And people somehow have absorbed these shocks, Speaker sir, due to the stoppage of mining, and they have moved forward. So we do not give the alibi of stoppage of mining being the reason. Another critical issue, Speaker sir, and I would like the Honorable Chief Minister to clear on this, is the growing revenue expenditure and the capital grants diverted for revenue spending. Now, Speaker sir, one dangerous trend that I would like to bring before this House, and I would ask the Honorable Chief Minister to clarify, is the reliance of the government on third-party short-term finance for capital expenditure. Now, Speaker sir, Goa was the first state to partner with RXIL on board as a buyer on TREADS. Now, what is RXIL? RXIL, Speaker sir, is the Receivables Exchange of India Limited. They were bought on board as a buyer for trades, receivables, and the discounting system. Now, Speaker sir, what is this RXIL and trades? Basically, bills of contractors belonging to the PWD, to GSIDC, to WRD and KTC. Basically, these are discounted by this agency. Speaker sir, this to my understanding is at about 2%. Now, this means that RXIL pays on behalf of the government to the contractors and takes a commission of 2%. Now, Goa government is expected to pay within 6 months, and this is usually cost the government at about 6 to 8%. Now, this, Speaker sir, is a very costly arrangement. It is okay for a short term or a one time. Now, correction, it is for 0% for Goa government. Speaker sir, you to my answer. No, correction that it is only the chargeable for the contractors, MSME contractors they pay, and for the government it is a 0%. Speaker sir, basically this reliance on discounting of this system hides the real states of the finances. Now, Speaker sir, I would like to ask the Honorable Chief Minister that he should place on the table of the House about this discounting system. Now, let me say, Speaker sir, of the news of the expected, the future, the revenue on auction of mines. It is learned, Speaker sir, that the Honorable Chief Minister through media said that the expected revenue would be at around 36,000 crores. I remember the Honorable late Manohar Parrikar. He had said that there was a scam of 35,000 crores, but that report still doesn't exist, Speaker sir. I hope this is not a figure with that. Basically, what we need to understand is this is a bird in the bush. It is not in our hands. It all depends on the bidders, and it should be workable for them, Speaker sir. This minerals resource, Speaker sir, is something that we cannot spend on the current generation. So what I was saying is the intergenerational equity should be maintained. The government should also, Speaker sir, prepare a separate document on this revenue utilization.
I would summarize the points on finance as one, understand that our finances are weak. We need to work to avoid this crisis. Number two, the state should set up a tax collection machinery, as there are a lot of gaps and a lot of large untouched segments. We should avoid prodigal waste of public expenditure into event management. 4, work with the central government for a special and compensatory funding. We need to review our approach to public borrowing and short-term third-party financing. And the last, Speaker Sir, is prepare a special document on the utilization of revenue from mining. Speaker Sir, the Honorable Governor fails to mention about various sectors within the agriculture, horticulture and the animal husbandry. What I'm saying, Speaker Sir, is what we need to have is agriculture and sustainable development. Now, what is sustainable development? Sustainable development is without disturbing the environment, ecology, which has no adverse effects on the quality of human life. Now, Speaker Sir, during the Legislative Affairs Day, I had raised 3 points about Madai. 1 point was about the casinos, to which the Honorable Chief Minister replied back to me that 2012 there were 5 casinos and the number has not increased. But Speaker Sir, what has increased is the carrying capacity. Speaker Sir, this is not sustainable development. So Speaker Sir, I'm happy and I congratulate the government that you all have established a College of Agriculture. This was the need and the people actually have taken a lot to agriculture. Within our horticulture units, because of what we have is basically marketing arrangements from Hubli, Belgaum and Bijapur. This, because needs to change. The cattle menace, the Honorable Governor fails to mention. I lost a very dear friend of mine, Prasad Desai, with this cattle menace in Kunkolim, Speaker Sir. This cattle menace is getting worse day by day, Speaker Sir. It is getting worse everywhere, all over the state. It is the failure of this government to curb this thing, Speaker Sir. Now, the Civil Supplies Department, Speaker Sir, the Honorable Governor, we had gone, the Congress party had gone to him with a resolution to look into this civil supply pilferage. But the civil supply, Speaker Sir, is not in the news for civil supply. It is in the news for pilferage and losses of food grains to such an extent that, Speaker Sir, it is not, forget consumable to humans, it is not consumable to animals. So, Speaker Sir, what is the reason for this? And we need to take steps, Speaker Sir, what steps the government will take so that this pilferage doesn't happen in the future. What, Speaker Sir, we've seen through a lot of LAQs that the godowns in which they are stored, there are a lot of pesticides also around. I was just going through some replies. This is a very serious issue and I believe that the Chief Minister needs to look at this very seriously. Regarding the environment, Speaker Sir, the sound ban, we spoke in the morning. I think this government needs to tell the single engine, it looks to be derailed, tell this double engine and come out with a special law, Speaker Sir. Big guys like Sunburn, they are left free to escort, Speaker, and our poor people basically have to face this music. Speaker Sir, with the pollution, I would raise this because I've been raising this time and over again. No. Speaker Sir, I require at least 20 more. No, you're not getting 20 minutes. Why? Because I hardly started here. That is okay, you please quick. Speaker Sir, with regards to the pollution in the Kunkolim IDC, it is basically, Speaker Sir, Chief Minister, Bora hamu sangta, amka tumi time dich mare. Are ami LOP tum tinga uloita hai hamu hai kine. Are tu uloitlo no maka time diu baza. I am on the behalf. Instead of this crosstalk, please continue. Speaker Sir, there is these red category industries. Speaker Sir, now there was one plant called Orange Fox, to which I asked the Honorable Environment Minister and I wrote to the Goa State Pollution Control Board. What is happening in this industry, Speaker Sir, is they are operating without licenses. They are producing steel to the extent of lakhs of tons. And this, Speaker Sir, is lost to the state exchequer.
I have told this government, as I have said, I will ask the Honorable Chief Minister, these units have to be shut down. None of them follow the norms of the Pollution Control Board. There are fish meals. The people of my constituency are fed up of this foul smell. When you come to Kunkolim, you come in the evening, Speaker sir. The amount of waste that is generated is left into bowels. This is ridiculous that this government and these ministries cannot see about this pollution, Speaker sir. With regards to the destruction due to these 3 linear projects, somehow, Speaker sir, I wanted to highlight about it. We don't know whether this government is serious at all. Speaker sir, with regards to the PWD department, I would request the Honorable Chief Minister that I believe that there was some amount of finances kept for every constituency. It should not be that it is only the ruling benches, Speaker sir, that get these roads done. He should also allocate certain funds for the opposition, because he is the Chief Minister not only of the ruling, he is the Chief Minister of the entire state, Speaker sir. Speaker sir, with regards to the factory and boilers, the Honorable Governor fails to mention, Speaker sir, of the failure of the Disaster Management Act. Basically, this is a ticking time bomb. What it is a ticking time bomb, and it will explode at any time. There has to be an audit of all these industries. Speaker sir, under Rule 16, the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, with regards to the health facilities, the Honorable Health Minister had mentioned about some cat labs being introduced in South Goa. Speaker sir, this is the need of the hour, and the South Goa District Hospital needs to function as South Goa District Hospital. Most of these cases are sent basically to GMC. Another question, Speaker sir, is the availability of doctors on weekends. If you look within GMC, Speaker sir, the senior doctors are not available during weekends. And Speaker sir, basically what we require is these senior doctors also to be placed, because an emergency can happen at any moment. There is no time, Speaker sir. Speaker sir, the Honorable Governor fails to mention about the tourism department. The department seems to be putting its nose in all the other departments. Speaker sir, basically they seem to be preparing a draft jetty policy. Now it comes basically, I think, under the River Navigation Department or the Ports Department. The Honorable Tourism Minister was very vocal when he was in the opposition about the beach cleaning scam. So what happened about this beach cleaning scam, Speaker sir? What the Tourism Department should do is they should study the impact of MOPA on the tourism, and they have to plan basically a proper roadmap. Speaker sir, I am happy and I congratulate the government on homestay policy, because Speaker sir, this I had raised it the last time they came out with a homestay policy, but they should also look at tourism at the hinterlands. Now, Speaker sir, speaking about woman and child, the Honorable Governor fails to mention, if you look at the alarming rise in divorce rates, this, Speaker sir, basically puts the child in problem. They suffer a lot. And basically, when they suffer, Speaker sir, is due to the violence and the incompatibility. Basically, this is not healthy for a child. I request the Honorable Chief Minister, if he could look at the government coming out with co-parenting plan and give it a legal status. You could work possibly with NGOs, experts, and children should possibly grow in a healthy environment, Speaker sir. Rather, they should not be victims of divorce. Regarding the Town and Country Planning Department, Speaker sir, last time I had got several assurances from the TCP Minister. We had a debate today, but I request the Honorable TCP Minister that he should scrap this 16B completely, because people, as he said, Speaker sir, certain cases are in the court, certain are
scrap. This needs to come clear, Speaker Sir. With regards to destruction in my constituency, I had several times I had highlighted this. I highlight pertaining to Kangramudi, Honorable Chief Minister is here. I request you look into this because this is a very serious matter. It is a natural aquifer to Kunkolim and the constituency, Speaker Sir. Speaker Sir, with regards to the Civil Aviation Department, the Honorable Governor fails to mention, I had said that Dabolim, Speaker Sir, would be a ghost airport. Now, Speaker Sir, the Honorable Chief Minister in one place makes a statement on Times of India that certain flights will be sent to Dabolim, certain flights, international flights will be sent to Mopa. Now, Speaker Sir, the aviation industry is growing, there is no doubt, but the essence of an aviation industry is traveling from point A to point B in the shortest span of time. Now, Speaker Sir, Dabolim has restrictions, timing restrictions. I had said it in the first session. I request to the Honorable Chief Minister that he should possibly appoint a consultant because it was International Civil Aviation Organization that had warned the government once. But I request the Honorable Chief Minister, you look at it very seriously because the effects, Speaker Sir, of Mopa need to percolate to the entire state rather than percolating to our neighboring state of Maharashtra. Speaker Sir, it is very critical for our economy and it has to be taken on a very serious note, Speaker Sir. I appeal to the Honorable Chief Minister, look at it seriously because market condition, if you put a rider of market conditions, you can never define the market conditions. What will happen tomorrow? But try and safeguard, Speaker Sir, this dual airport existence within our state. Now, Speaker Sir, with regards to the implementation of the new education policy, now I congratulate the government, but what I ask, Speaker Sir, from the Honorable Chief Minister is that there are 5 months for the implementation of the new education policy. You need to have concrete plans should be in place with departments of higher education, the Department of Technical Education, Goa Board, Goa University. They should be ready with concrete plans. The objectives, Speaker Sir, should not only look cosmetic as they seem to look, Speaker Sir, currently. The focus should be, Speaker Sir, on skill, science and entrepreneurship and internship. Now, Speaker Sir, the government might have facilities, but it all also depends, Speaker Sir, on the teachers, courses, course content and the methodology of teaching. I believe, Speaker Sir, that the academic community, Speaker Sir, needs to rise to the new level of this education policy. The Honorable Power Minister is here, Speaker Sir. There is supposed to be a price hike. I request the Honorable Power Minister to look into it. People have just come out of COVID and they are in a very tight position. You have to basically look at it. We have been given an assurance, Speaker Sir, that the underground cabling would be taken in every constituency. माननीय मुख्यमंत्री इंतून लक्ष घालपाक जाय कित्याक even in the opposition camp there are underground cabling to be taken. Now, Speaker Sir, with regards to the general administration there is a failure of the Public Service Act. The Honorable Chief Minister tries to make an effort, but Speaker Sir, what we need to do is that if this time-bound service, it is a very good act, this time-bound service will be better if the government takes steps to improve the efficiency of these officers, Speaker Sir. Another highlight that I would like the Honorable Chief Minister is many departments are not accepting self-attested documents, Speaker Sir. Social welfare je mantri nga hai. Why sometimes the schemes are pending, Speaker Sir, for so long? We need to give him enough finances because it goes to the people of Goa
who really required ते 2,000-1,500 रुपया लागून स्पीकर सर ते म्हयन्या रावताय तुगेले कॉन्स्टिट्युन्सी येयले आसतले म्हयन्या हांग पयश पावल नाय म्हणून सांगपाक मिनिस्टर ट्राय कोता आसतलो पूण फायनान्स तेका पावना जाल्यार तेणें कितें करपाचें म्हाका दिसता हेजेर एक लक्ष सरकारान घालपाक जाय. With regards to archaeology, the Honorable Governor fails to mention जे लास्ट विधानसभेन आमी मांडलेले आनी मुखेलमंत्रीन सांगलेलें की तो एक नोटिफिकेशन काडो म्हणून with regards to places of historical importance. Now, has the government notified this? Last time, Honorable Chief Minister was on record that it is the need of the hour and he would notify this. I request him to look at it. Because these places je hai, Loya Maidan, Magi Azad Maidan, these places, they were freedom fighters there. पोयर हांव मडगांवच्या गांवांत लोहिया मैदाना गेलो थिंग एकलो सारको बेबदो थिंग एक कोमोड घेवन बसोन आहा हांवें तें ट्वीट केलें दुसरे दिसा गेल्यार तेच कोमोड घेवन आहा हें कितें चल्लां बिकॉज दीस प्लेसीस नीड टू बी द सेंटिटी ऑफ दीस प्लेसीस नीड टू बी मेंटेन्ड हें म्हाका दिसता सरकारान हें लक्ष हेजेर म्हाका दिसता घालपाक जाय एंड ऑल्सो such places they should be given publicity from the tourism and the publicity department. Gelte housa speaker sir ek odlo awaz jalo jenna revenue che ulaytna Zuari agrochemical. Now speaker sir he odle scam म्हणून जायतो बोवाड जालो आज speaker sir जे मंत्री आशिल्ले मंत्रीन उत्तर दिल्ले की तो he will look into it. Speaker sir this is not a private issue. This is not about giving our land जे आमगे लँड दिल्ले 50 लाख स्क्वेअर मीटर लँड कित्याक दिल्ले बिकॉज सर गोंयकाराक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक आनी गोंयकाराची जमिन्यो आज हे म्हाका दिसता होलसेल विकती गायले रियल इस्टेट लॉबीक प्रमोट करपाक सो दीस बिकॉज म्हाका दिसता हे जेन्ना बारीक लोक आज एक बील काडलें स्ट्रक्चर दाखलो आहा म्हणून आनी हे रेग्युलरायज करपा जाय म्हणून आज why is the government developing cold feet when it comes to Zuari agrochemical? Why? Because this government, Speaker sir, promulgate an ordinance. We will back it. Make sure, Speaker sir, that these big sharks are not let free. Speaker sir, with regards to the Goa government organizing the FIFA World Cup, I congratulate the Chief Minister. But if you look, Speaker sir, at the audience that was present for this Under-17 World Cup, लोक कोण आलो वर्ल्ड कप हांव केपेच आमदार आहा आम थिंग कतारा गेल्ले मातशे वर्ल्ड कप वाचोवपाक द वे इट वॉज ऑर्गनायज 10 मिनटं दिच्यो ना 10 मिनटं काबार कोता खूंय हें कर जालें रे ऑदर जात थिंगा कितले इश्यू आहाय आनी जायते पूण सोंपयता स्पिकर सर जे म्हाका दिसता हर घर जल आतां हर घर जल तुगे कॉन्स्टिट्युन्सी सगळे डिस्ट्रिक्ट तुगे सगळे घरा पावला स्पिकर सर what has been told to the governor har ghar jal paul mutto ada speaker sir with regards to malaria and the elimination I find it amusing that this government plans to for elimination of malaria mosquitoes by 2023 ada 8 jana inga I think oile ten corona da kimsa ki oro sotte and kabar kote ye maga dista ek clarification जावपाक जाय speaker sir. Now the Honorable Governor says that our daughters are not our burden, they are our pride. जे लाडली लक्ष्मी स्कीम मुखेलमंत्रीन काल सांगलेले आहा की मार्च पासून ही विल क्लियर मू हे क्लियर बेगीन जाचें कित्याक तुमकां सांगताय ते भाशी म्हाका दिसता बिकॉज तुकाय ती कितली येता आसतली अरे लाडली लक्ष्मी दिला येल्ले नाय पयशे मेळ्ळे नाय म्हणून तें म्हाका दिसता तुमी पयलें हें क्लियर करपाक जाय स्पीकर सर. I am congratulating Speaker sir and the Governor's address fails to mention the government of Goa for receiving yet another certificate for being one of the highest unemployment rates from Niti Aayog. One of the highest unemployment rates within the country is Goa, and this certificate has been given by the double engine Speaker sir. Now staff selection committee he adpachi goroz alli Speaker sir, not a single post Speaker sir is taken. Amgele je children ay burge freedom fighter ale they are deprived Speaker sir of government employments.
फ्रीडम फायटराचे भुरगे आहाय ते स्ट्रायका वयताय, पॅरा टिचर आहाय ते स्ट्रायका वयताय, संजीवनी शुगर फॅक्टरी मनीस हांव मेळपाक येयल्ले, बाब विजय सरदेसायनी तें काडलें, आतां तांकां ती एथनॉल फॅक्टरी केदो बांदून दितले, हेजेर म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालपाक जाय. One of the most important issues, Speaker sir, what happens to the failure to demolish the structure at Old Goa? अरे स्पीकर सर, आता जो स्ट्रक्चर ओल्ड गोवा मोठालो इलिगल स्ट्रक्चर आलो तो तेजे कितें जाता? तो मुखेलमंत्री यूपीचे एक देख घेवपाचो, तो बुलडोजर घेता आनी उडयता. हें उडय मरे, हांव येता तुमचे बारा उडय मरे इलिगल, कितें तो स्ट्रक्चर आज परमीट जाता? हेजी म्हाका दिसता ओल्ड गोंयांत आमचो गोंयचो साहेब रावता आनी वी नीड टू मेंटेन दीस दॅट ही इज गोंयचो साहेब. स्पीकर सर, चड दुसरें उलयना, बट स्पीकर सर आय वूड लायक टू थँक द गव्हर्नर, कित्याक खरेंच तो बरें काम तेणें केलां. जायते गव्हर्नर गोंयांत येयले, पूण तो सगळे मतदारसंघांत तो भोंवलो आनी जेन्ना भोंवलो एक बरी माहिती गेली, आमचे मतदारसंघांत तो येयलो. आनी स्पीकर सर, डायलिसीस आनी किडनी आनी कॅन्सराच्या पेशंटाक तेणें पयशे दिले. सो आय वूड लायक टू थँक हिम. स्पीकर सर, थँक यू. Speaker, last point, this is an important issue with regards to the multi-purpose health workers. Now this course, Speaker sir, was started by the skill development in 2020. And here 2 वर्सां course. So now they have, this course is similar to the multi-purpose health workers female and auxiliary nurse male. Tenka sogle subjects je hai, theory, practical, ITI, Institute of Nursing Education, and their services are used in CHCs, PHCs. Now, Speaker sir, they were felicitated as COVID warriors. Tenka felicitate kelle. But tenka mark sheet ache, Speaker sir, subject mention ko nahi. The course is not approved by the Nursing Council. And certificate ache, this certificate is not accepted by private hospitals also, Speaker sir, not even by government. So there is no scope for environment. So for employment, sorry, I request the Honorable Chief Minister that he should secure these students. We should not leave them, Speaker sir, on the lurch. Thank you. Speaker sir, राज्यपालाच्या अभिभाषणाचेर उलोवपा खातीर सगळ्यांनी आपापले विचार मत मांडले. पण स्पीकर सर, पयल्यात पयलीं राज्यपालाचें अभिभाशण आयकपाकूच रावंक ना ते चड उलयले. म्हाका तांच्यांनी वाचून येवनूच उलयला ते, जे आसा ते उलयले, ना ते उलयले. राज्यपाल जेन्ना उलयताले तेन्ना तुमकांय खबर आसा, म्हणजे पयले फावटी म्हाका दिसता हावजात अशा पद्दतीन डिस्टर्ब करून ओके राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर वॉकआउट केलें. आनी हांव तितून वचना स्पीक. हय स्पीकर सर, अभ्यासोनी प्रकटावे समर्थ रामदासांची एक म्हण आसा, अभ्यास करून म्हाका दिसता उलोवपाक जाय. हांव कांयच म्हणना स्पीकर सर, राज्यपालाचें अभिभाशण जें आसा फाटल्या वर्सभराच्या भितर सरकारान कितें केलां तितकें काम सातत्यात हायलायट करता, मुखार मांडटा. खुबश्यो गजाली येवंक ना आसतल्यो, हांव ना म्हणना, बट म्हणजे हेंच येवंक ना तेंच येवंक ना, म्हणजे हेजेर मातसो भर आशिल्लो चड. हेंच येवंक जाय आसलें, किंवा प्रत्येक ईच एंड एवरी डिपार्टमेंटाचें सामकें. अपोजिशन लिडराचें तर भाशण म्हाका कोणी तरी NGOन बरोवन दिल्ल्या सारकें दिसलें. सामको उल्लेख बिल्लेख करून गौरव विरव तेजो तेणी नांव घेवन केलो म्हणून म्हणटा हांव, आनी कांय न्ही. सामकें स्पेसिफिकली हांव तितून वचना तरी सुद्दां. स्पीकर सर, स्पीकर सर, सगळ्यात पयलीं ऑनरेबल गव्हर्नर श्री PS श्रीधरन पिल्लेजी हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तांच्यांनी गोवा यात्रा गोंयांत केली, गोंयांतल्या 40 मतदारसंघांनी तांच्यांनी प्रवास केलो. तांच्यांनी तेजेर एक बुकूय बरयला पूर्ण गोंयच्या कल्चराचेर, गोंयच्या गांवांचेर, आनी वेगवेगळ्या हेजेर बुकूय बरयला. म्हाका दिसता तें बुकूय रिलीज करपाचें आसा युनिवर्सिटीच्या वतीन, आनी ऑल लँग्वेजींनी ते आपलो बुकूय काडटा. सो डॅट ती तांचे कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी अशा पद्दतीत फाटले गव्हर्नरी तिनूय बी गोंयच्या संस्कृतीचेर एक बूक बरयल्लो, आतांचेय गव्हर्नर तेच्यानी पुराय गोंयच्या कल्चराचेर हो बूक बरयल्लो आसा. स्पीकर सर, डबल इंजीन सरकारान वेरियस प्रोजेक्ट जे आसा हे गोंयांत कंप्लीट केले. ते काही प्रोजेक्ट आमी हायलायट केले. स्पीकर सर, हे सरकार लोकां खातीर काम करता, आनी म्हणूनच तर लोकांनी आमकां परत एकदां निवडून दिले. आनी फाटल्या वर्सभरांतल्यान
आमी वेगवेगळी कामां करपाक शकले. जर आमी लोकां खातीर काम करूंक नासले जाल्यार परत एकदां म्हणजे अशा पद्दतीचो मॅन्डेट भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक मेळचो नासलो. तो बरो मॅन्डेट दिलो त्या खातीर हांव परत एकदां लोकांचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा आनी आमकां ही संद दिल्या बद्दल. हांवें बजेट स्पिचीत दिल्ली सगळी एश्युरन्स जी आसा ही इम्प्लिमेंट किंवा इनिशिएट केल्ली आसा. मॅक्झिमम इम्प्लिमेंट केली, उरलेली इनिशिएट केल्या. एक 2-3 म्हणजे इट इज इन फायल कंप्लीट जावपाची आसा. फॉर एग्जाम्पल त्यांनी गॅसाचें सांगलें, BPLच्या अंडर गॅस दिवपाची. म्हाका दिसता जाता तितके बेगीन ती बी इनिशिएट जाल्या, जाता तितके बेगीन कंप्लीटूय जातली. गोवा स्टेट हॅज रँक्ड 5th पोझिशन इन इंडिया इनोव्हेशन इंडेक्स पब्लिश बाय नीती आयोग. म्हाका गर्व आसा सांगता आसतना आमकां 5th पोझिशनाचेर इंडिया इनोव्हेशन इंडेक्सान आमकां नीती आयोगान मार्क केलें. आमी गोवा स्टेट हॅज अचिव्ड 100% आधार एनरोलमेंट, हाज्या बद्दलूय गर्व आसा. स्पीकर सर, DBT स्किमीत आमी 7th रँक इन द कंट्री. आमी डायरेक्ट DBT स्कीम सगळ्या लोकां पर्यंत पावयता. गोंय सरकारचे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ही इनिशिएटिव्ज फ्लॅगशीप प्रोग्राम हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांणी तेजी तोखणाय केली आनी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टरांनी बाकीच्या स्टेटींनी डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर अशा पद्दतीचो परफॉर्मन्स करचो हें तेंच्यांनी सांगलो, हाजो आमकां गर्व आसा. Speaker sir, Goa state is awarded by the India Today is the best performing state in the smaller state. हो अवॉर्डूय बी गोवा स्टेटीक फावो जालो. हो काय अवॉर्ड स्पीकर सर तेंच्यांनी सगळ्यो बेस्ट सर्वे करून दिल्लो अवॉर्ड आसलो. वेगवेगळे पॅरामिटर्स हातूंतल्यान आसा. PM's इकॉनॉमीक एडवायझरी कावन्सील ह्या हितूंतल्यान अवॉर्डेड गोवा एज द थर्ड बेस्ट स्टेट इन अ सोशल प्रोग्रेस. तिसरी बेस्ट स्टेट म्हणूनय बी अवॉर्ड गोवा स्टेटी खातीर मेळ्ळो. स्पीकर सर, स्वयंपूर्ण गोंय 1.0 हातूंतल्यान फोकस करता आसतना आमी वेगवेगळे पॅरामिटर्स जे 10 पॅरामिटर्स आशिल्ले ते तुमकां सगळे स्पीकर सर तुमकांय खबर आसा. मॅक्झिमम अचीव करपा खातीर हांवें म्हणना सगळ्या स्वयंपूर्ण मित्रांनी, आमदार, सरपंच, पंच हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन काम केलें फाटल्या 3 वर्सांक. म्हणून आमकां हो अचिवमेंट करपाक शक्य जालो. एटलिस्ट 95% ऑफ द अचिवमेंट आमी करपाक शकले. स्वयंपूर्ण चतुर्थी बाजार विजयानूय वचून इनॉग्रेट केलो. म्हाका बरें दिसलें. ताका परमनंट वेन्यू बी दिवपाक जाय आसलो मडगांवांतलो. एटलिस्ट गोंयकार जे आसा ते आमी खंय तरी फुडें वचपाक लागले अशें म्हाका दिसता. ते आमी फोकस करता आसतना 10 पॅरामिटर्स घेतलेले. इट इज अ सॅनिटेशन फॉर ऑल, इलेक्ट्रिसिटी फॉर ऑल, तेज्या उपरांत इन्शुरन्स फॉर ऑल, अशे वेगवेगळे पॅरामिटर्स आशिल्ले. 95% आमी अचीव करपाक शकले. पूण म्हाका एकट्यान म्हणजे खूब जाणांनी स्वयंपूर्ण मित्रांच्या बरोबर मिटिंग्स कंडक्ट करून तेंचे वेरियस रिपोर्ट्स हे ते इट इज एन ऑनलायन वेबसायटीचेर आसा. म्हाका दिसता एकट्यान कांयच ना म्हटलां तेणी ते सायटीचेर वचूनय पळोवचें की तेजे सगळे पॅरामिटर्स आमी वेबसायटीचेरूय घातलेले आसा. स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 is the upliftment of the women and youth by providing the employment skills. आता हेजो स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 आमी स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट दिवपा खातीर भर दिला. आत्ताची सुरवात जाल्या. म्हणजे नाव इट इज इन म्युनिसिपल एरिया आल्सो आनी पंचायत एरिया आल्सो. ITIs बाकीची सगळी कॉर्पोरेशन्स हांच्या बरोबर मेळून स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट कशा पद्दतीन दितले हाजी तयारी स्पीकर सर सुरवात केल्या. आनी निश्चितच रित्या जर सगळ्यांनी सहकार्य दिलें जाल्यार स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 होय कार्यक्रम आमी सक्सेसफूल करपाक शकतले. स्पीकर सर, G20 प्रेजिडेन्सी ही भारत सरकारा कडेन आयला आनी निश्चित रित्या तेज्यो 8 मिटिंग्स आमी गोंयांत ऑर्गनायज करता. आनी आमकां वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर 8 मिटिंग्स गोंयांत ऑर्गनायज करपा खातीर आमकां मेळ्ळा. निश्चित रित्या तिचे प्रिपेरेशन्स तयारी सगळी सुरवात जाल्ली आसा. वेगवेगळे इव्हेंट्स जे आसा हे ऑर्गनायज केले वयतले. स्पीकर सर, आमी एग्रीकल्चराक बुस्ट दिता. म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय हाज्या अंतर्गत एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, डेरी, फिशीकल्चर ह्या सगळ्या सॅक्टरांक बुस्ट दिता. आनी म्हणूनच तर आमी 1,44,498 हेक्टर्स ऑफ द लँड्स ही कल्टिवेशना खातीर वेगवेगळे प्रमोट करीत आसा. असली ती लँड अजूनय वेगवेगळ्या पद्दतीत घेवची हाज्या खातीर तांकां सबसिडी आतां पर्यंत 18.58 crores सबसिडी आमी रिलीज केली. आनी ताज्या भायर तांकां लागपी सगळी ट्रॅक्टर पासून ते पावर ट्रेलर पर्यंत
ह्यो सगळ्यो गजाली तांकां सबसिडायज रेटीत अवेलेबलूय करून दिता. स्पीकर सर, आमी एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी आमी प्रमोट केल्या इन कन्सल्टेशन विथ द बाकीचे प्रायवेट सेक्टरांतले प्लेयर्स घेवन एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स पॉलिसी प्रमोट करता आसतना आमकां इन फ्युचर कॅश्यू आसतलो, मानकुराद मँगो आसतलो, मोयराची बनाना आसतले, अळसाणे आसतले, कोरगूट रायस आसतलो, हो एक्सपोर्ट करपा खातीर स्कोप आसा. गोंयच्या शेतकऱ्यांक खंय तरी एक्सपोर्ट करपाक मेळचो, तांकां मार्केट मेळचें, हाज्या खातीरच आमी खूब मोठ्या प्रमाणात ही एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसीचेर भर दिला. वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रॉडक्ट हें फायनलायज केलें. गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड अशा पद्दतीत वेगवेगळे स्फूर्ती क्लस्टर्स जे आसा हे सुरवात केल्या आनी द गोवन ह्या ब्रँडाच्या सकयल आमी वेगवेगळे प्रॉडक्ट जे आसा हे ब्रँड करता. आत्ताचे कडेक 2 कडेन सुरवात जाल्या. 12 तालुक्यांनी अशा पद्दतीची सेंटर्स सुरू जावची. ताच्या खातीर वेगवेगळ्यो गव्हर्मेंटची खंयसर जर बिल्डिंग्स बाकीचे जर आसत जाल्यार ते घेवन आमी एक म्हणजे ट्रेनींग आनी बाकीचे तांकां प्रमोशन करपाचें, जेणे करून फूड प्रोसेसिंगच्या अंतर्गत तांच्यांनी स्वताहून एप्लाय करून हे प्रॉडक्ट सुरू करचे, हाज्या खातीर आमी प्रयत्न करीत आसा. प्रायस कंट्रोल करपा खातीर हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन्स आमचे काम करता. त्या पद्दतीत आमी गोंयच्यो व्हेजिटेबल्स त्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत विकच्यो, हाज्या खातीर खूब मोठ्या पद्दतीत हे सुरवात केला. स्पीकर सर, तांच्यांनी एग्रीकल्चर कॉलेज सुरू केल्या बद्दलूय धन्यवाद दिले. आमी पयले फावटी की खूब वर्सां उपरांत आमच्या ओल्ड गोवा हांगासर एला फार्म हांगासर गोंयची BSc इन एग्रीकल्चर कॉलेज सुरवात केली. आतां तिके बेगीन अंदू 4 वर्सां आमकां रोखडेंच एक्रेडिटेशन मेळ्ळें जाल्यार इन फ्युचर म्हणजे MSc इन एग्रीकल्चरूय आमी सुरू करपाक शकतले. फिशिकल्चरची तांच्यांनी डिमांड केला की फुडल्या वर्सा ताका जॉयंटली इट इज अ फिशिकल्चर तितूर हे घालून ते जॉयन करचे सेपरेटली असो एक तांचो प्रस्ताव आसा. अजून कांय कन्सिडर करूंक ना. रिलीज ऑफ सबसिडी 4.72 crores फॉर द कामधेनू सुधारीत स्कीम. 20 मिल्क इन्सेंटीव 20.72 crores फक्त ह्या 5-6 म्हयन्याचे उरल्या, ते ह्या 8 दिसांक रिलीज करपाक लायल्या. अदरवायज बाकीचे सगळे पयशे मिल्क इन्सेंटीवच्या अंतर्गत रिलीज केल्या. स्पीकर सर, आमी एका वॅक्सिनेशन आनी हे सगळे जे आसा ह्या कामधेनू स्किमीच्या अंतर्गत हे करपाक घेतला. हांव मान्य करता की गोरवां जी सोडून घालता ती प्रॉब्लेम क्रिएट करता. हांव मान्य करता, तरी सुद्दां आमी 6 सुमार आमचे स्टे कॅटल प्रोजेक्ट जे आसा हे वेगवेगळे कडेन चलता, तांकां आनीकूय बूस्ट करपाक जाय. म्हाका दिसता NGOs जर कोण आसा जाल्यार असो प्रत्येक तालुक्यांत जर जालो जाल्यार बरें पडटलें, कारण तांच्या खातीर जी पयशे दिवपाक जाय ते सरकार दिता, बट मॅनेज करपा खातीर NGOनी थोडें हें जर बरें काम करपाक लागलें जाल्यार केसीत घालच्या पेक्षा जाल्यार हें बरें जातलें म्हाका दिसता. त्या खातीर बाकीचे सगळे NGO आमी स्टे कॅटलचोय प्रोजेक्ट घेवपाक लागपाक जाय, जेणे करून आमकां हो गोरवांचो थोडोसो त्रास जाता हो कमी जावपाक शकतलो. स्पीकर सर, आमी सेफ्टी सेक्युरिटी हेचेर सातत्यात भर दिला. मोठ्या प्रमाणात क्रायम रेट देंवचो हाज्या खातीरूय स्पीकर सर आमी काम करीत आसा. स्पीकर सर, एड्युकेशनच्या बाबतींत उलयता आसतना आमी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 ही इम्प्लिमेंट करपा खातीर फ्रॉम द प्री प्रायमरी सेक्टर टू द पोस्ट ग्रॅज्युएट लेवलाच्या पर्यंत वेगवेगळ्या लेवलाचेर एड्युकेशन आनी हायर एड्युकेशन अश्यो 2 कमिटी एस्टाब्लीश केल्या. डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ स्कील एड्युकेशन हांकां विश्वासान घेतल्या आनी निश्चित रित्या आनी वेवस्थीत रित्या इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमी सुरवातूय केल्या. हाजे प्री प्रायमरी रजिस्ट्रेशनाची सुरवात जाला. फुडल्या वर्साच्यान हायर एड्युकेशनानूय बी ती इम्प्लिमेंट जावपाक लागतली. 100% इम्प्लिमेंट करपाचो सरकाराचो उद्देश आसा. त्या शिवाय स्पीकर सर, आमी कोडिंग आनी रोबोटीक आमी लॉन्च केले. जवळपास 6-7 स्टँडर्ड आतां 8 स्टँडर्डाक वयतले आनी कोडिंग आनी रोबोटीक इक्विपमेंट एडेड आनी गव्हर्मेंट ह्या दोनूय स्कुलांनी ऑलमोस्ट 80% स्कुलांनी दिले, विच इज अ न्यू इक्विपमेंट. आनी सगळ्या कॉम्प्युटर टिचरांक जे अनट्रेन टीचर आसले तांकां ट्रेनींग दिली. तांकां आतांच्या घडीक कोडिंग आनी रोबोटिकाची ट्रेनींग दिल्या उपरांत सगळ्या स्कुलाक हो कन्सेप्ट लायक जालो आनी खूब बऱ्या पद्दतीत काम जे आसा ते करीत आसा. स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम स्पीकर सर खूब मोठ्या प्रमाणात आमी ITIच्या मार्फत आमी लॉन्च केला. सगळ्या ITIतल्यान आमच्या वेगवेगळे न्यू कोर्सीस म्हणजे ड्रोन पॉलिसी पयर आमी डिक्लेअर केली. ड्रोन पॉलिसी करतना ड्रोन टेक्निशियन आसतले, व्हेहिकल्स आसतल्यो, ओके, हाज्या खातीर आमी कोर्सीस जे आसा आमच्या ITIतल्यान वेगवेगळे कडेन लॉन्च करीत आसा.
स्पीकर सर, आम्ही 3 नवीन एग्रीमेंट गव्हर्नमेंट ऑफ गोवान सायन केले. नव गुरुकुल, इट इज एन फाउंडेशन फॉर द सोशल वेलफेअर, आनी इट इज एन न्यूटन स्कूल, उनलू आणि एंट्री ह्या 4 जाणांकडे आम्ही एग्रीमेंट सायन केल्या वेगवेगळ्या हेतूंतल्यान. ट्रेनिंग फॉर द कंटेंट रायटिंग स्कुलांतले न्यूटन स्कूल, इट इज एन कोडिंग एंड रायटिंग, आनी तेज्या उपरांत एंट्री, इट इज एन कोडिंग इन कोंकणी. अशा पद्दतीचे जे ड्रॉप आउट सुद्दां आसा तांकांय बी ह्या सेक्टरांत ट्रेनिंग दिवप, हाज्या खातीर ह्या 3 स्टार्टअपा कडेन ऑलरेडी एग्रीमेंट सायन केले. तांच्यांनी आपले वेगवेगळ्या सेक्टरांत काम सुरवात केलां. स्पीकर सर, आमकां खास करून जे अनएम्प्लॉयड आसात किंवा जे ड्रॉप आउट्स आसात तांच्या खातीर ही बरी ऑपॉर्च्युनिटी सरकारान स्पीकर सर अवेलेबल करून दिल्या. स्पीकर सर, मिड डे मील स्कीम ही आमी सातत्यान इम्प्रूव करपाचो प्रयत्न करता. तेजे रेट्स रिवायज करून दिले. अजूनय आमी तितूर इम्प्रुवमेंट हाडपाचो स्पीकर सर विचार आसा. दिश्टावो आनी हो चॅनल्स आमचो पयले फावटी सगळो कंटेंट जो आसा ग्रॅज्युएट लेवलाचो हो आमी ई लर्निंगाच्या पद्दतीन हाडपाक शकले. युट्यूबाचेर हो चॅनल्स अवेलेबलूय करपाक शकले. स्पीकर सर, आमी गोवा स्टेट रिसर्च फाउंडेशन हे एस्टाब्लीश केले आनी ताचें कामूय बी सुरवात जाल्लें आसा. स्पीकर सर, स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत सांगता आसतना इट इज ऑलमोस्ट आमी 187 crores ऑफ रुपीज स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर वेगवेगळ्या 9 प्रोजेक्ट कंप्लीट जाले. 2 प्रोजेक्ट इनकम्प्लीट उरला. ते सगळे प्रोजेक्ट कंप्लीट करतले आनी कमिंग नॅशनल गेम्स घेवपा खातीरय सरकार तयार आसा. बरेचशे फावटी सगळ्यांक डावट आसा, बट आमी नॅशनल गेम्स ज्यो आसा हे फावटी होस्ट करता. ओके. स्पीकर सर, आमचे बाय भक्ती कुलकर्णी हेका अर्जून अवॉर्ड पुरस्कार मेळ्ळो चॅसांत. ताजें हांव अभिनंदन करता. गोंया खातीर गौरवाची गजाल आसा. खूब तेंपा उपरांत अर्जून पुरस्कार जो आसा हो गोंयाक फावो जाल्लो आसा. स्पीकर सर, रिगार्डींग द मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा गोवा हे गोंया खातीर अभिमानाची गजाल आसा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या हस्ते त्या प्रोजेक्टाचें इनॉग्रेशन जालें. स्पीकर सर, तेच दिसा आमी म्हणटा की आयुष हॉस्पिटलाच्या अंतर्गत आयुर्वेदीक आयुष प्रोजेक्ट फॉर गोवा अंडर एम्सच्या अंतर्गत दुसरो प्रोजेक्ट. एम्सान आतां पर्यंत आयुष हॉस्पिटल हे दिल्लीत सुरवात केलां आनी दुसरो एम्साचो प्रोजेक्ट जो आसा हो गोंयांत सुरवात जालो. आनी एकदां हांव मुद्दामून म्हणजे आमदारांनी वचून पळोवचें, कारण बरेचशे फावटी इव्हेंट कित्याक करता काय म्हणून विचारता. इव्हेंट इतक्याच खातीर करता कारण ते लोकांक कळचें, लोकांक समजचें. नाल्यार आयुष हॉस्पिटल जाला पळय न्ही, तितूर जर आमचो युरीबाब केन्ना वचूंक ना जाल्यार कळचें ना. पळोवपाक म्हणून वयचो, मोपा वयल्यान केन्ना तरी वयतलो तेन्ना मातसो भितर सर आनी एकदां पळोवन घे. वन ऑफ द सगळ्यात म्हणजे 5 स्टार फॅसिलिटीज अवेलेबल फॉर UG आनी PG. म्हणजे पयले फावटी गव्हर्मेंटाची आयुर्वेदीक कॉलेज, BAMS आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट आयुर्वेदीक कॉलेज गोंयांत सुरवात जाता. इन फ्युचर PhD कॉलेज सुरवात जातली. म्हणजे एम्साच्या अंडर येवपी हें पयलें हॉस्पिटल गोंयांत सुरवात जालें. तेन्नाच स्पीकर सर, वर्ल्ड आयुर्वेद काँग्रेस गोंयांत ऑर्गनायज करपाक शकले. म्हणजे इव्हेंट करिना जाल्यार लोकांक कळचें ना. म्हणून थोड्या जाणांक कशें आसा, इव्हेंटाचोच मातसो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. कारण खूब कार्यक्रम जाता म्हणून खूब इव्हेंट जाता, खूब प्रोजेक्ट इनॉग्रेट जाता, खूब इव्हेंट जाता. त्या वेळार म्हाका दिसता एडवायज सारको केलो ना म्हणून इव्हेंट चड जाले नासतले. त्या खातीर आमी बऱ्यापैकी हे इव्हेंट करपाक शकले, कारण आमी खूब प्रोजेक्ट जे आसा हे फाटल्या म्हणजे 10 म्हयन्यांनी कितलेशेच प्रोजेक्ट करपाक शकले. म्हयन्याक म्हाका दिसता 2-3 इव्हेंट जाता जाल्यार 2-3 कार्यक्रमाचें इनॉग्रेशन जाता. एअरपोर्ट तरी हितूर मागीर वता. कोणाक तरी क्वेरी कितें उरल्या जाल्यार तेज्या उपरांत मागीर तांच्यांनी विचारच्यो परत. एविएशन स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर, पेडणेकारांचे जॉब थंयसरले बाकीचे हेजेर पयर उत्तर दिता आसतना आमी डिटेलान उत्तर दिलां. ताका लागपी आमी जो स्टेट नॅशनल हायवे कनेक्टिंग टू द मोपा होय प्रोजेक्ट जो आसा हो जाता ती डिसेंबराच्या पयलीं होय प्रोजेक्ट जो आसा कंप्लीट जातलो. स्पीकर सर, ताज्या उपरांत जुवारी ब्रिजाचो विशय येयलो. जुवारी केबल स्टे ब्रिजाचेर म्हणजे फाटलीं 20 वर्सां लोक जुवारी ब्रिज जातलो आमी सुरू करूंक 1-2-3 दीस उशीर जालो जाल्यार तेजेरूय टिका जाली. बट तो ब्रिज येदो व्हडलो कंप्लीट जालो ताजेर कोणूच उलोवंक ना. स्पीकर सर, कंप्लीट हितून जे जांगना प्रोजेक्टाचेर तेजेर खूब मोठी टिका जाली. म्हाका दिसता कंप्लीट जाले तेजेर कमी उलयल्या.
कंप्लीट जे जावंक प्रोजेक्ट डेफिनेटली स्पीकर सर आमकां ते कंप्लीट करपाक जाय. गोंयच्या हितान गोंयच्या लोकांच्या दृश्टीन आमकां ते प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाची गरज आसा आनी जाता तितके बेगीन प्रायोरिटी दिवन आमी ते प्रोजेक्ट कंप्लीटूय करतले. अमृत सरोवर मिशन हे आमच्या गव्हर्मेंटाचो टार्गेट आशिल्लो. आझादी का अमृत काल मनयता आसतना म्हणजे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें विजन पळयात फुडल्या 25 वर्सांक स्पीकर सर जे उदकाचे सोर्सीस कमी जातले आसत जाल्यार आझादी का अमृत कालांत आमी ते अमृत सरोवर तयार करचे. हेच्या खातीर गोंयांत जवळपास प्रत्येक डिस्ट्रिक्टांत 75 सरोवर जे आसा हे डिसील करचे, बांदून काडचे, प्रिजर्व करचे आनी ताका तेकोन फ्लॅग होस्टींग करचे. आमचे WRD मिनिस्टर्स हांच्यांनी इनिशिएटिव्स घेवन दोनूय डिस्ट्रिक्टांनी 75 अमृत सरोवर्स हे तयार केले आनी तेंच्यांनी तिकी इनिशिएटिव्स घेवन थंयसरूच फ्लॅग होस्टींग केले. हे प्रत्येक म्हाका दिसता अजुनूय कोणी उरले आसत जाल्यार अमृत सरोवर जे आसा अशा पद्दतीची लेक म्हणजे जी जुनी कितलीशीच पडलेली लेक तांच्या कडेन कोण पळयनाशिल्लो ती बुजून वयताली कोण तरी तेजेर बाकीचे ती सगळी डिसील्ड करून परत करपाचें काम खूब मोठ्या प्रमाणान जे आसा हे सुरवात केलां. त्या खातीर आनिकूय उरलेले अशा पद्दतीचे प्रोजेक्ट जे आसा हे ते हातींत घेतले. गोवा स्टेट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान म्हणजे इट इज एन QR कोड सिस्टम तेंच्यांनी लागू करून वन टायम बील सेटलमेंट परत एकदा तेंच्यांनी हातान घेतला. तेंच्यांनी स्ट्रीमलायन केला. बरेचशी अंडरग्रावंड केबलिंग आणि हे तेंच्यांनी कंप्लीट केला. म्हाका दिसता वन टायम सेटलमेंट स्कीम 2022 हेच्या अंतर्गत हे फावटी लास्ट दिल्ली आसा. परत आनी कोणाक हितूंतल्यान रिलीफ मेळची ना म्हणून तरी जाता तितक्यांनी आपले जी बिलां पेंडींग आसा फाटल्या कितल्याशाच तेंपाची तांकां बिलां हेच फावटी तेंच्यांनी फारीक करची आनी तो इशू क्लोज करचो. नाजाल्यार तेंच्यांनी डायरेक्टली डिसकनेक्शन करपा खातीर सुरवात केल्या. परत अशा पद्दतीची स्कीम जी आसा ही मेळची ना. सेम वे वन टायम सेटलमेंट स्कीम वॉटर सप्लायच्या अंतर्गतूय घेतल्या. म्हाका दिसता ती तेंच्यांनी हे फावटी घेवची परत नाजाल्यार ही स्कीम येवची ना जेणे करून तांकां फूल पेमेंटरी करचें पडटलें. स्पीकर सर वेस्ट मॅनेजमेंट सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन्स खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता म्हणजे तुमी एप्रिशिएट करपाक जाय. म्हणजे सालिगांवचो प्लांट आसूनी किंवा बायोमेडिकल वेस्ट आसूनी. स्पीकर सर बऱ्याच आमदारांनी वचून बायोमेडिकल वेस्ट पुणे आसलेलो प्लांट पळोवंक ना. वन ऑफ द बेस्ट प्लांट इन इंडिया हांव मुद्दामून सांगतलो आनी वीच इज अगेन ऑन PPP बेसीस. पूर्णता PPP बेसीस पूर्णता म्हणजे डिफरंट डेलिगेशन्स तो पळोवपा खातीर येता. त्याती एकदां कुणय इंडस्ट्रियल इस्टेटीन वचून तो पळोवचो. लोक एप्रिशिएट करता. गोंय सरकारान अशा पद्दतीचो PPPचेर प्लान केला. वेंझीक मुद्दामून सांगता हांव तूं थंय पळोवपाक दाखयता हांगा एकदां पळोवन यो म्हणजे तुका कळटलो. ओके काकोडेचो प्लांट जातलो इट इज रुटीन तेजेर हांव उलयना. म्हणजे एनर्जी जनरेटूय जाता. सालिगांवच्या प्लांटार युरी तूं पावोंक ना. एकदां मुद्दामून पळय पावला कुणय पावोंक ना. सो बाकीची फॉर म्हणजे वेस्ट टू एनर्जी करता आसतना कॅमिकल किंवा इंडस्ट्रियल वेस्ट केमिकल वेस्ट कन्स्ट्रक्शन वेस्ट ह्या सगळ्या बाबतींत म्हणजे खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करपाक येता. इन फ्युचर म्हणजे आमी पळयता की सगळो रस्त्या वयलो कोयर आमी काडीत आसा आनी लोक परत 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 हाडून डंप करता. म्हणजे इवन दो मार्मागोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी पूर्ण डंप क्लियर केल्लो परत तेंच्यांनी आसा तसो हाडून डंप केलो थंयसर. म्हाका दिसता की एकदां आमी क्लियर केल्या उपरांत परत थंय डंप जावपाक जायना. त्या खातीर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्युनिसिपालिटीज आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत एक तरी फर्म डिसिजन घेवपाक जाय. आमी लिगसी वेस्ट सगळें क्लियर करीत रावता आनी परत आसा तशें डंप क्रिएट जाता. हें जावपाक जायना. बींग अ टुरिस्टीक स्टेट आमी तेची काळजी घेवची पडटली. हें जावपाक जायना म्हणून. बट सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट हें खूब बऱ्या पद्दतीत काम करता. IPHP GMC प्लस DHS हेजी वेगवेगळी खंय तरी थोडेशे शॉर्टकमिंग्स आसतले बट अदरवायज IPHPचे आमचे हॉस्पिटल्स कंप्लीट जावपाचे आसा. इवन दो बाकीचे तुज्या सावथ गोवाच्या हॉस्पिटलांत थोड्योश्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्यो एक्सपेडायट करपाक लायल्या. थंयसरलो उरलेले ICU चालू जावपाक जाय जाता तितके बेगीन. कार्डियॅक घेतले बट थंयसरलो स्टाफ घेवप आनी सेटअप हो उरला. ओके आमी आमचे गव्हर्मेंट पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज केलें. म्हणजे पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज तेंय बी परत आसा तशें फर्स्ट टायम इन द स्टेट खंयच्याच राज्यांत अशा पद्दतीचे पर्पल फेस्ट 121 गेम्स आनी बाकीचे ऑर्गनायज केल्यो 21 डिजाबिलिटीजच्या अंतर्गत
फर्स्ट टायम अशा पद्दती विच इज एप्रिसिएटेड बाय ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, एप्रिसिएटेड बाय ऑल द सोशल वेलफेअर मिनिस्टर्स. आमी बरें कितें तें बरें म्हणपाक जाय. बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो तेंच्या डिपार्टमेंटान स्पॉन्सरशीपूय घेतलेल्यो. तर बरीच पयलींच आरोप केलो म्हणून जावचो ना. खंयच्या एखाद्या प्रोजेक्टाचेर आरोप करता आसतना कोणा खातीर केला तो तरी पळोवचो. कदाचित म्हणजे तेजें काम पयलीं सुरू जालां आसतलें, बट जो दिव्यांग भुरग्यां खातीर केल्लो प्रोजेक्ट कोण करिना, एदी व्हडली रिस्क कोण घेयना. 5,000 दिव्यांग भुरगे त्यांनी गोंयांत हाडले. 5,000 भुरग्यांची कॅर घेतली. आमी एप्रिसिएट करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हांव तेजें बुकूय पळयतालो हांगा आतां खंय तरी आशिल्लें. इट इज व्हेरी गूड. बऱ्या पद्दतीचे बुकलेट कितें एक्टिविटी केल्यो हे त्यांनी दाखयल्यो. निदान हाजेर तरी आरोप करूं नाका म्हाका दिसता. आनी तेजी मोर दॅन 30-40% स्पॉन्सरशीपूच वेगवेगळ्यांनी त्या कार्यक्रमा खातीर दिल्या ताका. सो वन ऑफ द बेस्ट एक्टिविटी दिव्यांग हेच्या मध्ये केली. UDID कार्ड आनी हेजें काम म्हाका दिसता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट करता. इट इज एप्रिसिएट करी सारकें काम करता. तितूर थोड्योश्यो तेंच्यो ज्यो स्किम्स अपडेट जावन हांवें सांगल्या, म्हणजे तितूर अटल आश्रा आसत किंवा सोशल हेची दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसत. तेज्या पलीकडे मुख्यमंत्री देवदर्शन स्कीम जी फाटली आमची बजेट प्रॉमीस आशिल्लें, बट तेन्ना आडयली. एनी हांव थोड्या जाणांक पटोवंक ना, बट आतां वचून येयल्या लोकांक पटलें की मुख्यमंत्री देवदर्शन. वेलंकनी वचून आयल्या दिसता. अलेक्स बाब वेलंका हय, सगळे लोक वचून आयले वेलंकनी. एप्रिसिएट केलें लोकांनी. तुजें आसत जाल्यार नांवां बीन दी. सगळ्या जाणां ती फक्त हेवटेन आसतल्या खातीरच दी, तेवटेन आसतल्यांनी नांवां दिली. सगळ्या जाणांक धाडीत आसा आमी. जे कोण आतां बजेटरी एलोकेशन्स केल्या उपरांत तुज्यान मार्चा उपरांत उरलेल्याकूय बी धाडूं येता. बट बरी स्कीम, तेय बी लोकांनी बरी ती बरी म्हटली. लोकांक देव पावतलो हांगासरी गेल्यार म्हणटा तसो. देवाचें दर्शन जावपाक शकता ह्या स्किमींतल्यान. खूब बरी योजना मुख्यमंत्री देवदर्शन योजना, जी सगळी कडेन देवाक वचपाची संद. आमी 50 वर्सां थोड्यांनी म्हटलें तेन्ना म्हाजो चलो आनी चली सुद्दां आपल्याक धाडची नासली. तुमच्या सरकारान धाडलें म्हणून. हे लोकांचो स्टेटमेंट, हांव म्हाजो सांगना. ओके, पूर्णतः लोकांचो स्टेटमेंट आसा. लोकांनी एप्रिसिएट केलें. हें पुण्य कर्म लागू जाता. ओके, उरलेल्यो स्किमी ज्यो आसा इन ट्रायबल डिपार्टमेंट म्हण किंवा बाकीचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, ह्यो सगळ्यो स्कॉलरशीप आनी हे ते आमी सगळे एक्सपडायट करपाक घेतला. त्यो सगळ्यो स्किमी एक्सपडायट जातल्यो. ओके, एकंदर आमचे गव्हर्मेंट बाकीचे सगळे ऑनलायन स्किमीच्या बद्दल म्हणजे बऱ्योचश्यो ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस फाटल्या 6 ते 7 म्हयन्यांक म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, टुरिझम डिपार्टमेंट, TCP डिपार्टमेंट किंवा सगळे मुद्दामून हांव कळपा खातीर एकूच इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट. वी हॅव लॉन्च वीथ द न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी, न्यू टुरिझम पॉलिसी, न्यू ड्रोन पॉलिसी. पण हांव फक्त कळपा खातीर म्हणून एकूच तुका एक्सप्लेन करता. हांव डिटेलान वचना. टुरिझम लायसन्स जे करताले हाज्या पयलीं जवळपास आमकां 26 डॉक्युमेंट कितें तरी लागताले एप्रॉक्सिमेटली. आतां 6 डॉक्युमेंट फक्त ऑनलायन लागता. 6 डॉक्युमेंटांनी तुजें हॉटेल किंवा तुजो बिझनेस रजिस्ट्रेशन करपाक मेळटा ऑनलायन पद्दतीत. इवन दो रिन्युवल जो आसा पळय न्ही, म्हणजे तांकां परत जितकें लागतालें तितकें सगळें स्ट्रीमलायन केलां. 6 डॉक्युमेंटाचेर डायरेक्ट म्हणजे इल्लिगल्स खुबशी जे असले स्टे म्हणजे होम स्टे म्हणून जे यूज करताले ते रजिस्टरूच करून घेवंक नासले. आमी टायटन केलां. तूं GST आनी हेजेर उलयलो. खुबश्या जाणांक जो आमी टायटन केला म्हणून जस्ट तुज्या इन्फॉर्मेशना खातीर सांगता. आमी एक्सपेक्टेड आमकां GST कलेक्शन्स आशिल्लो आमी कलेक्ट करून ह्या वर्सा आमकां एडिशनल येवपाक लागला. तुका सांगला 450 crores ऑफ रुपीज ह्या म्हयन्यान एडिशनल आयलो म्हणून आमकां टार्गेट आमचो जो आसा पळय न्ही तो एडिशनल आमकां डेफिनेटली मेळटलो. त्या खातीर आमी टायटनूय केल्या. अजुनूय इल्लिगल तुवें स्टील इंडस्ट्री, फिश इंडस्ट्री सांगल्यो. आमी इंडस्ट्री एस्टाब्लीश करून हांव ती मुद्दामून हांव जस्ट सांगता. म्हणजे खंयची इंडस्ट्रियल स्पिकर सर येता आसतना ताजो आमी सडनली बंद करूं शकना. शेवटी तेजी येदी व्हडली एस्टाब्लिशमेंट आसा. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तेजेर मेजर दवरतलो, ताजेर काळजी घेतलो. तेजे GST जर ते फारीक करिना आसत आनी उदय सांगल्यार पळय उदय 2-3 जाणांनी कोणी तरी म्हाका दाखोवन दिलें हे GST फारीक करना. हांवें सांगल्यार रोखडेच वचून चॅक कर म्हणून. तुज्यो ज्यो स्टील इंडस्ट्री ज्यो आहा पळय न्ही तांकां हांव म्हाजे GST डिपार्टमेंटाक सांगता. तांकां वचून चॅक करपाक लायता सगळ्या जाणांक. तुज्यो म्हणजे तुज्या थंय कुंकळे ना त्यो रे. तुज्यो तूं कित्याक सांगतलो? तुज्या कुंकळे आनी एरियेन ते आहा पळय न्हू तांच्या खातीर म्हटलें. स्पीकर सर, आमचे टुरिझम डिपार्टमेंटाच्या वतीन बीच क्लिनींग आसतलें किंवा थंयसले लायफ गार्ड आसतले
लायफगार्ड खूब बऱ्या पद्दतीत काम करता. म्हणजे हांव मुद्दामून सांगता 289 लोकांक तेंच्यांनी रेस्क्यू केले, बुडटले असले. आमी परत म्हणजे इतको क्रावड जो बिचार जाता पळय न्ही तेंचें काम एप्रिशिएट करपाक जाय. फाटल्या वर्साच्याच हो फिगर आसा. म्हणजे जे लायफगार्ड थंय काम करता ते 289 लोकांक ते रेस्क्यू करपाक शकले. वेरियस इक्विपमेंट, ट्रेनिंग टायम टू टायम तांकां दीत आसा. इतक्या लोकांचो आमी जीव वाचोवपाक शकले, हें खूब म्हत्वाचें आसा. स्पीकर सर, मायनिंगाचेर तूं एक बरो व्हडलो पॅरेग्राफ वाचलो. हांवें वाचलेलें तेच्या पेक्षा मातशें तुवें चड वाचलें, कारण कोणी तरी एनजीओन तें बरोवन दिलां आसतलें. हांव तितकें डिटेलान वाचिना स्पीकर सर. कारण I would like the Honorable Chief Minister to expunge that. This is my speech. I would like to place it if he wants. Yes, Speaker sir, ती तेजी So speech. don't, Speaker sir, don't say that. ना, हांवें तुवें एकट्याचें नांव घेतलें You म्हणून please म्हटलें. expunge it at the start as well. This is what I have written. नाही स्पीकर सर, एक्सपांज कर तें म्हाका कांय ना. तेणीच एकट्याचें नांव घेतलें, जेणी सरकाराचेर केस घातलेली तेजेंच नांव घेतलें म्हणून म्हटलें, आनी कांय न्ही. हय, सरकाराचेर केस घातलेली तेच नांव घेतलें म्हणून म्हटलें. हय स्पीकर सर, एनी हांव मायनिंगाच्या विशयाचेर उलयता आसतना उदळूच आमी मायनिंगाचेर इन डिटेलान उलयल्या. बट डेफिनेटली स्पीकर सर, वी आर व्हेरी मच कॉन्फिडंट. मायनिंगांतल्यान जो रेव्हेन्यू एस्टिमेट केला आमी, तिका रेव्हेन्यू येतलो तो मायनिंग केन्ना सुरू जातलें काय सांग म्हणटालो सारकें. मायनिंग स्पीकर सर 3 तरेन आसा. एक जे आमी ई ऑक्शनाचेर उरलेलो ओर आसा तो ई ऑक्शन करपाक घेतलो आतां, कारण एक्सपोर्ट ड्युटी कमी जाली. तो ओर सुद्दां जो आहा 48 to 50 ग्रेडचो ओर जो आहा स्पीकर सर, तो ई ऑक्शनांतल्यान वयतलो. दॅट इज वन. म्हणजे हांव धन्यवाद म्हणटा, एक्सपोर्ट ड्युटी आमची कमी केल्ल्या कारणान आमकां परत एकदां केंद्र सरकारान मदत केली, सो दॅट तोय ओर वचूंक शकतलो. सेकंड स्पीकर सर, सुप्रीम कोर्टांत डंप जो आसलो ते ऑक्शन करपाक मेळनासले. कितलेशेच लॅक्स ऑफ टन्स हे लोकांच्या आयडल प्लेसींचेर सुद्दां डंप्स पडून आसा. स्पीकर सर, म्हणजे पुराय जर तुमी बिचोले, सांकळे, सत्तरी, सांगे, केपें, सावड्डें ह्या भागांत पळयत, व्हडले व्हडले डंप्स जे एक्सपोर्ट करपाची गरज आसा स्पीकर सर. सुप्रीम कोर्टा कडेन फाटल्या 8-10 वर्सांचो कंटिन्युअस फॉलोअप केल्या उपरांत आमकां शेवटी परमिशन मेळ्ळें. ताजी पॉलिसी जाता स्पीकर सर. ती पॉलिसी जाल्या उपरांत डंप पॉलिसीच्या वतीन आमी मायनिंग चालू करपाक शकतले. दॅट इज द सेकंड. आनी थर्ड, जे आमी ब्लॉक ऑक्शन केलें तातूंतल्यान स्पीकर सर 4 ब्लॉक ऑक्शन जाल्या. उरलेले ब्लॉक सांगल्या तशें टील मार्च पर्यंत सगळे ऑक्शन जातले. जो 250 हेक्टर्स हाच्या सकयल आसा आनी जो 5 किलोमिटरची रेंजीन जाका वायल्ड लायफ सेंच्युरीज लागना, तेच्यो एनवायरमेंट क्लियरन्स हे स्टेट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी हे गोंय सरकारच्या वतीन दिले वयतली. आनी रेस्ट ऑल दे वॉन्ट्स टू गो टू द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. त्या खातीर तेंच्यांनी एक्सपर्टायट करून आमी तांकां सांगलां आतां 2 जाणांक फक्त स्टेट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी गोवाच्या वतीन मेळटा. 2 जाणांक वयर एप्लाय करचें पडटा. बट उरलेले थोडे जे ब्लॉक्स आसा तेंच्यो 2 वर्सां EC व्हॅलीड आसा. त्या खातीर तेय ब्लॉक जर आमी केले, म्हाका दिसता बेगिनात बेगीन, म्हणजे नवीन ब्लॉक जे केले तितूंतल्यान ऑक्टोबर 2023 पर्यंत फूल फ्लेज रित्या मायनिंग चालू जावपाक शकता असो म्हाजो अंदाज आसा. निश्चित रित्या स्पीकर सर तें जातलें हाजी खात्री बाळगिता हांव. त्या खातीर हांव तितून आनीक डिटेल वचना स्पीकर सर. स्पीकर सर, ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस हेजेर हांवें म्हणजे इंडस्ट्री पासून टुरिजम पर्यंत बाकीच्या सगळ्या सेक्टरांत आमी ज्यो ज्यो गजाली घेतल्या तितके आमचो हांव त्या विशयाचेर उलयलो स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमी सेल्फ हेल्प ग्रुप आनी बाकीच्या हेच्या खातीर स्फूर्ती क्लस्टर जे आसा हे स्फूर्ती क्लस्टर्स फॉर्म केल्या आनी त्या स्फूर्ती क्लस्टर्सा खातीरूय बी आमी वेगवेगळ्या पद्दतीत कामाकूय लागलेले आसा. स्पीकर सर, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे आसा हे फॉर्म जाल्ले आसा. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या अंतर्गत म्हाका दिसता फेब्रुवारी पर्यंत मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम मार्च पर्यंत वतलो, की बाकीच्या तेंच्या कडल्यान सगळ्या डिपार्टमेंटा कडल्यान तेंची रिक्रुटमेंट प्रोसेस कितें हांव मागोवन घेवन तितूंतल्यान प्रोसेस सुरवात जातलो. बिसायड्स दॅट्स गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे ट्रेनिंग प्लस ज्यो बाकीच्यो वेकन्सीज भरप. पयले फावटी स्पीकर सर आमी पळयता की सेक्युरिटी आसतले किंवा बाकीचे आसतले जेंकां आमी सेक्युअर्ड जॉब दिवपाक शकले, म्हणून अशा पद्दतीन भुरगे आमचे कडेन काम करपाक लागलेले आसा. सो डेफिनेटली स्पीकर सर, आमी अशा पद्दतीचे वेगवेगळे कार्यक्रम जे प्लॅन केले तितूंतलो आमचो सरकार तुमच्या दारी
आनी स्वयंपूर्ण युवा हे 2 कार्यक्रम कंटिन्युशनूय करपाचे आसा. हे सरकार आयल्या उपरांत सर आमी सरकार तुमच्या दारी सांग्यार कार्यक्रम केले, कुडतरी कार्यक्रम करपाचे आशिल्ले, बट थोडोसो टायम सारको जावंक ना म्हणून सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम स्पीकर सर एप्रिशिएट सगळ्यांनी केला आनी म्हाका दिसता प्रत्येकान तो आपल्याक कर म्हणून टायम दिवचो आमची करपाची तयारी आहा, जेणे करून इट इज एन सरकार खऱ्या अर्थात लोकांच्या दारा कडेन वचून लोकांक सेवा दिवपाचें काम जें आसा हें करता. त्या खातीर हें करप हें आनी हांव कोणाक जर खर्च आपूण करपाचो आपूण करूं न्ही, पण आमी कार्यक्रम करता कांय हरकत ना, कारण तेणी आपूण खर्च करता म्हटला, बट कार्यक्रम करचो जेणे करून तेणी सांगलां आपूण करता म्हणून. कालूसान तुज्या थंय आमी करुया, तूं सांग. बरें आसा. स्पीकर सर, अशा पद्दतीत आमी वेगवेगळे प्रोग्राम वेगवेगळे म्हणजे हातूंतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसा सातत्यान केल्या. स्पीकर सर, हे सगळें सांगता आसतना हांव आमच्या अमेंडमेंट्स टू द मोशन ऑफ द थँक्स गिवींग बाय द गव्हर्नर एड्रेस हे वाचतालो स्पीकर सर हांव, की वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक कितें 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 केल्या तितकें. पयलीं म्हणजे अपोजिशन लिडर बाब युरी आल्लेमो हेणी जर पळयत जाल्यार जवळपास 129 अमेंडमेंट हाडल्या. 129 म्हणजे कांयच दवरूंक ना स्पीकर सर, एकूय डिपार्टमेंटूय दवरूंक ना आनी कांयच दवरूंक ना. म्हणजे इतके हाडलेले आसा जवळपास, म्हणजे म्हाका काय हे डिटेलान ताका जर आतां प्रत्येकाक आन्सर दिवपाक म्हाका दिसता बऱ्यापैकी सगळीं आन्सरां ताका थोडी मेळना. हांव सांगता तितूंतल्या तितून हांव सांगता तरी स्पेसिफीक तुजे 1-2-3 काडून हांव सांगता ती तुका मेळोंक ना. एकू आन्सर स्पीकर सर, एकू मेळ्ळ्या पुरो. Why is there no mention of Madai in the governor's address? That is it. I will not ask anything else. स्पीकर सर, विजयन सारकें सांगलें, मादईचेर फाल्यां उलोवया म्हटलां तेणी. फाल्यां आमकां उलोवपाक, फाल्यां आमी कंप्लिटली स्पीकर सर म्हाजी उलोवपाची तयारी आसा मादईचेर, आमी ना म्हणूंकूच ना. तुमी BSc रिपोर्ट पयलेच दीस सांगला की मादई खातीर इतको वेळ दिल्लो आसा, सो डेफिनेटली मादई खातीर फाल्यां वेळ आसा तेजेर उलोवया. बाकीचे तेणी आतां आनी हेजेर कांय उलोवं नाका म्हणून सांगला, कारण तेणी वेगवेगळे बरेचशे विशय तेणी आयज खरें डिस्कस करपाक शकलो. बट आतां तो हांव अशें म्हणना की हे युरीन सगळें ताका आतां कोणाच्या एडवायजाची गरज ना, त्या खातीर एडवायज दितल्यांनी मातशें कमी करचें म्हाका दिसता. नाजाल्यार एडवायज दिता दिता युरी तुजें सीट बीट कोणूय व्हरात म्हणून सांगता फक्त, आनी कांय ना. तितकेंच. हय, हांव फक्त सांगपाचें काम केलां, आनी कांय ना युरी. ओके स्पीकर सर, आमचे दुसरे आनी बाब विजय सरदेसायानूय तशेंच, सॉरी विजय मातशें म्हाका दी तें विजय सरदेसायान मारला ते दी. एक खंय तरी पडलो म्हज्या कडेन. सॉरी. विजय सरदेसायान खास करून म्हणजे 250 crores फॉर द टॉलेस्ट अकॅडमी हो आमचो प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा. इट इज एन अंडर टेंडर, म्हणजे त्यांनी स्पेसिफीक म्हणल्या 10 कोटी म्युजियमा खातीर उरल्या पळय न्हू, आमी सेंट्रल ग्रँट ह्या म्युजियमा खातीर मागल्या ऑलरेडी, येवपाची आसा आमच्या कडेन. गिफ्ट अजून एक्टिवेट जावंक ना, 1-2 मिटिंगूच जाल्या तेजी. ओके, सावथ गोवा हॉस्पिटल फूल फ्लेज सांगलें तुका हांवें, करता तें आमी. एम्साच्या अंडर आयुष हॉस्पिटल गोंयांत सुरवात जाला. ओके, बाकीचे EV व्हेकल्स आनी ते बाकीचे बी बॉक्सीस विजय दिली आमी. 1000 बी बॉक्सीस बऱ्याच जाणांक दिल्ली आसा, ते सांगता. ओके, भारत नेट प्रोजेक्टाचेर आमी वर्कींग करता, ऑलरेडी सुरवात आसा. ओके, तेजेरूय केलां. ESI हॉस्पिटल इन नॉर्थ गोवा फावंडेशन स्टोन घालता. मुळगांव ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन घालपाच्या हावजींग बोर्डान तांकां जागोय दिलो. ओके, जॉब सेक्युरिटी फॉर द कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस वर्कर दोज वर कंप्लिटेड एज पर रूल वी आर डुईंग दॅट, म्हणजे ते आसा जो रूल आहा तेज्या प्रमाणे आमी करता. ओके, रेस्ट ऑल तुवें तशेंच बाकीचे सगळे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट NEP बाकीच्या IIT आनी हेज्या सगळ्या विशयाचेर उलयल्या. IIT गोंयांत जातली, ताच्या खातीर लँड आमी आयडेंटिफाय करता आनी लँड सामकी कंप्लीट जाल्या उपरांत हांव सांगता. कारण पयलीं सांगलें काय पयलींच लोक बोवाळ घालपाक सुरवात करता आनी थोडे जाण मागीर थंय अशे फ्लॅग घेवन बीन उबे रावतले पयलींच वचोन, कारण तांकां थोड्या जाणांक
सांगलेलेंच आसा की ज्या जाग्यार IIT जाता थंय वचून तुमी उबे रावा म्हणून थोडें ठरोवन सांगलेलें आहा तें त्या खातीर ती पयलीं सांगप आतां योग्य न्ही फायनल जालें काय एकदां सांगता स्पीकर सर विजयान मोपाचेर इनकम्प्लीट बीन जालो म्हाका दिसता मोपाचेर विमान लँड आनी फ्लाय जावपाक लागली विजय एकदां वचोंक ना दिसता अजून गेलो वचोंक लागलो बरें जालें थँक्यू म्हणजे तो भंय व्यक्त करतालो तो इनकम्प्लीट आहा आनी तुमी इनॉग्रेट कित्याक करता काय म्हणून तोच वचोन येयलो तेन्ना बरें जालें ताका BJPचो ऑब्झर्वर ताणें स्टेटमेंट काडलें आहा की आपल्याक मनोहर पर्रीकर एअरपोर्ट जाल्लो जाय म्हणून आज आमी हांगा बिल मूव करता मनोहर एअरपोर्ट म्हणून इनकम्प्लीटशन दिसता तें ताका पसून दिसलें म्हाकाय दिसलें आतां मुख्यमंत्री म्हणटा तो नांवा बद्दल उलयताले एअरपोर्टा बद्दल न्हू एअरपोर्टूय इनकम्प्लीट आनी नांवूय इनकम्प्लीट तें काय तें कशेंय तूं घाल खंयच्याय भाशेन तें कंप्लीट म्हणूंक शकना तुमीच म्हणटा प्रधानमंत्र्यान म्हणला की हे मनोहर पर्रीकार म्हणपाक लज दिसता म्हाका BJPक स्पीकर सर तो चुकीचो समज घेता मनोहर पर्रीकाराच्या बद्दल आमकां आदर्श आसा मनोहर पर्रीकारान भारतीय जनता पार्टी खातीर गोंया खातीर असो एअरपोर्ट आहा पयल्या नांवाचो स्पीकर सर एक जगान एकूच जागो दाखोवचो म्हाका की पयल्या नांवाचो एअरपोर्ट म्हणून तो मनोहर आसगांवकार कितें न्ही तो फुलून आपले घाल्ले स्पीकर सर सगळ्या जाणांक खबर आहा मनोहर पर्रीकर हेंच्या नांवान मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हें नांव दिल्लें आसा हें ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन हांच्यांनी थंय डिक्लेअर केलां इनॉग्रेशन करता आसतना मनोहर पर्रीकर हांच्या नांवांत आमी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा गोवा हें करता हें सगळ्या जाणांक खबर आसा त्या ती कोणी फुलोवन वचपाची कांय गरज ना ओके त्या खातीर ऑलमोस्ट म्हाका दिसता विजयान तरी थोडे कमी दिल्या 129 31 दिल्या बट ऑलमोस्ट आमी वॅट फ्युएल कमी केले त्याच्या बद्दल आमकां लॉस जावचो ना आमी मॅच करून दिला सो दॅट तितके पयशे रेवेन्यू जो येवपाक जाय पळय न्ही तो येतलो कारण त्या खातीर चड लोक हांगासर पार्किंग आनी फ्युएल फील करपाकूय येवपाक कारण पार्किंग स्पेस थंयसर एवेलेबल जाल्ली आसा त्या खातीर तें लॉस जावचें ना ओके बाकीचे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट म्हादय वयचेर म्हणून आमी फाल्यां उलयतले IITचें तुका सांगलें हांवें ओके आनी कितें उरलां जाल्यार परत मागीर विचार तरी तूं वेंझी स्पीकर सर वेंझीचो मातसो वेस्टर्न बायपासाचेर निलेश तेच्या कडेन उलयला निलेशान आपल्या भाशणांतल्यान बरेचशे फावटी विशय हो क्लियर केला तेंच्यो 2-3 पंचायतीचें कन्स्ट्रक्शन उरलां हो घातला तेणी त्या डिमांडान तेणी मांडला विशय तो ना बाकीचे विशय जे आसा हे ऑलमोस्ट आमी जे गव्हर्नर एड्रेस आनी बाकीचे एका रिलेटेड लागता पळय नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी ओके हो विशय जो आहा ऑलमोस्ट घेतलो स्पीकर सर हर घर नळ से जल स्पीकर सर जेका नळ आहा तेका जल मेळटा तेणी नळ जर तेणी कोणी घेवकूच ना इलिगल घर बांदला आनी आजुनूय तेणी नळाक एप्लायच करूंक ना तो पयर सांगतालो कोणी नळाक एप्लाय करूं नाल्यार ताका कसो दितलो तो निदान एप्लाय तरी करपाक जाय जाल्यार हर घर नळ तूं म्हणूंक शकतलो तूं एप्लाय करिनासतना रावतलो आनी मागीर म्हाका नळ मेळोंक ना हें म्हणूंक शकना त्याची स्पीकर सर एप्लाय करचें पडटलें म्हाज्या घरा कडेन येवपाक कोण रावतलो त्या खातीर तें करपाची गरज आसा ओके इवन दो बाकीचो तुवें रिवर साल आनी हें म्हटलां तर आमचें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ते डेफिनेटली तोय विशय आमी घेतलेलो आसा बाब विरेश बोरकर ना मरे गेलो तो जाल्यार तेणी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता उलोवन तेणी आयज चड उलयला तो खुपूच बाकीचे सगळेच विशय मांडला तेणी तरी सुद्दां तरी फर्स्ट टायम आमी ताका परत मांडपाक दिल्ले बट तेजे ऑलमोस्ट सगळे विशय तेच्या हितूंतले क्लियर जाल्या आनी बाकी तशें म्हाका दिसता क्लियर सांगा सारकें कांयच ना स्पीकर सर ऑनरेबल गव्हर्नर हांच्यांनी मांडलेले विशय हे सगळे आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत घेतल्या ओके एकूच विशय जो आहा पळय न्ही म्हणजे आमची पिलर्ना जो इन्सिडन्स जालो फायर इन्सिडन्स जो जालो आमची इन्सिडन्स रिस्पॉन्स सिस्टम जी आसली पळय न्ही ही एक्टिवेट आसली म्हणून तर तेन्ना एट अ टायम सगळे जाण थंयसर विदीन अ शॉर्ट टायम थंयसर पावपाक शकले आनी एकूय ह्युमन कॅज्युलिटी जाली ना इतके एक्टीव रित्या ते काम करताले आनी खरोखरूच आमी एप्रिसिएट करपाक जाय जे जालां त्या खातीर ते बरें ते आमी बरें म्हणपाक जाय
नो डावट आमी उरलेली सगळी इन्क्वायरी करपाक जाय तें सगळें करता. स्पीकर सर, रिगार्डींग दॅट बाल रथवाल्यांक कोणी तरी भडकयता तांकां आमी पयलीं 10 म्हयन्याची सॅलरी मेळटा ती 11 म्हयन्याची सॅलरी तांकां ऑलरेडी गेल्या सॅलरी इन्क्रीज जावनूय गेल्ली आसा. ओके, दे आर द एम्प्लॉई एक्चुली आमी तो स्कुलाक कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा, बट कन्सिडरींग एवरीथींग आमी तेंची सॅलरी थोडीशी वाडयल्या आनी 11 म्हयन्याची सॅलरी दिवपाचें तांकां केल्या. ओके. स्पीकर सर, ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी अमृत कालांत फुडल्या 25 वर्साच्या प्लॅनिंगाची सुरवात केल्ली आसा आनी निती आयोगाच्या प्लॅनिंगाच्या अनुसार देश फुडल्या 25 वर्सांक कशा पद्दतीत उदरगत करपाचो हेजें निती आयोगाचें प्लॅनिंग बाकीच्या सगळ्या स्टेटींनी सुरू आसा. डेफिनेटली आमी 2047 फुडल्या 25 वर्साच्या प्लॅनिंगाचो विचार करता. गिफ्ट ही आमची ऑलरेडी आसा, त्याच्या अंतर्गतूय बी सेपरेटली प्लॅनिंग करपाक सुरवात केला आनी फुडल्या 25 वर्सांक हो देशा बरोबर आमी जो नवभारत निर्माण करपाचें स्वप्न हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर करता, त्यात नवभारत निर्माण करता आसतना आमचें नवें गोंय कशा पद्दतीन निर्माण जावचें, भांगराळें गोंय कशें जावचें आनी आत्मनिर्भर भारत करता आसतना स्वयंपूर्ण कशें जावचें हाज्या खातीरय आमी सगळे जाण मेळून काम करता. विजयन वेदर वेबसायट गोंयची गोवा जी आहा पळय न्ही, goa.go.in ही कोंकणींतल्यान चलता ती सगळी. परत एकदां मारून पळयली ना, पळयली हांवें भायर वचून मारून पळयली. तुका ना कोंकणी मारल्या उपरांत येता. जाय जाल्यार हांवें तिजो मारूनय शॉट हाडला, तुका जाय जाल्यार दाखयता हांव मुद्दामून. म्हणून सांगता तूं मुद्दामून. हा ना आतां करूंक ना हांवें. तूं वचना फुडें हांवें पळयली. वचना फुडें पयली पूर्णता जी आसा पळय न्हू ती हे येता मेन सायट गोवा गव्हर्मेंटाची. ऑफिशियल लँग्वेजीचो प्रॉब्लेम आहा मातसो. हां, गोवा गव्हर्मेंटाची म्हटलें तुवें म्हणून म्हटलें. डिस्कस करता ना हांवें ऑफिशियल लँग्वेजीस आहा गो इंग्लिशीन आनी उरलें कितें. स्पीकर सर, हांवें गोवा गव्हर्मेंटाची सांगली. तुजें तें कंप्लीट कर, मागीर थोडे आमी इल्लें सांगतात तुका. शॉर्टकट रे, नो प्रॉब्लेम. हय, एक मिनट उरलां. Under Rule 16, the rule of procedure of conduct of the business, I move the motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by half an hour. Those in favor, ayes. The duration of the sitting of the House extended by half an hour. Speaker sir, आम्ही ॲक्शन ऑन इलिगेलिटीज जे म्हटल्या पळय न्ही, SIT लँड ग्रॅब फॉर्म केली. ताच्या उपरांत इवन दो सगळ्या जाणांक खबर आहा डेमोलिशन ऑफ दॅट कर्लीस ते जालें. ताच्या उपरांत क्रॅकडावन ऑफ द इलिगल मसाजीस बाकीचे सगळे आमी करपाक शकले. ओके, बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही ह्या सरकारान केल्या. खंयसरूच आमी इल्लिगल गोश्टीक थारो दिना. त्या खातीर हांव परत एकदां सांगता की कट मोशन जे आसा हे आमच्या अपोजिशन MLAंनी सगळे कट मोशन फाटीं घेवचे आनी अमेंडमेंट टू द हाका तेंच्यांनी हाडला पळय, अमेंडमेंट टू द गव्हर्नर स्पीच तेंच्यांनी हाडला पळय न्ही, एडिशनल अमेंडमेंट करचें म्हणून. ताची कांय गरज ना स्पीकर सर. आमी गव्हर्नर स्पीचात बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो ऑलरेडी इन्क्लूड जाल्ल्यो आसा. जे एप्रिसिएट गव्हर्नरान आपल्या भाशणांतल्यान सरकाराची कामां सगळीं हायलायट केल्ली आसा. फुडले फावटी तेंचें कितें आसत जाल्यार आनीकूय ते मागीर इन्क्लूड करूंक लावेता अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर. त्या तेंच्यांनी सपोर्ट करचो स्पीकर सर. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान निती आयोगाक वयर काडला तें पळोवन बरें दिसता. पूण निती आयोगान गोंय 9th हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट इन द कंट्री म्हणून सांगली तेन्ना सगळे उबे रावले की निती आयोगाचे फिगर रॉंग म्हणून. आतां निती आयोगान इनोव्हेशन इंडेक्सान गोंयाक वयर रँकींग दिलां आनी तें CM आपले रिप्लाय पयलींच सायट करून सांगता. हातून आयकूंक बरें दिसता. स्पीकर सर, स्वयंपूर्णाचे आमी उलयतात, पूण स्वयंपूर्ण म्हणून आमी प्रायम मिनिस्टर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजनेन 2,85,00,000 मोडले. 2,851 लोकांक ट्रेन केले आनी जॉब मेळ्ळे कितले जाणांक 76, म्हणल्यार 2.6% फकत सक्सेस रेट. मस्ट बी वन ऑफ द लोवस्ट इन द कंट्री. स्पीकर सर, हाजे फुडें स्पीकर सर गव्हर्मेंट सांगता की आमची हर घर जल आनी ODF इतलें जालें तशें जालें. तुमी म्हणटात आनी मागीर पेपर हाडटात हाव इट इज अ फार्स.
सो ताजेर म्हाका दिसता पडते आनी उलोवन फायदो ना, कित्याक तुमचे रुलींग MLAनूच खूब जाणांनी शॉर्टेज ऑफ वॉटर उलयले आहा. रुलींग MLA जे सांगता सो हर घर जल म्हणटा आनी उलोवूच नाका चुकून पुचून. स्पीकर सर, क्रायम रेट म्हणटा ती इतली वयर पावल्या. हांव मुखेलमंत्र्यान एक व्हिडिओ व्हायरल जालो तो पळयलो जाल्यार नकळो हांव. कलंगूट बागा एरियेन डान्स बारांनी भितर व्हरतात आनी कशे लुट्टात ते लोकांक, आनी तो मनीस कॉल आउट करता की गोंयांत वचूं नाका म्हणून. पळोवप इज व्हेरी बॅड. म्हाका आतां एक मनशान कोणें धाडलां, पूण आय थिंक डान्स बारां म्हणटा ती मुंबय आशिल्ली ती बंद जाली ही आमकां खबर, आमी आयकल्या. गोंयांत डान्स बारां आमी परमिशनाच दिवंक ना म्हण सांगतात तुमी. अरे म्हळ्यार कितें सगळें आसून पसून तुमी नवेच. स्पीकर सर, मर्डर, क्रायम रेट, एक्टिविस्टांचेर अटॅक, थेफ्ट्स हे सगळे रायझींग आहा म्हणून सगळे जगाक खबर आहा. ITIचे CMान उलयलें. ITIचे उलयलें तें बरें आहा, पूण ITIची स्टेट कितें आहा? फक्त एक काकोडा ITI सोडली जाल्यार न्यू कोर्स ड्रोन टेक्नॉलॉजी जाल्यार अदर ITIs हॅव ऑल गॉट ओल्ड कोर्सीस अँड दे आर इन अ पॅथेटीक कंडिशन. स्पीकर सर, म्हाका दिसता नॅशनल गेम्स जाता म्हणून सांगलां आतां मुखेलमंत्र्यान. सो नॅशनल गेम्साक इव्हेंट जो करपाचो आहा तो पयलोच प्लॅन कर, मागीर पोस्ट फॅक्टो बी घेवं नाका, नाल्यार पोस्ट फॅक्टो घेवची. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान फिफा जालें म्हणून खूब जाणांनी कॉंग्रॅच्युलेट केलें. फिफाचे इव्हेंट मॅनेजमेंटान स्कॅम जालें आनी एक ST एम्प्लॉई ताका सॅक केलो एसएजींतलो. कितें म्हणल्यार तो इन्फॉर्मेशन भायर दिता म्हणून. स्पीकर सर, हे चुकीचे उलयता तो. हे चुकीचे उलयता. कितें तें? तो जे सॅक केलो ST एम्प्लॉई जे म्हणटा पळय हे तो चुकीचे उलयता. परत एकदा सांगता. कितें केलो ताका? स्पीकर सर, गव्हर्मेंटात जेका जेन्ना गव्हर्मेंटाक दुसरे कडेन ऑफिसर जाय आसता तेन्ना ताका व्हेलो वता. तशें ताका व्हेलो, प्रमोट केलो, किक्ड अपवर्ड्स. स्पीकर सर, ते फाल्यां काडया आनी खरें कितें तें नांव कितें तेजें? तूं एखाद्या ऑफिसराचें नांव हांगा घेवपाची गरज ना. स्पीकर सर, आतां जुवारी ब्रीज कंप्लीट जालो म्हणलो मुखेलमंत्र्यान, आमकां बरें दिसलें. मांडवी ब्रीज इनॉग्रेट केल्लो तेन्ना एक ल्हानसो उरिल्लो कंप्लीट जावपाचो. 3 वर्सां जालीं अजून जायना. तो कितें जायना काय तें मातशें सांगचें. स्पीकर सर, 16,000 फ्री वॉटराचे खबऱ्यो उलयतात. ते कितें जाता? मेळटा कोणाक? काय बिलां येतात हांगाची थंय एड जावन? साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटे रेफरल हॉस्पिटल जालाच. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटे एक्च्युअल जे कारणा खातीर जाल्लें 500 बेडेड हॉस्पिटल ते कंप्लीट जातकर कितलीं बेडां जातलीं? स्पीकर सर, हे पॉयंट्स एक आमी काल तुका भरपूर वेळ दिला. ना हे तांणी रिप्लाय केल्ल्या पॉयंट्साचेर क्लॅरिफिकेशन सीक करप इज बट नॅचरल. स्पीकर सर, आमी पर्पल फेस्टाचेर कोणेच अगेन्स्ट उलोवंक ना. फक्त इतलेंच म्हणटात की काम करचे पयलींच, टेंडर घालचे पयलीं काम स्टार्ट करतात, तातूंत प्रोसिजर आसता. आतां तुमी तें कॅबिनेटान व्हरून सगळें रेगुलरायज करतात पोस्ट फॅक्टो, तें मातशें करूं नाकात. अशें म्हळ्यार यू शूड नॉट गिव अ ग्रीन सिग्नल टू करप्शन. स्पीकर सर, चिल्ड्रन विथ डिसेबिलिटीज सगळ्यांकूच सेन्सिटिविटी आहा, पूण टेंडर लॉज फ्लावट करप हें कोणेच एग्री करना, कोणूच म्हणना हें करचें म्हणून. स्पीकर सर, सोशल वेलफेराच्यो स्कीम एक्सपेडीट करतलो म्हणटा, पूण टायम लायन कोण सांगना. म्हणटकर फंड ना अशें दिसतात, पूण फंड इव्हेंटांक आहा हें आमकां कळपाक बरें. टुरिजम बोर्ड जाला, टुरिजम पॉलिसी आसा. टुरिजम पॉलिसी आसून हॉटेल ओनर रेजिस्टर्ड जाता काय कितें? काय दे आर नॉट कमिंग ऑन बोर्ड बिकॉज दे डोंट वॉन्ट टू गिव देअर इन्फॉर्मेशन टू यू. वाय वूड दे गिव इट? वॉटर स्पोर्ट ऑपरेटर आतां ओपोज करता कित्याक ते म्हणटा तुमी येवन उगीच आमच्या हातून ते किओस्क घालता म्हणून. स्पीकर सर, हाका ओपोजिशन आसा. GL घेवपाचें हाका ओपोजिशन आसा. हय, कॉलिंग अटेन्शन दिलां हें ना, आमी घाल्लें आहा. स्पीकर सर, जेटी पॉलिसी आसतना कॅप्टन ऑफ पोर्टान सांगलां, हांवें आयकलां की जेटी म्हणटा आमचे कडेन म्हणून, जेटी म्हणटा तुमचे कडेन न्ही म्हणून. सो तुमचे इंटर डिपार्टमेंटल केस्तांव चालू आहा आनी पॉलिसी आनी खंयच्यो काडटल्यो? स्पीकर सर, काजिनो म्हणटा ते होर्डिंगांतलें काडलां काय गव्हर्मेंट हेजिटंट आहा? आनीक ऑक्टोबरान मायनींग सुरवात जातली. हें मुखेलमंत्र्यान आतां डेट दिल्या सारकी की ऑक्टोबरान जातलें म्हणून. हें बरें दिसता, पूण म्हाका दिसना तें जातलें म्हणून. पूण जाल्यार कोरिया एक इव्हेंट. स्पीकर सर,
एक दिसता की संजीवनी साखर कारखान्याचे मुखेलमंत्री कांयच एक उतर उलोवंक ना. हांवें ताजेर उलयलेलो. बॉमाचेर काल सांगलें मुखेलमंत्री थंयच्यान क्रॉस जाता, हांव आत्तां वचून आयला थंयच्यान. ते म्हणटा तूं कसोच कित्याक हें करना, तें स्वयंभू हें तें देवूळ तें थंय ती ही जी आहा देवूळ कशें मोडिना आमी. ना ना देवूळ अरे दर्या ऑल्टरनेट ते दाखयता. वाय आर यू नॉट विलिंग टू टॉक टू देम? हें कित्याक कशें आहा? कोणाचो इंट्रस्ट आहा? तो गांव दर पळयलें जाल्यार स्पिकर सर म्हाड्डोळा, कुणय, थंयच्यान फुडें रायबंद्रा, ओल्ड गोवा, सांताक्रूज, आक्षे, हे सगळे बायपास घेवन साल्वार केल्ले हा गांव. होच गांव असो तोडून मदीं कित्याक गव्हर्मेंट इतले उत्सुकता कित्याक आहा आनी कोणाक आहा ती म्हाका दिसता कळपाक जाय. स्पिकर सर, जेन्ना कॉमन लोकांचे आमी इश्यूज काडटात मागीर तांकां पिशे म्हणप हें सारकें न्ही. सिव्हील सप्लाय स्कॅमाचेर चीफ मिनिस्टर कांय उलयना. तूं म्हणना, तुजे मंत्री म्हणटात, पूण सिव्हील सप्लाय स्कॅमाचेर कांय उलोवंक ना तुवें. हांवें आयकलां कित्याक ते स्कॅम म्हणून म्हणपूच ना, प्रायम मिनिस्टराक वायट दिसतलें अशें म्हणून कोणाक सांगिल्लें पुलीस ऑफिसरांक म्हणून आयकूंक येता. विजिलन्स डिपार्टमेंट कितलो एक्टीव आहा स्पिकर सर, आनी तो फक्त एक्टीव आहा काय न्हिदयला सारको गुंगी दिवन तें कांय कळना. स्पिकर सर, सेंट्रल फंड्स म्युझियमाक कित्याक लागता? आमी वाय डोंट वी इन्वेस्ट इन अवर हिस्ट्री हें म्हाका हें दिसता. आनी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणून आतां आमी डिसिजन घेता, पूण सगळे बोर्ड मात हांव गेल्लो तेन्ना पळयलें ते न्यू गोवा एअरपोर्ट सो ते तांचे डबल पयशे मोडटा काय कितें म्हणून. स्पिकर सर, बर्जर पेंटाक सीएमान सांगलें रिस्पॉन्स टीम बरी आशिल्ली हें तें आठवून घ्या. स्पिकर सर, FIR फायल केल्या बर्जर पेंटाचेर, ती करूंक ना जाल्यार कित्याक करूंक ना? स्पिकर सर, आज दिसता ते भशेन तूं रिजनल प्लॅनाचेर उलोवनाका आनी 10 वर्सां तुमी रिजनल प्लॅन कसोच करनात. कल्लीच डेमोलिशन केलें, एविडन्स डिस्ट्रॉय करपाक म्हणून भायर एलिगेशन जाता. कित्याक एविडन्स आशिल्लें थंय. सोनाली फोगट म्हणून तो इशू व्हड जालो, आमी बोवाळ करचो पडलो तुमचे BJPचे लिडराक न्याय दिवपा खातीर. स्पिकर सर, अशें दिसता की सरकार जेन्ना उलयता ह्यो खबऱ्यो सगल्यो आनीक एक कस्टमरी तें की गव्हर्नर एड्रेस दिता एट द बिगिनींग ऑफ द न्यू सेशन, न्यू इयर. सो गव्हर्नरान हें केलें, ते गव्हर्नराचेर कोण कांय उलयना. फक्त एक्सपेक्टेशन कितें आशिल्लें म्हादयचे विशयाचेर की येदो व्हडलो विशय तुमी ताका इग्नोर करतात, तुमी ताका इग्नोर करतात आनी ताजे खातीर लोकांनी. हांव तेंच सांगूंक सोदतां मुखेलमंत्र्याक. ताणें म्हणलें सगळ्यांनी बोवाळ केलो, बॉयकॉट केलो. कोणेच आमकां कंडेम केलो ना बॉयकॉट केलो म्हणून. गव्हर्नर्स एड्रेस हांव इतले वर्सां मेंबर आहा, गव्हर्नर्स एड्रेसाक बॉब मारून भायर कोणूच वचूंक ना. हे खेपे गेले आनी कोणेच आमकां कंडेम करूं ना. सगळे एडिटोरियलांनी तुमकां कंडेम केल्या की तुमी येदो व्हडलो जिवनदायिनीचो इशू तुमी इग्नोर केला आनी गव्हर्नराच्या तोंडान घालो ना. थँक्यू. स्पिकर सर, तो एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयलो. सर मुगे उरले हांव काल ते लिस्टा वयले. तूं मागीर उलय मरे आतां परत मागीर तेजे विचारतलो. एम्प्लॉयमेंटाचेर ताजे बरोबर घेतल्या बरेंच म्हाका खूब येतलो ना परत कितें हांव 1 मिनटान सोंपयता. 1-2 मिनटांनी. एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयलो पळय न्ही, आमची जी फिगर आसा 1,10,000 जे प्रायवेट सेक्टरान सगळे जे एम्प्लॉयड आसा पळय न्ही ते रजिस्टर्ड करतात. गोवा एम्प्लॉयमेंटान रजिस्टर्ड केले जातात. हे गव्हर्मेंटात एम्प्लॉयमेंट मेळची म्हणूनच त्या खातीर त्यांनी सेग्रिगेशन करपाक सुरवात केला. त्या खातीर एक्च्युअल अनएम्प्लॉयड कितले आहा आनी प्रायवेट सेक्टरात अनएम्प्लॉयड कितें आहा हेजो फिगर येतलो. थोड्या दिसाच्या भितर तो फिगरूय दितले. स्वयंपूर्ण गोंय हातूंतल्यान एम्प्लॉयमेंटूय जनरेट करता आनी स्किलिंग करपाचें काम जें आसा हें खूब मोठ्या प्रमाणात 191 पंचायती आनी आतां 14 मुनिसिपालिटींनी सुरू जाला. स्पिकर सर, हेजो रिजल्ट आमकां थोड्या दिसांनी जो आसा मागीर खूब बऱ्या पद्दतीचो पळोवपाक मेळटलो. स्पिकर सर, हर घर नल से जल, ज्या जाग्यार नळ आहा पळय न्हू, आमी 24 वरां म्हणना बट 1 वर तरी उदीक थंय वयता. आमी प्रावडली सांगू शकता. प्रत्येक ताका कदाचित रेग्युलर थोडेशें उदकाची शॉर्टेज बाकीची लिकेजीस खातीर बी प्रॉब्लेम आसतलो. क्रायम रेट कंपॅरिजन टू द लास्ट इयर क्रायम रेट जो आहा दर वर्साक कमी जायत आसा. क्रायम डिटेक्शन रेट जो आहा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात जो आसा क्रायम डिटेक्शन जायत आसा. तें सांगता त्या खातीर क्रायम रेट तितकोच कमी जाता. त्यांनी डान्स बार आनी हेजें उलयलें. स्पिकर सर, आमी डान्स बाराक खंयच्याच परमिशन दिवंक ना. डान्स बार आमी चलोवपाक दिना. आमी वचून ज्या डान्स बारा स्पिकर सर डान्स बारा ना. जाल्यार मागीर तो आमदार कित्याक गेलो ऑब्जेक्ट करूंक? मायकल लोबो आनी तो जोझफ सिकेर एजिटेट करता मरे.
तुझ्याच बरोबर आहा दोघूय बीजेपीन कित्याक एजिटेट करता ते? स्पीकर सर पेपरार प्रेशर येवपाक? आसात जाल्यार आमदारांनी आमच्या पुलिसेक दाखोवन दिवची आमी बंद करता कोणाक डायरेक्ट वचपाची गरज ना ओके स्पीकर सर नॅशनल गेम्स आमी होस्ट करता आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बाकीचे सगळे रेडी जाल्ले आसा विजयाक फक्त 2 शब्द जे आसा पळय न्ही एक इव्हेंट आनी एक स्कॅम हे 2 शब्द सामके ताका पाठ जाल्ले आहा म्हणटा परत परत हे 2च शब्द हेवटेन तेवटेन तो करीत आसा हेच्या पलीकडे कांय ना स्पीकर सर कारण ते नेटान मातशें उलयलो काय ते स्कॅम व्हडलो जालो तेजो तो सामको म्हणजे आतां 16B बील तेणीच हाडलेलें तोच सांगता आतां चुकलें म्हणटा 16B हाडपाचें न्हू म्हणून हाडूंक नासलें जाल्यार बरें आवयची म्हणटा फाल्यांच्यान हिट स्पीकर सर त्या खातीर हें आसा नेक्स्ट जुवारी ब्रीज जो आसा पळय न्ही तेणी सांगलो की जुवारी ब्रिजाचें तेणी आमकां एप्रिशिएट केलें मांडवी ब्रिज स्पीकर सर मांडवी ब्रिजाचें थोडेंशें काम उरलां हांव मान्य करता उरलेलें आमी म्हणजे तो परत एकदां मांडवी ब्रिजाचें काम आमी त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक करपाक लायलां वी आर नॉट स्पेंडींग इट बट आमी करून काम कंप्लीट जें आसा हय आमी काम कंप्लीट करता स्पीकर सर 16,000 क्युबिक लिटर जें उदक जें आसा पळय न्हू हें उदक 40% लोकांक बील येयना 40% गोंयच्या लोकां खातीर उदीक प्लस आसा अजून फुकट येता हांव जाल्यार सांगता 0 बील येयल्लें जें आहा पळय न्हू दाखयता तुज्या मतदारसंघातलें लिस्टय जाल्यार धाडून दिता 40% लोकांक हें बील 0 आसा आमकां सगळ्या जाणांक तुमकां बील येता म्हणून कळना तें तुका कशें येता तूं चड उदीक वापरता न्ही म्हणून थोडी येवचें ना ओके स्पीकर सर त्यांनी विशेष करून संजीवनीचो टेंडर जो आहा ताका कोण येवंक ना आमी संजीवनीचो टेंडर पोस्टपोन केला ताका कोण पार्टिसिपेट जावंक ना बट तो पोस्टपोन केला जमीन दवरता स्पीकर सर 100% घाला ट्रान्सपोर्ट हब आणि कोण बसून घे संजीवनीची आहा पळय न्ही ही आमी जमीन टेंडर केला डेफिनेटली स्पीकर सर तो टेंडर फक्त कोण येवंक ना म्हणून त्या खातीर उरल्या ओके म्हाका दिसता कॅसिनो हो ताचो आवडीचो विशय प्रत्येक फावटी तो काडल्या शिवाय काय रावना सगळे स्पीकर सर म्हाका 4 आन्सर क्लियर जाय कित्याक लास्ट असेंब्लीन तुवें एश्युरन्स दिल्ली म्हाका आनी आतां ऑनरेबल सीएमान सांगला करताच म्हूण ICU डायलिसीस साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट करता म्हणून सांगला लास्ट टाइम एश्युरन्स दिल्लें 15 जुलायाचेर 6 म्हयने जाले ओन्ली इंटरव्हेन्शनिस्ट जायो कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस तो देखून 6 मंथ्स लागना म्हाका सद्या एक डेट दिवपाक जाय स्पेसिफीक इंटरव्हेन्शनिस्ट जायो ICU डायलिसीस चालू करपाक म्हाका इन द हाऊस एश्युरन्स दिल्ली मिनिस्टरान एश्युरन्स जालो ना ते सेकंड थिंग इज सी फेरर्सा गेले तेय मुगेलें जें प्रायवेट मेंबर रेझोल्युशन आहलें म्हाका हार्ट घेवपा लायिल्लें तितूंत 3 पॉयंट आहले पास्ट पेमेंट क्लियर करपाक टेक्निकल इश्यू आहा तो टेक्निकल इश्यू क्लियर जालो म्हणटरी ते परमनंट करपाक 6 म्हयने लागनाय टेक्निकल इश्यू आनी ते क्लियर करपाक तें जालें ना एक डेट जायी दीस इज जस्ट कंप्युटराचे टेक्निकल इश्यू सॉल्व करपाक दुसरो जालो तिसरो NEP जी आहा is it going to get executed now for this educational year 2023-2024 yes or no are you going to execute it enforce it let the parents know एक answer तिसरो आणि चौथो very important last one reversal plugging of raw sewage जी भायर येता मीटिंग जाल्यो भरपूर सगळे जाले plugging of reversal अजून जावंक ना as we talk in the assembly session सगळे येऊन गेले चीफ सेक्रेटरी सगळे डिपार्टमेंट येऊन गेले प्लगिंग इज स्टील नॉट हॅपन दॅट मीन्स दॅट वायलेशन इज स्टील हॅपनिंग आन्सर आहा की डिसेंबरान ट्रंकिंग काबार जातले फेब्रुवारी काबार जातले बट वाय इज रॉ स्टिवेज स्टील कमिंग आउट इनटू द रिव्हर मुख्यमंत्री शुड हॅव बीन ट्रॅप्ड नो कोण सांगता स्पीकर सर एक म्हणजे त्यांनी ICU आनी डायलिसीस सांगलो डायलिसीस साऊथ गोवान सुरू करपाचो एक तो आमचो पयलींचो कोण तरी कॉन्फ्लिक्ट आसलो त्यांनी सोडलें 15 दिसांनी आमी डायलिसीस साऊथ गोवा हॉस्पिटलान सुरवात हेल्थ मिनिस्टर 15 दिसांनी जातले 30 days इंटरव्हेन्शनिस्ट एका म्हयन्या भितर डायलिसीस युनिट यू नीड अ इंटरव्हेन्शनिस्ट ओवर देयर टू स्टार्ट दॅट ऑलरेडी घातल्या पर्सनलान अप्रूव्ह करपाक जाय पळय
डायलिसीस आमी एका म्हयन्या भितर सुरू करता, मीन वायल ICU सुरू करता, डायलिसिस चालू आहा, डायलिसिस चालू आहा, कन्फ्युजन नाका. ICU चालू करता, डायलिसिस चालू आहा, ICU चालू करपाक इंटरव्हेन्शनिस्ट इंटरव्हेन्शनिस्ट घालपा खातीर थोडोसो उशीर लागतलो. आमी अंडर GMC आमी चालू करता एका म्हयन्या भितर. तू टाइम फ्रेम ना, लास्ट टाइम 1 month म्हणलोले, आतां करता एका म्हयन्या भितर. सी फेररचो इश्यू जो आहा पळय न्ही, सी फेररची कमिटी स्वता म्हाका मेळिल्ली. तेंच्यांनी सांगलेले आपले जनरल शिपिंग कमिटी तांचे कडेन आपले पयशे DG शिपिंग हांचे कडेन आपले पयशे डिडक्ट जावन वयता. सो दॅट तांकां करस्पॉन्डन्स केला ऑलरेडी, तेंच्यांनी बरयलां. तेंच्यांनी सांगलां की तेजी चवकशी करपाक जाय, इन्क्वायरी करपाक जाय. ते पयशे आमचे आयले जाल्यार आमकां रेगुलर चड पयशे वाडोवन दी म्हणून तेंच्यांनी सांगलें. हांव जस्ट सांगता ती कॅक म्हणून तेंच्यांनीच सांगलां की ते पयशे आमी ताका सांगलां जर तेंच्या कडल्यान आमकां आमी तेंची आतां मे पर्यंत वाडयल्या, आमकां तेची परमनंट तेंच्या कडल्यान जर आयले आमचे पयशे थंयच्यान DG शिपिंगांतल्यान पयशे मेळचेच ना कांयच, जाल्यार आमी आसा तशी तेंची जी स्कीम चालू दवरपाची आमची तयारी आसा. हांव सर तुका रिक्वेस्ट करता स्पीकर सर की हो जो पॉयंट ना DG शिपिंगाचो हो घालपाचो गरज ना. हांव स्वताचो सी फेरर, फुडल्या बजेट ते पयशे आनी हे पयशे टोटली डिफरंट. फुडल्या बजेटान आमी प्रोविजन करता तेंची स्कीम कंटिन्यू करपाची, परमनंट करपाची जालें. NEP 2020 जी आसा पळय न्ही, ह्या वर्साच्यान आमी NEP 2020 लागू करता 100%. कारण पोरच्यान आमी प्रॅक्टीस केल्या. फ्रॉम द एडमिशनां जी आहा पळय न्ही 3 वर्सां कंप्लीट जाल्या, तेकाच प्री प्रायमरी, ओके, प्री प्रायमरी मागीर KG1 KG2 आनी प्रायमरी पळय एडमिशन जे आसा पळय न्ही 3 वर्सां कंप्लीट जाल्या तेका मेळटलें, आनी 6 वर्सां कंप्लीट जाल्या तेका एडमिशन पयलेक मेळटलें. एडमिशना उलयना हांव, आय एम टॉकिंग आर यू गोइंग टू इम्प्लिमेंट द curriculum, state curriculum We are implementing the curriculum from the start 1. When are you going to implement this? June पासून. But your curriculum is not ready. करिक्युलम रेडी जालो, करिक्युलम ऑलरेडी आमच्या SCRT सिलेबस प्रिपेअर केलो, कोण प्रिपेअर केलो SCRT प्रिपेअर केला. SCRT ऑलरेडी हॅज बीन टर्मिनेटेड फ्रॉम जून. कोण प्रिपेअर करतले? SCRT प्रिपेअर केला. तुका सांगता जाल्यार तुका कॉपी धाडून दिता. स्टेट टास्क फोर्स इज बीन ऑलरेडी प्री प्रायमरी आणि प्रायमरीचो सिलेबस रेडी जालो, तुका हांव धाडून दिता सिलेबस. सिलेबस रेडी जालो, पूण एक्झिक्युशन ऑफ फोर्स ऑफ प्री प्रायमरी विल इट हॅपन? प्री प्रायमरी जेंका पयली ट्रेनिंग दिवपाक जाय पळय तेंका ट्रेनिंगूय दिता आनी चालूय करता. बट यू स्टील डोंट हॅव मॅप्ड ऑल द नर्सरी, प्रायव्हेट नर्सरी प्रायव्हेट नर्सरी 1185 प्रायव्हेट नर्सरी प्री प्रायमरी स्कूल गोंयांत रजिस्टर्ड आसा. Why don't you say you cannot do it now, you will do it from 2024-25? Say it no. परत एकदा सांगता आमच्याकडे 1185 जाय जाल्यार तुका तालुका वायज लिस्ट दिता. प्री प्रायमरी जे आमच्याकडे नर्सरीच्या अंडर जे रजिस्टर्ड आहा पळय न्ही तेंच्यांनी आमच्याकडे ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन केलें. इट इज नॉट अबाउट रजिस्टर्ड, इट इज अबाउट प्रायव्हेट नर्सरीज विच यू हॅव नॉट येट मॅप. तुम्ही म्हाका आन्सर दिला आमी तांकां सांगलां. Why are we creating confusion? तुगे SCF रेडी ना, कांयच रेडी ना. तू क्लियर कर न्हू लोकांक. भुरगीं बिश्टी टेन्शनान आहा. पळय हांव तुका परत एकदा सांगता, आमी प्री प्रायमरी नर्सरीज एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन रजिस्टर्ड करपाक लायल्या. सगळ्या जाणांनी रजिस्टर्ड केला. आमी सिलेबस रेडी केलो. उरलो ट्रेनिंग पार्ट जो तेंच्या टिचरींक आनी हांकां ट्रेनिंग दिवपाक जाय पळय न्ही ताची ट्रेनिंग आमी एड्युकेशन डिपार्टमेंट SCRTच्या अंतर्गत सुरवात करतले ब्लॉक वायज. स्पीकर सर, रिगार्डिंग रिवर साल जे आहा पळय न्ही एनवायरमेंट मिनिस्टर रिवर साल ब्लॉकेज हे केला तुवें उलय रिवर सालाचेर मातसो एनवायरमेंट मिनिस्टर 2 मिनटां उलयता. सर रिवर सालाचो इश्यू जो पुतू सांगता हांव ना म्हणना तितू जाल्लो तितू कितें जालें स्पीकर सर 20 MLD प्लांट एक सेक्शन फेल जाल्ले. स्पीकर सर हांव घुसपायता परत आय वॉन्ट स्पेसिफिक आन्सर. स्पीकर हांव उलयता सांगता तितूलो जो ओवरफ्लो पायप आशिल्लो तितूंतल्यान ते टायमार सोडलेले ते 2-3 वरां नंतर तेजे फाटल्यान सोडूंक ना स्पीकर सर. आज पासून तितले वचोना. आज पासून ते सगळे रिपेर जावन जे चालू आसा जे सिवरेज प्लांट जे चालू आसा तो डिझायन प्लांटाचो ओवरफ्लो वाल वाचपाक जाय सगळ्या देशांनी हांवें ताका सांगला स्पीकर सर. पूण आतां आमी तेका वाल बंद केला, सील मारला आनी तेका आमी ऑनलायन मॉनिटरींग सिस्टम घालता वाल्वांक ऑनलायन. तो आतां चालू आसा. स्पीकर सर देर आर 6 points where sewage is being discharged. No, he has to give an answer स्पीकर सर. तो घुसपायता हांव रॉ सिवेज 4 तारखेक डिस्चार्ज जाल्लो तो पॉइंट दाखयना. हांव सीएमा कडेन विचारपाक सोदता 100 कडेन सिवेज डिस्चार्ज जाता 100 कडेन जे जाता
ऑलरेडी कलेक्टराची कमिटी आसा, आमी काम करता, ते आतां जावना स्पीकर सर, ते खूब वर्सां जाली आनी त्यो पायपलायन घातलेल्यो सिवरेजीच्यो सिमेंट पायपलायन 1985, 87 जाल्ल्यो त्यो सगळ्यो चेंज करपाक जाय आनी एकदम जायना स्पीकर सर, कित्याक ताका फ्लो चालू आसतना तो करपाक मेळना, आमकां खूब टायम लागता. ते तोंडान सांगपाक कितें ते इंजिनांतल्यान एक ऑयल काडून फिल्टर घातले म्हणटा तसलें काम तो करता आसलो स्पीकर सर, तशें जायना स्पीकर सर ते. सो म्हजें सांगपाचें कितें वी आर मॉनिटरींग आनी आय कॅन एश्युअर प्लगिंग ऑफ रॉ सिवेज हांव सांगता स्पीकर सर, प्रयत्न केलो तें आयकपाक रेडी ना. बसून घे. किती ट्राय केला हांव म्हज्या पांयार उबो आसा, हांव म्हज्या पांयार उबो आसा, ताका जाय तें सांगता, म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. हांव मानता स कडेन आसा आनी आय कॅन एश्युअर दॅट वी आर वर्किंग ऑन इट आनी जाता तितले बेगीन आमी बंद करता. स्पीकर सर म्हणजे एक 4 पॉइंट आय जस्ट वॉन्ट टू क्लॅरिफाय. लास्ट जालें एक लास्ट पॉइंट मेन वेल सफिशियंट टाइम दिला सो लास्ट जे हांव एक हें कळपाक 2.5 crores आमकां हे हॉनरेबल PWD मिनिस्टरान दिले ते पयर जात्रेक हांवें टॉयलेट मागिल्ले फातोरपीन जात्रेक, ते म्हाका सदां 10 टॉयलेटांक तुवें अडेच लाख मुगेल मायनस केले खंय तितून दिल्यान. सो इवन जात्रे लोकांक टॉयलेटां वचपाकूय पयशे भरपाचे ते अडेच ते एक मातशें. आनी आय जस्ट वॉन्ट टू मेक इट स्पीकर सर हांव मातशें क्लॅरिफाय करता. स्पीकर सर ना सांगता ताका कळपाक जाय. स्पीकर सर हांवें ताका कितें सांगलें, ते शांतादुर्गा कुलकर्णीकान आनी शांतादुर्गा फातोरपेकर तांकां इतलो जागो आसा स्पीकर सर, हांव परमनंट टॉयलेट बांदून जावन सांगता ताका कितें परतून टॉयलेटीत घालपाक जाय स्पीकर सर. हांव करून दिवचो ना सर, हांव पयर सांगता असले पयशे आमी मोडचेच ना स्पीकर सर. सीएमाकूय सांगला प्रिन्सिपल तेणी पब्लीक टॉयलेट परमनंट बांदून दिता म्हणून सांगलें वयल्यान, जर पब्लीक थंयसर खूब मोठ्या प्रमाणात येता आनी तेच्या कडेन जागोय खूब आसा. तूं दोनूय देवस्थान कमिटीक सांग मरे. ना दॅट इज वॉट क्लॅरिफिकेशन आय वॉन्टेड. ते ओडेच समज त्या टॉयलेटाक उलयले आमगे ते ओडेच करोर मेळटाय ते मायनस कोता जाल्यार प्रत्येक देवळा कडेन टॉयलेट बांदता अशें ना, बट तुका लागून थंयसर लोक चड येता, ट्युरिस्ट चड येता म्हणून तेणी सांगलें. नाल्यार ह्या आयकना फुडें प्रत्येक देवूळ येतलें आमकां टॉयलेट बांद म्हणून. मागीर हांवें ट्युरिजम मिनिस्टराकूय ऑफिसां फोन केलो तितूंतल्यान दिवपाक, म्हाका सदां तितूंकय दिना मुळे टॉयलेटां करपाक जाय. स्पीकर सर आनी एक पयलीं जेन्ना हॉनरेबल आमी पयलीं सुदीन बाब PWD मिनिस्टर आसलो तेन्ना एक 20-25 कोटी म्हाका दिसता रस्त्याक आमकां PWD दिताले. आतां ह्या अडेच कोट्यां भितर काबार करपाचे फायल त्यो एप्रूव जातल्यो आमगेल्यो 15 त्यो जातल्यो रे फायली जातल्यो न्हू, तेका लागून डिस्कशन थांबुया. फुडें वचा. आतां हांव आभार प्रदर्शनाच्या प्रस्तावाचो दुरुस्ती वेळे क्रमांक 1, वेळेरे क्रमांक 2, वेळेरे क्रमांक 3, वेळेरे क्रमांक 4 सभागृहाच्या मतदाना खातीर दवरता. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या मार्गदर्शनाच्या प्रस्तावाचे दुरुस्ती वेळेरी क्रमांक 1, वेळेरी क्रमांक 2, वेळेरी क्रमांक 3, वेळेरी क्रमांक 4 नामंजूर जाल्यो. आता हांव राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या आभार प्रदर्शनाचो प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता. जांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या मार्गदर्शनाचो प्रस्ताव मंजूर जालो. सरकारी ठराव. चीफ मिनिस्टर. सर, I beg to move the following resolution that the Greenfield International Airport at Mopa be named as Manohar International Airport, Mopa, Goa. ठराव सभागृह मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा गोवा. ठराव सभागृहा मुखार आसा. पर्रीकार पर्रीकार ना स्पीकर सर जालें. पर्रीकार कित्याक ना, दुसरो मनोहर हा तो हॅपी जातलो आंकोळे कित्याक पर्रीकार कित्याक ना. Speaker, just one small point. Yes. Mr. City Ravi had come to Goa in December 2022, and he said it's a mistake. We want to name it Manohar Parrikar International Airport. Then just in the beginning of January, the Union Cabinet took a decision to name it as Manohar International Airport. If it's within this thing of Union Cabinet, I don't understand how we are taking a resolution here. It's the same one, already name is given, same name is given. Sorry. Unless they want to take it as Manohar Parrikar International Airport. Yes. We are supporting Parrikar. We want Manohar Parrikar. Honorable member has a point. Speaker sir. Decision already taken by center. Why you have to take it again?
स्पीकर सर, हे नाव जे आसा, स्पीकर सर हांव परत एकदा कळपाक जाय म्हणून सांगता, सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्ट्री, केंद्र सरकार हे नाव डिसायड करता. तांच्यांनी हे नाव सजेस्ट केलां. केंद्र सरकारांतल्या मंत्रिमंडळांतूय मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हे नाव डिक्लेअर केलां. हो ठराव जो आसा, हो ठराव आमकांय खबर आसा की आमी पयली रिक्वेस्ट करता आसतना मनोहर पर्रीकर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट नाव दिवचें म्हणून सजेस्ट केल्लें आणि हे आमी मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या नांवान धाडलेलें. त्यांच्यांनी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हे नाव त्यांच्यांनी ऑलमोस्ट डिक्लेअर केल्ल्या. त्या खातीर म्हणजे हांव मुद्दामून हे कशें आसा, कन्फ्युजन करपाचें कांयच ना. आमकां काय कन्फ्युजन ना, आमकां पर्रीकर जाय नाल्यार न्यू गोवा करतो. न्यू गोवा एअरपोर्ट बरो, सगळ्या कडेन न्यू गोवा बरयला न्हय. पर्रीकर घाल नाजाल्यार कर वोटींग कर. वी आर अगेन्स्ट द रिझोल्यूशन. वोटिंग कर डिव्हिजन कर सगळे. आमकां डिव्हिजन जाय. एअरपोर्ट बरो. अरे स्पीकर सर, हे डिव्हिजन जाय. एअरपोर्ट बरो. ठराव सभागृहाच्या मतदानात घालता. डिव्हिजन घाल. मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. डिव्हिजन तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ही हुकुमशाही. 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 सर डिव्हिजन सालाजारागे लेजिस्लेचर सेक्रेटरी डिव्हिजन. ही हुकुमशाही. 19 जानेवारी डिव्हिजन 11:30 मेरेन बेंच स्थगीत करता.